अशेंच आसपाक जाय तेन्नाच. आनी हें आतां हांवें फुडें सरल्या कित्याक कोणाक सगळ्या लोकांकूय कळपाक जाय म्हणून हांव फुडें सरलें. ही बरी गजाल. हय. आनी म्हाका एक सांगा, तुमी हे जे करतले पळय जाल्यार हे काजू तुमी भिजोवन कित्याक दवरल्या अशें ते तिनूय? मोव पडपाक जाय म्हणून ते भिजून ठेवले हांवें. आनी हे काळे पडपाक जायना म्हणून हा, बटाट आसा तो काळो पडपाक जायना म्हणून तो उदकान थेयला. भिजोवन दवरचो पडटा. ही आमच्या खातीर एक टीप आसा पळया. बटाट जर कातरून दवरलो आनी तो काळो पडपाक जायना जाल्यार तो उदकान भिजोवन दवरपाक जाय, जाल्यार तो काळो पडचो ना मागीर. आनी जर बियो तुमकां शिजोवच्या पयलीं त्यो मोव कश्यो जावपाक जाय जाल्यार त्यो बी उदकान भिजोवन दवरपाक जाय. आनी हो फ्लावर हांवें दवरला कित्याक ते भितर कीड आसता न्हय ती उदकान मरता न्हय मागीर. म्हणजे हे थंड उदकान सुद्दां दवरलें जाता. ती मागीर भायर सरता न्हय खंय आसा जाल्यार ती मागीर भायर सरता म्हणून ती उदकान घालून थेयला हांवें ताका. पळय आतां आमकां आनी एक टीप मेळ्ळी, ती म्हणजे फ्लावर जो आसता पळय ताका कीड आसता. ती जर कीड आमकां भायर काडपाक जाय त्या फ्लावरांतली जाल्यार तोय बी फ्लावर भिजून दवरपाक जाय जाल्यार तेजी ती कीड वयता. तुमकां बऱ्योचश्यो खुबश्यो टिप्स खबर आसा, ह्यो तुमकां कोणा कडल्यान मेळ्ळ्यो? त्या आमीच आसा अशें करून म्हणजे एकामेका वांगडा रांदता आसतना एकामेकाचें आयकून उगडास करतात तुमी. तर आतां आमी बिया भाजी कशी करतात हाची सुरवात कशी करतात ती आमी जाणून घेवया. आतां हांव गॅस पेटयता आनी तेजेर कायल दवरता मसालो करपाक. सगळ्यान पयलीं आमी कितें घालतली? सगळ्यान पयलीं हांव सगळो हो गरम मसालो हें आसा न्हय जे मसाले आसा ते भाजून भाजून काडटलें. पयलीं हांव ही पत्री घालता. म्हणजे हे सगळे आतां सुके भाजप. हय सुकें भाजता. भितर हें घालता तेजपत्ती आनी तिखी घालता. तिचो पावडर घातला. गॅस फूल दवरून अशें करप? ना बारीक केलें. बारीक. जालें आतां काडटा भांड्यान. आतां हें घालता धने कोथमिरे घातले. आं सुकी कोथमीर. हय हे बरें भाजून घेवप. हय काळे करपाक जायना. सारकें सेपरेट सारकें भाजून इतलेच भाजून जाय तशें भाजून घेवप. आतां जालें तें. आतां हो खसखस घालता हांव. कितले करता तितले तितले हय ती चून एक बळ्याची घेतल्या न्ही हांवें तितकेंच हें घालता. तितले. समज चड करता जाल्यार एक सुबेज चड घेवपाचें. घालपाचें. हय आनी हो सगळें सेपरेट भाजून काडचो पडटा. हय आनी सुकोत भाजपाक जाय. आं तेल घालपाचें ना फक्त तेल हेका घालपाचें कितें मिरची मिरसांगे घालता. भाजता. मिरची घालता. ही चड घाली ना. आतां ही गरम जाली. मिरसांगो मिरसांगो भाजतना भाजतना. हरशीं शिकोय येतात पूण तुमी भाजले तेन्ना मातूय शिकोय येवंक ना. ना तेल घातल्यार न्हय आं. कांय हें जायना. आनी बेश्टे भाजशीत न्हय ते कणकण येता. तेन्ना हय आतां हांव कांदो घालता. थोडें तेल घालता. परत थोडेशें तेल घालता. भाजतना हो उबो कांदो. उबो कांदो. ताका कितलो वगत भाजप? खरपूस जाता पळय तितको वेळ भाजप. म्हणजे चड काळो करपाचो ना. चडूय काळो ना. नाका. थोडें मीठ उडयता. हे तितकं बेगीन भाजता न्हय. मीठ
घातले काय हां बेगीन मोजान बेगीन भाजता. आणि कांद्याकूय मागीर रूच आणि बरो. रोज येता. तो मस्त हे जाता तांबूस जाता न्ही. तांबूस जायत आयला तो आतां. तो हे जावन येयला न्ही तांबूस जाला पळय. आतां हे चून घालता भितर. हां. एक वाटीभर हां चून घाल. चून घालता. आणि हे बी तशेंच मातशें तामसार जालें की खरपूस भाजले की बरो वास येता पळय तशें घालता. थोडी भाजता आसतना पोनाक लागता. तेका कितें करप म्हणजे आनी ते तेल न्ही घालप मागीर. नाल्ला प्रमाणे आसता. हां नाल तर सुको आसत न्ही तो पोनाक लागना. हां आनी जर तर तो ओलो आसत न्ही हां. नाल तो पोनाक हेका लागता बसता. तशें. हय. आतां भाजत आयल्या ती. चड भाजपाची ना काळी करपाची ना. चड काळे ना जाले काय मागीर मागीर ती टेस्ट वयता. टेस्ट सारको मेळना न्ही मागीर. सारको तितलोच तामुसार कसो जावपाक जावपाक जाय. हय. आता हे सगळे मसाले एकी कडेन करून वाटपाक जाय. हय ना ह्यो सेपरेट भाजतले हांव. हां हे सेपरेट हय आणि आनी ते हे मागीर सेपरेट. मागीर हे सेपरेट अशे सेपरेट घालतना पयलीं मागीर वेगळे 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 वाटून घालप. घेवप. आतां जाली उदक घालता गरम आं. गरम उदक घातले काय मातशें बेगीन जाता. आनी हो कांदो घालतले हांव भितर हां, आतां. हो गरम शिजपाक. उदकान शिजपाक हय. घालता. मातसो हे अश्योच मोठी मोठी फोडी घालप. हय चड बारीक करप ना कांदो. हां, मागीर तुमी हेची पेस्ट करतली. पेस्ट बी कांय ना. असोच आसता. असोच असोच. मागीर तो शिजलो न्ही म्हणी बटाट घालतले हां, हांव. मागीर हे मोठे मोठे सगळे फोडी हय. आसतले. हे बटाट घातले ना हां मागीर हांव हे घालतली फ्लावर. हां फ्लावर. मागीर काजू बियो सो सगळो सगळे टेस्ट टेस्ट भाजयांचो बियांचो येवपाचो आसा तो. सगळे. आणि हे सगळ्या मसाल्यांचो सुद्धा. आतां कांदो शिजला जाल्यार पळयता. आतां शिजलो तो ते बटाट घालता. बटाट हय म्हणजे आता ह्यो भाजयो भितर वयतल्यो. हय आतांची भुरगीं भाजयो बीन खावपाक सोदिना. आतां बिया भाजी म्हटले काय बरी आवडीन भुरगीं खातली. हे आता आपल्याक बटाट. जाय तितले बटाट ही भाजी बीन घालू शकता. घालू शकता. हय. आतां हो फ्लावर घालता हांव. आं आतां शिजला न्ही ते. सो ह्या भाजयांची रूच येतली. रोज येतले. हय कोण भाजी खायना ते सुद्धा आता खातले. भाजी खातले. हय मागीर तूं करून पळय आमची भाजी कशी जाता कशी. हय. आता कितलो वेळ लागता शिजपाक. शिजपाक 20 मिनटां वयता. हां हे 20 मिनटां आतां दवरप. हय. आतां मीठ घालता हांव. तितके बेगीन शिजतले आतां मीठ घातल्या मीठ उपरांत. घातलें हय की बेगीन शिजता. आनी तेका सारकें लागता न्ही फोडी नाल्यार अळणी उरता पळय फोडी. आतां काजू बियो घालता. हांव जर ही रेसिपी करपाक गेल्ले जाल्यार म्हाका दिसता हे काजू बियो जावच्या पयलींच काजू नाच जावपाचे. ते म्हाज्या पोटान आसपाचे. तुमकां चड आवडटा काय कितें. हय म्हाका खूब आवडटा. आतां म्हाका एक सांगा जर 5 मनशां खातीर ही बिया भाजी करपाची आसा जाल्यार तेका अदमास कितल्यो बियो लागता. आतां 5 लोकांक तर बियो घालपाक जाय न्ही ते 200 ग्राम बियो घेवपाक जाय. 200 ग्राम हां. भितर 5 लोकांक 5 लोकांक. जाता. हय. मागीर तितलेच भाजयो भाजी बिजयो घालून सगळे घालून, हय. घालून मागीर ते करप. करपाचे. हां.
आणि नाल्लाचे मागीर 1-2 नाल्ल घालप. म्हणजे म्हणजे 20 चड लोकांक, घालप. चड चड घालप. लोकांक जाय जाल्यार चड चड घालप. घालपाक जाय. हे आतां हांवें थोडेच घेतला न्ही, हां. ते चड करप. आतां 20 मिनटां जाली आसतली, शिजली आसतली भाजी. आतां शिजली आसतली. ते आतां आळ्यान आसा न्ही, हां. ते वांटून घालपाचें आतां. ते आतां वांटप केलां ते आतां भितर भितर घालपाचें. घालप. उदका सकटूच घालपाचें. ते उदक आसा तशेंच. म्हणजे उदकानूय तेजी रूच रूच नाल्यार ते भायर गेले की रूच येवची ना न्ही. येवची ना. आतां सुकें जाय जाल्यार सुकी दवरपाची ती हें मिरसांग सुकी आसतली न्ही, हय. ती तशी घालप मागीर. आतां हें वांटून हाडला वांटून. ते आतां आमी ते आतां घालपाचें. भितर घालपाचें. आतां हें म्हाजें शिजलां न्ही, आतां हें वांटून जालां न्ही, तें वांटून घालता आतां. अशें भरभरीतूच वांटप. बरबरीत ना, चड हें ना मोटें. हें पळय अशें बारीक जावंक मातशें जाय. बारीक. बारीक जावपाक जाय. उदक आसा त्या खातीर ते आनी पातळ. पातळ जालें. आनी ती चड सुक्की करपाची ना, म्हणजे पावा बरोबर खावपाक जाय न्ही. आतां हांवें सुको वांटलेलो न्ही मसालो, तो आतां भितर घालता. वो तुमी घरात तयार केला? हय, आतां भाजलेलो न्ही, हां. तेजी पॅकेट पावडर. बरो वेगवेगळ्या मसाल्यांचो, भाजयांचो, बियांचो बरो वास येता. आतां मीठ घालता. मीठ घालपाक जाय आतां चवी पुरतें. उदक घातलेलें न्ही. हय. ते हांवें हिंग घेतला न्ही. हाका हिंग लागता. तो हिंग घालता आतां इल्लो. थोडोसो हिंग घालप. आनी तेका सारकें हें लागून बरें येता टेस्ट मागीर तेका. हिंगाक लागून. आं. आतां तेका उकळी आयली. तर आता आमी घेवया एक ल्हानसो विसव. गोंयांतल्यो ताज्यो आनी म्हत्वाच्यो खबरो गोमंतक टीव्हीच्या फर्स्ट बुलेटिनात दर दिसा सकाळी 8 वरांचेर लायव्ह. गोंयच्या मुखेल शारांच्यो खबरो पळया 10 AM बुलेटिनात दर दिसा सकाळी 10 वरांचेर गोमंतक टीव्हीचेर लायव्ह. दनपार मेरेनच्या मुखेल खबरांचो नियाळ घेयात लंच टायम न्यूजात दर दिसा दनपारच्या 1 वराचेर गोमंतक टीव्हीचेर लायव्ह. दनपारच्या 3 पळयात गोमंतक टीव्हीचे खाशेले खबरां बुलेटिन 3 PM बुलेटिन लायव्ह. नव्यो खबरो नवो विचार पळयात गोमंतक टीव्ही गोंयचे गोंयचे प्रजा. आवाज. विसवा उपरांत तुमकां सगळ्यांक परत एक फावट येवकार. हें आतां तुमी खावन पळयात आं, बिया भाजी कशी जाल्या पळय ती. तर आतां हांव ही बिया भाजी खावन पळयता आनी तुमकां सांगता की कशी जाल्या ती. ही बिया भाजी एकदम रुचीक जाल्या सारकी. बियो आसा त्यो बऱ्यो मोव कश्यो जाल्या पूण सारक्यो रुचीक लागता. भाजयेची सुद्धा बरी रूच आयल्या सारकी भाजयेक ह्या. आनी मसाले सुद्धा जे वापरल्यात पळय तेची सुद्धा चव मेळटा सारकी. एकदम रुचीक जाल्या ही बिया भाजी. तुमी एकदा करून ट्राय करून पळयात ही. तुमकां कॅमेरा मुखार रांदून कशें दिसलें? म्हाका एकदम बरें दिसलें. हांवें चिंतूंकच नासलें हांव अशी हेचेर पावतली म्हणून अशें जेवण शिकोवपाक. आनी म्हाका खूब उमेद आसली अशीच शिकयतली लोकांक अशें म्हणून. सगळ्या लोकांक दाखोवपा खातीर म्हाका इच्छा आसली. म्हणल्यार म्हाजी जाली इच्छा पूर्ण अशी शिकोवपाची. हांव गोमंतक टीव्हीचे आभार मानता. तुम्ही बी आमकां हो वेळ दिवन आमकां हे पदार्थ शिकयले बद्दल हांव बी तुमकां चडांत चड देव बरें करूं अशें म्हणटा.
बिया भाजी करपाक आमकां लागता फ्लावर, बटाट, खसखस, हळद, कोथमिऱ्यो, मीठ, काजू बियो, तांबडी मिरसांग, गरम मसालो, कांदो, तेल, हींग, हळद कूट, जायफळ, तिखी पानां, सोय आनी उदक. बिया भाजी करपाक सगळ्यात पयलीं गरम मसालो बरो भाजून घेवपाचो. कायलीन तेल घालून उबो चिरलेलो कांदो तांबडो जायसर भाजपाचो. कांदो भाजतना ताजेर इल्लें मीठ घालपाचें. मीठ घातल्यार कांदो बेगीन शिजता. कांदो तामसो जालो की सोय घालपाची. सोय बरी भाजली की ताजेर वांटण करपाचें. गरम उदकांत फ्लावर, कांदो, बटाट, भिजलेल्यो काजू बियो, मीठ घालून उकडून घेवपाचें. ह्या उकडलेल्या भाजयांनी वांटण घालपाचें. गरम मसाल्याचो पिठो घालपाचो. रुचीक इल्लो हींग घालपाचो. बरो खतखतो काडपाचो. चमचमीत बिया भाजी तयार. फुडल्या भागान आमी तुमच्या खातीर अशेच एक नवो पदार्थ घेवन येतली. तोपर्यंत पळयत रावात गोमंतक टीव्ही. बाय बाय. नमस्कार. कला आविष्कार कार्यक्रमात हांव सगळ्यांक स्वागत करता. म्हजें नांव प्रेमा कुमारी. हांव क्रोशाचें काम करता आनी विणपाचें आनी भुरग्यांचे बेबी ड्रेस सगळें करता. 40 वर्सां जाले म्हाका. म्हज्या घरांतले सगळे लोक हेच काम करता आनी एक्झिबिशन बीन करता हांव आनी भायर सुद्दां वयता आनी क्लास बीन दिता. बॉम्बे नेफ्टी कॉलेज आनी फॅशन डिझायनर भुरग्यांक सुद्दां हांव क्लास दिता. ते भुरगे हांगा येता, हांव थिंगा वयता आनी विणपाचें आनी भुरग्यांचे बेबी ड्रेस सगळें करता. 40 वर्सां जाले म्हाका. म्हज्या घरांतले सगळे लोक हेच काम करता आनी एक्झिबिशन बीन करता हांव आनी भायर सुद्दां वयता आनी क्लास बीन दिता. बॉम्बे नेफ्टी कॉलेज आनी फॅशन डिझायनर भुरग्यांक सुद्दां हांव क्लास दिता. ते भुरगे हांगा येता, हांव थिंगा वयता आनी तीनदां थिंगा वयता हांव आनी भुरगे सुद्दां हांगा येवन शिकता. आनी हांव खूब म्हणल्यार खूब हे काम करून खूब पयशे कमवले मी. म्हाज्या चेड्याक सुद्दां MBA केला. म्हाजे मिस्टर आहा सेंट्रल गव्हर्मेंट सर्वीस आनी हांवें हे काम करून सुद्दां म्हाज्या चेड्याक MBA केला कोल्हापुरात आनी फ्लॅट बीन घेतला आनी कितें कितें करूंक जाता. बायलां घरा बसून कितें करूंक जाता. खूब काम आसा आनी बायलांक सगळे फुडें येवन सगळें काम शिकून सुद्दां करूंक जाता. जाय तरी हांव क्लास सुद्दां दिता. बायलांक शिकोवपाचें जाल्यार शिकयता. तुमी फुडें येवन सगळें काम करपाचें म्हणून म्हजी इच्छा आहे. हे पळय हांवें स्कर्ट केला, ल्हान भुरग्यांचे स्कर्ट केला आनी पयलीं रावंड करपाचे, मागीर इनर घालून शिवपाचे कट. आनी हे पळय टॉप, भुरग्यांचे टॉप जिन्स वर अशें घालूंक जाता. आनी हे एक आहा फ्रॉक. हे पळय अशें हे सुद्दां रावंड करपाचे, हे रावंड करपाचे आनी अशें जॉयंट करपाचे, शिवपाचे हेजे. आनी हे आहा पोंचू, अशें घालपाचे पोंचू. आतां डिमांड हांकां खूब आसा. आनी भुरग्याचे इस्त्री आनी मोबायल पोंच आनी तोरण दाराचे, लेस. हे पळय अशें कपड्यांचे वर क्रोशिया करपाचे. बेबी डॉल हे ड्रेस आहा 1 म्हयनो लागता करपाक आनी हेजे 1500-1800 बसून वयता. टुरिस्ट खूब लायक करता आनी हे 2 राउंड्स करपाचे आनी जॉयंट करपाचे हेजे. आज तुमकां कानातले हे करपाक शिकयता. हांव क्रोशिया करून शिकयता. हे खूब लोकांक खूब आवड आसा आनी खूब लोकांनी इंट्रस्ट दाखयता हे घालपाक. क्रोशिया म्हणल्यार हँडमेड न्हू अशें म्हणून इंट्रस्ट दाखयता. आज तुमकां दाखयता. हे आमकां क्रोशिया इयर रिंग्स करपाक सूत हे लागता रेड हार्टाचे आनी रिंग्स लागता आनी सुई. हितून आमी क्रोशिया करपाचे. भितरल्यान स्टार्टींग हांगासान करपाचें. अशें हातीन घेवपाचें सूत, मागीर रिंग घेवपाचें, हांगासान स्टार्ट करपाचें.
अशें भितरल्यान घेवपाचें. हे पळय सुरी असं भितर जावन सूत घेवन आनी क्रोशे करप. सिंगल क्रोशे, ताका सिंगल क्रोशे म्हणटा. हे पळय जाले आमचे. आता फिनिश करता. आनी एक गाठ मारपाचें. खंयचे कलरूय मॅचिंग करपाक जाता तुमच्या ड्रेसीचेर. खंयचे तुमकां जाय ते कलर कोंकणाय करपाक येता आनी इवन गाल्यांतले करपाक येता. आजच्या भागान हांवें तुमकां कानातले दाखयलें आनी फुडल्या भागान सुद्दां आनी कितें कितें दाखोवंक शकता. आनी खूब लोक आसा असले करून दाखयतले तुमकां. आनी हे संदी दिले आमकां म्हणून तुमकां देव बरें करूं म्हणटा. गोंयच्यो 25 महत्वाच्यो खबरो फकत अर्दवरा भितर. पळया टॉप 25 लायव्ह. कितें घडटा गोंयच्या आणि देशाच्या राजकारणात पळयात इनसाइड पॉलिटिक्स. दिसभराच्यो सगळ्यो महत्वाच्यो खबरो पळयात खासा बुलेटिनात गोमंतक टुडे लायव्ह. गोंयच्या गांवांनी कितें चल्लां पळयात आवाज गोंयचो. गोमंतक टीव्ही प्रायम टाइम लाईव्ह सांजेच्या 6 वरां सावन रातच्या 10 वरां मेरेन पळयात गोमंतक टीव्ही गोंयचो आवाज. गोंयांतल्यो ताज्यो आनी महत्वाच्यो खबरो गोमंतक टीव्हीच्या फर्स्ट बुलेटिनात दर दिसा सकाळी 8 वरांचेर लायव्ह. गोंयच्या मुखेल शारांच्यो खबरो पळया 10 AM बुलेटिनात दर दिसा सकाळी 10 वरांचेर गोमंतक टीव्हीचेर लायव्ह. दनपार मेरेनच्या मुखेल खबरांचो नियाळ घेयात लंच टाइम न्यूजात दर दिसा दनपारच्या 1 वराचेर गोमंतक टीव्हीचेर लायव्ह. दनपारच्या 3 पळयात गोमंतक टीव्हीचे खाशेले खबरां बुलेटिन 3 PM बुलेटिन लायव्ह. नव्यो खबऱ्यो नवो विचार पळयात गोमंतक टीव्ही गोंयचो आवाज. ह्या दर्याक पळयतकीर म्हज्या मनांत खुबशे तरंग उठटात, खुबशी ल्हारां उसळटात. ह्या दर्याच्या पोटांत लिपलां कितें? ह्या दर्यान कितली गुपितां आपल्या पोटांत लिपयल्यात. गोमंतक टीव्ही आमी बातम्यो खोलायेन सोदतात. आमी खोलायेन वचून बातम्यांचो सोद घेतात.
आम्ही बातम्यांची फाटपुरवण करतात. आम्ही तुमचे खातीर लढतात. आम्ही तुमच्या फाटल्यान उभे रावतात. गोमंतक टीव्ही, गोयच्या प्रजेचो आवाज. आकाशाय तारकालिंगम पाताले पटुकेश्वरी अमृत्युलोके महाकालम सर्वलिंगम नमोस्तुते. अशैली श्रृंगी सिर जटा झोली भगवा कानन कुंडल भस्म लसे शिव गोरक्ष आदेश आदेश. शोक मनाया जाता है। अब मुक्ति धाम है मरने वाला, अब
अवश्य मुक्ति पाता है। यहाँ किसी के मरने का न शोक मनाया जाता है। मुक्ति धाम है, मरने वाला अवश्य मुक्ति पाता है। मुक्ति मंत्र ललकार बमा के बोले हिंद निवासी। मुक्ति मंत्र ललकार बना के बोले हिंद निवासी। बम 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 ABCD सुना ना। A for achari paneer, B for butter paneer, C for chili paneer, K for kadai paneer, M for matar paneer, P for potato paneer. देखा, this is not normal.
बेटा बीफ और पोटैटो पनीर नहीं होता, पालक पनीर होता है। अब पूछिए इसे। सुहाना मसाले बनाए पनीर मजेदार। सुहाना, मजा आ गया। ये तो फंटास्टिक है। उस चर्चा में शरीक होकर के मैं आदरणीय राष्ट्रपति जी का आदरपूर्वक धन्यवाद करता हूं। आदरणीय राष्ट्रपति जी का अभिनंदन करता हूं। आदरणीय राष्ट्रपति जी दोनों सदनों को संबोधित करते हुए उन्होंने विकसित भारत का एक खाका और विकसित भारत के संकल्प के लिए एक रोड मैप को प्रस्तुत किया है। देश के लिए उनका ये जो कंट्रीब्यूशन है, जो मार्गदर्शन है, उसके लिए नथिंग विल गो रिकॉर्ड। ऑनरेबल मेंबर्स, ऑनरेबल मेंबर्स, ऑनरेबल मेंबर्स, टेक योर सीट। ऑनरेबल मेंबर्स, ऑनरेबल मेंबर्स, ऑनरेबल मेंबर्स, टेक योर सीट। I call upon honorable members to observe decorum and take your seats. Honorable members, honorable members, take your seats. I will be called upon to name you. I will be called upon to name you. Take your seats. Take your seats. Honorable Prime Honorable Prime Minister. Nothing will go on record except the Honorable Prime Minister's address. आदरणीय सभापति जी, मैं उन सभी सदस्यों का भी आभार व्यक्त करता हूं जिन्होंने इस चर्चा में भाग लिया, अपनी कल्पना के अनुसार चर्चा को विस्तार देने का प्रयास भी किया और इसलिए मैं सदन में हिस्सा लेने और चर्चा में हिस्सा लेने वाले सभी आदरणीय सदस्यों का धन्यवाद करता हूं। आदरणीय सभापति जी, ये सदन राज्यों का सदन है। बीते दशकों में अनेक बुद्धिजीवियों ने इस सदन से देश को दिशा दी है, देश का मार्गदर्शन किया है। इस सदन में अनेक साथी ऐसे हैं जो अपने व्यक्तिगत जीवन में भी बहुत कुछ सिद्धियां प्राप्त की हुई हैं, अपने व्यक्तिगत जीवन में बहुत बड़े काम भी किए हुए हैं और इसलिए इस सदन में जो भी बात होती है उस बात को देश बहुत गंभीरता से सुनता है और देश उसे बहुत गंभीरता
सदस्यों को मैं यही कहूंगा, कीचड़ उसके पास था, कीचड़ उसके पास था, मेरे पास गुलाल। कीचड़ उसके पास था, मेरे पास गुलाल। जो भी जिसके पास था उसने दिया उछाल। और अच्छाई है, जितना कीचड़ उछालोगे कमल उतना ही ज्यादा खिलेगा। और इसलिए कमल खिलाने में आपका प्रत्यक्ष परोक्ष जो भी योगदान है, इसके लिए मैं उनका भी आभार व्यक्त करता हूं। आदरणीय सभापति जी, कल विपक्ष के हमारे वरिष्ठ साथी आदरणीय खड़गे जी ने कहा कि हमने 60 साल में मजबूत बुनियाद बना रहे, ऐसा कल आपने कहा। और उनकी शिकायत थी कि बुनियाद तो हमने बनाई और क्रेडिट मोदी ले रहा है। लेकिन आदरणीय सभापति जी, 2014 में आकर के जब मैंने बारीकी से चीजों को बड़ी गहराई से देखने का प्रयास किया, फर्स्ट हैंड इंफॉर्मेशन लेने का प्रयास किया, तो मुझे नजर आया कि 60 साल कांग्रेस के परिवार ने, हो सकता है उनका इरादा मजबूत नींव बनाने का हो, मैं उस पर कोई टिप्पणी करना नहीं चाहता। लेकिन 2014 के बाद आकर के मैंने देखा कि उन्होंने गड्ढे ही गड्ढे कर दिए थे। उनका इरादा नींव का होगा। 2014 के बाद आकर के मैंने देखा कि उन्होंने गड्ढे ही गड्ढे कर दिए थे। उनका इरादा नींव का होगा, लेकिन उन्होंने गड्ढे ही गड्ढे कर दिए। और आदरणीय सभापति जी, जब वो गड्ढे खोद रहे थे, 6-6 दशक बर्बाद कर दिए थे, उस समय दुनिया के छोटे छोटे देश भी सफलता के शिखरों को छू रहे थे, आगे बढ़ रहे थे। आदरणीय सभापति जी, उनका तो वो साल इतना अच्छा माहौल था कि पंचायत से लेकर के पार्लियामेंट तक उन्हीं की दुनिया चलती थी। इतना देश भी अनेक आशा अपेक्षाओं के साथ आंख बंद करके उनका समर्थन करता था। लेकिन उन्होंने इस प्रकार की कार्यशैली विकसित की, इस प्रकार का कल्चर विकसित किया कि जिसके कारण वे एक भी चुनौती का परमानेंट सॉल्यूशन करने का न कभी सोचा, न कभी उनको सूझा, न कभी उन्होंने प्रयास किया। वे बहुत हो हल्ला हो जाता था तो चीजों को छू लेते थे, टोकनिज्म कर लेते थे और फिर आगे चले जाते थे।
समस्याओं का समाधान करना ये उनका दायित्व था। देश की जनता समस्याओं से जूझ रही थी। देश की जनता देख रही थी कि समस्या का समाधान कितना बड़ा लाभ कर सकता है, लेकिन उनकी प्रायोरिटीज अलग थी, उनके इरादे अलग थे और उसके कारण किसी भी बात का परमानेंट सॉल्यूशन का प्रयास नहीं किया। आदरणीय सभापति जी, हमारी सरकार की पहचान जो बनी है वो हमारे पुरुषार्थ के कारण बनी है। एक के बाद उठाए गए कदमों के कारण बनी हुई और आज हम परमानेंट सॉल्यूशन की दिशा में आगे बढ़ते रहे हैं। हम एक एक विषय को छू करके भागने वाले लोग नहीं, लेकिन देश की मूलभूत आवश्यकताओं को परमानेंट सॉल्यूशन पर बल देते हुए हम आगे बढ़ रहे हैं। आदरणीय सभापति जी, अगर मैं पानी का ही उदाहरण लूं तो वो जमाना था कि किसी गांव में एक हैंडपंप लगा दिया तो हफ्ते भर उसका उत्सव मनाया जाता था और उस टोकनिज्म से पानी का काम किया करके गाड़ी चलाई जाती थी। कल यहाँ गुजरात का जिक्र कर रहे थे, आप हैरान होंगे, सबसे ज्यादा सीटों से जीतने का उनका जो गौरव था, वैसे एक मुख्यमंत्री एक शहर में पानी की टंकी का उद्घाटन करने गए थे और वो फ्रंट पेज पर हेडलाइन न्यूज था। यानी समस्याओं का टोकनिज्म क्या होता है, कैसे टाला जाता है, ये कल्चर देश ने देखा है। हमने भी पानी की समस्या को सुलझाने के लिए रास्ते अपनाए। हमने जल संरक्षण, जल सिंचन हर पहलू पर ध्यान दिया। हमने कैच द रेन अभियान से जनता को जोड़ा। इतना ही नहीं, आजादी के पहले से अब तक हम सरकार में आने तब तक सिर्फ 3 करोड़ घरों तक नल से जल मिलता था। आदरणीय सभापति जी, पिछले 3-4 साल में आज 11 करोड़ घरों को नल से जल मिल रहा है। भारत पानी की समस्या जो हर परिवार की समस्या होती है, जीवन में उसके बिना चल नहीं सकता और भविष्य के संभावनाओं को भी देखते हुए हमने उसके समाधान के रास्ते चुने। आदरणीय सभापति जी, मैं एक और विषय पर भी जाना चाहता हूं। एम्पावरमेंट ऑफ कॉमन पीपल। बैंकों का राष्ट्रीयकरण हुआ था, इस बात से हुआ था कि गरीबों को बैंकों का अधिकार मिले, ऐसी बहानेबाजी की गई थी। लेकिन इस बैंक देश के आधे से अधिक लोग बैंक से दरवाजे तक नहीं पहुंच पाए। हमने परमानेंट सॉल्यूशन निकाला और जनधन अकाउंट का अभियान चलाया, बैंकों को मोटिवेट किया, ऑन बोर्ड लिया। पिछले 9 साल में ही 48 करोड़ जनधन बैंक खाते खोले गए। इसमें 32 करोड़ बैंक खाते ग्रामीण और कस्बों में हुए हैं, यानी देश के गांव तक
प्रगति की मिसाल को ले जाने का प्रयास हुआ। कल खड़गे जी शिकायत कर रहे थे कि मोदी जी बार बार मेरे चुनावी क्षेत्र में आते हैं। वो कह रहे थे मोदी जी कलबुर्गी आ जाते हैं। मैं जरा खड़गे जी को कहना चाहता हूं, मैं आता हूं उसकी शिकायत करने से पहले ये भी तो देखो कि कर्नाटका में 1,70,00,000 जनधन बैंक अकाउंट खुले हैं। इतना ही नहीं, उन्हीं के इलाके में कलबुर्गी में 8 लाख से ज्यादा जनधन खाते खुले हैं। अब सभापति जी बताइए, इतने बैंक के खाते खुल जाए, इतना एम्पावरमेंट हो जाए, लोग इतने जागरूक हो जाए और किसी का इतने सालों के बाद खाता बंद हो जाए तो उनकी पीड़ा मैं समझ सकता हूं। और बार बार उनका दर्द झलकता है और मैं तो हैरान हूं। कभी कभी यहां तक कह देते हैं एक दलित को हरा दिया। अरे भाई, उसी इलाके की जनता जनार्दन है, उसने दूसरे दलित को जीता दिया। अब आपको जनता नकार दे रही है, आपको हटा रही है, आपका खाता बंद कर रही है और आप रोना यहां रो रहे हो। आदरणीय सभापति जी, जनधन, आधार, मोबाइल, ये जो त्रिशक्ति है और उसने सीधा डायरेक्ट बेनिफिट ट्रांसफर, उस योजना के तहत पिछले कुछ वर्षों में 27 लाख करोड़ रुपया इस देश के नागरिकों के बैंक खातों में ट्रांसफर किया, हितधारकों के खातों में ट्रांसफर किया है। और मुझे खुशी है कि डायरेक्ट बेनिफिट ट्रांसफर, ये टेक्नोलॉजी का उपयोग करने के कारण इस देश के 2 लाख करोड़ रुपए से ज्यादा पैसे जो किसी इकोसिस्टम के गलत हाथों में जाता था, वो बच गया है। देश की बहुत बड़ी सेवा की है। और मैं जानता हूं, जिस इकोसिस्टम के सागरिकों को, चेले चपाटों को जो 2 लाख करोड़ की ऐसी फायदे मिलते रहते थे, उनका चिल्लाना भी बहुत स्वाभाविक है। आदरणीय सभापति जी, हमारे देश में पहले परियोजनाएं अटकाना, लटकाना, भटकाना, ये उनकी कार्य संस्कृति का हिस्सा बन गया था। यही उनका कार्य करने का तरीका बन गया था। ईमानदार टैक्स पेयर की गाढ़ी कमाई, उसका नुकसान होता था। हमने टेक्नोलॉजी का प्लेटफॉर्म तैयार किया, पीएम गति शक्ति मास्टर प्लान लेकर के आए और 1600 लेयर में डेटा के माध्यम से इंफ्रास्ट्रक्चर को, प्रोजेक्ट्स को गति देने का काम हो रहा है। जो योजनाएं बनाने में महीनों लग जाते थे, वो आज सप्ताहों के भीतर भीतर उसको आगे बढ़ा दिया जाता है, क्योंकि
आधुनिक भारत के निर्माण के लिए इंफ्रास्ट्रक्चर का महत्व हम भली भांति समझते हैं, स्केल का भी महत्व समझते हैं, स्पीड का भी महत्व समझते हैं और टेक्नोलॉजी के माध्यम से परमानेंट सॉल्यूशन और परमानेंट एस्पिरेशन का एड्रेस करने का प्रयास आदरणीय सभापति जी हम कर रहे हैं। आदरणीय सभापति जी, कोई भी जब सरकार में आता है तो देश के लिए कुछ करने के वादे करके आता है, जनता का कुछ भला करने के वादे करके आता है, लेकिन सिर्फ भावनाएं व्यक्त करने से बात बनती नहीं है। आप कह दें कि हम ऐसा चाहते हैं, हम ऐसा चाहते हैं, जैसे कभी कहा जाता था गरीबी हटाओ, 4-4 दशक हो गए, हुआ कुछ नहीं। इसलिए विकास की गति क्या है, विकास की नीयत क्या है, विकास की दिशा क्या है, विकास का प्रयास क्या है, परिणाम क्या है, ये बहुत मायने रखता है। सिर्फ आप कहते रहे कि हम भी कुछ करते थे, इतने से बात बनती नहीं है। आदरणीय सभापति जी, जबकि हम जनता को उनकी प्राथमिकताओं के आधार पर, उनकी आवश्यकताओं, और जब जनता की इतनी बड़ी आवश्यकताओं के लिए मेहनत करते हैं तो हम पर दबाव भी बढ़ता है, हमें मेहनत भी ज्यादा करनी पड़ती है, हमें परिश्रम भी ज्यादा करना पड़ता है। लेकिन हमने, जैसे महात्मा गांधी जी कहते थे, श्रेय और प्रेय, हमने श्रेय का रास्ता चुना है, प्रिय लग जाए आराम कर लें, वो रास्ता हमने नहीं चुना है। मेहनत करनी पड़ेगी तो करेंगे, दिन रात खपाना पड़ेगा तो खपाएंगे, लेकिन जनता जनार्दन के एस्पिरेशन को चोट नहीं पहुंचने देंगे और उसके एस्पिरेशन सिद्धियों में परिवर्तित हो जाए और देश विकास की यात्रा को पार करे, इसके लिए हम काम करते रहेंगे। इन सपनों को लेकर के चलने वाले हम लोग हैं और हमने वो करके दिखाया। आदरणीय सभापति जी, अब आप देखिए, देश आजाद हुआ तब से 2014 तक 14 करोड़ एलपीजी कनेक्शन थे और लोगों की मांग भी थी। लोग सांसदों के पास जाते थे कि हमें एलपीजी कनेक्शन मिल जाए, और उस समय 14 करोड़ घरों में था, डिमांड भी कम थी, प्रेशर भी कम था, आपको गैस लाने के लिए खर्चा भी नहीं करना पड़ता था, आपको गैस पहुंचाने के लिए व्यवस्था, आप भी मजे में, चलती थी गाड़ी, काम होता नहीं था, लोग इंतजार करते रहते थे। लेकिन हमने सामने से होकर के तय किया कि हर घर को एलपीजी कनेक्शन देंगे। हमें मालूम था कि हम कर रहे हैं, हमें मेहनत करनी पड़ेगी, हमें मालूम था हमें धन खर्च करना पड़ेगा, हमें मालूम था हमें दुनिया भर से गैस लाना पड़ेगा। ये सब दबाव की संभावना जानने के बावजूद भी हमारी प्राथमिकता मेरे देश का नागरिक था, हमारी प्राथमिकता हमारे देश के सामान्य लोग थे, और इसलिए हमने 32 करोड़ से ज्यादा परिवारों के पास गैस कनेक्शन पहुंचाए। नया इंफ्रास्ट्रक्चर खड़ा करना पड़ा, धन खर्चना पड़ा। आदरणीय सभापति जी, इस एक उदाहरण से आप समझ सकते हैं कि हमें कितनी मेहनत करनी पड़ी होगी, लेकिन हमने आनंद के साथ, संतोष के साथ, गर्व के साथ इस मेहनत को किया, और मुझे खुशी है कि सामान्य मानवी को उसका संतोष मिला। इससे बड़ा एक सरकार के लिए संतोष क्या हो सकता है।
आदरणीय सभापति जी, आजादी के अनेक दशकों के बाद भी इस देश में 18,000 से ज्यादा गांव ऐसे थे जहां बिजली नहीं पहुंची थी, और ये गांव अधिकतर हमारे आदिवासी बस्ती के गांव थे, हमारे पहाड़ों पर जिंदगी गुजारने वालों के लोगों के गांव थे, जनजातीय से गांव थे, नॉर्थ ईस्ट के गांव थे। लेकिन ये उनके चुनाव के हिसाब किताब में बैठता नहीं था, इसलिए इनकी प्रायोरिटी नहीं था। हम जानते थे ये कठिन काम इन्होंने छोड़ दिए हैं। हमने कहा हम तो मक्खन पे लकीर करने वाले नहीं, पत्थर पे लकीर करने वाले लोग हैं। हम इस चुनौती को भी उठाएंगे, हम इस चुनौती को भी उठाएंगे। और हमने हर गांव में बिजली पहुंचाने का संकल्प उठाया। समय सीमा में 18,000 गांवों में बिजली पहुंचाई, और उस चुनौतीपूर्ण काम करने के पीछे गांवों में एक नई जिंदगी की अनुभूति हुई। उनका विकास तो हुआ, लेकिन सबसे बड़ी बात हुई देश की व्यवस्था पर उनका विश्वास बढ़ा, और विश्वास बहुत बड़ी ताकत होती है। जब देश के नागरिकों का विश्वास बनता है, तब वो लाखों करोड़ों गुना एक सामर्थ्य में परिवर्तित हो जाता है। वो विश्वास हमने जीता है, और हमने मेहनत की, हमें मेहनत पड़ी, लेकिन मुझे खुशी है कि उन दूर दराज के गांवों को आजादी के इतने सालों के बाद नई आशा की किरण दिखाई दी, संतोष का भाव प्रकट हुआ, और वो आशीर्वाद आज हमें मिल रहे हैं। आदरणीय सभापति जी, पहले की सरकारों में कुछ घंटे बिजली आती थी, कहने को तो लगता था बिजली आ गई, गांव के बीच में खंभा डाल दिया तो हर साल उसकी संवत्सरी मनाते थे, फलानी तारीख को खंभा डाला गया था, बिजली तो आती नहीं थी। आज बिजली पहुंची इतना ही नहीं, औसत हमारे देश में 22 घंटे बिजली देने के प्रयास में हम सफल हुए। हमें इस काम के लिए नई ट्रांसमिशन लाइनें लगानी पड़ी, हमें नए ऊर्जा उत्पादन के लिए काम करना पड़ा, हमने सौर ऊर्जा की ओर जाना पड़ा, हमें रिन्यूएबल एनर्जी का नए क्षेत्र खोजने पड़े। हमने लोगों को उनके भाग्य पर नहीं छोड़ दिया, राजनीतिक फायदे घाटे की बात नहीं सोची। हमने देश का आने वाली कल उज्जवल बनाने का रास्ता चुना। हमने खुद के लिए दबाव बढ़ाया, लोगों की मांग बढ़ने लगी, दबाव बढ़ने लगा। हमने मेहनत वाला रास्ता चुना, और इसके नतीजे आज देश देख रहा है। देश ऊर्जा के क्षेत्र में प्रगति की ऊंचाइयों को प्राप्त कर रहा है। आदरणीय सभापति जी, हमने आजादी के अमृत काल में एक बहुत बड़ा हिम्मत भरा कदम उठाया। मैं जानता हूं ये आसान नहीं है, हमें बहुत मेहनत करनी पड़ेगी, और वो रास्ता हमने चुना है सैचुरेशन का। हर योजना के जो लाभार्थी हैं 100% लाभ कैसे पहुंचे, 100% लाभार्थियों को लाभ पहुंचे, बिना रोक टोक के लाभ पहुंचे। और मैं कहता हूं, अगर सच्चा पंथ निरपेक्षता है तो यही है, सच्चा सेक्युलरिज्म है तो यही है। और सरकार उस राह पर बड़ी ईमानदारी के साथ चल पड़ी है। अमृत काल में हमने सैचुरेशन का संकल्प लिया है। 100% लाभार्थियों तक पहुंचने का भाजपा एनडीए सरकार का ये संकल्प है।
आदरणीय सभापति जी, ये 100% वाली बात, ये सैचुरेशन वाली बात, देश की अनेक समस्याओं का समाधान तो है ही। उस नागरिक की समस्याओं का समाधान इतना ही नहीं है, देश की समस्याओं का समाधान है। एक ऐसी नई कार्य संस्कृति को लेकर के हम आ रहे हैं जो देश में मेरा तेरा अपना पराया उन सारे भेदों को मिटाने वाला रास्ता है, सैचुरेशन वाला हम लेकर के आए। सैचुरेशन तक पहुंचने का मतलब होता है भेदभाव की सारी गुंजाइशें खत्म करना। जब डिस्क्रिमिनेशन रहता है तब करप्शन को भी संभावना मिलती है। कोई कहेगा मुझे जल्दी दो, तो कहता है इतना दोगे तो दूंगा, लेकिन 100% जाना है तो उसको विश्वास होता है, भले इस महीने मुझे नहीं पहुंचा, 3 महीने के बाद पहुंचेगा, लेकिन पहुंचेगा, विश्वास बढ़ता है। ये तुष्टीकरण की आशंकाओं को समाप्त कर देता है। फलानी जाति को मिलेगा, फलाने परिवार को मिलेगा, फलाने गांव को मिलेगा, फलानी बिरादरी को मिलेगा, फलाने पंथ संप्रदाय वालों को मिलेगा, ये सारी तुष्टीकरण की आशंकाओं को खत्म कर देता है। स्वार्थ के आधार पर लाभ पहुंचाने की प्रवृत्ति को पूरी तरह खत्म कर देता है और समाज के आखिरी व्यक्ति को, जो आखिरी पंक्ति में खड़ा हुआ व्यक्ति है, और महात्मा गांधी जिसकी हमेशा वकालत करते थे, उसके अधिकारों की रक्षा इसके अंदर समाहित होती है और हम उसको सुनिश्चित करते हैं। और सबका साथ सबका विकास, ये मतलब यही है कि 100% उनके हकों को पहुंचाना। जब सरकार की मशीनरी का लक्ष्य हर पात्र व्यक्ति तक पहुंचने का हो तो भेदभाव पक्षपात टिक ही नहीं सकता। इसलिए हमारा ये 100% सेवा अभियान सोशल जस्टिस, सामाजिक न्याय, इसका बहुत बड़ा सशक्त माध्यम है। यही सामाजिक न्याय की असली गारंटी है। यही सच्ची पंथ निरपेक्षता है, यही सच्चा सेकुलरिज्म है। हम देश को विकास का ये मॉडल दे रहे हैं जिसमें हितधारक सबको उनके हक मिले। देश हमारे साथ है। कांग्रेस को बार बार देश नकार रहा है, लेकिन कांग्रेस और उसके साथी अपनी साजिशों से बाज नहीं आते हैं और जनता ये देख भी रही है और उनको हर मौके पर सजा भी देती रही। आदरणीय सभापति जी, हमारे देश की आजादी में 1857 से लेकर के स्वतंत्र संग्राम का कोई भी दशक उठा लीजिए, हिंदुस्तान का कोई भी भूभाग उठा लीजिए, मेरे देश की आजादी की लड़ाई में मेरे देश के आदिवासियों का योगदान स्वर्णिम पृष्ठ से भरा पड़ा हुआ है। गर्व होता है देश को कि मेरे आदिवासी भाइयों ने आजादी के महात्म्य को समझा था, लेकिन दशकों तक मेरे आदिवासी भाई विकास से वंचित रहे और विश्वास का सेतु तो कभी बन ही नहीं पाया। आशंकाओं से भरी हुई व्यवस्था बनी और उन नौजवानों के मन में बार बार सरकारों के लिए सवाल उठते चले गए, लेकिन उन्होंने सही नियत से काम किया होता, नेक नियत से काम किया होता, आदिवासियों के कल्याण के प्रति समर्पण भाव से काम किया होता, तो आज 21वीं सदी के तीसरे दशक में मुझे इतनी मेहनत नहीं करनी पड़ती, लेकिन उन्होंने नहीं किया। अटल बिहारी वाजपेयी की सरकार थी, पहली बार इस देश में
आदिवासियों के विकास के लिए अलग मंत्रालय बना। पहली बार आदिवासियों की कल्याण के लिए, भलाई के लिए, विकास के लिए अलग बजट की व्यवस्था हुई। आदरणीय सभापति जी, हमने 110 जिलों को आकांक्षी जिलों के रूप में आइडेंटिफाई किया। जो विकास में पीछे रह गए, सामाजिक न्याय जैसे महत्व का है, एवं भौगोलिक रूप से भी जो पीछे रह गए हैं उनको न्याय दिलाना उतना ही आवश्यक होता है। और इसलिए हमने 110 आकांक्षी जिले और 110 में आधे से अधिक वो इलाके हैं जहां बहुल जनसंख्या जनजातीय हैं, मेरे आदिवासी भाई बहन रहते हैं। 3 करोड़ से ज्यादा आदिवासी भाइयों को इसका सीधा लाभ मिला है, उनके जीवन में बदलाव आया है। इन क्षेत्रों में शिक्षा, स्वास्थ्य, इंफ्रास्ट्रक्चर, इसमें अभूतपूर्व सुधार हुआ है, क्योंकि हमने 110 जिलों पर विशेष फोकस किया है, उनका रेगुलर मॉनिटरिंग कर रहे हैं। यहां पर हमारे कुछ माननीय सदस्यों ने ट्राइबल सब प्लान की बात का जिक्र किया था। मैं ऐसे साथियों का अनुरोध करता हूं कि जरा समय निकाल करके किसी पढ़े लिखे व्यक्ति की मदद लेकर के बैठिए, जो बजट को अध्ययन कर सकता है, थोड़ा समझा सकता है, और आप देखेंगे तो पता चलेगा कि बजट में शेड्यूल्ड ट्राइब कंपोनेंट फंड्स, इसके तहत 2014 के पहले की तुलना में 5 गुना अधिक वृद्धि हुई है। आदरणीय सभापति जी, 2014 के पहले जब उनकी सरकार थी, तब एलोकेशन 20-25 हजार करोड़ रुपए के आसपास रहता था। बहुत पुरानी बात नहीं है, सिर्फ 20-25 हजार करोड़ रुपए। आज यहां आकर के गीत गा रहे हैं। हमने आकर के इस वर्ष 1,20,000 करोड़ का प्रावधान किया। हमने बीते 9 वर्षों में हमारे आदिवासी, हमारे जनजातीय भाई बहनों के उज्जवल भविष्य के लिए और बच्चों के उज्जवल भविष्य के लिए 500 नए एकलव्य मॉडल स्कूल स्वीकृत किए हैं, और ये 4 गुना ज्यादा बढ़ोतरी है। इतना ही नहीं, स्कूलों में टीचर, स्टाफ, इस बार हमने 38,000 नए लोगों के रिक्रूटमेंट का, हमने भर्ती का इस बजट में प्रावधान किया। आदिवासियों के कल्याण के लिए समर्पित हमारी सरकार ने, मैं जरा आपको फॉरेस्ट राइट एक्ट की बात की तरफ ले जाना चाहता हूं। आदरणीय सभापति जी, देश आजाद होने से लेकर हमारे आने से पहले, 2014 के पहले, आदिवासी परिवारों को 14 लाख जमीन के पट्टे दिए गए। पिछले 7-8 वर्षों में हमने 7 लाख नए पट्टे दिए। यह अभूतपूर्व काम हुआ है। हमारे आने से पहले 23,000 सामुदायिक पट्टे दिए गए थे, 23,000। हमारे आने के बाद 80,000 से अधिक सामुदायिक पट्टे दिए गए हैं। लिप सिंपैथी बता करके आदिवासियों की भावनाओं के साथ खेलने के बजाय अगर कुछ किया होता तो आज मुझे इतनी मेहनत न करनी पड़ती
और ये काम पहले आराम से हो जाता, लेकिन ये उनकी प्रायोरिटी में नहीं था। आदरणीय सभापति जी, इनकी अर्थनीति, उनकी समाज नीति, उनकी राजनीति वोट बैंक के आधार पर ही चलती रही और उसके कारण समाज की जो बेसिक ताकत होती है, स्वरोजगार के कारण देश की आर्थिक गतिविधि बढ़ाने वाला जो सामर्थ्य होता है, इन्होंने हमेशा नजरअंदाज कर दिया। उनको वो इतने छोटे लगते थे, इतने बिखरे हुए लगते थे, तो उसका उनको कोई मूल्य ही नहीं था। जो छोटे छोटे काम में जुड़े हुए, जो स्वरोजगार के ऊपर समाज पर बोझ बने बिना समाज में कुछ न कुछ वैल्यू एडिशन करते हैं, उनके प्रति दुर्लक्ष्य किया गया। छोटे काम में जुटे इन करोड़ों लोगों को भुला दिया गया। मुझे गर्व है कि मेरी सरकार ने रेहड़ी वाले, ठेले वाले, फुटपाथ पर व्यापार करने वाले लोगों की सुन ब्याज के चक्कर में जिनके जीवन तबाह हो जाते थे, दिन भर का पसीना ब्याज खोरों के घर जाकर के चुकाना पड़ता था, उन गरीबों की चिंता हमने की, उन रेहड़ी ठेले पटरी वालों की चिंता हमने की। और आदरणीय सभापति जी, हमने इतना ही नहीं, हमारे विश्वकर्मा समुदाय जो समाज निर्माण के अंदर एक भूमिका देते हैं, जो अपने हाथ से औजार की मदद से कुछ न कुछ सृजन करते रहते हैं, समाज की आवश्यकताओं की बहुत बड़ी मात्रा में पूर्ति करते हैं। चाहे हमारा बंजारा समुदाय हो, चाहे हमारे गुमंत जाति के लोग हैं, हमने उनकी चिंता करने का काम किया है। पीएम स्वनिधि योजना हो, पीएम विश्वकर्मा योजना हो, जिसके द्वारा हमने समाज के इन लोगों की मजबूती के लिए काम किया है, उनके सामर्थ्य को बढ़ाने के लिए काम किया। आदरणीय सभापति जी, आप तो स्वयं किसान पुत्र हैं। इस देश के किसानों के साथ क्या बीती है, ऊपर के कुछ एक वर्ग को संभाल लेना और उन्हीं से अपनी राजनीति चलाए रखना, यही सिलसिला चला। इस देश की कृषि की सच्ची ताकत छोटे किसानों में है। 1 एकड़ 2 एकड़ भूमि का वो बड़ा मुश्किल से 80-85% इस देश का ये वर्ग है। इन छोटे किसान उपेक्षित थे, उनकी आवाज कोई सुनने वाला नहीं था। हमारी सरकार ने छोटे किसानों पर ध्यान केंद्रित किया, छोटे किसानों को फॉर्मल बैंकिंग के साथ जोड़ा। आज साल में 3 बार सीधे पीएम किसान सम्मान निधि छोटे किसान के खाते में जमा होती है। इतना ही नहीं, हमने पशुपालकों को भी बैंकों से जोड़ा, हमने मछुआरों को बैंकों से जोड़ा और उनको ब्याज में रियायत दे करके उनके आर्थिक सामर्थ्य को बढ़ाया, ताकि वो अपना व्यवसाय विकसित कर सके, अपने क्रॉप पैटर्न को बदल सके, अपने उत्पादित की हुए माल को रोक करके उचित दाम मिलने पर बाजार में ले जा सके। उस दिशा में हमने काम किया। आदरणीय सभापति जी, हम जानते हैं हमारे देश के बहुत सारे किसान ऐसे हैं कि जो बरसाती पानी पर उनको गुजारा करना पड़ता है। सिंचाई की व्यवस्था ये पिछली सरकारों ने की नहीं। हमने और देखा है कि ये छोटे किसान पानी बरसाती के भरोसे जीने वाले मोटे अनाज की खेती करते हैं, पानी होता नहीं है। ये मोटे अनाज की खेती करने वाले किसानों को हमने विशेष स्थान दिया। हमने यूएन को लिखा कि मिलेट ईयर मनाइए, दुनिया में भारत के मोटे अनाज की एक ब्रांडिंग बने, मार्केटिंग बने और उसके सुविचारित रूप से अब उस मोटे अनाज को श्री अन्न के रूप में, जैसे श्रीफल
फल का महात्मा है, वैसे ही श्री अन्न का महात्मा बने और छोटे किसान जो पैदावार करते हैं उनको उचित दाम मिले, ग्लोबल मार्केट मिले, देश में क्रॉप पैटर्न में परिवर्तन आए। और इतना ही नहीं, ये मिलेट सुपर फूड है, पोषण के लिए बहुत बड़ी ताकत है। हमारे देश के नई पीढ़ी को पोषण की समस्या के समाधान में भी ये काम आए, जो मेरे छोटे किसान को भी मजबूत करे। हमने फर्टिलाइजर में भी अनेक नए विकल्प डेवलप किए हैं, उसका भी लाभ मिल रहा है। आदरणीय सभापति जी, हमें बड़े कन्विक्शन के साथ मैं मानता हूं कि जब निर्णय प्रक्रिया में माताओं बहनों की भागीदारी बढ़ती है तो परिणाम अच्छे मिलते हैं, जल्दी मिलते हैं और निर्धारित लक्ष्य को प्राप्त करने वाले होते हैं। और इसलिए माता बहनों की भागीदारी बढ़े, वे निर्णय प्रक्रिया में हमारे साथ जुड़े, उस दिशा में महिला सशक्तिकरण को लेकर के, महिलाओं के नेतृत्व के विकास के लिए हमारी सरकार ने प्राथमिकता दी है। सदन में हमारे एक माननीय सदस्य ने कहा कि महिलाओं को टॉयलेट देने से क्या महिलाओं का विकास हो जाएगा? हो सकता है उनका ध्यान सिर्फ टॉयलेट पे गया हो, वो उनकी कठिनाई होगी, लेकिन मैं जरा बताना चाहता हूं, मुझे इस बात का गर्व है और मैं गर्व अनुभव करता हूं क्योंकि मैं राज्य में रह करके आया हूं, मैंने गांव में जिंदगी गुजार के आया हूं। मुझे गर्व है कि 11 करोड़ शौचालय बना करके मैंने मेरी माताओं बहनों को इज्जत कर दिया है। मुझे इस बात का गर्व है। हमारी माताओं बहनों, हमारी बेटियों के जीवन चक्र की तरफ जरा नजर करें। हमारी सरकार माताओं बहनों के सशक्तिकरण के लिए कितनी संवेदनशील है, उसकी तरफ मैं जरा ध्यान आकर्षित करना चाहता हूं। और जिनको सिर्फ टॉयलेट पे ही सोच अटक गई थी, वो जरा कान खुल करके सुने, ताकि आगे जाकर ये बताने में उनको सुविधा होगी। गर्भावस्था के दौरान शिशु को पौष्टिक खाना मिले, इसके लिए हमने मातृ वंदना योजना चलाई और इसके लिए प्रेगनेंसी के समय महिला के बैंक खाते में सीधा पैसा जाए, ताकि उसको पोषण से उसके गर्भ में जो बच्चा है उसके स्वास्थ्य को भी लाभ हो। हमारे यहाँ माता मृत्यु दर, शिशु मृत्यु दर, इस गंभीर समस्या से मुक्ति का एक उपाय इंस्टीट्यूशनल डिलीवरी, हमारे गरीब से गरीब मां की इंस्टीट्यूशनल डिलीवरी हो, शिशु का जन्म अस्पताल में हो, इसके लिए हमने धन भी खर्च करना तय किया और व्यापक अभियान भी चलाया और उसके सुफल दिखाई भी दे रहे हैं। हम जानते हैं किसी न किसी मानसिक विकृति के कारण बेटियों को मां के कोख में ही मारने की प्रवृत्ति बढ़ गई थी। ये समाज के लिए कलंक था। हमने बेटी बचाओ अभियान चलाया और आज मुझे खुशी है कि बेटे जन्म लेते हैं, उसकी तुलना में बेटियों की संख्या बढ़ रही है। ये हमारे लिए संतोष का विषय है। हमने बेटियों की रक्षा का काम किया है। बेटी जब बड़ी होकर स्कूल जाए और शौचालय के अभाव में 5वीं 6वीं कक्षा में आते आते स्कूल छोड़ दें, हमने उस चिंता को भी किया और स्कूलों में बच्चियों के लिए अलग टॉयलेट बनाए
जिससे कि मेरी बच्चियों को स्कूल छोड़ना न पड़े, ये हमने चिंता की। बेटी की शिक्षा जारी रहे। नमस्कार, गोमंतक टीव्हीचे तुमकां सगळ्यांक माय मोगाचो येवकार. हांव दिप्ती कागोडकराच्या 3 PM बुलेटिनाक सुरवात करता. सविस्तर खबरां पयलीं पळोवचे मुखेल खबरो. कर्नाटकांत कोणूय जिखून म्हादयच्या उदकाचो एक थेंबूय दिवचे नात, सांगता काँग्रेस सरचिटणीस विरियोतो फर्नांडीस. फुडल्या 18 म्हयन्यांत सुरू जातले कॅन्सर हॉस्पिटल, भलायकी मंत्री विश्वजीत राणेन दिली माहिती. भाजपाचो बुलडोजर फक्त गरिबांच्याच घरांचेर चलता, काँग्रेस फुडारी श्रीनिवास खलपाचो भाजपाक प्रश्न. कोंकणी अकादमी खातीर बांदतलो नवी इमारत, मुख्यमंत्री डॉ प्रमोद सावंताचें आश्वासन. नागवाडो बेताळपट्टी बिराडाक रावपी दोतोराचो जालो खून, रांदपी बेपत्तो, पुलीस मागार. आनी वास्कोच्या मॉडर्न कदंबा बस स्टँडाचे काम 1.5 वर्सांत जातलें पुराय, सांगता थळावो आमदार दाजी साळकार. आतां खबरो विस्तारान. कर्नाटकांत कोणाची सत्ता येवं आमकां फरक पडना. आमी म्हादयच्या उदकाचो एक थेंबूय कर्नाटकाक व्हरपाक दिवचे ना, काँग्रेस सरचिटणीस विरियोतो फर्नांडीस सांगता. कर्नाटकांतल्या काँग्रेस पार्टीक आमच्यो शुभेच्छा आसात, पूण म्हादयच्या उदकाचे बाबतींत आमी कशीच तडजोड करचे नात, अशेंय ताचें म्हणणें आसा. म्हादय जी आमी मांडवी म्हूण मानता, आमची आवय म्हूण मानता, आमी तिजेर कांयच कॉम्प्रोमायज करपाक ना. वी वीश द काँग्रेस पार्टी ऑल द व्हेरी बेस्ट इन द इलेक्शन, बट जेन्ना आमच्या उदकाचो, आमच्या जमनीचो प्रश्न येता, वी वील नॉट इवन गिव एन इंच ऑर इवन 1 ड्रॉप ऑफ वॉटर. कित्याक मांडवी तर डायवर्ट केली जाल्यार आमचें सर्वायवलूच काबार. इट इज अ मॅटर ऑफ सर्वायवल फॉर अस. इट इज अ मॅटर ऑफ लायफ एंड डेथ. सगळें जें उदक येता तें बंद करीत जाल्यार गोंयांत उरोवंकूच ना. सो कर्नाटकाक कोणूय जिखू, आमी आमची मांडवी सांबाळपाक सगळो प्रयत्न करतले. कर्नाटक आयकू ना आयकू, आतां आमी सुप्रीम कोर्टान गेल्यात. सरकार ओन्ली थिंग आमकां भंय आसा आमच्या सरकाराचो. जसो आतां ओल्ड गोवाचो बंगल्याचेर तांणी कॉम्प्रोमायज केला एंड अलाउड द एक्यूज टू एस्केप, तशें करूंक उपकारना. कित्याक हायकमांडान सावन तांकां तर धमकी येत. आयज पासून अमित शहाचो स्टेटमेंट CMन कंडेम करूंक ना, ते एक धाकट्या ल्हानशा मनशाक एनवायरमेंट मिनिस्टराक सांगता कंडेम कर म्हणून. हें सगळें प्लॅन, ही सगळी गेम चालू आसा. वी वील नॉट अलाव. काँग्रेस पार्टी अलॉंग विथ द पीपल ऑफ गोवा वील फायट फॉर द रायट. आनी इवन सेंट्रल लिडरशीप ऑफ काँग्रेस पार्टी हॅज मेड इट व्हेरी क्लियर, तुमी तुमच्या रायटाक फूल झगडी करा, फूल लढाई करा. यू हॅव युअर फूल फ्रीडम टू फायट फॉर द रायट्स ऑफ गोवा. दिसान दीस गोंयांत कांकराच्या रोगाच्या दुयेंती वाडत आसात. ते खातीर चडांत चड बायलांची भलायकी सुदारपा खातीर आनी बऱ्या तरेची उपचाराची सुविधा मेळची, हे खातीर गोंयांत कांकराच्या रोगाचे उपचार करपी खास हॉस्पिटल बांदप सुरू आसा. गोंय वैजकी महाविद्यालयाच्या वाठारांत येवपी कांकराच्या रोगाचे इन्स्टिट्यूटाचें काम फुडल्या 18 म्हयन्यां भितर पुराय जातलें, अशें आश्वासन भलायकी मंत्री विश्वजीत राणेन दिलें. बिरेस्तारा नगरगांव सत्तरींतल्या पंचायतीच्या स्थापणूक दिसा निमतान भलायकी शिबिराचें उक्तावण केले उपरांत तो उलयतालो. ब्रेस्ट कॅन्सर स्क्रीनिंग म्हणजे महिला फुडें वचून त्रास जावं नये, ह्यो सगळ्यो गोश्टी आमचें सरकार करता. आयज तुमकां गोंया भायर वचपाची गरज पडची ना. कॅन्सराची दुयेंस जाल्यार आमी पळयताले की गोवा सोडून लोकांक मुंबय वयचें पडलें, लोकांक त्रास जातालो. आयज आमचे नवे हॉस्पिटलाचें काम चालू आसा.
270 कोटी देशाचे प्रधानमंत्री आमकां सँक्शन करून दिल्ले आसा आनी ते आमी टाटा मेमोरियल हॉस्पिटल बरोबर म्हाका दिसता फुडल्या 18 म्हयन्यान ते चालू जातले आनी तेंचे लोक बी हांगा येवन आमकां मार्गदर्शन करता म्हणजे आमच्या लोकांक गोंयच्या लोकांक गोवा सोडून भायर वचून ट्रिटमेंट घेवपाची गरज पडची ना. जे जे दुयेंस जे जे हांव पळयता की तेजी वाड जावंक लागल्या त्यो स्पेशलिस्ट आमी हांगा गोवा मेडिकल कॉलेजान उपलब्ध करून आमी तेंच्या माध्यमांतल्यान आमची गोंयची जनतेक योग्य तरेची फेसिलिटी दिवपाचो आमचो प्रयत्न आसतलो. आनी हांव लोकांक सांगूंक सोदता की तुमकां जे कितें तुमकां दिसता की आरोग्य क्षेत्राच्या माध्यमांतल्यान भुरग्यांक लावंक जाय आनी महिलांचो एक वेगळ्या तरेन आमकां तेंची योग्य तरेची ट्रिटमेंट आनी प्रिवेंटीव अशी ट्रिटमेंट करूंक जाय. सगळे सोयी सुविधा आमी वाळपयच्या आमच्या हेल्थ सेंटरान आमी सगळे प्रोविजन केल्ले आसा. आयज वाळपयच्या आमच्या हॉस्पिटलान गोवा मेडिकल कॉलेजाचे डॉक्टर्स येवन आनी आठवड्यांतून 2दा आमी हे सगळे सॅटेलायट क्लिनीक आमी चलयतात. त्याच बरोबर काल आमची मिटींग जाली की म्युनिसिपालिटी क्षेत्रांत आमकां केंद्रा कडल्यान 105 कोटी सुमार रुपये येतले आनी ते आमी आमच्या वेगवेगळ्या म्युनिसिपालिटी क्षेत्रांत आमी एक मॉडर्न अशे क्लिनिक्स आमी घालपाचो आमचो प्रयत्न आसतलो. कोंकणी भाशेच्या क्षेत्रांत जें काम सुरू आसा तें पुराय संवसारांतल्या कोंकणी लोकां मेरेन पावपाक जाय. त्या खातीर कोंकणी विश्व संमेलनाचें आयोजन जावप गरजेचें आसा आनी हें संमेलन गोंयांत आयोजीत करपा खातीर गोंय सरकार सगळ्या तरेन सहकार्य करतलें अशी घोशणा मुख्यमंत्री दोतोर प्रमोद सावंतान मंगळारात केली. फाटल्या 4 वर्सांत गोंयांत कोंकणी खातीर जरी व्हड काम जावंक नासलें तरी बेगीनच कोंकणी अकादमी खातीर इमारत बांदतले आनी थंय कोंकणीच्या उदरगती खातीर लागपी सगळ्यो साधन सुविधा उपलब्ध करतले अशें उतरूय मुख्यमंत्र्यांनी ह्या वेळार दिलें. हांव आत्ताच आमचो आमदार बाब वेदप्रकाश कामत हांच्या कडेन उलयतालो आनी तांच्यांनी म्हणलें की 1996च्या उपरांत अखिल विश्व लेवलाचेर कोंकणी संमेलन आनीक जावंक ना. म्हाका दिसता परत एकदां जर कोंकणी लोकांक एकी कडेन हाडटले आसत जाल्यार विश्व संमेलन जावपाची गरज आसा. आनी तुमी वक्ताले त्या प्रमाणे तें विश्व संमेलन खंय जावचें जाल्यार म्हाका दिसता ज्या गोंयांत ज्याची भास म्हणजे राजभास आसा थंयच जावचें. त्या खातीर तुमी इनिशिएटीव्ह घेवची, आमी करपा खातीर तयार आसा. विश्व संमेलन ह्या फावटी गोंयांत करुया हांव तुमकां निमंत्रण दिता. निश्चित रित्या बऱ्या पद्दतीचो कार्यक्रम घडोवन हाडुया आनी पुराय जगाचेर आमच्या कोंकणी भाशीक आशिल्ले सगळे आमचे लोक तांकां येवकार दिवया आनी त्या निमित्तान म्हाका दिसता आमी कोंकणी भाशिकांच्या मदीं भासाभास करून हाडूंक शकतले. कोंकणी भाशिकां खातीर चल्लेल्यो वेगवेगळ्यो चळवळी लोकां समोर हाडपाक शकतले आनी कोंकणी भाशेक आमी जगाचेर तेंच्यांनी केल्लें काम हें सगळ्यांच्या मुखार हाडपाक शकतले. म्हाका खबर आसा फाटल्या 4 वर्सांक म्हणजे म्हाज्या टेन्युअरांत जरी कोंकणी खातीर व्हड काम जावंक शकूंक ना, कारणां वेगवेगळी आसतली हांव अशें म्हणटा, कारण कोवीड आसतलें ताज्या उपरांत नवीन स्टंप. पण ह्या वर्साच्या कार्यकाळांत कोंकणी खातीर गोंय राज्यांत नवीन कोंकणी अकादमी स्थापन नवीन कोंकणी अकादमीची बिल्डींग बांदप हें काम निश्चितच रित्या ह्या टेन्युअरांत आमी हातांत घेतले आनी सुसज्ज अशी व्हड कोंकणी खातीर बिल्डिंगूय बी बांदपाचें आसा. तितूर वेगवेगळे कोंकणी खातीर विभाग, वेगवेगळे कोंकणी खातीर आशिल्ले रिसर्च लॅब सुरू करप हें आमी थरयलां. बेताळबाटी हांगा बुधवारा सांजे वेळार एका तरणाट्या दोतोराचो खून जाल्ल्याचें उक्ताडार आयलां. मरण पाविल्ल्या दोतोराचें नांव निशांक भारत अशें आसा. निशांकांची कूड तो राबितो केल्ल्या घरांत हातपाय बांदिल्ल्या अवस्थेंत सापडल्या. हो खून कोणें आनी कित्याक केला हे विशीं कोलवा पुलिशेचो तपास चालू आसा. निशांक हो मूळ बिहारचो आसून नुवें हांगा आय क्लिनिकांत कामाक आशिल्लो. मंगळारा सावन ताचे कडेन कॉन्टॅक्ट जायनाशिल्लो. बुधवारा सांजे ताचे कडेन घर कामाक आयिल्ल्या कामगारांक घरांत येवन पळोवणी केल्या उपरांत ताच्या बेडरूमांत एक अडगळीच्या सुवातेर हातपाय बांदिल्ल्या अवस्थेंत दोतोराची कूड दिसली. कदंबा बस स्टँडाच्या सुमार 2 कोटींचे नूतनीकरण प्रकल्पाच्या कामाक सुरवात जाल्ल्यान फाटल्या 15 ते 20 वर्सां सावन कदंबाच्या कर्मचाऱ्यांक तशेंच नागरिकांक त्रास सोंसचे पडिल्ले ते आतां उणे जातले. डांबरीकरणाचें 80% काम पुराय जाल्लें आसा तर येता त्या 10 दिसां भितर उरिल्लें डांबरीकरण पुराय जातलें अशें म्हणीत वास्कोचे आमदार दाजी साळकारान खोस परगटायली. कदंबा बस स्टँडाचेर चलपी डांबरीकरणाच्या कामाची पळोवणी केल्या उपरांत तो उलयतालो. फुडल्या 6 म्हयन्यांत बस स्टँडाच्या उरिल्ल्या बांदकामाचे प्लॅन तयार जातले आनी 1.5 वर्सां भितर ह्या बस स्टँडाचें काम पुराय जातलें अशी माहिती आमदार दाजी साळकारान ह्या वेळार दिली.
सगळ्यांक खबर आसतली कदंबा बस स्टँडा खातीर सगळे लोकांनी हाल काडले. लोकांनी सोड कदंबाचे जे एम्प्लॉईज पसून आसले तांणी पसून इतले हाल काडले. 15-20 वर्सां आमी कितले मोर्चा केले आनी कोण निवडून येतकूच आमी रोखडोच हो हातान घेतलो आनी आज खंय तरी 80% काम कंप्लीट जाला. तो कंप्लीट जातकूच आमकां जेन्ना इन्स्पेक्शनाक गेले तेन्ना दिसलें की डेपोन भितर पसून जो असो अशें वातावरण आसा सामकें तुमी पळयलां आसतलें पुरुशें वातावरण आसा तें पसून खंय तरी आमकां हॉटमिक्स करचें पडटलें म्हणून. सो आमी रोखडेच आमच्या मंत्र्या कडेन गेले आनी निलेश काब्राल सरा कडेन आनी तांकां सांगलें असो प्रॉब्लेम आसा. सो ताणें इस्टिमेट आमकां करपाक लायलें. एक 15-20 दिसां भितर आमी इस्टिमेट रेडी करून धाडून ते एडमिनिस्ट्रेटीव एप्रुवल जावन काल पसून मंत्र्यान सांगलां की हो इमिडिएटली करा. आनी ह्या कामा बरोबरूच ते तुमी भायर काम पळयलां आसतलें 80% कंप्लीट आयचे भितर तो फूल कंप्लीट जातलो. सो फाल्यां कोणूय आमच्या बस स्टँडार आयलो जाल्यार ताका एक स्मूथ रायड म्हणजे कसलो पयलीं तुमकां खबर आसा वोडे जातालें अशें घडून येतालें. तो आतां स्मूथ रायड भुरग्यांक जावं जाणट्यांक जावं कोण कामाक वता जावं सगळ्यांक ती सुविधा मेळटली. आनी तशेंच रोखडेच ते काबार जालें की होय बी म्हणजे एकाच बरोबर. सो म्हाका दिसता एक मॅक्झिमम एक 10 दिसां भितर आनी होय रोड कंप्लीट जातलो. सो डेपोनसूनय तांकांय त्रास जावपाना. तुमी तांचे कडल्यान आयकलां आतां जेवणाक पसून तांच्या धुळ्ळो वताली, थोड्यांक एलर्जी जाताली, दुयेंत पडटाले लोक हांगा. सो एकंदरीत पळोवपाक गेले जाल्यार एक पयले 1.5 कोटीचो प्रोजेक्ट आशिल्लो आतां अरावंड 2 कोटीचेर पावला. आमी चड इन्वेस्टमेंट हांगा इतल्याच खातीर करना की एक अल्ट्रा मॉडर्न बस स्टँड हांगा येता. फक्त लोकांक असुविधा जावची न्ही सद्या. तो प्रोजेक्ट पसून येताले 1 वर्स 1.5 वर्स लागतलें आनी 6 म्हयन्यांनी ताचे प्लॅन्स येतले. 1 वर्स 1.5 वर्स सुरवात जावपाक लागतली. पूण ते 1.5-2 वर्सां पसून आनी लोकांनी तांची गैरसोय जावची न्ही, तांकां परत ते दुयेंत पडचें न्ही, धुळ्ळ त्या लोकांच्या हातून पडची न्ही हाच्या खातीर आमी ही सुविधा तांकां दिल्या. आनी बेगीतले एक 10 दिसां भितर टोटल बस स्टँड हो क्लियर जातलो. SGPDA होलसेल मार्केटांतल्या सोपो कंत्राटाची निमणी पावणी जातली. सोपो खातीर वेगवेगळे दर निश्चित करून ते मान्यताये खातीर भौशीक बांदकाम खात्या कडेन धाडून दिल्लेचें गोवा फॉरवर्डचो मुखेली विजय सरदेसायान सांगलें. हाचे आदीं सोपो कंत्राटाची पावणी करिनासतना ते अशें कोणाक तरी दिताले. हाचे फुडें अशें जावचें ना अशें विजयचें म्हणणें आसा. ऑप्शन करपाक होलसेल आनी रिटेल मार्केटाचें ऑप्शन करपाक अपसेट प्रायस जो कायदा तो फिक्स केला आनी तांचे कडेन एडमिनिस्ट्रेटीव एप्रुवल घेता PWD कडेन फायल फॉवर्ड केल्या 1 फेब्रुवारी 8 दीस पयलीं आमी फायल मूव केल्या. सो एट लास्ट फायनली अशें दिसता की होलसेल फीश मार्केट ऑप्शन जातलो. हाचे पयलीं तें एक ATM कशें सगळें आशिल्लें तें ATM कशें वापरताले तें आतां मातशें बंद जातलें अशीं लक्षणां दिसता. होपिंग दॅट देर वील बी अ गूड रिस्पॉन्स टू द ऑप्शन. रिटेल पूण पेंडींग ड्यूज जे आहा लास्ट कॉन्ट्रॅक्टरान 20 लाख रुपया रिटेल मार्केटाचेर दिवपाचे आहा. ताणें फारीकूच करूंक ताजेर FIR करची आमी लास्ट मिटिंगेन सांगिल्लें आज मेरेन FIR जावन ना. म्हाका दिसता पॉलिटिकल प्रेशर वयल्यान आहा की असले चोरांक राखपाक. आनी चेअरपर्सनाक म्हजी एडवायस की राजकारण करपाक एक चिमण रेशा राखची. सगळे कडेन राजकारण करचें ना. पूण निवडून आयला तुजे खातीर कायदो बदलला तुमचे खातीर देव तुमचे कडेन उलोवंक तुमी पार्टी सोडल्या हें सगळें तुमी केलां. तर ताका एक कितें तरी एक लिमीट आसता. ताजे मागीर लोकांचे पासियेंसूय हालतले आनी लोकांक मागीर कितें जाय तें देव सांगतलो कितें करप. पोरणे गोंयचो बंगलो बेकायदेशीर आशिल्ल्याचें पुराय गोंयांक खबर आसा. तरी आसतना भाजपा सरकार हो बंगलो मोडून उडोवपाक कित्याक फाटीं सरता असो प्रश्न काँग्रेसीन उपरासला. भाजपाचो बुलडोजर फक्त गरिबांच्याच घरांचेर चलता काय कितें? तुमच्या फुडाऱ्यांची बेकायदेशीर घरां मोडून उडोवची पडटात तेन्ना तातूंतलें पेत्रोल सोंपता काय आनी कितें जाता अशेंय काँग्रेस विचारता. पळयल्या काय दिसता की हेतून कितें तरी गडबड आसा म्हणून. आनी जे तुमचे ऑफिसर आहात टावन एंड कंट्री प्लॅनिंगाचे कितली वर्सां जालीं ऑफिसर आहात तेंची एज कितें तांकां सादो प्रोसिजर खबर ना. जेन्ना हो मनीस सांगता आपणाक शोकॉज नोटीस दिवंक ना आपणाक विचारूंकूच ना आपलें कितें म्हणणें आहा तें आयकून घेवंक ना डायरेक्ट ऑर्डर पास केली. तुमकां तुमचो प्रोसिजर खबर ना. इतली वर्सां ऑफिसर म्हणून कितें केलें? जेन्ना एक सादो गोंयकार जेन्ना घर बांदूंक वयता तेन्ना तुमी तांकां कितें सांगतात? एप्लिकेशन करा, हे करा, तें करा, हे पेपर घेवन या, ते पेपर घेवन या. हांगाच कित्याक जाता? सगळ्यांक आन्सर खबर आहा. ही बायल जी आसा जिचें तें घर आहा ती कोण तरी BJPची लिडर आहा.
ही त्या नाना चुडा समाजाचे चेडू. ह्या चेडवान तर आपल्या बापायचे सगळे सोडूनच दिल्लेले आहा. तुमी कितें करता गोवा गव्हर्मेंट? जे BJP सरकार लोकांक सांगता आमची कितें खंय कितें तो ट्रॅक्टर न्ही कसलो रे तो डबल इंजिन बुलडोजर गव्हर्मेंट. तुमचो बुलडोजर फक्त गरिबांच्या घरांचेर चलता आणि तुमचे BJPचे लिडर जेन्ना हे असल्यो भानगडी करतात तेन्ना तुमच्या बुलडोजराचें कितें डिझेल सोंपता काय टायर पंक्चर जाता. फुडें जी सगळी कोर्टान जी हे केल्यात ऑन दॅट बेसीस की तुमीच सांगला न्ही कोर्टाक की बाबा सांगूंक ना. ऑन दॅट बेसीस जी कितें सगळी ऑर्डर पास केल्या तेच्या वयल्यान क्लियर कट दिसता की हे सरकारान जे कोण आतां बसल्यात तेंच्यांनी आपले जे लिडर आसात दिल्लीहून भायल्यान येयल्लेले खंयचे मुंबय दिल्लीचे तांकां वाचोवपाक ह्यो सगळ्यो गोश्टी केल्लेले आहेत. पॅरेग्राफ आफ्टर पॅरेग्राफ दिसताय. आमी सांगपाचीच गरज ना. पोरणे गोंयच्या वादग्रस्त बंगल्याच्या प्रकरणात आता काँग्रेसीने उडी मारल्या. उपरांत ह्या बंगल्याविशीं संबंदीत आशिल्ली शायना एनसीन मुख्यमंत्र्याक मेळ्ळ्याची म्हायती आसा. आयज पणजेन भाजपाचे फुडारी आनी म्हणयारी शायना एनसी मुख्यमंत्र्याक मेळून ह्या प्रकरणाचेर चर्चा केल्ल्याची कळटा. पूण ह्या विशीं शायना एनसीन उलोवप टाळ्ळें. सरकारान शिक्षक आनी प्राध्यापकांचेर भीक मागपाची पाळी हाडल्या. 150 कंत्राटी तत्वाचेर काम करपी सरकारी महाविद्यालयाचे प्राध्यापकांक तशेंच 129 पॅरा शिक्षकांक 3 म्हयने पगार दिलो ना. 3 वर्सां जालीं तरी विद्यार्थ्यांक युनिफॉर्म आनी रेनकोट मेळूंक ना. सरकार फक्त इव्हेंट्स करपाक कोट्यांनी पयशे मोडटा. मुख्यमंत्र्यांचे खात्याचेर लक्ष नासून ताच्या फुडारपणा खाला शिक्षण खात्याचो दर्जो देंवला असो आरोप गोवा फॉरवर्ड पक्षान केला. सरकारान लक्ष घालून शिक्षकांचे आनी विद्यार्थ्यांचे प्रश्न सुटावे करपाची मागणी पक्षान केल्या. पॅरा टिचर्स 129 आनी प्रोफेसर्स एप्रॉक्सिमेटली 150 आसात खंय कॉन्ट्रॅक्ट प्रोफेसर ऑफ गव्हर्मेंट कॉलेजीस. तूं चिंत मरे म्हाका सांग यू हॅव टू बॅग फॉर युअर सॅलरी एवरी मंथ. आनी जे फुडले पिळगी घडयतात इव्हेंट्सांक मोडपाक तुमचे कडेन भरमसाट पयसो आहा. ते एलएक्यू काडून पळयात तुमी कितले पयशे मोडलेले फाटले 2 वर्सांत. 36 कोटी काय 40 कोटी एप्रॉक्सिमेट तेकला तांचे ऑन इव्हेंट्स. आनी पगार दिवपाक तुमचे कडेन पयशे ना. शपथविधीक तुमी 15 मिनटां शपथविधीक 5 कोटी मोडटात. सेव्ह सॉयल म्हणून कितें केलें 2 वरांचो प्रोग्राम ताका 2 कोटी 90 लाख मोडटात. पूण टिचरींक आनी भुरग्यांक दिवपाक तुमचे कडेन पयशे ना. आतां हे कळना की मिड डे मील स्किमा तांचे पयशे दिनात म्हणून जानेवारीच्यान कितें पेंडींग आहा म्हणून. This all shows that admission is gone to dogs and education department is degrading day by day under the Pramod Sawant regime. गोयचे राज्यपाल PH श्रीधरन पिल्लैन बिरेस्तारा सकाळी पर्तगाळ मठाक भेट दिली. सकाळी 9 वरांचेर पर्तगाळे वाठारांतल्या पोरण्या वडाच्या रुखाची पुजा केली आनी 1000 वर्सांचो इतिहास समजून घेतलो. उपरांत सकाळी 10 वरांचेर श्रीस्थळ हांगाच चल्ल्या जर्माल ह्या पोरण्या झाडाचें म्हत्व समजून घेतलें. ह्या वेळार पर्तगाळी मठाचे स्वामीजी विद्याधीश तीर्थ स्वामीजी आनी सभापती रमेश तवडकर उपस्थित आशिल्ले. एक एप्रिल 2023 ते 31 मार्च 2024 मेरेनच्या वर्सुकी कामगिरीचो नियाळ घेवन 100 उत्कृश्ट कामगिरी करपी स्वयंसेवकांक सरकार वर्सुकी बोनस दितले अशें मुख्यमंत्री दोतोर प्रमोद सावंत हांणी जाहीर केलें. कांय स्वयंसेवकांनी दर एकल्याच्या पंचायत वाठारांत बरें काम केलां अशें म्हणत मुख्यमंत्र्यान स्वयंसेवकांची तोखणाय केली. दुसरी गजाल तुमचो जो एन्युअल परफॉर्मन्स रिपोर्ट जो आसा पळय न्ही हो सदांच म्हणजे म्हाज्या कडेन 2 दिसाच्या पयलीं थोड्या जाणांचे येयल्ले. हांवें एकूच डायरेक्ट सांगलें. थोड्या जाणांक कोणाक 8 मार्क कोणा जाणांक 9 मार्क पडलेले. हांवें एक मुद्दामून कितें सांगलें खबर आहा म्हणजे जितके स्वयंपूर्ण मित्र म्हणून काम करता पळय न्ही ताका सगळ्या जाणां एडिशनल एक मार्क दी म्हणून पळयनास तर. हांवें डायरेक्ट सांगल्या. पण कोण ना तेंचा हांव कित्याक फोर्स करूं. तुमी सगळे जाण एप्रिशिएट करून काम करता जाल्यार इट इज फॉर मी टू एप्रिसिएशन. म्हणजे एडिशन म्हाज्या हातान आहा पळय न्ही रे
म्हाका जे एडिशनल कितें दिवपाक मेळटा आसत जाल्यार तुमी एडिशनल काम करता. हांवें मुद्दामून जितके जण नांवां आसा तितक्यांक डायरेक्टली बाकीच्यांचे कितें आसा तो तेज्या परफॉर्मन्सा प्रमाणे ताका पडटलें, बट म्हाज्या हातान आसा जर म्हाका ताका दिवपाक मेळटा आसत जाल्यार डेफिनेटली आय विल कन्सिडर डायरेक्टली ताका. कोणाक 8 पडले जाल्यार 8.5, म्हणजे 8 पडले जाल्यार 9, 8.5 पडले जाल्यार 9.5, कोणाक वयर 9 पडले जाल्यार 10 करून उडय. हे अप टू मी. हांवें हे मुद्दाम तुमकां कळपाक जाय म्हणून सांगलां. ओके, काल पयर म्हाजे कडेन आयिल्लो हांवें सरळ सांगलें की जितक्या जाणांचे आसा तेजो जो एन्युअल परफॉर्मन्स जो आहा पळय न्ही एका मार्कान तरी वाडय, म्हणजे जेणे करून दे आर एक्चुअली वर्किंग इन द फील्ड. दुसरी गजाल, एक आमी आतां कशें आहा एक 2-3 जाणांकूच एप्रिसिएशन दिता किंवा 5 जाणांक कोणाक तरी अवॉर्ड दिता, बट फुडल्या वर्सा म्हणजे 1 एप्रील 2023 पासून 31 मार्च 2024 पर्यंत ह्या पुराय एन्युअल परफॉर्मन्स हो तुमचो जज केलो वतलो. आणि हांवें तर ठरयलां की जवळपास 210 स्वयंपूर्ण मित्र आमच्या कडेन आसा. 100 जाणांक आमी सरळ 100 जाणांक नॉट ओन्ली द सर्टिफिकेट बट तांकां हांव विचार करता अजुनूय म्हणजे तितून फायनान्शियल प्रोविजन करून 100 जाणांक आमी इन शॉर्ट बोनस दिवपाचो ठरयला. हांव सरळ सांगता की एन्युअली बोनस जो म्हणटा पळय न्ही हो एन्युअली कितलो तो हांव आत्तां सांगना कारण आयल म्हणजे तेजे सगळे रिकॉर्ड घेवन, बट डायरेक्ट 100 जाणांक म्हणजे 210 पैकी 100 जाण कोणाचो जेका मार्क्स रँकिंगान मेळटा त्या 100 लोकांक परफॉर्मन्स बोनस म्हणा किंवा कितेंय म्हणा तुमी, बट डेफिनेटली ह्या फावटी आमी दिवपाचो ठरयला. एन्युअली तेजो हे करून परफॉर्मन्स बोनस हांव डिस्कस करून तेजे फायनान्शियल एप्रुवल घेवन बट डेफिनेटली दिवपाचो ठरयला. म्हापशे पालिकेच्या कांय नगरसेवकांक विश्वासात घेनासतना पालिकेन कार्निवालाची तारीख निश्चित करून बॅनर तयार केल्ल्यान पालिका बसकेन बरोच बोवाळ जालो. सत्ताधारी नगरसेवकांनी कोणाक विचारून कार्निवालाची तारीख थारयली असो प्रश्न विचारीत विरोधी नगरसेवकांनी बोवाळ घालो. विरोधी नगरसेवक आक्रमक जाले उपरांत पालिकेन तांकां विश्वासात घेवन तारीख निश्चित केली. कार्निवाला खातीर समिती स्थापन केल्या. 18 ते 21 फेब्रुवारी मजगतीं म्हापशांत कार्निवाल जातलो. 4 दिसांच्या कार्निवालांत वेगवेगळ्या कार्यावळींचें आयोजन केलां. 1 मार्चाक परेडा सयत कार्निवालाची सांगता जातली अशी माहिती पालिका मंडळान दिली. आफ्टर फर्स्ट मिटींग जी कॉल आउट केली पळय तेज्या उपरांत आयज आमची सब कमिटीची मिटींग जाली. ताचे सब कमिटी इज अ प्रोग्राम कमिटी, बजेट कमिटी, रिसेप्शन कमिटी एंड इन्फ्रास्ट्रक्चर कमिटी. ही एज पर द रूल ह्यो सगळ्यो कमिटी फॉर्म जावच्यो पडटा आनी तेज्या उपरांतूच जे कितें इन्विटेशन्स आसता, प्रोग्राम आसता, दॅट इज कम हॅन्सफूल. हे सगळें जाल्या बगर अशें जायना. पण आयज तुमी मिटिंगेक पळयल्लें आसा की जेका आमी वायस जनरल सेक्रेटरी तो प्रोसीड करूंक लागलो, तेजो हरशी रायटूच ना. आनी जे जनरल सेक्रेटरी आसले पळय ताका तेंच्यांनी चान्सूच दिवंक ना. तेज्या खातीर म्हाका आनी शशांकाक झगडचें पडलें आनी तेजो रायट ताका दिवचो पडलो. ते आमचे कावन्सिलर आसा के ब्रगांत. बींग अ हॉनस्ट, बींग अ लेडी, वी शूड पूट लेडीज फर्स्ट. नाव शी हॅव प्रोसीड वेरी वेल. तुमी पळयलां आसतलें. कोण म्हणटा ताका जायना, ताका उलट ताज्या पेक्षा बरें जालें. पण हांकां कितें आसा हेंचे हे कितें जाणा इव्हेंट मॅनेजमेंट जाला हो. जसो सरकाराचो आतां तुमी एसेंब्लीन पळयलां इव्हेंट मॅनेजमेंट करप सगळे प्रोग्राम आनी ते इव्हेंट मॅनेजमेंट आसता पळय ते हांकां मॅनेज करता. तो सुपर एक आसलेलो तेजें नांव घेयना तुमी जाणा तो तांकां आतां ताका बसयना थंयसर मॅनेज करपाक हांकां सगळ्यांक. पण आयज आमी ताका चान्सूच दिवंक ना. आमी एज पर द रूल जे आमी आमची कावन्सिलर के ब्रगांसाक जनरल सेक्रेटरी शी इज द होल एंड द सोल ऑफ द कार्निवाल. नाव शी वील प्रोसीड विथ अस. आनी फाल्यांच्यान आमची कितें आतां आयज कमिटी जाल्या, फाल्यांच्यान आमची मिटींग जातली सगळे सब कमिटीची आनी आमी आत्तां प्रोग्राम थारायतले. हेंच्यांनी पयलेच प्रोग्राम दिल्ले आसा कोण मिल्कशेक हेका हे कोणाक विचारून केले हेंच्यांनी. पेडणेच्या तळाव्या टॅक्सीकारांक फुडल्या 2 दिसां भितर मोपा विमानतळाचेर टॅक्सी स्टँड दिवचो नाजाल्यार फेब्रुवारीच्या 14 तारखेक पेडणे जिल्लोधिकाऱ्याच्या कार्यालया मुखार शांतीकायेन आंदोलन करतले अशी शिटकावणी टॅक्सी संघटनेन दिल्या. आंदोलना संदर्भात टुगेदर फॉर मोपा आनी ग्रीनफिल्ड मोपा टॅक्सी असोसिएशनान धरणे आंदोलन करपा विशींचें निवेदन पत्र बिरेस्तारा उपजिल्लोधिकाऱ्याक सादर केलां. 14 तारखेक 144 कलम लेगीत लागू केल्यार आमी फाटीं सरचे नात अशें म्हणीत टॅक्सीकारांनी सरकाराचेर फोग काडलो. टुगेदर फॉर मोपा आणि ग्रीनफिल्ड मोपा एअरपोर्ट टॅक्सी असोसिएशन त्यांच्या वतीन आयज आमी डेप्युटी कलेक्टराक
एक 14 तारखेच्यान जो आमचो धरणे कार्यक्रम आसा डेप्युटी कलेक्टराच्या ऑफिसा फुडल्यान त्याच्या संदर्भात तांकां एक निवेदन दिलां. सो आमकां आतां अशें दिसता की कशें आसा की खरोच जर कोण न्हिदलो जाल्यार ताका उठोवं येता. आतां सरकारान झोपेचें सोंग घेतलेल्या कारणान आतां कशे तरेन तांकां उठोवपाचें हें आमकां सद्या कळना. आणि म्हणून 14 तारखेक आमी एक शांततापूर्ण मार्गान एक धरणे धरपाचो प्रोग्राम पेडणे डेप्युटी कलेक्टराच्या ऑफिसा फुडल्यान दवरलेलो आसा. आणि त्याच्या नंतर आमचो फुडचो कार्यक्रम आमी ठरयतलो की शांततेच्या मार्गान सगळें करून आमचें जालें आणि तांकां जर आमच्या संघटनेन अशांतता करपाक जाय, कायदो हातीन घेवपाक जावो जाल्यार सरकारान आमचे आनी अंत पळोवचो न्ही. आमचो आतां आनी आमकां पेशन्स म्हणटा ते आमच्या टॅक्सी ड्रायव्हर जावं टॅक्सी भाव आसा तांकां उरलेलो ना. 144 जर लायता जाल्यार लावनी न्ही. 144 लायले सुद्दां जाल्यार आमी धरण्याक बसपाक आमकां 144 लागना. आमी धरण्याक बसतले 5 जाण बसूंक शकता. पण गव्हर्मेंटान विचार करपाचो तेचेर. आमी आमच्या परीन जितले शांततापूर्ण आनी लोकशाहीच्या मार्गान जी आंदोलनां करपाक जाय ती आमी ऑलरेडी केल्ली आसा. आनी आतां हो शेवटचो एक टप्पो आसा. आमी हे शेवटचें आंदोलन शांततेच्या मार्गान. त्याच्या नंतर आमकां जे आमी कितें करूंक जाय ते 14 तारखे उपरांत आमी ठरयतले आनी त्या प्रमाणे तुमकां आमी मागीर त्या प्रमाणे सांगतले. येता ते ग्रामसभे पयलीं तुये वाठारांत येवपी इलेक्ट्रॉनिक सिटी ह्या प्रकल्पा विशीं IT विभागान थळाव्या गांवकारांक घेवन म्हायती दिवची अशी मागणी तुयेच्या उपसरपंचान सरकाराक केल्या. थळाव्या लोकांच्यो जमनी ह्या प्रकल्पा खातीर दिल्यात तांकां नोकऱ्यो मेळटल्यो वा ना हो प्रश्न तुयेच्या थळाव्यांक पडला. पेडणे मोपा विमानतळा खातीर लोकांनी आपल्यो जमनी दिल्यो तांकां आयज मेरेन 80% लोकांक पयशे वा नोकऱ्यो मेळूंक ना. अशीच गत तुयेकारांची जावची न्ही हे खातीर सरकारान इलेक्ट्रॉनिक सिटी प्रकल्पा विशीं गांवांत येवन ग्रामसभे पयलीं भासाभास करची आनी थळाव्यांक हाचेर स्पश्टीकरण दिवचें अशें तुयेच्या उपसरपंचाचें म्हणणें आसा. सो म्हाका फक्त एकूच अपील करपाची आसा की कितें आसा तें आमचे कडची मातशें तुमी पंचायती येता ती आतां म्हयन्यांनी ग्रामसभा आसा येता चालू आसा त्या म्हयन्यान. सो तेन्ना आमी लेटरूय धाडटले. हेच्या पयलींय लेटर धाडलेले की मातशें येवन तुमचें प्रेजेंटेशन दियात, आमच्या गांवाच्या लोकांक म्हायती दियात ह्या संदर्भात, कसली कामां मेळटली ती तरी सांगात म्हणून. जाल्यार हे गुपचूप रित्यांनी कितें तरी चालू आसा. सो भंय दिसता की हे जमनी कोणाक बेश्ट्यो तश्यो दान करून सोडटात काय खऱ्योच हांगासर बऱ्यो कंपनी येतात. ते भायर म्हाका अजुनूय उगडास आसा, लक्ष्मीकांत पासेकर सरान तेन्ना सांगलेले की हांगासर 45 अरावंड एप्रोक्सिमेटली अरावंड 45 मायक्रो प्रोसेसिंग युनिट्स आसात जे 780 स्क्वेअर मिटरचे जागे ते आमचे गोंयचे एंटरप्रिनर जे न्यू कोण काम धंदो वेवसाय करूंक सोदतात तांकां ते अलॉट केल्ले जातले. पूण हेजे खंयच आमकां पब्लीश केल्लेले दिसना. काय तेवूय प्लॉट आनी कोणाक दिल्ली वाल्यांक नाल्यार आनी खंयच्या भायल्या कंपनीक दिवपाचें ठरयलां हेवूय खबर ना. सो तेवूय प्लॉटांचेवूय आमकां कितें तरी म्हायती दिवपाची बाबा की ती कोणाक दिवपाचे, तेंचे कितें रिक्वायरमेंट आसूंक जाय हेवूय आमकां कळोंक जाय. कित्याक आमचेवूय गांवांतले खुबशे भुरगे शिकलेले आसात जे स्वता वेवसाय करूंक सोदतात. सो तांकांय ती मदत जातली. फाटीं हांवें एका न्यूजाचेर आयकलेले जाला न्हू, ही आमकां एक शिकवण मेळ्ळ्या की मोपाचो पार्ट 2 हांगासर जावंक फावना म्हणून ह्यो म्हाजो आवाज सरकारा विरोध. की मोपाक जे कितें जालां ते स्वता आमचे MLA सुद्दां सांगतात की मोपा जशें जालां ते हांगासर जावंक दिवचो ना. म्हणजे मोपा वायट जाल्लेलें आसा हें सगळ्यांक खबर आसा. सो त्यो तशे भाशेन हांगासर जावंक फावना. मोपा 80% लोकांक अजून तेंचे पयशे मेळोंक ना. टॅक्सीक लागून अजून बाबडे आमचे पेडण्याचे भाव झगडटात. नोकऱ्या विशयी आमकां आतां खंयच्यो नोकऱ्यो कोणाक मेळ्यो ह्यो अजून कांय कळना. सो बेसिकली आमकां पेडणेकारांक ग्रांटेड धरलेले आसा. सो 3 PM बुलेटिन हांगा सोंपता. दिप्ती तुमचो निरोप घेता. आनीक अपडेटेड खबरां खातीर पळयत रावत गोमंतक TV. मिठाचें प्रमाण खाणान चड जाल्यार नॉन कम्युनिकेबल दुयेंसां जशें हाय ब्लड प्रेशर, मेंदवाचो स्ट्रोक, काळजाचो विकार जावपाची शक्यता वाडटा. आमच्या डेली खाणान मिठाचे स्रोत लिपिल्ले असतात. हे मिठाचें प्रमाण कमी करपाक आमकां कांय पथ्य पाळूं येता. रेडीमेड वा पॅक्ड खाणांनी मीठ अदीक आसता. लोणचें, चटणी, सॉस, पापड हे कमी खावप. जंक फूड जशें फ्रेंच फ्रायज, नूडल्स, चीज आशिल्लीं खाणां हातूंत मीठ चड आसता देखून ती मर्यादेन खायात. अक्रोड, बदाम,
काजू पिस्ता हे मिठाचे थर मारून आशिल्ले विकत घेयात. समजिकायेन हे निर्णय घेयात. मिठाचो मासीक वापर मर्यादित करात. हळूहळू जेवणात मिठाचो वापर कमी करात. जेवणार सुबेज मीठ शिपडू नाकात. उदक चड पियात. कमी मीठ भलायकी सुटसुटीत. मीठ कमी करात. आरोग्य बरें दवरात. FSSAI कडल्यान जाहीर. नमस्कार. सडेतोड नायक कार्यावळीक तुमकां सगळ्यांक येवकार दिता. आज एक अत्यंत म्हत्वाचो विशय आमी चर्चे खातीर घेतला. तो आसा सायड इफेक्ट्स ऑफ कोविडा उपरांतची भिरांत जी पळय एक वेगवेगळ्या नदरेन जी आतां मुखार आयल्या ताजेर आमी चर्चा करतात. आनी दोन म्हत्वाचे मानेस्त आमचे बरोबर आसात. हांव तुमची वळख करून दिता. आमचे बरोबर आहात डॉक्टर मधू घोडकेरेकार, जे फॉरेन्सीक सायन्स डिपार्टमेंटाचे प्रोफेसर, एक म्हत्वाचें काम करतात ह्या विभागान भितर. आमचे मदें आसात दोतोर धनेश वळगोयेकार बाब. धनेश, तुमकां हांव येवकार दिता. ते एक गोवा गव्हर्मेंटाचे एक्सपर्ट कमिटीचे मेंबर आसात. त्या शिवाय इम्युनॉलॉजिस्ट. ताका लागून ह्या विशयाचेर उलोवंक तेय बी एक तितलेच जाणकार आसात. दोतोर मधू बाब, तुमचे कडल्यान हांव सुरवात करता. म्हाका तुमचे कडल्यान एक म्हत्वाचो कमेंट जाय जो तुमी आज दिला. काल तुमी पत्रकार परिशदेन कांय म्हत्वाची विधानां केल्लीं आसात. ती विधान अशी की कोवीड जातगिरी अशे तरेचो इफेक्ट लोकां मदीं दिसून आयल्यात. कितलेशा वर्सां उपरांत सुद्दां लोकांक हार्ट एटॅक येतात. जवळ दक्षिण गोंयांत जवळ 73 जावन हार्ट एटॅक येवन मेल्यात. कांय जाण तुमी म्हणलां की विमानतळार वतात, विमानांतल्यान देंवता हार्ट एटॅक आयला, एअरपोर्टार हार्ट एटॅक आयला. म्हणजे हें कितें? हे जर व्हडलें जर एक संशयाचें वातावरण लोकांनी कांय तातूंत आनी एक भर म्हळ्यार दोतोर ऑस्कर रिबेलो हांचो एक लेख आमी कांय दिसपण छापिल्लें. ताणें सांगलें आपूण कोवीड इंजेक्शनूच घेवना कारण आपूण जाणा तातूंत रिस्क आहा. ओके, सगळ्याक गोमंतक टीव्हीच्या पयलो सगळ्या प्रेक्षकांक नव्या वर्साच्यो शुभेच्छा. म्हाका दिसता लास्ट इयरूच ह्याच विकांक हांव गोमंतक टीव्हीचेर आशिल्लो आनी ते दिसाचो जो आमगेलो मुहूर्त आशिल्लो तो असोच आशिल्लो की मॉर्चरी युजली हांव कशें करता की न्यू इयराच्या निमतान जे आमचे स्टाफ डेकोरेशन्स करता, सो त्या निमतान हांव एक मिडिया कडेन इंटरेक्शन्स करता. काय एक आमगे ओल्ड प्रथा आशिल्ली की फॉरेन्सीक मेडिसीन जे अशें आसता थंय आमी अशें म्हणटा की स्टोरी थंय एक्चुअली मिडियाची स्टोरी थंय जगता. सो तांचे कडेन एक इंटरेक्शन आसता. तेन्ना त्या वेळार एक इशू हांवें जे अलर्ट केल्ले की तेन्ना इलेक्शनाची धूम चालू आशिल्ली आनी कितें तर आशिल्लें मेगा रॅली चालू आशिल्ल्यो. अशा वेळार हांवें जो स्टेटमेंट केल्लो तुमी हांगसर आपयले आनी थंयच्यान ह्याच मिडियमांतल्यान हांवें अपील केल्लें आनी गोंयकारां अजून गोमंतक टीव्हीच्यानूच हांव तेंचें कौतूक करता की म्हाका दिसता 7 तारखेक त्याच दिसा सांजचो 6 मेरेन BJPचे प्रेजिडेंटान स्टेटमेंट इश्यू केलो की आमी मेगा रॅली कॅन्सल करता म्हणून. इमिडियटली हेज्या काँग्रेसीन डिक्लेअर केलें मेगा रॅली कॅन्सल केली म्हणून. सो जानेवारीच्या 7 तारखेच्यान मेगा रॅली कॅन्सल जाल्ल्यो. बरोबर. ओमिक्रॉन येयलोय ते नंतर. बरोबर. सो आतां कांय लोक विचारता की कोवीड हे वेव्हीचो खंय पावतलो. काल सुद्दां स्टेटमेंट दिला. आमचो जो ट्रेंड जर पळयत की इंग्लंड हितून आमगे चायनाक तो डिसेंबराक घालता पावळ, इंग्लंड मेरेन जानेवारीक येता आनी आमचे मार्च मेरेन आमचे कडेन पावता. कितलो इफेक्ट जातलो तो नंतरूच कळटा. सो त्या निमतान काल जी आमची जी प्रेस इंटरेक्शन आशिल्लें तें हांव आमचे सावथ गोवा डिस्ट्रिक्ट हॉस्पिटलाची जी मॉर्चरी आसा ताका 1 वर्स कॅलेंडर वर्स कंप्लीट जालें आनी तातूंतल्यान ज्यो केसी येयल्ल्यो त्यो आमी अश्योच एनालायज केल्यो आनी तितूंतल्यान जे फॅक्टर्स हे येयले ते तो आमी तांकां जे सांगलें ते परत रिपीट करता. आमी एकूण 559 पोस्टमॉर्टम जाल्लीं. तातूंतल्यो 93 केसी हँगींग आशिल्ल्यो. ड्रावनींग म्हाका दिसता 20-25-35 आशिल्ल्यो. ह्या दोनाचे जर एकठांय करीत 40 तितले अरावंड ड्रावनिंगांतले अरावंड 20-22-15-20 तरी आमगेल्यो हें आशिल्ल्यो कश्यो आशिल्ल्यो आमगेल्यो सुसायडल. सो दोनी जर कंबायन जायत जाल्यार 100 आउट ऑफ 500 100 वेर सुसायड्स usually which is a high as compared to this. आनी दुसरे आमगे सडन डेथ म्हणजे आशिल्लो हांवें आमच्या भुरग्यांक हांवें तें एनालायज करपा दिलें फक्त दक्षिण गोंयांत आनी तांणी जो म्हाका फिगर्स दिलो तो असो आशिल्लो की 559-73 हे सडन डेथ. आनी तांकां हें दिल्लें कितें दिल्लें क्रायटेरिया दिल्ली की 50 सकयल तो सडनली जो आतां आमचे कडेन हितून आसता कसो
कोण ताका सर्टिफिकेट दिवना म्हणून पोस्टमॉर्टमा येता सो ताका ट्रिटमेंटा पावूच ना तो आनी तितूचे फिगर्स हांव जे काल स्प्लिटर दिवन आशिल्ले सांगता तुमकां 20 ते 30 वर्सांचे 8 तरणाटे आशिल्ले सडन डेथ तितून हार्ट एटॅक ब्रेन हॅमरेज 30 ते 40 16 जाण मागीर 41 ते 50 भितर 23 जाण म्हणजे आतां पळय तुमी 20 ते 40 भितरले 23 जाण आशिल्ले आनी मागीर नंतर अप टू 55 तुम्ही म्हणला तुमी 73 जाण पळय मेले सडन डेथ तितूचे 50चे भितरले आहा 35 पिरायेचे लोक आसात 23 सो सामके समथींग 30 ते 23 आनी हाजेर कांय इंटरनॅशनल आर्टिकल्सो अवेलेबल आसात एक आर्टिकल ताजे पयलीं हांव दोतोर धनेश वळवयकर जे एक्सपर्ट कमिटीचे मेंबर आसात दोतोर म्हाका सांगात तुमी स्वता एक्सपर्ट कमिटीचे मेंबर आसात फाटल्या वर्सभरान ज्यो मिटिंगी जाल्यात तातूंत भितर हो प्रश्न आयला कारण कांय दोतोर जाका सोशल बेज आसा अशें डॉक्टर ऑस्कर रिबेलोय जाहीर आव्हान केलें की बाबा आपण घेवना आनी तातूंत रिस्क आसा नाही ह्या विशयाचेर आमी डिस्कस करूं ना वॅक्सिनाचे सायड इफेक्ट्स कितें आसतले काय म्हणून वॅक्सिन जाय म्हणून तेन्ना डिस्कस केल्लें फाटलो कितलो तेंप जालो मिटींग जावंक ना पूण तुमकां जर म्हाका विचारीत की वॅक्सिन ना हें घेवं नाका हें बरोबर न्हू हें चूक वॅक्सिनाक लागूनच हाजे हे नियंत्रणान येयलें आनी दुसरें म्हटल्यार पळय आमी घेवं नाका म्हणनात आमी म्हणटात दोतोर की तूं स्वता एक इम्युनॉलॉजिस्ट आमी विचार करतात तो एक असो की दोतोर ताणें म्हणलें संशोधनांतल्यान भायर आयलां की कोविडाचे सायड इफेक्टूय आसात आनी कोवीड जावन वतगीर कितलेशेच तेंपानूय ते बरे सरतात हार्ट एटॅक येतात लोक सुइसायड करतात सो होय तुमी जेन्ना ट्रिटमेंट करतात तुमी जेन्ना एक्सपर्ट कमिटी बसता हो एक विचार करपा सारको विशय न्ही हो विचार करपा सारकोच विशय पण जेन्ना आमी एक्सपर्ट कमिटी बसताले तेन्ना कोवीड एक्टीव आशिल्लो कोवीड हांगा वताले तेन्ना कशें कंट्रोल करप हेजेर जाताले जेन्ना कोवीड कंट्रोल जाले ताजे नंतर हेजो कोणेच हेज्या स्टेट लेवलाचेर व्हडलो विचार केलो ना एक्सपर्ट कमिटीन तर केन्ना करूं ना तेज्या नंतर एक्सपर्ट कमिटी बसूंकूय ना पण कोवीड पोस्ट कोवीड इफेक्ट आसा पण ते वॅक्सिनाक ब्लेम करप हें चुकीचें आसा तो विशय आमी मागीर घेवया म्हणजे रिस्क वर्सीस बेनिफीट हो विशय येतलोच चर्चेक पूण ताजे पयलीं की जर अशे तरेची जर रिस्क आसता ताका काय प्रतिबंधक उपाय तो काय प्रतिबंधक उपाय करूं शकना दोतोर मदीं मेले उपरांत जे दोतोर अस्तित्वात येतात तातूंत भितर दोतोर ताजे पयलीं म्हणजे तूं दोतोर लोक जिते आसतना उपाय घेवपा संदर्भात कितें करूं शकतात काय कितें हाजे बद्दल तुजें म्हाका मत जाय बरोबर आसा हाज्या बद्दल इम्पॉर्टंट आसा कारण हांव एक पिडियाट्रिशियन आसा एक एलर्जिस्ट इम्युनॉलॉजिस्ट आसा तसोच एक ऑक्युपेशन हेल्थचोय म्हाजे कडेन कन्सल्टन्सी आसा आनी एक मल्टीनॅशनल कंपनीची कन्सल्टन्सी आसा तेन्ना ते आमी पल्मनरी फंक्शन टेस्ट ते कोविडाच्या टायमार करिनाशिल्ले सो हालीं पर ते सगळें बरोबर जाल्या बरोबर फूक मारून जी छातीची हे पळोवपाची आसता ती पल्मनरी फंक्शन टेस्ट सगळ्यांची रेगुलरली जी आसा पळय त्या कंपनीच्या प्रोटोकॉलान ती करपाक लागले तर यंग तरणाटे भुरगे थंयसरले आसले तांकां जेंचे कोवीड जाला तेंची सगळ्यांचेच लंग फंक्शन कमी जाल्लें आसा करेक्ट आनी हें आमी सद्या एनालायज करता आनी थोड्या दिसांनी आनीक परती करतली ही टेस्ट की तेंचे परते ते बरोबर येयले काय न्हू टेम्पररी काय हें ना पण तांकां सिमटम्स कांयच सिमटम्स ना पण तेंचे लंग्स इज कॉम्प्रमायज्ड टू सर्टन एक्सटेंट सो सम इफेक्ट इज देर आनी कोवीड वॉज अ पोस्ट इन्फ्लमेटरी कंडिशन म्हणजे सगळे कडेन हें घालता इन्फ्लमेशन जाता सगळे एक्झुरेट येता बसता थंयसर आनी हेका लागूनय खुबशे प्रॉब्लेम्स तेन्नाय जाताले कोविडाचे पोस्ट इन्फ्लमेटरी मार्कर चड जाताले भुरग्यांक एक मल्टी इन्फ्लमेटरी सिंड्रोम म्हूण जातालो कोवीड गेल्या नंतर इन्फ्लमेशन म्हळ्यार कितें म्हटल्यार सगळे कडेन इन्फ्लेम जाता इन्फ्लमेशन जाता म्हणजे सूज येता सगळे कडेन बाकीचे कडेन एक्झुरेट आसता आनी तेका लागून ते हार्टाकूय बीन माल बसता आनी एखाद्या वेळार दगावपाक शकता सो हे तेन्ना आमी खूब भुरग्यांच्या हेका अवेरनेस केले सगळ्या जनरल डॉक्टरांक आनी भुरग्यांच्या डॉक्टरांक ल्हान भुरगीं की हय ल्हान भुरगीं एकदम 1 वर्साची ते 18 वर्साची भुरग्यां पर्यंत हांगा चड जाताले केसीस येताल्यो म्हणजे तेंचे जर कितें रिस्क आसले तेन्ना कोवीड जाल्या नंतर इमिजिएटली थोड्या तेंपान जाल्यार ते कोविडान दोगां आशिल्ले कारण तेंची प्रायमरी इम्युनिटी बरी आशिल्ली कोविडाक ते भायर मरताले मेन इन्फेक्शनाक पण ते मागीर तांकां हे पोस्ट इन्फ्लमेटरी प्रॉब्लेम येताले आतां अशे पोस्ट इन्फ्लमेटरी प्रॉब्लेम एडल्टाकूय येवपाक शकता एडल्ट मल्टी इन्फ्लमेटरी सिंड्रोम एन ऑल हाजेर कोणें तितली व्हडलीशी अभ्यास केल्लो ना हे नंतर आनी तशें जर पळोवपाक गेले जाल्यार आमच्या कंपनीन जे हांवें पळयलें की खुबशे जाणांक जेका कोणाक आनी जेंची कोणाची ती पल्मनरी फंक्शन टेस्ट प्रॉब्लेम येताली ते सगळ्यांची हिस्ट्री आसलेली की कोवीड जाल्लें म्हणून
आतां कोवीड सगळ्यांक जाल्ले हिस्ट्रीत आशिल्ली आनी डेफिनेटली पॉझिटीव आशिल्ले. त्या टायमार ऑलमोस्ट सगळ्या जाणांक 70-80% सगळ्या जाणांक आमचे सेकंड वेव आसा तेन्ना कोवीड जावन गेला हांगा आनी त्या खातीर ते एक इम्युनिटी मेळ्ळ्या. पूण जांकां कोणाक चड कोवीड जाल्ले तांकां भितर मार बसला बॉडीन, लंग्साक मार बसलेले आसा आनी बाकीच्याय कडेन खंय बसलेलो आसता. सो एखाद्या वेळाक जर ती थ्रोम्बस आसता म्हटल्यार ब्लॉक गुणो कसो इल्लोसो फादर कसो जाता घट पळय जाल्यार तो समज जर लंग्सान आसा तो समज जर खंय भायर गेलो आनी समज हेज्या वेन आर्टरीन बसलो हार्टाचे जाल्यार ताका सडनली हार्ट अटॅक येवपाची शक्यता आसता. म्हत्वाचें विधान आतां हें दोतोर मधुबाब हांणी काल ब्लंटली सांगलें म्हणून आमी चर्चा करपाक बसल्यात. पूण दोतोरां भितर सुद्दां न्ही जाहीर लोक उलयनात. एक दबिल्ल्या आवाजान एक कुजबूज चल्ल्या अरे कोविडाचो कितें इफेक्ट जाता काय कितें, कोविडाचो इफेक्ट जाता काय कितें, हार्ट अटॅक येवन लोक मरतात काय कितें, हें इनेसांव घेवप काय ना, लसी घेवप काय ना. सो म्हजो तुमकां एक प्रश्न आसा असो की अशे तरेचे अवेरनेस सरकारी पातळीचेर IMA पातळीचेर मेडिकल एसोसिएशन आसा किंवा सर्वसादारणपणान अशें कित्याक अवेरनेस जायना की बाबा तुमकां जर कोवीड जाला आनी तुमकां जर बारीकशें कितें अशें जर दुयेंस जर दिसता तुमी चॅक करून घेयात. अवेरनेस सरकारान आपलें एक वेगळें दालन उगडपाची गरज आशिल्ली अशें तुमकां दिसना? ना अश्यो जर केसीस जर आतां आमचे मधुबाबान हे एनालिसीस केले तर तेजेर फुडें डिसेक्शन करप बरोबर आसा. आनी ते बीन जर बाकीचे मेडिकल कॉलेजचे ऑटोप्सीन उत्तर गोव्याच्यो बीन कितल्यो केसीस आसा त्यो एनालायज करून पळोवपाक जाय. फाटल्या फावटीक जर हो नंबर जर चड जाला कंपेर्ड टू पयल्या वर्सांनी तर हेजेर उपाय घेवपाक जाय आनी तेजे जनरल प्रोग्राम कितें करपाक जाय गव्हर्मेंटान जाल्यार तेजेरूय विचार करूंक जाय. आजकाल कितें जाता की प्रत्येक जाण जो मनीस अबाव 40 एंड ऑल आसता तो ताका जर ताका आरोग्याची चिंता आसा जाल्यार तो तेजी स्ट्रेस टेस्ट आनी इकोकार्डियोग्राफी ECG आनी कार्डियाक इव्हॅल्युएशन करता आनी बाकीचे बीन जे डायबिटीस किंवा कितें असले जाल्यार आनी जर ताका 50-60 पावल्या जाल्यार सडनली खुबशे जाण करतात आनी हेजेरूय खुबश्यो केसी मेळटा. पण जर जांकां कोवीड जावन गेला तांणी कितल्याय पिरायेचे जावं हॉस्पिटलांनी वचून हार्ट तपासून घेवप हें इम्पॉर्टंट. तपासून घेवप हें बरेंच. आतां चडशे कितें जातालें की आमी लोवर एज ग्रुपचेर घेयनासलेले. आतां म्हाजे स्वताचे जेन्ना म्हाका एकदां 35 वर्सां जालीं तेन्ना म्हाका दिसलें की आतां यूथ पिरियडींतल्यान भायर सरला म्हणून. सो एक दीस ब्लड डोनेशन दिवपाचो प्रसंग आयलो म्हज्या भयणीक जाल्यार हांवें ताका सांगलें आनी एक 15-20 cc काड रे 10 cc आनी जे कितें जनरल चॅकअप आसा तें कर म्हणून. आतां 35 वर्सां क्रॉस जाले म्हणून. तर म्हाजें तेन्ना लिपीड प्रोफायल भरपूर वयर पावलेलें आनी म्हाजी वेटूय खूब वाडलेली. सो म्हाका दिसून येयलें की हें खंय तरी चुकता हांगा कडेन आनी म्हाज्या घरांत बाकीच्या आवयच्या सायडीक सगळ्यांक डायबिटीज आसली स्ट्रॉंग. सो आय ऑल्सो वील बी डायबिटीक्स इन फ्युचर एंड प्रोन फॉर कार्डियाक प्रॉब्लेम एंड ऑल. सो हें सगळे जाण करिना. एकदां फुडें मागीर जेन्ना एज वाडटा न्हू चड 50 60 बीन लोक करता केन्ना डॉक्टरान सांगलें जाल्यार. पण हें प्रिवेंटीव मेडिसीन इज इम्पॉर्टंट फॉर जनरल हेल्थ ओन्ली. आनी आतां जर कोविडाक जर दिसून येता आनी समज जर आंकडो समज जर दाखयता की सडन डेथ्स आनी जर ते MI जर असले म्हणजे डॉक्टर मधूक मेळ्ळे समज बाय तांकां मायोकार्डियल इन्फेक्शन म्हटल्यार हार्ट अटॅक जावन जर ते मेल्या सडनली गेल्या थोडे भुरगे यंग तरणाटे जाल्यार मागीर लोवर एज ग्रुपाकूय बीन पळोवचें पडटलें. सारकें. दोतोर मधू तुका खरें म्हळ्यार तुजें अभिनंदन करपाक जाय आनी तें IMAन करपाक जाय की कोण तरी एक दोतोर मुखार येवन खरेंच हें एक सादूरकाय समाजान भितर पातळपाच्या नदरेन कांय अशे तरेचें प्रेस कॉन्फरन्स घेवन तुवें सांगलां म्हाका बरें दिसता. प्रेस कॉन्फरन्स ताका नाशिल्ले प्रेस कॉन्फरन्स. ओके पूण तुवें सांगलें ना आतां जें डोनेशन म्हणलां पळय ताजें हांव क्लॅरिफिकेशन्स 2 दितां आनी ताचे क्लासिकल आर्टिकल्स कोणीय वाचचे हितून बरोबर. फॉर्च्यून जो आमगेलो अमेरिकेंतलो बिगेस्ट टॅब्लॉयड तातूंत पब्लीश जाल्ले लेटेस्ट 2 ऑगस्टाचे आर्टिकल्स बरोबर. स्ट्रोक हार्ट अटॅक सडन डेथ डज अमेरिका अंडरस्टँड द लॉंग टर्म रिस्क ऑफ द कोवीड बरोबर. आनी कोवीड 19चे सिवियर इम्पॅक्ट्स कितें कितें जाले स्टडी आनी तातूंत वॅक्सिनाचें म्हणलां तेणी कितें सांगपया आनी युनिवर्सिटी ऑफ फ्लोरिडान केल्लो अभ्यास आनी तितूंत वॅक्सिनाचें म्हणलां की सांगपया की वॅक्सिनाक ब्लेम करप रॉंग. कित्याक लागून तांणी स्टडी केल्या ती वॅक्सिन दिल्लें आशिल्लें नाशिल्लें आशिल्लें. दुसरी गजाल अशी की आतां हांव सिंपल गजालीन विचारता जो आमचो सगळ्यांचो एक्सपिरियन्स आसा तो आमची एक दनपार म्हणून एक कनपार आसा. दनपार शुभ इवन गूड मॉर्निंग गूड आफ्टरनून म्हणपाचो टायम आसा बरोबर. 12 नंतर आमी गूड आफ्टरनून म्हणटा. तेन्ना कशें जातालें आमगेलें एक 12-12:30 जालें आमकां टायर्डनेस जालें काम आटोवपाचें जेवणां वचपाचें. हो टायर्डनेस आयज 11:30 येता.
11:30 येता तो प्रॉब्लेम कितें आमगे नॉर्मल जेवणाचो तो टायम न्ही. बरोबर. आमी 1:30 जेवपाक वयता जेवण चलना हो प्रत्येकच एक्सपिरियन्स. एक्झॅक्टली यू आर रायट. कारण वी हॅव बीन चेंज. बरोबर. आनी लोक उलयतात ते कोवीड पॉझिटिव्ह जाल्ल्याक जनेश म्हणटालो तसो कन्सेप्ट इज रॉंग. कोवीड डिटेक्टेड सर्टिफिकेट इज डिफरंट एंड वी हॅव देर आर ऑल ऑफ वी वेर सब हांव इतल्या वर्सां कोविडा वांगडा आशिल्लो म्हजे कडेन सर्टिफिकेट ना पॉझिटिव्ह आशिल्लो पूण मदीं फील जालें म्हाका आय हॅव गॉट इट. ओ यू आर रायट. सो खूब जाणांक सगळेच जवळ सगळ्यांक जाल्लें कोवीड. वेगवेगळे तरेचे कोवीड जावन गेल्यात. लोकांक कांय जाणांक खबर आसा, कांय जाणांनी टेस्ट केले, कांय जाणांनी टेस्ट करून हांवें केल्ले तेन्ना मेळ्ळो ना. जेन्ना म्हाका दिसतालें की हांव पॉझिटिव्ह हांव डिपार्टमेंट सोडूंक शकनाशिल्लो. कित्याक लोक तेन्ना आमी प्रिंसिपल ते दिलें हांव जर पॉझिटिव्ह आसलो काम करूंक शकता. लेट्स बी विथ द पब्लीक, लेट्स हेल्प देम. बरोबर बरोबर. सो अशे टायमार ह्यो ज्यो आसा ह्यो स्टडीज एक्रॉस चालू आसात. बरोबर. आतां ते स्टेट लेवलाचेरूय ते गरज आसा. आनी आतां जशें म्हणलें तितून आनी एक दुसरी गजाल सांगता. एक डायबिटीसाचो तेणी हांगसर दिला पळय. हय. काल म्हाका अन्वेशा मेळ्ळें आमच्या अन्वेशा. हय. ते सांगता दोतोर आपूण हें खायनात आमी जेवणां आशिल्लें कित्याक लागून म्हणलें आपण टेस्ट केले आपल्याले ग्लुकोज हाय मेळटा. दीज आर गोईंग टू अवर न्यू नॉर्म्स. कांय लोक ह्या रिपोर्टाक पळोवनूच मरतले. बरोबर. जांकां कोवीड जावन गेला तांचेर पळय तो वखदांचो मारो जाल्लो ताका लागूनय खूब जाणांची आनी ताचो उपाय सांगता जे धनेशाकूय सांगता तुमकांय सांगता. हय. आमची एक टायम लायन आशिल्ली. आमी जेट लायफ जगताले. हय. सकाळीं तरी आमी उमक्यो गजाली करपाच्यो आमगे एक टायम लायन आशिल्लो. आयज तो जायना आनी वी आर फोर्सिंग टू कंप्लीट द टायम लायन वीच वी वर डुईंग 3 years बॅक. गरज आसा थंय आमगे लायफस्टायल चेंज करपाची टू सूट दीस पोस्ट. वी कांट चेंज दीस वॉट इज हॅपन. धनेश म्हाका एक विचारपाक जाय. सुरवातेक गोंय सरकारान मोठ्या उत्साहान बुस्टर डोस दिवपाक सुरवात केले. जेन्ना पळय बोवाळ जालो तोय बोवाळ येदो व्हडलो जावं ना पूण बोवाळ जावपाक लागलो की अरे कांय दोतोरूच म्हणपाक आमकां नाका आमी घेनात. तेन्ना गव्हर्मेंटान हळू बुस्टर्स बंद केले. हें तुमच्या कानार आयलां. ना केन्ना बुस्टर बंद केलें म्हाका कळना पण ताका म्हाका दिसता वॅक्सिन सेल वचना जाली म्हणून ताणें परती दिली ती एक्सपायर जावपाक लागली म्हणून हालींच्या तेंपाक ताणें बंद केली नंबर येना म्हणून. पण हें बरोबर न्हू बुस्टर घेवप ना घेवप. हें बुस्टर जेणे मेळ्ळा ताका 2 मेळ्ळे ताणें फुडें घेवची. फुडें कांय वर्सांनी आमकां खबर ना असलीच दुसरी आनी कितें वॅक्सिन ही व्हायरस म्युटेट जातली आनी कितें जातली आनी तेजे वॅक्सिन इफेक्ट उरलो. जशें आतां फाटल्या दिसांनी एक मंकी पॉक्स नांवाचें एक हें येयल्लें आनी ते म्हणटा की तेन्ना स्मॉल पॉक्साचें वॅक्सिन सगळ्यांनी घेतलेले आदीं. सगळे आतां कोण जाणटे आहा तेणे ताका लागून तांकां इम्युनिटी आशिल्ली. सो सम इम्युनिटी ऑलवेज उरता. वॅक्सिनूय इम्युनिटी पळोवपाक शकता नॅचरल इम्युनिटी चड उरता. सो सगळ्यांक हांगा कोवीड जावन गेलां. ऑलमोस्ट एवरीबडी हॅड कोवीड इन द सेकंड वेव इन द लास्ट जानेवारी 22 ओमिक्रॉन सगळ्यांक मायल्ड इन्फेक्शन जालां. आनी ताका लागून आतां समज जर सुद्दां ती चायनांतल्यान व्हायरस भायर सरली आनी सगळे कडेन पावल्यो केसीस वाडल्यो जाल्यार सुद्दां हांगा कॅज्युअलिटी जावची ना. हांव एक आमकां सांगपाक शकता की हांगा कांय प्रॉब्लेम ना चड. म्हाका त्याच विशयी उलोवपाक जाय आशिल्लें. वदळ तुमी पळय तो विशय काडिल्लो कोविडाचे अशे तरेचे बुस्टर किंवा बाकीचे वखदां रिस्क वर्सस बेनिफीट हें जर पळयत जाल्यार कोविडाक लागून सायड इफेक्ट आसा हार्ट अटॅक येवन लोक मरतात हें सगळें बरोबर. पूण ते पर्संटेज 1% 2% किंवा चडांत चड 5% म्हणया आमी. सो रिस्क आसाच पूण बेनिफीट चड आसा न्ही. चायनान आज अक्षरशः चायना कोरिया हांगा हैदोच चल्ला. ह्या पार्श्वभुमीचेर आमच्या देशान भितर लोकांनी चडशा लोकांनी लसी घेतल्यात बुस्टर घेतलां. ताका लागून तुमी म्हणटात खात्रीपूर्वक की हांगा तेदो व्हडलो आकांत जावचो ना. ना हांगा कांयच आकांत जावचो ना. हांगा केसीस सुद्दां जर येयल्यो नंबर ऑफ केसीस विल बी चड म्हूण दिसतल्यो कारण सर्वेलन्स करता म्हणून. प्रत्येकाक जर विमानतळाचेर पकडपाक लागले आनी प्रत्येकाक जर हॉस्पिटल येता तांकां जर पळोवपाक लागले जाल्यार ते कोविडूय मेळटले कारण हांगा फ्लू आसता कोविडूय आसता सादी इन्फ्लुएन्जाय आसता. सो नंबर ऑफ इन्फेक्शन वील बी देर. नंबर ऑफ डेथ वील बी मिनिमल. सी नंबर ऑफ डेथ्स ऑल्सो वील बी कंटिन्यूइंग. कोवीड इज देर इन द सिस्टम. कोवीड अशीच उरतली आनी जे कोण जाणटे लोक आसा जेंकां कोणाक प्रॉब्लेम आसा इम्युनिटी कमी आसा डिजीज आसा तांकां रिस्क अशेंच उरतले. वॅक्सिन घेतला सुद्दां जाल्यार सुद्दां उरतले. सो एखादो मनीस जगावतलो म्हूण तुमकां जर येयलो आज कोण कोवीड आसले कारण एक डेथ जालो ताका बाकीचे दुसरे दुयेंस आसा पळय ते इम्पॉर्टंट आसतले. सो ह्यो केसीस आसतल्यो. सो जर कोणी समज जर रिस्क पेशंट आसा जे डायबिटीज हायपरटेन्शन ऑर वॉट एवर डिजीज आनी जर एज चड आसा तेंची 60 वयर बीन आनी तेणें जर तो बुस्टर घेवंक ना जाल्यार तेणें जरूर जाता इतल्या बेगीन घेवचो. तेणें घेवचो तो बुस्टर. दोतोर धनेश बाब म्हाका एक सांगात
गोवा गव्हर्मेंट कितले अलर्ट आसा? चायनान भितर मोठो उद्रेक चडला सगळे म्हणटात. कितलेशे अशे देश आसात थंय उद्रेक सुरू जाला. गोंयान अजून तश्यो सिरियसली केस आमकां दिसती पडनात. पूण गोवा गव्हर्मेंटान अलर्ट जावपाची वेळ आयल्या. सी गव्हर्मेंट अलर्ट केन्ना जाता जेन्ना प्रजा तुम्ही पत्रकार जेन्ना आवाज करता पळय किंवा बाकीचो बोवाळ जाता पळय तेन्ना इन ऑल सर्कमस्टन्सीस. सो जेन्ना बोवाळ जातलो म्हूण दिसलो जाल्यार गव्हर्मेंट ऑलवेज अलर्ट जाता. सो अदरवायज आमचे कडेन अशी प्रथा की गव्हर्मेंट अदरवायज अलर्ट जायना. गव्हर्मेंटान आपल्या आपूण कितें जर एक नवीन कितें हाडलो आनी ते लोकांक दिसलें की तें बरोबर ना जाल्यार लोक बोवाळ लोक अलर्ट जाता. मिटींग आतां एक्सपर्ट कमिटीची मिटींग जाल्यार कितलो तेंप जालो? खूप तेंप जालो. आतां हालींचे म्हाका याद ना केन्ना ती, पूण ओमिक्रॉन हे बंद जाली पळय सामकें कमी जालें तेच्या नंतर आनीक मिटींग जाली ना. पोस्ट एसेसमेंट कोणें मिटींग करूंक ना. आनी पोस्ट एसेसमेंटाचो एक हे करपाक जाय ना असो न्हू गव्हर्मेंटान वेदर हे घेवन. हांव तें म्हणना हो जो पळय आतां इशू आयला की डेथ्स आफ्टर कोवीड. सो लोकांक त्रास जाता. तुमीच म्हणलें पळय लोकांक पोटाचे विकार काळजाचे विकार वाडल्यात. लोकांक इन्फ्लेमेशन वाडलां. ल्हान भुरग्यांक सुद्दां 18 वर्साची पिरायेचे भुरग्यांक सुद्दां त्रास जातात वेगळे वेगळे तरेचे. हाजेर गोंय गव्हर्मेंटान आपल्या एक्सपर्ट कमिटीची मिटींग कित्याक घेवची न्ही? ना गव्हर्मेंटान हाजेर विचार करपाक जाय. आतां डॉक्टर मधूनय कांयतरी फिगर हाडले की फाटल्या ह्या वर्साक जवळ जवळ 73 जाण जर दुबावीत आमी दुबावीत ताणें दुबावीत म्हळ्यार दुबावीत जर 73 जाण जर ह्याच अशे तरेच्या वेगवेगळ्या सायड इफेक्टाक लागून जर मेल्ले असले. हें फकत हो आंकडो फकत दक्षिण गोंय. तितले 100 जाण उत्तर गोंय आसूं शकतात. आतां हो आंकड्याचो तेजो करस्पॉन्डिंग फिगर कितें आशिल्लो फाटल्या 1-2 वर्साचो? इट इज इनक्रीज्ड. ना कशें आसा पळय सडन डेथ जाताच ना म्हणून तुका, पण ह्या एज ग्रुपाक जो दिसता पळय तितलो जायनाशिल्लो. 2020 बी हार्ट एटॅक हेमरेज. आनी एक मुद्दम सांगता जे इट इज फिलींग ऑफ एंटायर आमचे गायनेकॉलॉजिस्ट आसा पळय तांचे पोस्टपार्टम हेमरेज. डेलिव्हरी जावन ब्लिडींग हें तुवें पळयलां इट इज पोस्टपार्टम एमनॉटीक फ्लूइड म्हळ्यार कितें एक्झॅक्ट आमचे डेलिव्हरी जावन जे ब्लिडींग जावन मरपाचें जे हें आहा पळय भयंकर वाडलां अक्रॉस द कंट्री. इट इज फिलींग ऑफ एंटायर ग्रुप्स म्हणजे रक्तस्राव जावन बायलो मरतात. गोंयाक 3-4 केसीस जाले म्हणजे कोविडान ते कनेक्शन्स ना बट पीपल हॅव डायड एट डेलिव्हरी. दोतोर कारण कितें आसता? आतां इज अ नॉर्मल फिनॉमिना. पोस्टपार्टम हेमरेज जाता पळय डिलिव्हर जाले सगळें आनी एखाद्या वेळाक इवन इन द बेस्ट ऑफ सेटअप समटायम यू कॅनॉट सेव. फॉर एक्झाम्पल द क्लियर कट एक्झाम्पल स्मिता पाटील इन द Danish, I'm telling you what is latest situation on this, which is there in the research. कोविडान कितें केलें म्हणल्यार आमगे जे क्लॉटिंग फॅक्टर्स आसा पळय ते चेंज केले. दोन्ही क्लॉट जावपाचे मेकानिझम किंवा सेल्युलर लेवलाचेर आनी जे ब्लिडींग थांबपाचे प्रोसिजर्स आसा पळय ते चेंज केले. एमनॉटीक फ्लूइड तसो जाला. सो मनशाच्या शरिरांतल्यो अशे तरेची जे कितें प्रक्रिया आशिल्ल्यो त्यो बदलल्या. आतां हेज्या खातीर आनी म्हाका जे आमचे गोंयचे गायनेकॉलॉजिस्ट आसता तांचे इवन म्हाका पर्सनल लेवलाचेर तेणी सांगलेलें की आनी खरें जे 1-2 केसीस केल्यो जशें आमगे आतां व्हेंटिलेटराची गरज आसा न्ही तशें आतां आमचे जे पेरिफ्रीक आमगेले जे हॉस्पिटल मॅनेज करता डेलिव्हरीचे तांकां नियर बाय ब्लड बँक्स जायो. कित्याक आमचे जो पयस आसा पळय फक्त टायम तितून तांकां ब्लड नाल्यार तांकां बाबा जीएमसीक शिफ्ट करचें पडटा. लोक कितें म्हणटा तुमी कॉम्प्लिकेशन जायसर रावले आनी जीएमसी शिफ्ट करता. तांकां गरज आसा ती हितून खंयच्या आतां समज फोंड्या सायड सावड्डे सायडी थंय तांकां ब्लड बँकेची गरज आसा सामकी. आनी आतां तर गरज आसा कित्याक मुद्दम कोणाक तुमी गायनेकॉलॉजीर विचारा तांकां ते एक डेलिव्हरी जाता म्हणटसर नॉर्मल डेलिव्हरी ती 2 दीस सुद्दां न्हीद पडना. कित्याक लागून खंयची पोस्टपार्टम हेमरेज जायत पडतो ना. नंबर जर इनक्रीज जाल्लो आसा then definitely they have to think about why it could be because of post covid. ना तितून ते कांयच करूंक शकना पण आमी करूंक शकता. तुम्ही हे मान्य करतात की तुमच्याय नदरेन अशें आयलां की पोस्ट डिलिव्हरी ना हे हांवें हेंच्या कडल्यान आयकलां. ना बट गायनेकॉलॉजिस्ट इट इज नॉन फिनॉमिनल बेटर. कित्याक अशें जेन्ना हॉस्पिटलाक कॉम्प्लिकेशन डेथ जाता म्हाका फोन येता. हय करेक्ट. आनी हांव तुमकां तेंय सांगता ओपनली सांगता तुका लकिली गोवन्स न्ही हे कॉम्प्लिकेशन जेन्ना एक्सप्लेन केलें नाल्यार कितें जातालें जाण तूं मॅटर्निटी ब्लिडिंगान डेथ जालें म्हणटा पुलीस केस जाताली. हांगसरले फॅमिलीन अंडरस्टँड करून एटलीस्ट 4 केसीक आमकां पुलीस केस नाका आमकां खरें कितें जालें तें आमकां खबर आसा आनी लोकांनी पुलीस केसी करूं ना. आनी पुलीस केसी करप म्हणल्यार जे दोतोर इतले हें घाता जशें उदक म्हणल्यार हातीं आसना स्ट्रेस कितलो आसता म्हणल्यार एक केस घेवपा भिता
पूण लोकांनी आतांचें सिच्युएशन अंडरस्टँड करून पुलीस केसी करूं ना हें गोंयांत पयले फावटी जालां आनी हांव ते जे फॅमिलीनी खऱ्यान डिसिजन्स घेतलो पळय खऱ्यान जाहीर तेंचें हांव कौतूक करता कारण खंयचोच दोतोर आपले पेशंट मेल्ले करता स्पेशली गायनोकॉलॉजिस्ट बरोबर आनी जेन्ना तांचे हितून जेन्ना एका फाटोफाट 1-2 म्हयन्यांनी एक केस जेन्ना जाता पळय खूब पॅनीक जाता हांव तेंच्या फॅमिली कडेन उलयलां आनी तेणी सांगलें आमकां हें नाका पुलीस केस नाका म्हणून. डॉक्टर धनेश आतां पळय ही आनीक एक प्रकरण मुखार आयलें पयलीं तुमी सांगले त्या प्रमाणे 18 वर्साच्या भुरग्याक सुद्दां इन्फ्लमेशन जाता 35 वर्साचे भुरगे हार्ट एटॅक येवन मेल्यात सडन डेथ्स ताका वेगवेगळीं कारणां तें जातात आनी आतां जर पळयलें पोस्ट प्रेग्नन्सी रक्तस्राव जावन मरपाचें प्रमाण दिसता अजून ते येदे व्हडलें अलार्मींग ना पूण दिसता हे इतल्यो अशे तरेचे 3 वेगवेगळ्या वयोगटांतली वेगवेगळ्या जेंडर्स अशे तरेचे जर जातात तर गोंय सरकारान किंवा भारत सरकारान हाजेर खंय तरी संशोधन सुरू केलां नाही इंडिव्हिज्युअल लेवलाचेर प्रत्येकान केला आसतलें खंय खंय कोणा दिसला तेंच्यांनी व्हडल्या हॉस्पिटलांनी कारण अमेरिकेक जर फ्लोरिडा जर युनिव्हर्सिटी जर करता इट्स रियली समथींग व्हेरी सिरियस अबाउट इंडिया संशोधन म्हणल्यार हांगा कितें आसता आमचे कडेन हांगा संशोधनाक वाव नासता सो ते दॅट इज अ प्रॉब्लेम तूं संशोधन कोण करपाक गेलो 182 कंट्रीज संशोधन करप जाल्यार हांगा कोणाक तेका मॉनिटरी बेनिफीट ऑर कांय नासता सो त्या खातीर प्रत्येक जण डेटा दवरपाक वचना सो म्हाका मधुबाब लास्ट स्टेटमेंट तुजो जाय तुज्या नजरेंतल्यान अशे तरेची गजाली येतकीर तूं लोकांक कितें सांगूंक सोदता 1 मिनटा भितर हांव इतलेंच म्हणत की सरकार कितें करता हांव पयलूच्यान सांगता सरकार कितें करतलो कित्याक सरकार ते आमचे सारकेच मनीस आमचेच रिप्रेझेंटेटीव हय पण एक लक्षात आमी एक्सेप्ट करुया की 3 वर्सां पयलूचे आमी ना आमी टोटल चेंज जाल्या आनी हे नवे स्टायलीक आनी नव्या जिवनशैलीक चेंज करपाक आमी स्वता हें करुया इवन सुसायडल टेंडन्सी आसा तेजे रिजनूच एक आमी इरिटेट जाता लोकांले पयलूची स्पीड ना आमचे कडेन पयलूचें आमगे उत्पन्न ना पयलूचो आमकां धंदो चलना मधुबाब आमचो वेळ सोबत आयला हांव लोकांक एकच सांगता आयज एका म्हत्वाच्या चर्चेंतल्यान कांय विशय मुखार आयल्यात मनशाची कोविडा उपरांत मनशाची पळय जी शारिरीक प्रक्रिया आशिल्ली ती बदलल्या हार्ट अटॅक येऊ शकतात बायलांक प्रेग्नन्सी नंतर प्रश्न निर्माण जावं शकतात आनी हे खूब म्हत्वाचे प्रश्न सरकारान हाची दखल घेवपाक जाय आमचे जे वैद्यकीय संशोधक आसात तांणी दखल घेवपाक गोवा मेडिकल कॉलेजीन जे संशोधक काम करतात तांणी आनी देशांतले पळय जे तज्ञ दोतोर कोविडाचेर काम करपी आहात तांणी दखल घेवपाची गरज आसा इतलें जरी जाल्लें असलें तरी कोविडाची इंजेक्शनां घेयात बुस्टर घेयात कारण आमी म्हणलें तशें रिस्क वर्सीस बेनिफीट हाजो जर आमी एक ताळमेळ घालपाचो प्रयत्न केलो जाल्यार ताजे बेनिफिटूय खूब आसात तुमी दोनूय तज्ञ आमचे ह्या स्टुडियोन आयले आनी तुमी म्हत्वाची जनजागृती करपाचे नदरेन कांय म्हत्वाची विधानां केली म्हत्वाची म्हायती आमकां दिली तुमचे दोगांयचेय हांव उपकारी आसा पळयत रावात गोमंतक टीव्ही गोंयांतल्यो ताज्यो आनी म्हत्वाच्यो खबरो गोमंतक टीव्हीच्या फर्स्ट बुलेटिनात दर दिसा सकाळी 8 वरांचेर लायव्ह गोंयच्या मुखेल शारांच्यो खबरो पळया 10 AM बुलेटिनात दर दिसा सकाळी 10 वरांचेर गोमंतक टीव्हीचेर लायव्ह दनपार मेरेनच्या मुखेल खबरांचो नियाळ घेयात लंच टायम न्यूजात दर दिसा दनपारच्या 1 वराचेर गोमंतक टीव्हीचेर लायव्ह दनपारच्या 3 पळयात गोमंतक टीव्हीचे खाशेले खबरां बुलेटिन 3 PM बुलेटिन लायव्ह नव्यो खबरो नवो विचार पळयात गोमंतक टीव्ही आवाज गोंयच्यो 25 महत्वाच्यो खबरो फकत अर्दवरां भितर पळया टॉप 25 लायव्ह कितें घडटा गोंयच्या आनी देशाच्या राजकारणात पळयात इनसायड पॉलिटिक्स दिसभराच्यो सगळ्यो महत्वाच्यो खबरो पळयात खासा बुलेटिनात गोमंतक टुडे लायव्ह गोंयच्या गांवांनी कितें चल्लां पळयात आवाज गोंयचो गोमंतक टीव्ही प्रायम टायम लायव्ह सांजेच्या 6 वरां सावन रातच्या 10 वरां मेरेन पळयात गोमंतक टीव्ही आवाज
गोंयांतल्यो ताज्यो आनी म्हत्वाच्यो खबरो गोमंतक टीव्हीच्या फर्स्ट बुलेटिनात दर दिसा सकाळी 8 वरांचेर लायव्ह. गोंयच्या मुखेल शारांच्यो खबरो पळया 10 AM बुलेटिनात दर दिसा सकाळी 10 वरांचेर गोमंतक टीव्हीचेर लायव्ह. दनपार मेरेनच्या मुखेल खबरांचो नियाळ घेयात लंच टायम न्यूजात दर दिसा दनपारच्या 1 वराचेर गोमंतक टीव्हीचेर लायव्ह. दनपारच्या 3 पळयात गोमंतक टीव्हीचे खाशेले खबरां बुलेटिन 3 PM बुलेटिन लायव्ह. नव्यो खबरो नवो विचार पळयात गोमंतक टीव्ही गोंयचें आवाज. नमस्कार, गोमंतक टीव्हीचेर तुमकां सगळ्यांक माय मोगाचो येवकार. हांव समिता कुंकळकार. आयच्या टी टायम बुलेटिनाक सुरवात करता. सविस्तर खबरां पयलीं पळयात आयच्यो हेडलायन्स. कर्नाटकांत कोणूय जिखू म्हादयच्या उदकाचो एक थेंबूय दिवचे नात, सांगता काँग्रेस सरचिटणीस विरिएतो फर्नांदीस. फुडल्या 18 म्हयन्यांत सुरू जातलें कॅन्सर हॉस्पिटल, भलायकी मंत्री विश्वजीत राणेन दिली म्हायती. भाजपाचो बुलडोजर फकत गरिबांच्याच घरांचेर चलता, काँग्रेस फुडारी श्रीनिवास खलपाचो भाजपाक प्रस्न. कोंकणी अकादमी खातीर बांदतलो नवी इमारत, मुख्यमंत्री प्रमोद सावंताचें आश्वासन. नागवाडो बेतालबाटी बिराडाक रावपी दोतोराचो जालो खून, रांदपी बेपत्तो, पुलीस मार्गार. वास्कोच्या मॉडर्न कदंबा बस स्टँडाचे काम 1.5 वर्सांत जातलें पुराय, सांगता थळावे आमदार दाजी साळकार. आतां पळयात खबरो विस्तारांत. कर्नाटकांत कोणाची सत्ता येवं आमकां फरक पडना. आमी म्हादयच्या उदकाचो एक थेंबूय कर्नाटकाक व्हरपाक दिवचे ना, काँग्रेस सरचिटणीस विरिएतो फर्नांदीस सांगता. कर्नाटकांतल्या काँग्रेस पार्टीक आमच्यो शुभेच्छा आसाच, पूण म्हादयच्या उदकाचे बाबतींत आमी कशीच तडजोड करचे नात, अशेंय तांचें म्हणणें आसा. म्हादय जी आमी मांडवी म्हूण मानता, आमची आवय म्हूण मानता, आमी तिजेर कांयच कॉम्प्रोमायज करपाक ना. वी विश द काँग्रेस पार्टी ऑल द व्हेरी बेस्ट इन द इलेक्शन, बट जेन्ना आमच्या उदकाचो आमच्या जमनीचो प्रश्न येता, वी वील नॉट इवन गिव एन इंच और इवन 1 ड्रॉप ऑफ वॉटर. कित्याक मांडवी तर डायवर्ट केली जाल्यार आमचें सर्वायवलूच काबार. इट इज अ मॅटर ऑफ सर्वायवल फॉर अस. इट इज अ मॅटर ऑफ लायफ अँड डेथ. सगळें जें उदक येता तें बंद करीत जाल्यार गोंयांत उरोवंकूच ना. सो कर्नाटकाक कोणूय जिखू, आमी आमची मांडवी सांबाळपाक सगळो प्रयत्न करतले. कर्नाटक आयकू ना आयकू, आतां आमी सुप्रीम कोर्टान गेल्यात. सरकार ओन्ली थिंग आमकां भंय आसा आमच्या सरकाराचो. जसो आतां ओल्ड गोवाचो बंगल्याचेर तांणी कॉम्प्रोमायज केला एंड अलाउड द एक्यूज टू एस्केप, तशें करूंक उपकारना. कित्याक हायकमांडानसान तांकां तर धमकी येत. आयज पासून अमित शहाचो स्टेटमेंट CMन कंडेम करूंक ना. ते एक धाकट्या ल्हानशा मनशाक एनवायरमेंट मिनिस्टराक सांगता कंडेम कर म्हणून. हें सगळें प्लॅन, ही सगळी गेम चालू आसा. वी विल नॉट अलाव. काँग्रेस पार्टी अलॉंग विथ द पीपल ऑफ गोवा विल फायट फॉर द राईट. आणि इवन सेंट्रल लिडरशीप ऑफ काँग्रेस पार्टी हॅज मेड इट व्हेरी क्लियर, तुम्ही तुमच्या रायटाक फुल झगडी करा, फुल लढाई करा. यू हॅव युअर फुल फ्रीडम टू फायट फॉर द राईट्स ऑफ गोवा. दिसान दीस गोंयांत कांकराच्या रोगाचे दुयेंती वाडत आसा. ते खातीर चडांत चड बायलांची भलायकी सुदारपा खातीर आनी बऱ्या तरेची उपचाराची सुविधा मेळची हे खातीर गोंयांत कांकराच्या रोगाचे उपचार करपी खास हॉस्पिटल बांदप सुरू आसा. गोंय वैजकी महाविद्यालयाच्या वाठारांत येवपी कांकराच्या रोगाचे इन्स्टिट्यूटाचे काम फुडल्या 18 म्हयन्यां भितर पुराय जातलें, अशें आश्वासन भलायकी मंत्री विश्वजीत राणेन दिलें. बिरेस्ताराव नगराव सत्तरींतल्या पंचायतीचे स्थापणूक दिसा निमतान भलायकी शिबिराचें उक्तावण केले उपरांत तो उलयतालो.
म्हणजे कितें ब्रेस्ट कॅन्सर स्क्रीनिंग असली म्हणजे महिलांक फुडें वचून त्रास जावंक न्हय, ह्यो सगळ्यो गोश्टी आमचें सरकार करता. आयज तुमकां गोंया भायर वचपाची गरज पडची ना. कॅन्सराची दुयेंस जाल्यार आमी पळयताले की गोवा सोडून लोकांक मुंबय वयचें पडलें, लोकांक त्रास जातालो. आयज आमचे नव्या हॉस्पिटलाचें काम चालू आहा. 270 कोटी देशाचे प्रधानमंत्रीन आमकां सँक्शन करून दिल्ले आसा आनी ते आमी टाटा मेमोरियल हॉस्पिटल बरोबर म्हाका दिसता फुडल्या 18 म्हयन्यान ते चालू जातले आनी तेंचे लोक बी हांगा येवन आमकां मार्गदर्शन करता. म्हणजे आमच्या लोकांक, गोंयच्या लोकांक गोवा सोडून भायर वचून ट्रिटमेंट घेवपाची गरज पडची ना. जे जे दुयेंस जे जे हांव पळयता की तेजी वाड जावंक लागल्या त्यो स्पेशलिस्ट आमी हांगा गोवा मेडिकल कॉलेजान उपलब्ध करून आमी तेंच्या माध्यमांतल्यान आमची गोंयची जनतेक योग्य तरेची फेसिलिटी दिवपाचो आमचो प्रयत्न आसतलो. आनी हांव लोकांक सांगूंक सोदतां की तुमकां जे कितें तुमकां दिसता की आरोग्य क्षेत्राच्या माध्यमांतल्यान भुरग्यांक लावंक जाय त्या महिलांचो एक वेगळ्या तरेन आमकां तेंची योग्य तरेची ट्रिटमेंट आनी प्रिवेंटीव अशें ट्रिटमेंट करूंक जाय. ते सगळे सोयी सुविधा आमी वाळपयचे आमच्या हेल्थ सेंटरान आमी सगळे प्रोविजन केल्ले आसा. आयज वाळपयचे आमच्या हॉस्पिटलांत गोवा मेडिकल कॉलेजाचे डॉक्टर्स येवन आनी आठवड्यांतून 2दा आमी हे सगळे सॅटेलायट क्लिनीक आमी चलयतात. त्याच बरोबर काल आमची मिटींग जाली की म्युनिसिपालिटी क्षेत्रांत आमकां केंद्रा कडल्यान 105 कोटी रुपया येतले आनी ते आमी आमच्या वेगवेगळ्या म्युनिसिपालिटी क्षेत्रांत आमी एक मॉडर्न अशे क्लिनिक्स आमी घालपाचो आमचो प्रयत्न आसतलो. कोंकणी भाशेच्या क्षेत्रांत जे काम सुरू आसा ते पुराय संवसारांतल्या कोंकणी लोकां मेरेन पावपाक जाय. त्या खातीर कोंकणी विश्व संमेलनाचें आयोजन जावप गरजेचें आसा आनी हें संमेलन गोंयांत आयोजीत करपा खातीर गोंय सरकार सगळ्या तरेन सहकार्य करतले अशी घोशणा मुख्यमंत्री दोतोर प्रमोद सावंतान मंगळुरांत केली. फाटल्या 4 वर्सांत गोंयांत कोंकणी खातीर जरी व्हड काम जावंक नासलें तरी बेगीनूच कोंकणी अकादमी खातीर इमारत बांदतले आनी थंय कोंकणीच्या उदरगती खातीर लागपी सगळ्यो साधन सुविधा उपलब्ध करतले अशें उतरूय मुख्यमंत्र्यान ह्या वेळार दिलें. हांव आत्ताच आमचो आमदार बाब वेद प्रकाश कामत हांच्या कडेन उलयतालो आनी तांच्यानी म्हणलें की 1996च्या उपरांत अखिल विश्व लेवलाचेर कोंकणी संमेलन आनीक जावंक ना. म्हाका दिसता परत एकदा जर कोंकणी लोकांक एकी कडेन हाडटले आसत जाल्यार विश्व संमेलन जावपाची गरज आसा. आनी तुमी वक्ताले त्या प्रमाणे ते विश्व संमेलन खंय जावचें जाल्यार म्हाका दिसता ज्या गोंयांत ज्याची भास म्हणजे राजभास आसा थंयच जावचें. त्या खातीर तुमी इनिशिएटीव्ह घेवचे, आमी करपा खातीर तयार आसा. विश्व संमेलन ह्या फावटी गोंयांत करुया. हांव तुमकां निमंत्रण दिता. निश्चित रित्या बऱ्या पद्दतीचो कार्यक्रम घडोवन हाडुया आनी पुराय जगाचेर आमच्या कोंकणी भाशीक आशिल्ले सगळे आमचे लोक तांकां येवकार दिवया. आनी त्या निमित्तान म्हाका दिसता आमी कोंकणी भाशिकांच्या मदीं भासाभास करून हाडूंक शकतले. कोंकणी भाशिकां खातीर चल्लेल्यो वेगवेगळ्यो चळवळी लोकां समोर हाडपाक शकतले आनी कोंकणी भाशेक आमी जगाचेर तेंच्यांनी केल्लें काम हें सगळ्यांच्या मुखार हाडपाक शकतले. म्हाका खबर आसा फाटल्या 4 वर्सांक म्हणजे म्हाज्या टेन्युअरांत जरी कोंकणी खातीर व्हड काम जावंक शकूंक ना. कारणां वेगवेगळी आसतली हांव अशें म्हणटा, कारण कोवीड आसतलें ताज्या उपरांत नवीन स्टंप. पण ह्या वर्साच्या कार्यकाळांत कोंकणी खातीर गोंय राज्यांत नवीन कोंकणी अकादमी स्थापन नवीन कोंकणी अकादमीची बिल्डींग बांदप हें काम निश्चितच रित्या ह्या टेन्युअरांत आमी हातांत घेतले आनी सुसज्ज अशी व्हड कोंकणी खातीर बिल्डिंगूय बी बांदपाचें आसा. तितूर वेगवेगळे कोंकणी खातीर विभाग, वेगवेगळे कोंकणी खातीर आशिल्ले रिसर्च लॅब सुरू करप हें आमी थारायलां. बेतालबाटी हांगा बुधवारा सांजे वेळार एका तरणाट्या दोतोराचो खून जाल्ल्याचें उक्ताडार आयलां. मरण पाविल्ल्या दोतोराचें नांव निशांक भारत अशें आसा. निशांकाची कूड तो राबितो केल्ल्या घरांत हातपाय बांदिल्ल्या अवस्थेंत सांपडल्या. हो खून कोणे आनी कित्याक केलो हे विशीं कोलवा पुलिसेचो तपास चालू आसा. निशांक हो मूळ बिहारचो आसून नुवे हांगा आय क्लिनिकांत कामाक आशिल्लो. मंगळार सावन ताचे कडेन कॉन्टॅक्ट जायनाशिल्लो. बुधवारा सांजे ताचे कडेन घर कामाक आयिल्ल्या कामगारान घरांत येवन पळोवणी केल्या उपरांत ताच्या बेडरुमांत एका अडगळीच्या सुवातेर हातपाय बांदिल्ल्या अवस्थेंत दोतोराची कूड दिसली.
कदंबा बस स्टँडाच्या सुमार 2 कोटींच्या नूतनीकरण प्रकल्पाच्या कामाक सुरुवात जाल्ल्यान फाटल्या 15 ते 20 वर्सां सावन कदंबाच्या कर्मचाऱ्यांक तशेंच नागरिकांक त्रास सोंसचे पडिल्ले ते आतां उणे जातले. डांबरीकरणाचे 80% काम पुराय जाल्ले आसा, तर येता त्या 10 दिसां भितर उरिल्ले डांबरीकरण पुराय जातले अशें म्हणीत वास्कोचे आमदार दाजी साळकारान खोस परगटायली. कदंबा बस स्टँडाचेर चलपी डांबरीकरणाच्या कामाची पळोवणी केल्या उपरांत तो उलयतालो. फुडल्या 6 म्हयन्यांत बस स्टँडाच्या उरिल्ल्या बांदकामाचे प्लॅन तयार जातले आनी 1.5 वर्सां भितर ह्या बस स्टँडाचे काम पुराय जातले अशी माहिती आमदार दाजी साळकारान ह्या वेळार दिली. सगळ्यांक खबर आसतली कदंबा बस स्टँडा खातीर सगळे लोकांनी हाल काडले. लोकांनी सोड कदंबाचे जे एम्प्लॉईज पसून आसले तांणी पसून इतले हाल काडले. 15-20 वर्सां आमी कितले मोर्चा केले आनी पूण निवडून येतकूच आमी रोखडोच हो हातान घेतलो आनी आज खंय तरी 80% काम कंप्लीट जाला. तो कंप्लीट जातकूच आमकां जेन्ना इन्स्पेक्शनाक गेले तेन्ना दिसलें की डेपोन भितर पसून जो असो अशें वातावरण आसा सामकें तुमी पळयलां आसतलें पुरुशें वातावरण आसा तें पसून खंय तरी आमकां हॉटमिक्स करचें पडटलें म्हणून. सो आमी रोखडेच आमच्या मंत्र्या कडेन गेले आनी निलेश काब्राल सरा कडेन आनी तांकां सांगलें असो असो प्रॉब्लेम आसा. सो ताणें इस्टिमेट आमकां करपा लायलें. एक 15-20 दिसां भितर आमी इस्टिमेट रेडी करून धाडून ते एडमिनिस्ट्रेटीव एप्रुवल जावन काल पसून मंत्र्यान सांगलां की हो इमिडिएटली करा आनी ह्या कामा बरोबरूच ते तुमी भायर काम पळयलां आसतलें 80% कंप्लीट आयचे भितर तो फूल कंप्लीट जातलो. सो फाल्यां कोणूय आमच्या बस स्टँडार आयलो जाल्यार ताका एक स्मूथ रायड म्हणजे कसलो पयलीं तुमकां खबर आसा वोडे जातालें अशें घडून येतालें. तो आतां स्मूथ रायड भुरग्यांक जावं जाणट्यांक जावं कोण कामाक वता जावं सगळ्यांक ती सुविधा मेळटली आनी तशेंच रोखडेच ते काबार जालें की होय बी म्हणजे एकाच बरोबर. सो म्हाका दिसता एक मॅक्झिमम एक 10 दिसां भितर आनी होय रोड कंप्लीट जातलो. सो डेपोनसूनय तांकांय त्रास जावपाना. तुमी तांचे कडल्यान आयकलां आतां जेवणाक पसून तांच्या धुळ्ळो वताली, थोड्यांक एलर्जी जाताली, दुयेंत पडटाले लोक हांगा. सो एकंदरीत पळोवपाक गेलें जाल्यार एक पयले 1.5 कोटीचो प्रोजेक्ट आशिल्लो आतां अरावंड 2 कोटीचेर पावला. आमी चड इन्वेस्टमेंट हांगा इतल्याच खातीर करना की एक अल्ट्रा मॉडर्न बस स्टँड हांगा येता. फक्त लोकांक असुविधा जावची न्ही सद्या. तो प्रोजेक्ट पसून येता जाल्यार 1 वर्स 1.5 वर्स लागतलें आनी 6 म्हयन्यांनी ताचे प्लॅन्स येतले. 1 वर्स 1.5 वर्स सुरवात जावपाक लागतली. पूण ते 1.5-2 वर्सां पसून आमी लोकांनी तांची गैरसोय जावची न्ही, तांकां परत ते दुयेंत पडचें न्ही, धुळ्ळ त्या लोकांच्या हातून पडची न्ही हाच्या खातीर आमी ही सुविधा तांकां दिल्या आनी बेगीतल्या एक 10 दिसां भितर टोटल बस स्टँड हो क्लियर जातलो. SGPDA होलसेल मार्केटांतल्या सोपो कंत्राटाची निमणी पावणी जातली. सोपो खातीर वेगवेगळे दर निश्चित करून ते मान्यताये खातीर भौशीक बांदकाम खात्या कडेन धाडून दिल्ल्याचें गोवा फॉरवर्डाचो मुखेली विजय सरदेसायान सांगलें. ह्या आदी सोपो कंत्राटाची पावणी करिनासतना ते अशें कोणाक तरी दिताले. हाचे फुडें अशें जावचें ना अशेंय विजयाचें म्हणणें आसा. फिश मार्केटाचें ऑक्शन करपाक होलसेल आनी रिटेल मार्केटाचें ऑक्शन करपाक अपसेट प्रायस जो कायदा तो फिक्स केला आनी तांचे कडेन एडमिनिस्ट्रेटीव अप्रुवल घेता PWD कडेन फायल फॉरवर्ड केल्या 1 फेब्रुवारी 8 दीस पयलीं आमी फायल मूव केली. सो एट लास्ट फायनली अशें दिसता की होलसेल फीश मार्केट ऑक्शन जातलो. हाचे पयलीं तें एक ATM कशें सगळें आशिल्लें तें ATM कशें वापरताले तें आतां मातशें बंद जातलें अशीं लक्षणां दिसता. होपिंग दॅट देर वील बी अ गूड रिस्पॉन्स टू द ऑक्शन. रिटेल पूण पेंडींग ड्यूज जे आहा लास्ट कॉन्ट्रॅक्टरान 20 लाख रुपया रिटेल मार्केटाचेर दिवपाचे आहा. ताणें फारीकूच करूं ना. ताजेर FIR करचें आमी लास्ट मिटिंगेन सांगिल्लें आज मेरेन FIR जावंक ना. म्हाका दिसता पॉलिटिकल प्रेशर वयल्यान आहा की असले चोरांक राखपाक. आनी चेअरपर्सनाक म्हजी एडवायस की राजकारण करपाक एक लक्ष्मण रेषा राखची. सगळे कडेन राजकारण करचें ना. पूण निवडून आयला तुजे खातीर कायदो बदलला तुमचे खातीर देव तुमचे कडेन उलोवन तुमी पार्टी सोडल्या हें सगळें तुमी केलां. तर ताका एक कितें तरी एक लिमीट आसता. ताजे मागीर लोकांचे पासियेंसूय हालतले आनी लोकांक मागीर कितें जाय तें देव सांगतलो कितें करप. पोरण्या गोंयचो बंगलो बेकायदेशीर आशिल्ल्याचे पुराय गोंयाक खबर आसा. तरी आसतना भाजपा सरकार हो बंगलो मोडून उडोवपाक कित्याक फाटीं सरता असो प्रस्न काँग्रेसीन उपरासला. भाजपाचो बुलडोजर फकत गरिबांच्याच घरांचेर चलता काय कितें? तुमच्या फुडाऱ्यांची बेकायदेशीर घरां मोडून उडोवची पडटात तेन्ना तातूंतले पेट्रोल सोंपता काय आनी कितें जाता अशेंय काँग्रेस विचारता. पळयल्या काय दिसता की हेतून कितें तरी गडबड आसा म्हणून. आनी
जे तुमचे ऑफिसर आहात टावन अँड कंट्री प्लॅनिंगाचे, कितली वर्सां जालीं ऑफिसर आहात, तेंची एज कितें, तांकां सादो प्रोसिजर खबर ना. जेन्ना हो मनीस सांगता आपणाक शोकॉज नोटीस दिवंक ना, आपणाक विचारूंकूच ना, आपलें कितें म्हणणें आहा तें आयकून घेवंक ना, डायरेक्ट ऑर्डर पास केली. तुमकां तुमचो प्रोसिजर खबर ना. इतली वर्सां ऑफिसर म्हणून कितें केलें? जेन्ना एक सादो गोंयकार जेन्ना घर बांदूंक वयता तेन्ना तुमी तांकां कितें सांगतात? एप्लिकेशन करा, हें करा, तें करा, हे पेपर घेवन या, ते पेपर घेवन या. हांगाच कित्याक जाता? सगळ्यांक आन्सर खबर आहा. ही बायल जी आसा जिचें तें घर आहा ती कोण तरी BJPची लिडर आहा. ही त्या नाना चुडासामाची चेडूं. ह्या चेडवान तर आपल्या बापायचें सगळें सोडूनच दिल्लेलें आहा. तुमी कितें करता? गोवा गव्हर्मेंट जे BJP सरकार लोकांक सांगता आमची कितें खंय कितें तो ट्रॅक्टर न्ही कसलो तो डबल इंजीन बुलडोजर गव्हर्मेंट. तुमचो बुलडोजर फक्त गरिबांच्या घरांचेर चलता आनी तुमचे BJPचे लिडर जेन्ना हे असल्यो भानगडी करतात तेन्ना तुमच्या बुलडोजराचें कितें डिझेल सोंपता काय टायर पंक्चर जाता? फुडें जी सगळी कोर्टान जी हे केल्यात ऑन दॅट बेसीस, की तुमीच सांगला न्ही कोर्टाक, की बाबा सांगूंक ना, ऑन दॅट बेसीस जे कितें सगळी ऑर्डर पास केल्या त्याच्या वयल्यान क्लियर कट दिसता की हे सरकारान जे कोण आतां बसल्यात त्यांनी तेंच्यांनी आपले जे लिडर आसात दिल्लीहून भायल्यान येयल्लेले खंयचे मुंबय दिल्लीचे तांकां वाचोवपाक ह्यो सगळ्यो गोश्टी केल्लेले आसात. पॅरेग्राफ आफ्टर पॅरेग्राफ दिसताय. आमी सांगपाचीच गरज ना. सरकारान शिक्षक आणि प्राध्यापकांचेर भीक मागपाची पाळी हाडल्या. 150 कंत्राटी तत्वाचेर काम करपी सरकारी महाविद्यालयाचे प्राध्यापकांक तशेंच 129 पॅरा शिक्षकांक 3 म्हयने पगार दिलो ना. 3 वर्सां जालीं तरी विद्यार्थ्यांक युनिफॉर्म आनी रेनकोट मेळूना. सरकार फकत इव्हेंट्स करपाक कोट्यांनी पयशे मोडटा. मुख्यमंत्र्याच्या खात्याचेर लक्ष नासून ताच्या फुडारपणा खाला शिक्षण खात्याचो दर्जो देंवला असो आरोप गोवा फॉरवर्ड पक्षान केला. सरकारान लक्ष घालून शिक्षकांचे आनी विद्यार्थ्यांचे प्रस्न सुटावे करपाची मागणी पक्षान केल्या. 129 आनी प्रोफेसर्स एप्रॉक्सिमेटली 150 आसात खंय कॉन्ट्रॅक्ट प्रोफेसर ऑफ गव्हर्मेंट कॉलेजीस. तूं चिंत मरे, म्हाका सांग, यू हॅव टू बॅग फॉर युअर सॅलरी एवरी मंथ. आनी जे फुडले पिळगे घडयतात इव्हेंट्सांक मोडपाक तुमचे कडेन भरमसाट पयसो. आतां LAQ काडून पळयात तुमी कितले पयशे मोडलेले फाटले 2 वर्सांत. 36 कोटी काय 40 कोटी एप्रॉक्सिमेट तेकला तांचे ऑन इव्हेंट्स. आतां पगार दिवपाक तुमचे कडेन पयशे ना. शपथविधीक तुमी 15 मिनटां शपथविधीक 5 कोटी मोडटात. सेव्ह सॉयल म्हणून कितें केलें 2 वरांचो प्रोग्राम ताका 2 कोटी 90 लाख मोडटात. पूण टिचरींक आनी भुरग्यांक दिवपाक तुमचे कडेन पयशे ना. आतां हे कळटा की मिड डे मील स्किमा तांचे पयशे दिनात म्हणून जानेवारीच्यान कितें पेंडींग आहा म्हणून. This all shows that admission is gone to dogs and education department is degrading day by day under the Pramod Sawant regime. गोयचे राज्यपाल PS श्रीधरन पिल्लईन बिरेस्तारा सकाळी पर्तगाळ मठाक भेट दिली. सकाळी 9 वरांचेर पर्तगाळे वाठारांतल्या पोरण्या वडाच्या रुखाची पुजा केली आणि 1000 वर्सांचो इतिहास समजून घेतलो. उपरांत सकाळी 10 वरांचेर श्रीस्थळ हांगासरल्या जर्माल ह्या पोरण्या झाडाचे महत्व समजून घेतले. हे वेळार पर्तगाळी मठाचे स्वामीजी, विद्याधीश तीर्थ स्वामीजी आणि सभापती रमेश तवडकर हाजीर आशिल्ले. If you go through our Bharatiya concept, we never use the word exploit. Yes, coexistence is important. That means interdependent. Nature and people, our human beings are interdependent and interconnected. This solidarity concept is in our country. And now entire world is coming to that concept. I'm very happy. And I reached here, I wondered. I would like to say this is a Vismaya. You see more than 2-3 acres, one tree spread. And its age is maybe 1,000 or 2,000. Swamiji has already decided to scientific test for that purpose.
Pujaniya Swamiji told me today. Carbon dating is also going. Anyway, we all know this type of wonder we can't see anywhere in Goa or any other place. I don't know. So that is why I am lucky, because I completed the yatra of Grama Sampurna Grama Samparka Yatra. Sometimes first in its nature in India. The governor is traveling on the whole villages and witnessing and my. पोरण्या गोयच्या वादग्रस्त बंगल्याच्या प्रकरणात आता काँग्रेसीने उडी मारल्या उपरांत या बंगल्याविषयी संबंधित आशिल्ली शायना एनसीन मुख्यमंत्र्याची भेट घेतिल्ल्याची माहिती मेळ्ळ्या. आयज पणजेन भाजपाचे फुडारी आनी म्हणयारी शायना एनसीन मुख्यमंत्र्याक मेळून ह्या प्रकरणाचेर तिणें चर्चा केल्ल्याचें कळटा. पूण हे विशीं शायना एनसीन उलोवप टाळ्ळें. एक एप्रिल 2023 ते 31 मार्च 2024 मेरेनच्या वर्सुकी कामगारीचो नियाळ घेवन 100 उत्कृष्ट कामगिरी करपी स्वयंसेवकांक सरकार वर्सुकी बोनस दितले अशें मुख्यमंत्री दोतोर प्रमोद सावंत हांणी जाहीर केलें. कांय स्वयंसेवकांनी दर एकल्याच्या पंचायत वाठारांत बरें काम केलां अशें म्हणीत मुख्यमंत्र्यान स्वयंसेवकांची तोखणाय केली. दुसरी गजाल, तुमचो जो एन्युअल परफॉर्मन्स रिपोर्ट जो आसा पळय न्ही, हो सदांच म्हणजे म्हाज्या कडेन 2 दिसाच्या पयलीं थोड्या जाणांचे येयल्ले. हांवें एकूच डायरेक्ट सांगलें, थोड्या जाणांक कोणाक 8 मार्क, कोणा जाणांक 9 मार्क पडलेले. हांवें एक मुद्दामून कितें सांगलें खबर आहा, म्हणजे जितके स्वयंपूर्ण मित्र म्हणून काम करता पळय न्ही, ताका सगळ्या जाणांक एडिशनल एक मार्क दी म्हणून. पळयनास तर हांवें डायरेक्ट सांगल्या. पण कोण ना तेंचा हांव कित्याक फोर्स करूं? तुमी सगळे जाण एप्रिशिएट करून काम करताले, इट इज फॉर मी टू एप्रिसिएशन. म्हणजे एडिशन म्हाज्या हातान आहा पळय न्ही रे, म्हाका जे एडिशनल कितें दिवपाक मेळटा आसत जाल्यार तुमी एडिशनल काम करता. हांवें मुद्दामून जितके जण नांवां आसा तितक्यांक डायरेक्टली बाकीच्यांचे कितें आहा तो तेज्या परफॉर्मन्सा प्रमाणे ताका पडटले. बट म्हाज्या हातान आसा जर म्हाका ताका दिवपाक मेळटा आसत जाल्यार डेफिनेटली आय विल कन्सिडर डायरेक्टली. ताका कोणाक 8 पडले जाल्यार 8.5, म्हणजे 8 पडले जाल्यार 9, 8.5 पडले जाल्यार 9.5, कोणाक वयर 9 पडले जाल्यार 10 करून उडय. हे अप टू मी. हांवें हे मुद्दाम तुमकां कळपाक जाय म्हणून सांगलां. ओके, काल पयर म्हाज्या कडेन आयिल्लो, हांवें सरळ सांगलें की जितक्या जाणांचे आसा तेजो जो एन्युअल परफॉर्मन्स जो आहा पळय न्ही, एका मार्कान तरी वाडय, म्हणजे जेणे करून दे आर एक्च्युअली वर्किंग इन द फील्ड. दुसरी गजाल, एक आमी आतां कशें आहा, एक 2-3 जाणांकूच एप्रिसिएशन दिता किंवा 5 जाणांक कोणाक तरी अवॉर्ड दिता. बट फुडल्या वर्सा म्हणजे 1 एप्रिल 2023 पासून 31 मार्च 2024 पर्यंत ह्या पुराय एन्युअल परफॉर्मन्स हो तुमचो जज केलो वतलो. आणि हांवें तर ठरयलां की जवळपास 210 स्वयंपूर्ण मित्र आमच्याकडे आसा. 100 जाणांक आमी सरळ 100 जाणांक नॉट ओन्ली द सर्टिफिकेट बट तांकां हांव विचार करता अजुनूय, म्हणजे तितूर फायनान्शियल प्रोविजन करून 100 जाणांक आमी इन शॉर्ट बोनस दिवपाचो ठरयला. हांव सरळ सांगता की एन्युअली बोनस जो म्हणटा पळय न्ही, हो एन्युअली कितलो तो हांव आत्तां सांगना, कारण आयल म्हणजे तेजे सगळे रिकॉर्ड घेवन, बट डायरेक्ट 100 जाणांक, म्हणजे 210 पैकी 100 जाण कोणाचो जेका मार्क्स रँकिंगात मेळटा त्या 100 लोकांक परफॉर्मन्स बोनस म्हणा किंवा कितेंय म्हणा तुमी, बट डेफिनेटली हे फावटी आमी दिवपाचो ठरयला. एन्युअली तेजो हे करून परफॉर्मन्स बोनस हांव डिस्कस करून तेजे फायनान्शियल एप्रुवल घेवन बट डेफिनेटली दिवपाचो ठरयला. म्हापशे पालिकेच्या कांय नगरसेवकांक विश्वासांत घेनासतना पालिकेन कार्निवालाची तारीख निश्चित करून बॅनर तयार केल्ल्यान पालिका बसकेन बरोच बोवाळ जालो. सत्ताधारी नगरसेवकांनी कोणाक विचारून कार्निवालाची तारीख थारायली असो प्रस्न विचारीत विरोधी नगरसेवकांनी बोवाळ घालो. विरोधी नगरसेवक आक्रमक जाले उपरांत पालिकेन तांकां विश्वासांत घेवन तारीख निश्चित केली. कार्निवाला खातीर समिती स्थापन केल्या. 18 ते 21 फेब्रुवारी मजगतीं म्हापशांत कार्निवाल जातलो. 4 दिसांच्या कार्निवालांत वेगवेगळ्या कार्यावळींचें आयोजन केलां. 1 मार्चाक परेडा सयत कार्निवालाची सांगाता जातली अशी माहिती पालिका मंडळान दिली. आफ्टर फर्स्ट मिटींग जी कॉल आउट केली पळय, तेज्या उपरांत आयज आमची सब कमिटीची मिटींग जाली. ताचे सब कमिटी इज अ प्रोग्राम कमिटी, बजेट कमिटी, रिसेप्शन कमिटी एंड इन्फ्रास्ट्रक्चर कमिटी. ही एज पर द रूल ह्यो सगळ्यो कमिटी फॉर्म जावच्यो पडटा
आनी तेज्या उपरांतूच जे कितें इन्विटेशन्स आसता प्रोग्राम आसता दॅट इज कम हेन्सफोर्थ हें सगळें जाल्या बगर अशें जायना. पण आयज तुमी मिटिंगेक पळयल्लें आसा की जेका आमी वायस जनरल सेक्रेटरी तो प्रोसीड करूंक लागलो तेजो हरशी रायटूच ना. आनी जे जनरल सेक्रेटरी आसले पळय ताका तेंच्यांनी चान्सूच दिवंक ना. तेज्या खातीर म्हाका आनी शशांकाक झगडचें पडलें आनी तेजो रायट ताका दिवचो पडलो. ते आमचे कावन्सिलर आसा के ग्रगांकर. बींग अ हॉनस्ट बींग अ लेडी वी शूड पूट लेडीज फर्स्ट. नाव शी हॅव प्रोसीड वेरी वेल. तुमी पळयलां आसतलें. कोण म्हणटा ताका जायना ताका उलट तेज्या पेक्षा बरें जालें. पण हांकां कितें आसा हेंचे कितें जाणा इव्हेंट मॅनेजमेंट जाला हो जसो सरकाराचो आतां तुमी एसेंब्लीन पळयलां इव्हेंट मॅनेजमेंट करप सगळे प्रोग्राम आनी ते इव्हेंट मॅनेजमेंट आसता पळय ते हांकां मॅनेज करता. तो सुपर एक आसलो तेजें नांव घेयना तुमी जाणाले तो तांकां आतां ताका बसयला थंयसर मॅनेज करपा हांकां सगळ्यांक. पण आयज आमी ताका चान्सूच दिवंक ना. आमी एज पर द रूल जे आमी आमची कावन्सिलर के ब्रगांसाक जनरल सेक्रेटरी शी इज द होल एंड द सोल ऑफ द कार्नावाल. नाव शी वील प्रोसीड विथ अस. आनी फाल्यांच्यान आमची कितें आतां आयज कमिटी जाल्या फाल्यांच्यान आमची मिटींग जातली सगळे सब कमिटीची आनी आमी आत्तां प्रोग्राम चलयतले. हेंच्यांनी पयलेच प्रोग्राम दिल्ले आसा कोण मिल्कशेक हेका हे कोणाक विचारून केले हेंच्यांनी. पेडणेच्या थळाव्या टॅक्सीकारांक फुडल्या 2 दिसां भितर मोपा विमानतळाचेर टॅक्सी स्टँड दिवचो नाजाल्यार फेब्रुवारीच्या 14 तारखेक पेडणे जिल्लो अधिकाऱ्याच्या कार्यालया मुखार शांतिकायेन आंदोलन करतले अशी शिटकावणी टॅक्सी संघटनेन दिल्या. आंदोलना संदर्भात टुगेदर फॉर मोपा आनी ग्रीनफिल्ड मोपा टॅक्सी असोसिएशनान धरणे आंदोलन करपा विशींचें निवेदन पत्र बिरेस्ताराक उपजिल्लो अधिकाऱ्याक सादर केला. 14 तारखेक 144 कलम लेगीत लागू केल्यार आमी फाटीं सरचे नात अशें म्हणीत टॅक्सीकारांनी सरकाराचेर फोग काडलो. टुगेदर फॉर मोपा आणि ग्रीनफिल्ड मोपा एअरपोर्ट टॅक्सी असोसिएशन यांच्या वतीन आयज आमी डेप्युटी कलेक्टराक एक 14 तारखेच्यान जो आमचो धरणे कार्यक्रम आसा डेप्युटी कलेक्टराच्या ऑफिसा फुडल्यान त्याच्या संदर्भात तांकां एक निवेदन दिलां. सो आमकां आतां अशें दिसता की कशें आसा की खरोच जर कोण न्हिदलो जाल्यार ताका उठोवं येता. आतां सरकारान झोपेचें सोंग घेतलेल्या कारणान आतां कशे तरेन तांकां उठोवपाचें हें आमकां सद्या कळना. आणि म्हणून 14 तारखेक आमी एक शांततापूर्ण मार्गान एक धरणे धरपाचो प्रोग्राम पेडणे डेप्युटी कलेक्टराच्या ऑफिसा फुडल्यान दवरलेलो आसा. आणि त्याच्या नंतर आमचो फुडचो कार्यक्रम आमी ठरयतलो की शांततेच्या मार्गान सगळें करून आमचें जालें आनी तांकां जर आमच्या संघटनेन अशांतता करपाक जाय कायदो हातीन घेवपाक जावो जाल्यार सरकारान आमची आनी अंत पळोवचो न्ही. आमचो आतां आनी आमकां पेशन्स म्हणटा ते आमच्या टॅक्सी ड्रायव्हर जावं टॅक्सी भाव आसा तांकां उरलेलो ना. 44 जर लायता जाल्यार लावनी न्ही. 144 लायले सुद्दां जाल्यार आमी धरण्याक बसपाक आमकां 144 लागना. आमी धरण्याक बसतले 5 जाण बसूंक शकता. पण गव्हर्मेंटान विचार करपाचो तेचेर. आमी आमच्या परीन जितले शांततापूर्ण आनी लोकशाहीच्या मार्गान जी आंदोलनां करपाक जाय ती आमी ऑलरेडी केल्ली आसा आनी आतां हो शेवटचो एक टप्पो आसा. आमी हें शेवटचें आंदोलन शांततेच्या मार्गान. त्याच्या नंतर आमकां जे आमी कितें करूंक जाय ते 14 तारखे उपरांत आमी ठरयतले आनी त्या प्रमाणे तुमकां आमी मागीर त्या प्रमाणे सांगतले. टी टाइम बुलेटिन हांगाच सोंपता. हांव सविता कुंकळकार तुमचो निरोप घेता. आनीकूय अपडेट खबरां खातीर तशेंच खाशेल्या कार्यावळीं खातीर गोमंतक टीव्ही हो यूट्यूब चॅनल सबस्क्रायब करात. तशेंच फेसबूक पेजीकूय फॉलो करात आनी पळयत रावात गोमंतक टीव्ही. मिठाचें प्रमाण खाणान चड जाल्यार नॉन कम्युनिकेबल दुयेंसां जशें हाय ब्लड प्रेशर, मेंदवाचो स्ट्रोक, काळजाचो विकार जावपाची शक्यता वाडटा. आमच्या डेली खाणान मिठाचे स्रोत लिपिल्ले असतात. हे मिठाचें प्रमाण कमी करपाक आमकां कांय पथ्य पाळूं येता. रेडीमेड वा पॅक्ड खाणांनी मीठ अदीक आसता. लोणचें, चटणी, सॉस, पापड हे कमी खावप.
जंक फूड जशें फ्रेंच फ्रायज, नूडल्स, चीज आशिल्लीं खाणां हातूंत मीठ चड आसता देखून ती मर्यादेन खायात. अक्रोड, बदाम, काजू, पिस्ता हे मिठाचे थर मारून आशिल्ले विकत घेयात. समजिकायेन हे निर्णय घेयात. मिठाचो मासीक वापर मर्यादीत करात. हळूहळू जेवणात मिठाचो वापर कमी करात. जेवणात सुबेज मीठ शिपडू नाकात. उदक चड पियात. कमी मीठ भलायकी सुटसुटीत. मीठ कमी करात, आरोग्य बरें दवरात. FSSAI कडल्यान जाहीर. रसिक बलमा हाय दिल क्यों लगाया तो से दिल क्यों लगाया जैसे रोग लगाया जैसे रोग रसिक बलमा जब याद आई तिहारी सूरत वो प्यारी प्यारी जब याद आई तिहारी सूरत वो प्यारी प्यारी रसिक बलमा हाय दिल क्यों लगाया तो से दिल क्यों लगाया जैसे रोग लगाया जैसे रोग लगाया रसिक बलमा लग जा गले हंसी रात लग जा गले कि फिर हंसी रात हो न हो
कहाँ शुरू कहाँ खत्म, ये मंजिलें है कौन सी, न वो समझ सके न हम। ये रोशनी के साथ क्यों धुआं उठा चिराग से, ये रोशनी के साथ क्यों धुआं उठा चिराग से, ये ख्वाब देखती हूँ मैं कि जग पड़ी हूँ ख्वाब से। अजीब दास्ता है ये, कहाँ शुरू कहाँ खत्म, ये मंजिलें है कौन सी, न वो समझ सके न हम। माझे राणी माझे मोगा तुझे दोल्यान सोता ठाव, माझे राजा माझे मोगा तुझे नावाक जोडताना, फुला फुला खुशीत आयो, फुला फुला खुशीत आयो, तुझे माझे प्रीतीचो गाव. माझे राणी माझे मोगा तुझी दोल्या सोता ठाव. काळ्या काळ्या डोल्या तुझ्या, काळ्या काळ्या डोल्या तुझ्या, माझ्या वाटा वाटा मिळतात माता. तुझ्या छातीर ठेवता माथा, फुला भाषे भाषे हलकी दुखा, तुझे पायान रुपता काटा, माझे काटा लागता घा. फुला फुला खुशीत आलो, फुला फुला खुशीत आलो, तुझे माझे प्रीतीचो गाव. तुझे माझे प्रीतीचो गाव, तुझे माझे प्रीतीचो गाव. वादल वार सुटलं गो, वादल वार सुटलं गो, वाऱ्यान तुफान उठलं गो, वाऱ्यान तुफान उठलं गो. भीर भीर वाऱ्यात पावसाच्या माऱ्यात सजनान होडीला पाण्यात लुटलं. वादल वार सुटलं गो, वाऱ्यान तुफान उठलं गो. हा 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 रे.
ठिणगी ठिणगी भाऊ दे आबाळागत माया तुझी आमावरी राहू दे आबाळागत माया तुझी आमावरी राहू दे ऐरणीच्या देवा तुला ठिणगी ठिणगी भाऊ दे आबाळागत माया तुझी आमावरी राहू दे आबाळागत माया तुझी आमावरी राहू दे लिवलेन गरिबीचं चण खाऊ लोखंडाचं लिवलेन गरिबीचं चण खाऊ लोखंडाचं जिन भावा बरूच धनी मातुर माझा देवा भागावानी असू दे आबाळागत माया तुझी आमावरी राहू दे ऐरणीच्या देवा तुला ठिणगी ठिणगी भाऊ दे आबाळागत माया तुझी आमावरी राहू दे आबाळागत माया तुझी आमावरी राहू दे बाई बाई मन मोराचा कसा पिसारा फुलला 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 चिमणी मैना चिमणा रावा चिमण्या अंगणी चिमणा चांदवा चिमणी जोडी चिमणी गोडी चोच लाविते चिमण्या चाऱ्याला चिमण चिमण घरट बांधल चिमण्या मैनेला बाई बाई मन मोराचा कसा पिसारा फुलला बाई बाई मन मोराचा कसा पिसारा फुलला बाई बाई मन मोराचा कसा पिसारा फुलला शूर मी सरदार आम्हाला काय कुणाची भीती शूर मी सरदार आम्हाला काय कुणाची भीती देव देसन धर्मापायी प्राण घेतल हाती शूर आम्ही सरदार आम्हाला काय कुणाची भीती कटून मराव हेच आम्हाला ठाव जिंकावं वा कटून मराव हेच आम्हाला ठाव
लढून मराव मरून जगाव हेच आम्हाला ठाव देशापायी सारी सरू माया ममता नाती देव देसन धर्मापायी प्राण घेतल हाती शूर मी सरदार आम्हाला काय कुणाची भीती शूर मी सरदार आम्हाला काय कुणाची भीती माळ्याच्या मळ्यामंदी पाटाचं पाणी जात गुलाब जाई जुई मोगरा फुलवित माळ्याच्या मळ्यामंदी पाटाचं पाणी जात गुलाब जाई जुई मोगरा फुलवित माळ्याच्या मळ्यामंदी पाटाचं पाणी जात दादाच्या मळ्यामंदी मोठंच मोठं पाणी पाजी ते रान सार मायेची वैरी दादाच्या मळ्यामंदी मोठंच मोठं पाणी पाजी ते रान सार मायेची वैरी हसत डुलत मोत्याचं पीक येत गुलाब जाई जुई मोगरा फुलवित माळ्याच्या मळ्यामंदी पाटाचं पाणी जात गुलाब जाई जुई मोगरा फुलवित माळ्याच्या मळ्यामंदी पाटाचं पाणी जात जीवा शिवाची बैल जोड लावील पैजला पुली पुढ डौल मोराच्या मानाचा रे डौल मानाचा येग रामाच्या बाणाचा रे येग बाणाचा डौल मोराच्या मानाचा रे डौल मानाचा येग रामाच्या बाणाचा रे येग बाणाचा तान सर्जाची हा नाम जोडी तान सर्जाची हा नाम जोडी कोण होवेत हाती घोडी माझ्या राजार कोण होवीत हाती घोडी माझ्या राजार डौल मोराच्या मानाचा रे डौल मानाचा येग रामाच्या बाणाचा रे येग बाणाचा जशी शंकराची माया विष्णू लक्ष्मीचा राया जशी शंकराची माया विष्णू लक्ष्मीचा राया पुरुष परकर्तीची जोडी पुरुष परकर्तीची जोडी डाव परपंचाचा मांडी माझ्या राजार डाव परपंचाचा मांडी माझ्या राजार डौल मोराच्या मानाचा रे डौल मानाचा येग रामाच्या बाणाचा रे येग बाणाचा तान सर्जाची हा नाम जोडी
कान्या सर्जाची हराम जोडी कोण होवीत हाती घोडी माझ्या राजार कोण होवीत हाती घोडी माझ्या राजार डौल मोराच्या मानाचा रे डौल मानाचा डौल मोराच्या मानाचा रे डौल मानाचा डौल मानाचा डौल मानाचा गुणी बाळ असा जागसी रे वाया गुणी बाळ असा जागसी रे वाया नीज रे नीज शिवराया गुणी बाळ असा जागसी तसे चाळा एकच असला तिळव संत नाही जीवाला निजवायाचा हरला सर्व उपाय जागाच तरी शिवराय कष्टविशी तुझी सावळी काया का कष्टविशी तुझी सावळी काया नीज रे नीज शिवराया बाळ असा जागसी तो फंटास्टिक है। सुहाना मसाले बनाए पनीर मजेदार सुहाना मजा आ गया या दर्याक पळयतकीर म्हज्या मनांत खुबशे तरंग उठतात खुबशी ल्हारां उसळटात या दर्याच्या पोटांत लिपलां कितें या दर्यान कितली गुपितां आपल्या पोटांत लिपयल्यात गोमंतक टीव्ही आमी बातम्यो खोलायेन सोदतात आमी खोलायेन वचून बातम्यांचो सोद घेतात आमी बातम्यांची फाटपुरवण करतात आमी तुमचे खातीर लढटात आमी तुमच्या फाटल्यान उबे रावतात गोमंतक टीव्ही गोंयच्या प्रजेचो आवाज गोंयांतल्यो ताज्यो आनी म्हत्वाच्यो खबरो गोमंतक टीव्हीच्या फर्स्ट बुलेटिनात दर दिसा सकाळी 8 वरांचेर लायव्ह गोंयच्या मुखेल शारांच्यो खबरो पळया 10 AM बुलेटिनात दर दिसा सकाळी 10 वरांचेर गोमंतक टीव्हीचेर लायव्ह दनपार मेरेनच्या मुखेल खबरांचो नियाळ घेयात लंच टायम न्यूजात दर दिसा दनपारच्या 1 वराचेर गोमंतक टीव्हीचेर लायव्ह दनपारच्या 3 पळयात गोमंतक टीव्हीचे खाशेले खबरां बुलेटिन 3 PM बुलेटिन लायव्ह नव्यो खबरो नवो विचार पळयात गोमंतक टीव्ही गोंयच्या प्रजेचो आवाज
पंचवीस महत्वाच्यो खबरो फकत अर्दवरां भितर पळया टॉप 25 लाईव्ह. कितें घडटा गोंयच्या आणि देशाच्या राजकारणात पळयात इनसाइड पॉलिटिक्स. दिसभराच्यो सगळ्यो महत्वाच्यो खबरो पळयात खासा बुलेटिनात गोमंतक टुडे लाईव्ह. गोंयच्या गांवांनी कितें चल्लां पळयात आवाज गोंयचो. गोमंतक टीव्ही प्रायम टाइम लाईव्ह सांजेच्या 6 वरां सावन रातच्या 10 वरां मेरेन पळयात गोमंतक टीव्ही गोंयच्या आवाज. ह्या दर्याक पळयतकीर म्हज्या मनांत खुबशे तरंग उठतात, खुबशीं ल्हारां उसळटात. ह्या दर्याच्या पोटांत लिपलां कितें? ह्या दर्यान कितलीं गुपितां आपल्या पोटांत लिपयल्यात. गोमंतक टीव्ही आमी बातम्यो खोलायेन सोदतात. आमी खोलायेन वचून बातम्यांचो सोद घेतात. आमी बातम्यांची फाटपुरवण करतात. आमी तुमचे खातीर लढटात. आमी तुमच्या फाटल्यान उबे रावतात. गोमंतक टीव्ही गोंयच्या प्रजेचो आवाज. गोंयांतल्यो ताज्यो आनी म्हत्वाच्यो खबरो गोमंतक टीव्हीच्या फर्स्ट बुलेटिनात दर दिसा सकाळी 8 वरांचेर लायव्ह. गोंयच्या मुखेल शारांच्यो खबरो पळया 10 AM बुलेटिनात दर दिसा सकाळी 10 वरांचेर गोमंतक टीव्हीचेर लाईव्ह. दनपार मेरेनच्या मुखेल खबरांचो नियाळ घेयात लंच टाइम न्यूजात दर दिसा दनपारच्या 1 वराचेर गोमंतक टीव्हीचेर लाईव्ह. दनपारच्या 3 पळयात गोमंतक टीव्हीचे खाशेले खबरां बुलेटिन 3 PM बुलेटिन लाईव्ह. नव्यो खबरो नवो विचार पळयात गोमंतक टीव्ही गोंयच्या आवाज. गोंयच्यो 25 महत्वाच्यो खबरो फकत अर्दवरां भितर पळया टॉप 25 लाईव्ह. कितें घडटा गोंयच्या आणि देशाच्या राजकारणात पळयात इनसाइड पॉलिटिक्स. दिसभराच्यो सगळ्यो महत्वाच्यो खबरो पळयात खासा बुलेटिनात गोमंतक टुडे लाईव्ह. गोंयच्या गांवांनी कितें चल्लां पळयात आवाज गोंयचो. गोमंतक टीव्ही प्रायम टाइम लाईव्ह सांजेच्या 6 वरां सावन रातच्या 10 वरां मेरेन पळयात गोमंतक टीव्ही गोंयच्या आवाज. नमस्कार, गोमंतक टीव्हीचेर तुमकां सगळ्यांक माय मोगाचो येवकार. हांव समिता कुंकळकार. आयच्या टी टायम बुलेटिनाक सुरवात करता. सविस्तर खबरां पयलीं पळयात आयच्यो हेडलायन्स. कर्नाटकांत कोणूय जिखू म्हादयच्या उदकाचो एक थेंबूय दिवचे नात, सांगता काँग्रेस सरचिटणीस विरिएतो फर्नांदीस. फुडल्या 18 म्हयन्यांत सुरू जातलें कॅन्सर हॉस्पिटल, भलायकी मंत्री विश्वजीत राणेन दिली म्हायती. भाजपाचो बुलडोजर फकत गरिबांच्याच घरांचेर चलता, काँग्रेस फुडारी श्रीनिवास खलपाचो भाजपाक प्रस्न. कोंकणी अकादमी खातीर बांदतलो नवी इमारत, मुख्यमंत्री प्रमोद सावंताचें आश्वासन. नागवाडो बेतालबाटी बिराडाक रावपी दोतोराचो जालो खून, रांदपी बेपत्तो, पुलीस मार्गार. वास्कोच्या मॉडर्न कदंबा बस स्टँडाचे काम 1.5 वर्सांत जातलें पुराय, सांगता थळावे आमदार दाजी साळकार. आतां पळयात खबरो विस्तारांत. कर्नाटकांत कोणाची सत्ता येवं आमकां फरक पडना. आमी म्हादयच्या उदकाचो एक थेंबूय कर्नाटकाक व्हरपाक दिवचे ना, काँग्रेस सरचिटणीस विरिएतो फर्नांदीस सांगता. कर्नाटकांतल्या काँग्रेस पार्टीक आमच्यो शुभेच्छा आसाच, पूण म्हादयच्या उदकाचे बाबतींत आमी कशीच तडजोड करचे नात, अशेंय तांचें म्हणणें आसा. म्हादय जी आमी मांडवी म्हूण मानता, आमची आवय म्हूण मानता, आमी तिजेर कांयच कॉम्प्रोमायज करपाक ना. वी विश द काँग्रेस पार्टी ऑल द व्हेरी बेस्ट इन द इलेक्शन, बट जेन्ना आमच्या उदकाचो आमचे जमनीचो प्रश्न येता, वी वील नॉट इवन गिव एन इंच
ऑर इवन वन ड्रॉप ऑफ वॉटर. कित्याक मांडवी तर डायवर्ट केली जाल्यार आमचें सर्वायवलूच काबार. इट इज अ मॅटर ऑफ सर्वायवल फॉर अस. इट इज अ मॅटर ऑफ लायफ अँड डेथ. सगळें जें उदक येता तें बंद करीत जाल्यार गोंयांत उरोवंकूच ना. सो कर्नाटकाक कोणूय जिखू, आमी आमची मांडवी सांबाळपाक सगळो प्रयत्न करतले. कर्नाटका आयकू ना आयकू, आतां आमी सुप्रीम कोर्टान गेल्यात. सरकार ओन्ली थिंग आमकां भंय आसा आमच्या सरकाराचो. जसो आतां ओल्ड गोवाचो बंगल्याचेर तांणी कॉम्प्रोमायज केला एंड अलाउड द एक्यूज टू एस्केप. तशें करूंक उपकारना, कित्याक हायकमांडानसान तांकां तर धमकी येत. आयज पासून अमित शहाचो स्टेटमेंट CMन कंडेम करूंक ना. ते एक धाकट्या ल्हानशा मनशाक एनवायरमेंट मिनिस्टराक सांगता कंडेम कर म्हणून. हें सगळें प्लॅन, ही सगळी गेम चालू आसा. वी विल नॉट अलाव. काँग्रेस पार्टी अलॉंग विथ द पीपल ऑफ गोवा विल फाईट फॉर द राईट. आणि इवन सेंट्रल लिडरशिप ऑफ काँग्रेस पार्टी हॅज मेड इट व्हेरी क्लियर. तुम्ही तुमच्या रायटाक फुल झगडी करा, फुल लढाई करा. यू हॅव युअर फुल फ्रीडम टू फाईट फॉर द राईट्स ऑफ गोवा. दिसान दीस गोंयांत कांकराच्या रोगाचे दुयेंती वाडत आसा. ते खातीर चडांत चड बायलांची भलायकी सुदारपा खातीर आनी बऱ्या तरेची उपचाराची सुविधा मेळची हे खातीर गोंयांत कांकराच्या रोगाचे उपचार करपी खास हॉस्पिटल बांदप सुरू आसा. गोंय वैजकी महाविद्यालयाच्या वाठारांत येवपी कांकराच्या रोगाचे इन्स्टिट्यूटाचे काम फुडल्या 18 म्हयन्यां भितर पुराय जातलें अशें आश्वासन भलायकी मंत्री विश्वजीत राणेन दिलें. बिरेस्ताराव नगराव सत्तरींतल्या पंचायतीचे स्थापणूक दिसा निमतान भलायकी शिबिराचें उक्तावण केले उपरांत तो उलयतालो. ब्रेस्ट कॅन्सर स्क्रीनिंग म्हणजे महिला फुडें वचून त्रास जावं नये, ह्यो सगळ्यो गोश्टी आमचें सरकार करता. आयज तुमकां गोंया भायर वचपाची गरज पडची ना. कॅन्सराची दुयेंस जाल्यार आमी पळयताले की गोवा सोडून लोकांक मुंबय वयचें पडलें, लोकांक त्रास जातालो. आयज आमचें नवें हॉस्पिटलाचें काम चालू आहा. 270 कोटी देशाचे प्रधानमंत्रीन आमकां सँक्शन करून दिल्ले आसा आनी ते आमी टाटा मेमोरियल हॉस्पिटल बरोबर म्हाका दिसता फुडल्या 18 म्हयन्यान ते चालू जातले आनी तेंचे लोक बी हांगा येवन आमकां मार्गदर्शन करता. म्हणजे आमच्या लोकांक, गोंयच्या लोकांक गोवा सोडून भायर वचून ट्रिटमेंट घेवपाची गरज पडची ना. जे दुयेंस जे हांव पळयता की तेची वाड जावंक लागल्या त्यो स्पेशलिस्ट आमी हांगा गोवा मेडिकल कॉलेजान उपलब्ध करून आमी तेंच्या माध्यमांतल्यान आमची गोंयची जे योग्य तरेची फेसिलिटी दिवपाचो आमचो प्रयत्न आसतलो. आनी हांव लोकांक सांगूंक सोदतां की तुमकां जे कितें तुमकां दिसता की आरोग्य क्षेत्राच्या माध्यमांतल्यान भुरग्यांक लावंक जाय आनी महिलांचो एक वेगळे तरेन आमकां तेंची योग्य तरेची ट्रिटमेंट आनी प्रिवेंटीव अशी ट्रिटमेंट करूंक जाय, ते सगळे सोयी सुविधा आमी वाळपयचे आमच्या हेल्थ सेंटरान आमी सगळे प्रोविजन केल्ले आसा. आयज वाळपयचे आमच्या हॉस्पिटलान गोवा मेडिकल कॉलेजाचे डॉक्टर्स येवन आमी आठवड्यांतून 2दा आमी हे सगळे सॅटेलायट क्लिनीक आमी चलयतात. त्याच बरोबर काल आमची मिटींग जाली की म्युनिसिपालिटी क्षेत्रांत आमकां केंद्रा कडल्यान 105 कोटी सुमार रुपया येतले आनी ते आमी आमच्या वेगवेगळ्या म्युनिसिपालिटी क्षेत्रांत आमी एक मॉडर्न अशे क्लिनिक्स आमी घालपाचो आमचो प्रयत्न आसतलो. कोंकणी भाशेच्या क्षेत्रांत जे काम सुरू आसा ते पुराय संवसारांतल्या कोंकणी लोकां मेरेन पावपाक जाय. त्या खातीर कोंकणी विश्व संमेलनाचें आयोजन जावप गरजेचें आसा आनी हें संमेलन गोंयांत आयोजीत करपा खातीर गोंय सरकार सगळ्या तरेन सहकार्य करतले अशी घोशणा मुख्यमंत्री दोतोर प्रमोद सावंतान मंगळुरांत केली. फाटल्या 4 वर्सांत गोंयांत कोंकणी खातीर जरी व्हड काम जावंक नासलें तरी बेगीनूच कोंकणी अकादमी खातीर इमारत बांदतले आनी थंय कोंकणीच्या उदरगती खातीर लागपी सगळ्यो साधन सुविधा उपलब्ध करतले अशें उतरूय मुख्यमंत्र्यान ह्या वेळार दिलें. हांव आत्ताच आमचो आमदार बाब वेद प्रकाश कामत हांच्या कडेन उलयतालो आनी तांच्यानी म्हणलें की 1996च्या उपरांत अखिल विश्व लेवलाचेर कोंकणी संमेलन आनीक जावंक ना. म्हाका दिसता परत एकदा जर कोंकणी लोकांक एकी कडेन हाडटले आसत जाल्यार विश्व संमेलन जावपाची गरज आसा. आनी तुमी वक्ताले त्या प्रमाणे तें विश्व संमेलन खंय जावचें जाल्यार म्हाका दिसता ज्या गोंयांत ज्याची भास जे राजभास आसा थंयच जावचें. त्या खातीर तुमी इनिशिएटीव्ह घेवचे, आमी करपा खातीर तयार आसा. विश्व संमेलन ह्या फावटी गोंयांत करुया. हांव तुमकां निमंत्रण दिता. निश्चित रित्या बऱ्या पद्दतीचो कार्यक्रम घडोवन हाडुया आनी पुराय जगाचेर आमच्या कोंकणी भाशीक आशिल्ले सगळे आमचे लोक
तांकां येवकार दिवया आनी त्या निमित्तान म्हाका दिसता आमी कोंकणी भाशिकांच्या मदीं भासाभास करून हाडूंक शकतले. कोंकणी भाशिकां खातीर चल्लेल्यो वेगवेगळ्यो चळवळी लोकां समोर हाडपाक शकतले आनी कोंकणी भाशेक आमी जगाचेर तेंच्यांनी केल्लें काम हें सगळ्यांच्या मुखार हाडपाक शकतले. म्हाका खबर आसा फाटल्या 4 वर्सांक म्हणजे म्हाज्या टेन्युअरांत जरी कोंकणी खातीर व्हड काम जावंक शकूंक ना, कारणां वेगवेगळी आसतली हांव अशें म्हणटा, कारण कोवीड आसतलें ताज्या उपरांत नवीनच टर्म, पण ह्या वर्साच्या कार्यकाळात कोंकणी खातीर गोंय राज्यांत नवीन कोंकणी अकादमी नवीन कोंकणी अकादमीची बिल्डींग बांदप हें काम निश्चितच रित्या ह्या टेन्युअरांत आमी हातांत घेतले आनी सुसज्ज अशी व्हड कोंकणी खातीर बिल्डिंगूय बी बांदपाचें आसा. तितूर वेगवेगळे कोंकणी खातीर विभाग, वेगवेगळे कोंकणी खातीर आशिल्ले रिसर्च लॅब सुरू करप हें आमी थारायलां. बेतालबाटी हांगा बुधवारा सांजे वेळार एका तरणाट्या दोतोराचो खून जाल्ल्याचें उक्ताडार आयलां. मरण पाविल्ल्या दोतोराचें नांव निशांक भारत अशें आसा. निशांकाची कूड तो राबितो केल्ल्या घरांत हातपाय बांदिल्ल्या अवस्थेंत सांपडल्या. हो खून कोणे आनी कित्याक केलो हे विशीं कोलवा पुलिसेचो तपास चालू आसा. निशांक हो मूळ बिहारचो आसून नुवे हांगा आय क्लिनिकांत कामाक आशिल्लो. मंगळार सावन ताचे कडेन कॉन्टॅक्ट जाय नाशिल्लो. बुधवारा सांजे ताचे कडेन घर कामाक आयिल्ल्या कामगारान घरांत येवन पळोवणी केल्या उपरांत ताच्या बेडरुमांत एका अडगळीच्या सुवातेर हात पाय बांदिल्ल्या अवस्थेंत दोतोराची कूड दिसली. कदंबा बस स्टँडाच्या सुमार 2 कोटींच्या नूतनीकरण प्रकल्पाच्या कामाक सुरवात जाल्ल्यान फाटल्या 15 ते 20 वर्सां सावन कदंबाच्या कर्मचाऱ्यांक तशेंच नागरिकांक त्रास सोंसचे पडिल्ले ते आतां उणे जातले. डांबरीकरणाचे 80% काम पुराय जाल्ले आसा, तर येता त्या 10 दिसां भितर उरिल्ले डांबरीकरण पुराय जातले अशें म्हणीत वास्कोचे आमदार दाजी साळकारान खोस परगटायली. कदंबा बस स्टँडाचेर चलपी डांबरीकरणाच्या कामाची पळोवणी केल्या उपरांत तो उलयतालो. फुडल्या 6 म्हयन्यांत बस स्टँडाच्या उरिल्ल्या बांदकामाचे प्लॅन तयार जातले आनी 1.5 वर्सां भितर ह्या बस स्टँडाचे काम पुराय जातले अशी माहिती आमदार दाजी साळकारान ह्या वेळार दिली. सगळ्यांक खबर आसा की कदंबा बस स्टँडा खातीर सगळे लोकांनी हाल काडले. लोकांनी सोड कदंबाचे जे एम्प्लॉईज पसून आसले तांणी पसून इतले हाल काडले. 15-20 वर्सां आमी कितले मोर्चा केले आनी पूण निवडून येतकूच आमी रोखडोच हो हातान घेतलो आनी आज खंय तरी 80% काम कंप्लीट जाला. तो कंप्लीट जातकूच आमकां जेन्ना इन्स्पेक्शनाक गेले तेन्ना दिसलें की डेपोन भितर पसून जो असो अशें वातावरण आसा सामकें तुमी पळयलां आसतलें, पुरशें वातावरण आसा तें पसून खंय तरी आमकां हॉटमिक्स करचें पडटलें म्हणून. सो आमी रोखडेच आमच्या मंत्र्या कडेन गेले आनी निलेश काब्राल सरा कडेन आनी तांकां सांगलें असो प्रॉब्लेम आसा. सो ताणें इस्टिमेट आमकां करपा लायलें. एक 15-20 दिसां भितर आमी इस्टिमेट रेडी करून धाडून ते एडमिनिस्ट्रेटीव एप्रुवल जावन काल पसून मंत्र्यान सांगलां की हो इमिडिएटली करा. आनी ह्या कामा बरोबरूच ते तुमी भायर काम पळयलां आसतलें 80% कंप्लीट, आयचे भितर तो फूल कंप्लीट जातलो. सो फाल्यां कोणूय आमच्या बस स्टँडार आयलो जाल्यार ताका एक स्मूथ रायड म्हणजे कसलो पयलीं तुमकां खबर आसा वोडे जातालें अशें घडून येतालें, तो आतां स्मूथ रायड भुरग्यांक जावं जाणट्यांक जावं कोण कामाक वता जावं सगळ्यांक ती सुविधा मेळटली. आनी तशेंच रोखडेच ते काबार जालें की होय बी म्हणजे एकाच बरोबर. सो म्हाका दिसता एक मॅक्झिमम एक 10 दिसां भितर आनी होय रोड कंप्लीट जातलो. सो डेपोनसूनय तांकांय त्रास जावपाना. तुमी तांचे कडल्यान आयकलां आतां जेवणाक पसून तांच्या धुळ्ळो वताली, थोड्यांक एलर्जी जाताली, दुयेंत पडटाले लोक हांगा. सो एकंदरीत पळोवपाक गेले जाल्यार एक पयले 1.5 कोटीचो प्रोजेक्ट आशिल्लो, आतां अरावंड 2 कोटीचेर पावला. आमी चड इन्वेस्टमेंट हांगा इतल्याच खातीर करना की एक अल्ट्रा मॉडर्न बस स्टँड हांगा येता. फक्त लोकांक असुविधा जावची न्ही सद्या. तो प्रोजेक्ट पसून येताले 1 वर्स 1.5 वर्स लागतलें आनी 6 म्हयन्यांनी ताचे प्लॅन्स येतले. 1 वर्स 1.5 वर्स सुरवात जावपाक लागतली. पूण ते 1.5-2 वर्सां पसून आनी लोकांनी तांची गैरसोय जावची न्ही, तांकां परत ते दुयेंत पडचें न्ही, धुळ्ळ त्या लोकांच्या हातून पडची न्ही, हाच्या खातीर आमी ही सुविधा तांकां दिल्या. आनी बेगीतले एक 10 दिसां भितर टोटल बस स्टँड हो क्लियर जातलो. SGPDA होलसेल मार्केटांतल्या सोपो कंत्राटाची निमणी पावणी जातली. सोपो खातीर वेगवेगळे दर निश्चित करून ते मान्यताये खातीर भौशीक बांदकाम खात्या कडेन धाडून दिल्ल्याचें गोवा फॉरवर्डाचो मुखेली विजय सरदेसायान सांगलें. ह्या आदी सोपो कंत्राटाची पावणी करिनासतना ते अशें कोणाक तरी दिताले. हाचे फुडें अशें जावचें ना अशेंय विजयाचें म्हणणें आसा. फिश मार्केटाचें ऑप्शन करपाक होलसेल आनी रिटेल मार्केटाचें ऑप्शन करपाक
अपसेट प्राईस जो कायदा तो फिक्स केला आणि आमचे कडेन एडमिनिस्ट्रेटीव अप्रुवल घेता ती कमिटी कडेन फायल फॉरवर्ड केल्या 1 फेब्रुवारी 8 दीस पयलीं आमी फायल मूव केल्या. सो एट लास्ट फायनली अशें दिसता की होलसेल फीश मार्केट ऑप्शन जातलो. हाजे पयलीं तें एक ATM कशें सगळें आशिल्लें तें ATM कशें वापरताले तें आतां मातशें बंद जातलें अशें लक्षणां दिसता. होपिंग दॅट देर वील बी अ गूड रिस्पॉन्स टू द ऑप्शन. रिटेल पूण पेंडींग ड्यूज जे आहा लास्ट कॉन्ट्रॅक्टरान 20 लाख रुपया रिटेल मार्केटाचेर दिवपाचे आहा. ताणें फारीकूच करूं ना. ताजेर FIR करची आमी लास्ट मिटिंगेन सांगिल्लें आज मेरेन FIR जावंक ना. म्हाका दिसता पॉलिटिकल प्रेशर वयल्यान आहा की असले चोरांक राखपाक. आनी चेअरपर्सनाक म्हजें एडवायस की राजकारण करपाक एक लक्ष्मण रेषा राखची. सगळे कडेन राजकारण करचें ना. पूण निवडून आयला तुजे खातीर कायदो बदलला तुमचे खातीर देव तुमचे कडेन उलोवन तुमी पार्टी सोडल्या हें सगळें तुमी केलां. तर ताका एक कितें तरी एक लिमीट आसता. ताजे मागीर लोकांचे पासियेंसूय हालतले आनी लोकांक मागीर कितें जाय तें देव सांगतलो कितें करप. पोरण्या गोंयचो बंगलो बेकायदेशीर आशिल्ल्याचे पुराय गोंयाक खबर आसा. तरी आसतना भाजपा सरकार हो बंगलो मोडून उडोवपाक कित्याक फाटीं सरता असो प्रस्न काँग्रेसीन उपरासला. भाजपाचो बुलडोजर फकत गरिबांच्याच घरांचेर चलता काय कितें? तुमच्या फुडाऱ्यांची बेकायदेशीर घरां मोडून उडोवची पडटात तेन्ना तातूंतले पेट्रोल सोंपता काय आनी कितें जाता अशेंय काँग्रेस विचारता. पळयल्यार काय दिसता की हेतून कितें तरी गडबड आसा म्हणून. आनी जे तुमचे ऑफिसर आहात टावन एंड कंट्री प्लॅनिंगाचे कितलीं वर्सां जालीं ऑफिसर आहात? तेंची एज कितें? तांकां सादो प्रोसिजर खबर ना. जेन्ना हो मनीस सांगता आपणाक शोकॉज नोटीस दिवंक ना आपणाक विचारूंकूच ना आपलें कितें म्हणणें आहा तें आयकून घेवंक ना डायरेक्ट ऑर्डर पास केली. तुमकां तुमचो प्रोसिजर खबर ना. इतलीं वर्सां ऑफिसर म्हणून कितें केलें? जेन्ना एक सादो गोंयकार जेन्ना घर बांदूंक वयता तेन्ना तुमी तांकां कितें सांगतात? एप्लिकेशन करा, हें करा, तें करा, हे पेपर घेवन या, ते पेपर घेवन या. हांगाच कित्याक जाता? सगळ्यांक आन्सर खबर आहा. ही बायल जी आसा जिचें तें घर आहा ती कोण तरी BJPची लिडर आहा. ही त्या नाना चुडासामाची चेडूं. ह्या चेडवान तर आपल्या बापायचें सगळें सोडूनच दिल्लेलें आहा. तुमी कितें करता? गोवा गव्हर्मेंट जे BJP सरकार लोकांक सांगता आमची कितें खंय कितें तो ट्रॅक्टर न्ही कसलो तो डबल इंजीन बुलडोजर गव्हर्मेंट. तुमचो बुलडोजर फक्त गरिबांच्या घरांचेर चलता आनी तुमचे BJPचे लिडर जेन्ना हे असल्यो भानगडी करतात तेन्ना तुमच्या बुलडोजराचें कितें डिझेल सोंपता काय टायर पंक्चर जाता? फुडें जी सगळी कोर्टान जी हे केल्यात ऑन दॅट बेसीस की तुमीच सांगला न्ही कोर्टाक की सांगूंक ना. ऑन दॅट बेसीस जे कितें सगळी ऑर्डर पास केल्या तेच्या वयल्यान क्लियर कट दिसता की हे सरकारान जे कोण आतां बसल्यात त्यांनी तेंच्यांनी आपले जे लिडर आसात दिल्लीहून भायल्यान येयल्लेले खंयचे मुंबय दिल्लीचे तांकां वाचोवपाक ह्यो सगळ्यो गोश्टी केल्लेल्या पॅरेग्राफ आफ्टर पॅरेग्राफ दिसताय. आमी सांगपाचीच गरज ना. पोरण्या गोंयच्या वादग्रस्त बंगल्याच्या प्रकरणात आता काँग्रेसीने उडी मारल्या उपरांत या बंगल्याविशीं संबंधित आशिल्ली शायना एनसीन मुख्यमंत्र्याची भेट घेतिल्ल्याची म्हायती मेळ्ळ्या. आयज पणजेन भाजपाचे फुडारी आनी म्हणयारी शायना एनसीन मुख्यमंत्र्याक मेळून ह्या प्रकरणाचेर तिणें चर्चा केल्ल्याचें कळटा. पूण हे विशीं शायना एनसीन उलोवप टाळ्ळें. सरकारान शिक्षक आनी प्राध्यापकांचेर भीक मागपाची पाळी हाडल्या. 150 कंत्राटी तत्वाचेर काम करपी सरकारी महाविद्यालयाचे प्राध्यापकांक तशेंच 129 पॅरा शिक्षकांक 3 म्हयने पगार दिलो ना. 3 वर्सां जालीं तरी विद्यार्थ्यांक युनिफॉर्म आनी रेनकोट मेळूना.
सरकार फकत इव्हेंट्स करपाक कोट्यांनी पयशे मोडटा. मुख्यमंत्र्याच्या खात्याचेर लक्ष नासून ताच्या फुडारपणा खाला शिक्षण खात्याचो दर्जो देंवला असो आरोप गोवा फॉरवर्ड पक्षान केला. सरकारान लक्ष घालून शिक्षकांचे आनी विद्यार्थ्यांचे प्रस्न सुटावे करपाची मागणी पक्षान केल्या. 129 आनी प्रोफेसर्स एप्रॉक्सिमेटली 150 आसात खंय कॉन्ट्रॅक्ट प्रोफेसर ऑफ गव्हर्मेंट कॉलेजीस. तूं चिंत मरे, म्हाका सांग, यू हॅव टू बॅग फॉर युअर सॅलरी एवरी मंथ. आनी जे फुडले पिळगी घडयतात इव्हेंट्सांक मोडपाक तुमचे कडेन भरमसाट पयसो. आतां एलएक्यू काडून पळयात तुमी कितले पयशे मोडलेले फाटले 2 वर्सांत. 36 कोटी काय 40 कोटी एप्रॉक्सिमेट तेकला तांचे ऑन इव्हेंट्स. आतां पगार दिवपाक तुमचे पयशे ना. शपथविधीक तुमी 15 मिनटां शपथविधीक 5 कोटी मोडटात. सेव्ह सॉयल म्हणून कितें केले 2 वरांचो प्रोग्राम ताका 2 कोटी 90 लाख मोडटात. पूण टिचरींक आनी भुरग्यांक दिवपाक तुमचे कडेन पयशे ना. आता हे कळटा की मिड डे मील स्किमा तांचे पयशे दिनात म्हणून जानेवारीच्यान कितें पेंडींग आहा म्हणून. दिस ऑल शोज दॅट एडमिशन इज गॉन टू डॉग्स अँड एज्युकेशन डिपार्टमेंट इज डिग्रेडिंग डे बाय डे अंडर द प्रमोद सावंत रेजीम. गोयचे राज्यपाल PS श्रीधरन पिल्लईन बिरेस्तारा सकाळी पर्तगाळ मठाक भेट दिली. सकाळी 9 वरांचेर पर्तगाळे वाठारांतल्या पोरण्या वडाच्या रुखाची पुजा केली आणि 1000 वर्सांचो इतिहास समजून घेतलो. उपरांत सकाळी 10 वरांचेर श्रीस्थळ हांगासरल्या जर्माल ह्या पोरण्या झाडाचे महत्व समजून घेतले. हे वेळार पर्तगाळी मठाचे स्वामीजी, विद्याधीश तीर्थ स्वामीजी आणि सभापती रमेश तवडकर हाजीर आशिल्ले. If you go through our Bharatiya concept, we never use the word exploit. Yes, coexistence is important. That means interdependent. Nature and people, our human beings are interdependent and interconnected. This solidarity concept is in our country. And now entire world is coming to that concept. I'm very happy. When I reached here, I wondered. I would like to say this is a Vismaya. You see more than 2-3 acres, one tree spread on this age is maybe 1,000 or 2,000. Swamiji has already decided to scientific test for that purpose. Pujaniya Swamiji told me today. Carbon dating is also going. Anyway, we all know this type of wonder we can't see anywhere in Goa or any other place. I don't know. So that is why I am lucky, because I completed the yatra of Sampurna Grama Samparka Yatra. Sometimes first in its nature in India. The governor is traveling on all villages and sing and my 1 एप्रिल 2023 ते 31 मार्च 2024 मेरेनच्या वर्सुकी कामगारीचो नियाळ घेवन 100 उत्कृष्ट कामगिरी करपी स्वयंसेवकांक सरकार वर्सुकी बोनस दितले अशें मुख्यमंत्री दोतोर प्रमोद सावंत हांणी जाहीर केले. कांय स्वयंसेवकांनी दर एकल्याच्या पंचायत वाठारांत बरें काम केलां अशें म्हणीत मुख्यमंत्र्यान स्वयंसेवकांची तोखणाय केली. दुसरी गजाल, तुमचो जो एन्युअल परफॉर्मन्स रिपोर्ट जो आसा पळय न्ही, हो सदांच म्हणजे म्हाजे कडेन 2 दिसाच्या पयलीं थोड्या जाणांचे येयल्ले. हांवें एकूच डायरेक्ट सांगलें, थोड्या जाणांक कोणाक 8 मार्क, कोणा जाणांक 9 मार्क पडलेले. हांवें एक मुद्दामून कितें सांगलें खबर आहा, म्हणजे जितके स्वयंपूर्ण मित्र म्हणून काम करता पळय न्ही, ताका सगळ्या जाणां एडिशनल 1 मार्क दी म्हणून पळयनास तर. हांवें डायरेक्ट सांगलें. पण कोण ना तेंचा हांव कित्याक फोर्स करूं? तुमी सगळे जाण एप्रिशिएट करून काम करता जाल्यार इट इज फॉर मी टू एप्रिसिएशन. म्हणजे इट इज म्हाज्या हातान आहा पळय न्ही रे, म्हाका जे एडिशनल कितें दिवपाक मेळटा आसत जाल्यार तुमी एडिशनल काम करता. हांवें मुद्दामून जितके जण नांवां आसा तितक्यांक खूब डायरेक्टली बाकीच्यांचे कितें आहा तो तेज्या परफॉर्मन्सा प्रमाणे ताका पडटलें. बट म्हाज्या हातान आसा जर म्हाका ताका दिवपाक मेळटा आसत जाल्यार डेफिनेटली आय विल कन्सिडर डायरेक्टली. ताका कोणाक 8 पडले जाल्यार 8.5, म्हणजे 8 पडले जाल्यार 9, 8.5 पडले जाल्यार 9.5, कोणाक वयर 9 पडले जाल्यार 10 करून उडय. हे अप टू मी. हांवें हे मुद्दाम तुमकां कळपाक जाय म्हणून सांगलां. ओके, काल पयर म्हाजे कडेन आयिल्लो, हांवें सरळ सांगलें की जितक्या जाणांचे आसा तेजो जो एन्युअल परफॉर्मन्स जो आहा पळय न्ही, 1 मार्कान तरी वाडय, म्हणजे जेणे करून दे आर एक्चुअली वर्किंग इन द फिल्ड. दुसरी गजाल, एक आमी आतां कशें आहा, एक 2-3 जाणांकूच एप्रिसिएशन दिता किंवा 5 जाणांक कोणाक तरी एवॉर्ड दिता.
बट फुडल्या वर्सा म्हणजे 1 एप्रिल 2023 पासून 31 मार्च 2024 पर्यंत ह्या पुराय एन्युअल परफॉर्मन्स हो तुमचो जज केलो वतलो आणि हांवें तर ठरयलां की जवळपास 210 स्वयंपूर्ण मित्र आमच्याकडे आसा. 100 जाणांक आमी सरळ 100 जाणांक नॉट ओन्ली द सर्टिफिकेट बट तांकां हांव विचार करता अजुनूय म्हणजे तेतूर फायनान्शियल प्रोविजन करून 100 जाणांक आमी इन शॉर्ट बोनस दिवपाचो ठरयला. हांव सरळ सांगता की एन्युअली बोनस जो म्हणटा पळय न्ही हो एन्युअली कितलो तो हांव आत्तां सांगना कारण आयल म्हणजे तेजे सगळे रिकॉर्ड घेवन बट डायरेक्ट 100 जाणांक म्हणजे 210 पैकी 100 जाण कोणाचो जेका मार्क्स रँकिंगात मेळटा त्या 100 लोकांक परफॉर्मन्स बोनस म्हणा किंवा कितेंय म्हणा तुमी बट डेफिनेटली ह्या फावटी आमी दिवपाचो ठरयला. एन्युअली तेजो हे करून परफॉर्मन्स बोनस हो डिस्कस करून तेजे फायनान्शियल एप्रुवल घेवन बट डेफिनेटली दिवपाचो ठरयला. म्हापशे पालिकेच्या कांय नगरसेवकांक विश्वासांत घेनासतना पालिकेन कार्निवालाची तारीख निश्चित करून बॅनर तयार केल्ल्यान पालिका बसकेन बरोच बोवाळ जालो. सत्ताधारी नगरसेवकांनी कोणाक विचारून कार्निवालाची तारीख थारायली असो प्रस्न विचारीत विरोधी नगरसेवकांनी बोवाळ घालो. विरोधी नगरसेवक आक्रमक जाले उपरांत पालिकेन तांकां विश्वासांत घेवन तारीख निश्चित केली. कार्निवाला खातीर समिती स्थापन केल्या. 18 ते 21 फेब्रुवारी मजगती म्हापशांत कार्निवाल जातलो. 4 दिसांच्या कार्निवालात वेगवेगळ्या कार्यावळींचें आयोजन केलां. 1 मार्चाक परेडा सयत कार्निवालाची सांगाता जातली अशी माहिती पालिका मंडळान दिली. आफ्टर फर्स्ट मिटींग जी कॉल आउट केली पळय तेज्या उपरांत आयज आमची सब कमिटीची मिटींग जाली. ताचे सब कमिटी इज अ प्रोग्राम कमिटी, बजेट कमिटी, रिसेप्शन कमिटी एंड इन्फ्रास्ट्रक्चर कमिटी. ही एज पर द रूल ह्यो सगळ्यो कमिटी फॉर्म जावच्यो पडटा आनी तेज्या उपरांतूच जे कितें इन्विटेशन्स आसता, प्रोग्राम आसता दॅट इज कम हेन्सफोर्थ. हे सगळें जाल्या बगर अशें जायना. पण आयज तुमी मिटिंगेन पळयल्लें आसा की जेका आमी वायस जनरल सेक्रेटरी तो प्रोसीड करूंक लागलो तेजो हरशी रायटूच ना आनी जे जनरल सेक्रेटरी आसले पळय ताका तेंच्यांनी चान्सूच दिवंक ना. तेज्या खातीर म्हाका आनी शशांकाक झगडचें पडलें आनी तेजो रायट ताका दिवचो पडलो. ते आमचे कावन्सिलर आसा के ब्रगांकर. बींग अ हॉनस्ट, बींग अ लेडी, वी शूड पूट लेडीज फर्स्ट. नाव शी हॅव प्रोसीड वेरी वेल. तुमी पळयलां आसतलें. कोण म्हणटा ताका जायना ताका उलट तेज्या पेक्षा बरें जालें. पण हांकां कितें आसा हेंचें हें कितें जाणा इव्हेंट मॅनेजमेंट जाला हो. जसो सरकाराचो आतां तुमी एसेंब्लीन पळयलां इव्हेंट मॅनेजमेंट करप सगळे प्रोग्राम आनी ते इव्हेंट मॅनेजमेंट आसता पळय ते हांकां मॅनेज करता. तो सुपर एक आसलो तेजें नांव घेयना तुमी जाणाले तो तांकां आतां ताका बसयला थंयसर मॅनेज करपा हांकां सगळ्यांक. पण आयज आमी ताका चान्सूच दिवंक ना. आमी एज पर द रूल जे आमी आमची कावन्सिलर के ब्रगांसा जनरल सेक्रेटरी शी इज द होल एंड द सोल ऑफ द कार्निवाल. नाव शी वील प्रोसीड विथ अस. आनी फाल्यांच्यान आमची कितें आतां आयज कमिटी जाल्या फाल्यांच्यान आमची मिटींग जाली सगळे सब कमिटीची आनी आमी आत्तां प्रोग्राम ठरयले. हेंच्यांनी पयलेच प्रोग्राम दिल्ले आसा कोण मिल्कशेक हेका हे कोणाक विचारून केले हेंच्यांनी. पेडणेच्या थळाव्या टॅक्सीकारांक फुडल्या 2 दिसां भितर मोपा विमानतळाचेर टॅक्सी स्टँड दिवचो नाजाल्यार फेब्रुवारीच्या 14 तारखेक पेडणे जिल्लो अधिकाऱ्याच्या कार्यालया मुखार शांतिकायेन आंदोलन करतले अशी शिटकावणी टॅक्सी संघटनेन दिल्या. आंदोलना संदर्भात टुगेदर फॉर मोपा आनी ग्रीनफिल्ड मोपा टॅक्सी असोसिएशनान धरणे आंदोलन करपा विशींचें निवेदन पत्र बिरेस्तारा उपजिल्लो अधिकाऱ्याक सादर केलां. 14 तारखेक 144 कलम लेगीत लागू केल्यार आमी फाटीं सरचे नात अशें म्हणीत टॅक्सीकारांनी सरकाराचेर फोग काडलो. टुगेदर फॉर मोपा आणि ग्रीनफिल्ड मोपा एअरपोर्ट टॅक्सी असोसिएशन यांच्या वतीन आयज आमी डेप्युटी कलेक्टराक 14 तारखेच्यान जो आमचो धरणे कार्यक्रम आसा डेप्युटी कलेक्टराच्या ऑफिसा फुडल्यान त्याच्या संदर्भात तांकां एक निवेदन दिलां. सो आमकां आतां अशें दिसता की कशें आसा की खरोच जर कोण न्हिदलो जाल्यार ताका उठोवं येता. आतां सरकारान झोपेचें सोंग घेतलेल्या कारणान
आतां कशे तरेन तांकां उठोवपाचें हें आमकां सद्या कळना आनी म्हणून 14 तारखेक आमी एक शांततापूर्ण मार्गान एक धरणे धरपाचो प्रोग्राम पेडणे डेप्युटी कलेक्टराच्या ऑफिसा फुडल्यान दवरलेलो आसा आणि त्याच्या नंतर आमचो फुडचो कार्यक्रम आमी ठरयतलो की शांततेच्या मार्गान सगळें करून आमचें जालें आणि तांकां जर आमच्या संघटनेन अशांतता करपाक जाय कायदो हातीन घेवपाक जायो जाल्यार सरकारान आमचे आनी अंत पळोवचो न्ही आमचो आतां आनी आमकां पेशन्स म्हणटा ते आमच्या टॅक्सी ड्रायव्हर जावं टॅक्सी भाव आसा तांकां उरलेलो ना 144 जर लायता जाल्यार लावनी न्ही 144 लायले सुद्दां जाल्यार आमी धरण्याक बसपाक आमकां 144 लागना आमी धरण्याक बसतले 5 जाण बसूंक शकता पण गव्हर्मेंटान विचार करपाचो तेचेर आमी आमच्या परीन जितले शांततापूर्ण लोकशाहीच्या मार्गान जी आंदोलनां करपाक जाय ती आमी ऑलरेडी केल्ली आसा आनी आतां हो शेवटचो एक टप्पो आसा आमी हें शेवटचें आंदोलन शांततेच्या मार्गान त्याच्या नंतर आमकां जे आमी कितें करूंक जाय ते 14 तारखे उपरांत आमी ठरयतले आनी त्या प्रमाणे तुमकां आमी मागीर त्या प्रमाणे सांगतले. टी टाइम बुलेटिन हांगाच सोंपता. हांव सविता कुंकळकार तुमचो निरोप घेता. आनीकूय अपडेट खबरां खातीर तशेंच खाशेल्या कार्यावळीं खातीर गोमंतक टीव्ही हो यूट्यूब चॅनल सबस्क्रायब करात तशेंच फेसबूक पेजीकूय फॉलो करात आनी पळयत रावात गोमंतक टीव्ही. मिठाचें प्रमाण खाणान चड जाल्यार नॉन कम्युनिकेबल दुयेंसां जशें हाय ब्लड प्रेशर मेंदवाचो स्ट्रोक काळजाचो विकार जावपाची शक्यता वाडटा. आमच्या डेली खाणान मिठाचे स्त्रोत लिपिल्ले असतात. हे मिठाचें प्रमाण कमी करपाक आमकां कांय पथ्य पाळूं येता. रेडीमेड वा पॅक्ड खाणांनी मीठ अदीक आसता. लोणचें चटणी सॉस पापड हे कमी खावप. जंक फूड जशें फ्रेंच फ्रायज नूडल्स चीज आशिल्लीं खाणां हातूंत मीठ चड आसता देखून ती मर्यादेन खायात. अक्रोड बदाम काजू पिस्ता हे मिठाचे थर मारून आशिल्ले विकत घेयात. समजिकायेन हे निर्णय घेयात. मिठाचो मासीक वापर मर्यादित करात. हळूहळू जेवणात मिठाचो वापर कमी करात. जेवणात सुबेज मीठ शिपडू नाकात. उदक चड पियात. कमी मीठ भलायकी सुटसुटीत. मीठ कमी करात आरोग्य बरें दवरात. FSSAI कडल्यान जाहीर. माझं नाव आहे सौ निशिगंधा अनंत पाध्ये आणि या माझ्या सासूबाई आहेत आणि मी यांची सून आहे. हाऊसवाईफ आहे मी आणि मला कुकिंग करायला फार आवडतं. पदार्थ करायला आवडतात. सगळ्यात बेस्ट पदार्थ कोणता? बेस्ट पदार्थ कढीचे पोहे करते मी आणि आम्ही सेल्फ हेल्प ग्रुप आहे आमचा त्याची मी प्रेसिडेंट आहे. मला पण कुकिंग करायला खूप आवडतं आणि एकतर फिरायला पण खूप आवडतं. माझे मिस्टर पौरोहित्य करतात शांतादुर्गा कुक्कळकर इथे. सो सतत आमच्या घरात देवाचं वगैरे चालू असतं. माझे नाव अपर्णा लोटलीकर आणि हे माझे मैत्रीण कला लोटलीकर. माझं नाव कला नायक आणि माझी फ्रेंड अपर्णा लोटलीकर आणि आम्ही 2001 पासून फ्रेंड आसा. माझे नाव निशा पटगर. माझे नाव सुनैना हरीश नाईक गांवकर. गेली 20 वर्ष जाली आम्ही बरभशेन एकमेका बरोबर संगतीत रावताय. माझे नाव हरिता हिरेश देसाई आणि ही माझी बापोली माय लागतात. तुझे नाव
स्नेहलता देसाय आणि ही निर्मिती सेल्फ हेल्प ग्रुपाची प्रेसिडेंट, तशीच हांव बी तिचे सेल्फ हेल्प ग्रुपान मेंबर आसा. माझे नाव स्नेहलता मोहन देसाय आणि ही माझी सून जाल्ली आसा, बापूल सून. हांव रोशनी देसाय आणि ही म्हाजी जाव सायली. ती खूब म्हाका हेल्पफूल आसा. जेन्ना ती म्हाज्या घरान येयली तेन्ना म्हणजे ती घरान येवचे पयलीं म्हाका अशें दिसतालें की म्हाका आतां कोणाचो आदार आसतलो. हांव एकटेंच पडलें काय कितें, पूण तशें जालें ना. ती म्हाका खूब हातभार लायलो. कसलें काम ती म्हाका ना अशें म्हटलें ना. माझे नाव आसा कुसुम किसन नायक. आमी दोगांय फ्रेंडां. माझे नाव आसा सुगंधा अंकुश नाईक. हांव सावरकट्यार रावतां. हांव प्रिया नायक उलयतां. ती म्हाजी जाव आसता. आमी दोगांयक म्हाका बरे भशेन कितें जालें जाल्यार बरें समजून घेता. म्हजें नाव निवेदिता नायक. हांव दक्षता कुडतरकर. हांव माटीकट्ट्यान कुंकळे रावतां. म्हजें नाव शिल्पा मंगलदास डोंगरीकर. हांव माटीकट्ट्यान कुंकळे रावतां. म्हजें नाव दिया दिनेश नायक. हांव हिची धाकटी जाऊ. ही म्हाजी व्हडली जाऊ. ही चुलत जाऊ पूण आमी सक्की जाऊ अशी वागतात. म्हजें नाव सुमिता सोमनाथ नायक, सावरकट्टा कुंकळी. माझे नाव प्रेरणा प्रकाश देसाई. हाय, माझे नाव ग्रिशा राणे. ही माझी मावशी. माझे नाव करिश्मा देसाय. हांव कुंकळेचेंच. माझें नाव साली मिथून देसाय. हांव कुंकळीचेंच. म्हजें नाव जावन आसा शोभना फळदेसाय आनी हांव रावतां फातर्पा. म्हजें नाव स्नेहा कुडतरकर. हांव कुंकळे रावतां. म्हजें नाव जावन आसा रविना नायक आनी ही म्हजी सून जावन आसा. म्हजें नाव जावन आसा श्रुती नायक. म्हजें नाव आकर्षा फळदेसाय आनी हांव BSc झुऑलॉजी शिकला आनी हांव रावतां वंट्या फातर्पा, गोवा. म्हजें नाव आशंका फळदेसाय आनी हांव रावतां वंडे फातर्पा, गोवा. माझं नाव संगीता सुभाष सावंत देसाई. मी सुष्मिता. ही माझी आत्या. धन्यवाद. माझं नाव तेजल आहे, तेजल बोर्डेकर. आणि ही माझी मैत्रीण आहे. माझं नाव निलिया कोरगावकर आहे. ही माझी मैत्रीण आहे.
शलाका गावस. माझे नाव शलाका गावस. म्हजें नाव आसा दशलता नायक. ही म्हजी मामी आनी हांव तेजी भाची. म्हजें नाव ज्योती विदेश नायक. हांव कुंकळच्यान आसा. म्हजें नाव दीपा प्रवीण देसाय. म्हजें नाव वेलिका एरिस्टन फेर्नांडीस आनी हांव रावता कुंकळे. सगळ्या माय मोगाचो येवकार. हांव सगळ्या प्रथम तनीश खानका धन्यवाद करता की तांणी आमकां हो व्यासपीठ दिलो मुखार येवपाक. आनी सामकें मदत करपी म्हणटा ते शीतल. म्हाजें आनी तेजें त्या खातीर बेस्ट फ्रेंडशीप म्हणल्यार आमकां ह्याच खातीर म्हागेलें आनी तेगेलें बरें जमताय बी. म्हाजें नांव जावन आसा मिनाक्षी देसाय. भायरापालार रावता. हांव शमा फळदेसाय. हांव हाऊसवायफ. म्हाजें नांव बिना देसाय. किटल फातर्पा आनी हे म्हाजे फ्रेंड. म्हजें नांव आशा वेळीप. हांव मोरपिल्लीचें. माझे नाव वैष्णवी चव्हाण. मी असते कुंकलीम. माझे नाव रोशनी देसाय. हांव कुंकलीम पायराबानान रावता. मी सविता बाळे कुंद्री. म्हजें नांव अन्नपूर्णा मनवळ्ळी. माझे नाव प्रतिमा. आय एम हेमा देसाय. आय एम फ्रॉम कुलवाडो. माहेर माझं कष्टी. सासर माझा हौशी. अनंतरावांचं नाव घेते आज या 9वारी कॉम्पिटिशनच्या दिवशी. हिमालयाच्या पर्वताशी जमलं फार बरं. भीमरावांचं नाव घेते सगळ्या चुकांनी दिसून. जीवाजीव असेपर्यंत कला आहे माझ्या जीवनातला हिस्सा. साऱ्या जगभर गाजले आमच्या मैत्रीचा किस्सा. आजच्या कार्यक्रमात जमल्या साऱ्या हौसी. अपर्णाचं नाव घेते आजच्या स्पर्धेच्या दिवशी. गुरुर ब्रह्मा गुरुर्विष्णू गुरुर्देव महेश्वरा. गुरुर साक्षात परब्रह्मा. तस्मै श्री गुरवे नमः. महाराज श्री स्वामी समर्थ. जय जय स्वामी समर्थ. श्री स्वामी समर्थ. जय जय स्वामी समर्थ. मीना ओ मीना. मीना ओ मीना. कितें गे कितें इतले जोरान उलो मारता. तूं कुठून गेले. कितली वेळ जाला हांव तुका उलो मारता. तूं थंय कितें करताली गो. बोगोणो सोदतालो. बोगोणो. बोगुणो. बोगुणो म्हणल्यार कितें गो. बोगोणो गे रारा सोदता. हे पळय. अगो पापिया तेका बोगुणो म्हणना. बोगुणो तेका बोगुणी म्हणटा. बोगुणे. आसूं गे. बोगोणो काय बोगोणे तुका कळ्ळें मगे. चल तर राव हां दवरून येता. तुगे उतरांनी म्हाजी तकली सामकी उसळों लागल्या. बाजारांत गेले हांव सामकी पुरू जावन येयला. जिवाक सामकी त्रास जाता म्हाज्या. हांव मातशें वचोन तोंड घेवन येता. हांव तुका तूं लावला हाडटा. तूं लावलो. तूं लावलो म्हणल्यार कितें गो. राव तूं लावला. लावला गे. तूं तोंड उठा वयतलें तेन्ना तुका पुसपाक नाका. तूं लावला. हेका तूं लावलो म्हणटा. तेका तुवालो म्हणटा. तुवालो. कितें गे तूं आई कितें इतलो तापयता तूं. आतां तूं लावला आनी तूं वालो एक न्हू. कशें गो हे एक जातलें. तुगे ही उतरां आयकोन म्हाजी तकली सामकी उसळों लागल्या. आई हांव आयडियाक सांगता. आयडियाच म्हणल्यार कितें गो.
किती तू आयोड्याच म्हणपा सोदता काय किती गो हय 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 हेच ते अरे पापिया तेका आयडॅक्स म्हणना तेका आयोडॅक्स म्हणटा आणि त्या पाया लावपाचे तकले लावपा न्हू असू दे तू तकलेक लाय कोणाक कळटले तुवें आयडिया तकले लायला देवा सायबा हे मागेर काय बरं भांगरा पूत तेणी कसली पूण सून हाडल्या देव बरें करूं तुका खंय पावली काय आई अजून येयली ना तिका म्हाजो वाडदीस सुद्दां म्हणून याद उरना कसले वेळेन गेले म्हणून जाण कोण आई कितें चल्लां तुगेलें आई कितें चल्लां गे अगो बाय यो फोटो काडले म्हाका नाका गे असले फोटो अगे कितें गे चल्लां तुजें म्हाका आवडना तसलें बाय कितें जालें गो ते रागार जावपाक म्हाजें कितें चुकलें गो बाय आई कितें तुमी म्हाजो वाडदीस मगे आज फोटो शूट आसा हांगासर हय गो बाय पण फोन म्हटल्यार तुका खबर आसा न्ही फोन आई हांव जर फोन धरलें जाल्यार तूं म्हाका सकाळीं उठलें म्हाका पळयतली आसली न्ही गे आनी अलगद गालांतल्यान कितले खोबरे केले आसतली असले तुवें दीसभर ते युट्यूबला म्हाकाच पळयत रावली आसतली न्ही हय गो बाय कितें करूं मोबायलार आई बाबान म्हाका बॉल्सान घालून सगळें जॉब दिलेलें आसतलें न्ही गे गो बाय आनी ताईचें कितें सांगू तुका ताई तर एक क्षण सुद्दां म्हाज्या शिवाय रावलें नासतलें आसलें आई काय बरं दादा म्हाका फेस्ताक घेवन वयतलो आसलो जात्रेक घेवन वयतलो आसलो हें न्ही गे आई काश हांव मोबायल फोन धरलें जाल्यार कितलें बरें जातलें आसलें पूण नाका नाका म्हाका आई म्हाका मोबायल फोन जावपाचें ना म्हाका फक्त तुजें भुरगें म्हणून रावपाचें आसा आई म्हाका हें सगळें महागडें कांयच नाका गे म्हाका फक्त तुमी जाय आई जाय बाबा जाय दादा ताई म्हाका अशेंच जाय म्हाका हें सगळें कांयच नाका हांव तुमचें चेडूच म्हणून रावतलें सॉरी हांवें हांव केन्ना मोबायल उलोवचें ना म्हाका कळटा पूण कितें करतलें मोबायला शिवाय म्हाका तें जायना पण हांवें सॉरी म्हटलें न्हू सो हांवें हांव केन्नाच मोबायल घेवचें ना एक सांगता तुमी हांवें तुमच्या खातीरूय आसा तुमी कोणी मोबायल घेवपाचें न्हू आई मोबायल गरजेकूच घेवपाचो प्रत्येक दीसभर मोबायल घेवन फिरप भुरगीं असल्यानी पेड्यार जातली भुरग्यांक तुमी जर बरें करून भुरगीं वयर सरपाक जाय जाल्यार तुमी पयलीं आवयांनी पयलीं सायडीक सरपाक जाय मोबायला पासून मोबायल जितलो जायो तितलोच यूज करपाचो तेज्या भायर मोबायलाचो यूज जावपाक जायना आनी हें सगळें तुमच्या खातीरूय आसा धन्यवाद विद्यालया सागरा अज्ञान बुद्धिमती दे आराध्य मोरेश्वरा नदीच्या काठी कृष्ण वाजवते बासरी नदीच्या काठी कृष्ण वाजवतो बासरी नंदेशाचे नाव घेते मिळाले सासरी जन्म दिला मातेने पालन केले पिताने जन्म दिला मातेने पालन केलं पिताने नितेशचे नाव घेते पत्नी म्हणून निभावते आता तू हे अभ्यास केला गो कालचो दिल्लो तो होमवर्क बुक हाडला तुवें हाडला टिचर टिचर कितें जालें जाणा काल मगे आमी सदां भायर बसून अभ्यास करता गे बुकां सगळीं गोरवां बसता हांव अभ्यास केलो मगे आनी बुकां भितर गेले बूक म्हाजो गोरवान खाल्लो न्ही तो तुगे सदांच अशी गो सॉरी टिचर आता ओरल एग्जाम घेता तुजी जातलें मगो हय टिचर केला हे अभ्यास आता पयलो विशय सांगता कोंकणीन तुका बरें टिचर गोंयचो पयलो मुख्यमंत्री कोण पयलो मुख्यमंत्री टिचर कोण गाय
गोपाल तुमी शेट्टी आसचोना धर्मेंदर आसचोना तातूंत पयलींचो अमिताभ बच्चन तुगे टिचर सगळ्यांनाच भांगरतो न्ही गो. आता दुसरो प्रश्न विचारता तुका. गोंयांत कितले तालुका आसा? तालुका मगे कालूच लॉन केले हांवें आं सांगता तुका राव. तालुका महाराष्ट्र गुजरात नासतना गोंयचें विचारलां. गोंयचें म्हणजे गोंय आं कळ्ळें टिचर सांगता. मोरजे शिवोले म्हापसा मडगांव पणजे कुंकळे साकरपार. आगो पेडणे बार्देस जाता हें न्ही गो तिसवाडी. टिचर तें सॉरी टिचर हें पयरू शिकयल्लें मुगो तुका विसरलें. आता गणित विचारता तुका. आता विचार टिचर. 100 आणि 1 कितले? 100 आणि 1 1001 मुगे टिचर 1001. हां बरें सांगलें मुगो तुवें. आता पाडे म्हण पळोवया. म्हणटा कसलो म्हणू टिचर कसलो बेजो म्हण पळोवया. इझी आसा न्ही गो तुका. बेजोच म्हणटा टिचर हांव केला हांवें सारको लन केला. म्हणटा बे के बे बेदुनी 3 बे कसो 5 तेवू कळना तुका. आता इंग्लीश तरी शिकला मुगो तूं. हय टिचर इंग्लीश सारकी शिकून येयला परफेक्ट शिकला. सनफ्लावर स्पेलिंग सांग पळोवया. सनफ्ला एस पयली येता दिसता. सनफ्ला सांगता टिचर आं. ये सो जाले एन नो जाले फ्लावर एफ आणि ओ जाणे टिचर स्पेलिंग. आगो सनफ्लावर स्पेलिंग नको तू. SUNFLOWER मुगो टिचर. आता पोयम म्हणटा मुगो इंग्लीश. म्हण पळोवया. म्हणटा टिचर आं. खंयची म्हणू आं म्हणटा टिचर. Johnny as Papa eating sugar as Papa telling lie no Papa open your mouth ha ha ha. बरें कळटा मुगो तुका. टिचर हांव रिकॉर्डी बीन करूं म्हणटा टिचर. तुका पिक्चरांतले हें खबर आसा? हय आतां नवें कसलें पिक्चर येयला तें सांगू टिचर. ब्रह्मास्त्र नवें पिक्चर आयलां आनी कोण जाणा तितून आसा रणवीर कपूर आणि आलिया भट. हें बरें कळटा मुगो तुका पिक्चरांतले सगळे. शिकूं जायना तुजे कडेन न्ही. ना टिचर शिकता टिचर हांव शिकता घरा कडेन बसून. कितलो वेळ अभ्यास करता खूब वेळ करता. आता पेरेंट्साक आपय आं. तुज्या फाल्यां घेवन यो ते. कित्याक टिचर पेरंट्साक आपोव. तूं कितें शिकता कितें ना तें हांव सगळ्यांक सांगता. नाका टिचर पेरंट्साक आपोव. हेच तें कारण मोबायला खातीर. पयलें तुमकां एक सांगता हांव मोबायल जावन तुमी भुरग्यांक दिवं नाका. दिया तितल्या पुरती दिया. पेरंट्सांक एक रिक्वेस्ट करता मोबायल दिल्या उपरांत भुरग्यांचेर तुमी लक्ष दवरा. मोबायल भुरगीं कितें करता मोबायल घेवन पळय तूं. थँक्यू. यो गो बेगीन खंय पावले गो ते वचून. कितलो वेळ जालो पळय मुगो. कितें चलता गो तूं. कित्याक बेगीन बेगीन आपयता. अगो तुका ते काल बायलांनी सांगिल्ली खबर ना. विसरलें मुगे. आज हांगा प्रोग्राम आसता म्हणून सांगिल्लें न्ही गोमंतक हय हय गे बाय बायलां लागून. हय गे इतले वेळ कशें केलें तुमी. विसरलें न्ही गे. अगो तशें करूं जायना. सांगता तें सारकें लक्षांत दवरूं जाय. आमी मातशे विसर पळय गे. हो बाय तेंय सारकें. आतां पळय सगळ्यो बायलो जमल्यो. आमकां वेळ जालो. आगे बायलांनी तुमी सगळीं बरीं आसा मगे. ही म्हजी जाव आं धाकटी. जया जया हा. जया अगो काल आमी ती दांडिया बरी गेली न्ही गो. बरी हय गे काल बरी खेळटा मगे ती.
आज आम्ही येऊया या अगो काल म्हणजे जेवल्यान या चली काल तारीख कितली आशिल्ली गो 2 न्ही गे 2 तारीख म्हणजे ऑक्टोबर न्ही गो गांधी जयंती याद ना तुका सगळ्या गांधी जयंती मनयली न्ही गो हय गे अगो आतां गांधी जयंती पिटेल म्हाका याद जाली कितली वर्सां जाली गो आमचो भारत देश 75 न्ही गे अगे 75 वर्सां जाली तुमकां खबर आसा गे 75 वर्सां जाली आमचो भारत देश स्वतंत्र जावन आतां पयलीं मनयला आमी गे 75 वर्सांचो अगो 75 वर्सांच्यो पयलींच्यो खबरी आयकल्यार सामकी कितें जाता गो बाय जेन्ना ते टीव्हीचेर दाखयता पळय न्ही त्यो गजाल्यो आनी तेंचे ते विरांगनाचे पळयल्यार आंगाक कांटो त्या विरांगनांनी आमचे खातीर रक्त सांडलें आमचे खातीर ताणें कसलोच बरो करनासतना आपल्या जिवाचें बलिदान केलें हय गे तेंकां विसरून कशेंच चलना आमी आज हांगा कितें उबी आसा तांकां लागून उबी आसा हय गे विसरूंक फावना तुमी सुद्दां तांकां विसरूंक फावना म्हणून आमी तांचे खातीर 2 उलोय म्हणया जमतले मगे आमचे कडेन जमतले गो कितें जमतले काय म्हणून आवाज सारको ना गे पयलीं जमतले केल्यार न्ही सगळीं येता केल्याने होते रे आधी केल्याची पाहिजे अशें म्हणटा चल करूया खंयची पळया गे ती करूया ती बरें जे देशासाठी लढले ते अमर हुतात्मे झाले जे देशासाठी लढले ते अमर हुतात्मे झाले ते अमर हुतात्मे झाले ते अमर हुतात्मे झाले जमले मगे आमकां केल्यारूच जाता ना जाल्यार खंय कितें जाता हय गे वयली पाहिजे केल्याने खरें खरें मात खरें निसर्गाचे दान आपट्याचे पान त्याला सोन्याचा मान रावाच्या आयुष्यात मला सौभाग्याचा मान. तुमच्या मुखार कविता. नव्या वकलेच्या रूपाने आली सोडून माहेर, माझ्या घरेला सासरी नव्या नात्याचं फळार. माये मायेने सांभाळी चूक पदरात घाला, तिच्या डोळ्यात दिसत माझी आईची सावली. खेडी मेडी ही दोघांनी रीत अशी ही चालली, खेडी मेडी ही दोघांनी रीत अशी ही चालली. माया सुनेच्या नात्याला नवी कोंबरी फुलाली. थँक्यू. गणपतीच्या आईचे नाव गौरी, प्रकाशरावांचे नाव घेते 8व्या मायाच्या दिवशी. तुला पूजिते करुण जीवाची कुरवंडी, काकडा हाती धरूया काकडा हाती, काकडा हाती धरूया काकडा हाती. जगदंबेला ओवाळूया भक्तीच्या ज्योती, जगदंबेला ओवाळूया भक्तीच्या ज्योती. 6 शास्त्राचे रूप हे 6 शास्त्राचे, आईसाठी रूप घे हे 7 सागर. कोई नहीं मेरी माँ के बराबर कोई नहीं. जन्म दिला मातेने, पालन केले पित्याने, सिद्धेश्वराच्या नाव घेते पत्नी या नात्याने. मोह नसावा पैशाचा, गर्व नसावा रूपाचा, इतर अवघड संसार करीत सुखाचा.
ह्या दर्याक पळयतकीर म्हज्या मनांत खुबशे तरंग उठतात, खुबशी ल्हारां उसळटात. ह्या दर्याच्या पोटांत लिपलां कितें? ह्या दर्यान कितली गुपितां आपल्या पोटांत लिपयल्यात. गोमंतक टीव्ही, आमी बातम्यो खोलायेन सोदतात. आमी खोलायेन वचून बातम्यांचो सोद घेतात. आमी बातम्यांची फाटपुरवण करतात. आमी तुमचे खातीर लढटात. आमी तुमच्या फाटल्यान उबे रावतात. गोमंतक टीव्ही, गोंयच्या प्रजेचो आवाज. गोंयच्यो 25 महत्वाच्यो खबरो फकत अर्दवरां भितर. पळया टॉप 25 लायव्ह. कितें घडटा गोंयच्या आनी देशाच्या राजकारणात. पळयात इनसायड पॉलिटिक्स. दिसभराच्यो सगळ्यो महत्वाच्यो खबरो पळयात खासा बुलेटिनात गोमंतक टुडे लायव्ह. गोंयच्या गांवांनी कितें चल्लां पळयात आवाज गोंयचो. गोमंतक टीव्ही प्रायम टायम लायव्ह सांजेच्या 6 वरां सावन रातच्या 10 वरां मेरेन पळयात गोमंतक टीव्ही, गोंयच्या प्रजेचो आवाज. पोरण्या गोंयचो बंगलो बेकायदेशीर आशिल्ल्याचे पुराय गोंयांक खबर आसा. तरी आसतना भाजपा सरकार हो बंगलो मोडून उडोवपाक कित्याक फाटीं सरता असो प्रश्न काँग्रेसीन उप्रासला. भाजपाचो बुलडोजर फकत गरिबांच्याच घरांचेर चलता काय कितें? तुमच्या फुडाऱ्यांची बेकायदेशीर घरां मोडून उडोवची पडटा तेन्ना तातूंतले पेट्रोल सोंपता काय आनी कितें जाता अशें काँग्रेस विचारता. कोंकणी भाशेच्या क्षेत्रांत जे काम सुरू आसा ते पुराय संवसारांतल्या कोंकणी लोकां मेरेन पावपाक जाय. त्या खातीर कोंकणी विश्व संमेलनाचें आयोजन जावप गरजेचें आसा आनी हें संमेलन गोंयांत आयोजीत करपा खातीर गोंय सरकार सगळ्यात तरेन सहकार्य करतले अशी घोशणा मुख्यमंत्री दोतोर प्रमोद सावंतान मंगळुरांत केली. फाटल्या 4 वर्सांत गोंयांत कोंकणी खातीर जरी व्हड काम जावंक नासलें तरी बेगीनूच कोंकणी अकादमी खातीर इमारत बांदतले आनी थंय कोंकणीच्या उदरगती खातीर लागपी सगळ्यो साधन सुविधा उपलब्ध करतले अशें उतरूय मुख्यमंत्र्यान ह्या वेळार दिलें. म्हापशा पालिकेच्या कांय नगरसेवकांक विश्वासांत घेनासतना पालिकेन कार्निवालाची तारीख निश्चित करून बॅनर तयार केल्ल्यान पालिका बसकेन बरोच बोवाळ जालो. सत्ताधारी नगरसेवकांनी कोणाक विचारून कार्निवालाची तारीख थारायली असो प्रश्न विचारीत विरोधी नगरसेवकांनी बोवाळ घातलो. विरोधी नगरसेवक आक्रमक जाल्ल्या उपरांत पालिकेन तांकां विश्वासांत घेवन तारीख निश्चित केली. कार्निवाला खातीर समिती स्थापन केल्या. 18 ते 21 फेब्रुवारी मजगती म्हापशान कार्निवल जातलो. 4 दिसांच्या कार्निवलांत वेगवेगळ्या कार्यावळींचें आयोजन केलां. 1 मार्च परेडा सयत कार्निवलांची सांगता जातली अशी माहिती पालिका मंडळान दिली. पेडणेच्या थळाव्या टॅक्सीकारांक फुडल्या 2 दिसां भितर मोपा विमानतळाचेर टॅक्सी स्टँड दिवचो ना जाल्यार फेब्रुवारीच्या 14 तारखेक पेडणे जिल्लो अधिकाऱ्यांच्या कार्यालया मुखार शांतीकायेन आंदोलन करतले अशी शिटकावणी टॅक्सी संघटनेन दिल्या. आंदोलना संदर्भात टुगेदर फॉर मोपा आनी ग्रीनफिल्ड मोपा टॅक्सी असोसिएशनान धरणे आंदोलन
करपा विशींचें निवेदन पत्र बिरेस्तारा उपजिल्लो अधिकाऱ्याक सादर केलां. 14 तारखेक 144 कलम लेगीत लागू केल्यार आमी फाटीं सरचे नात अशें म्हणीत टॅक्सीकारांनी सरकाराचेर फोग काडलो. कोलवा पुलिशेन बेताळ भाटी तरणाट्या दोतोराच्या खून प्रकरणाचो यशस्वीपणान तपास करीत 4 दुबावितांक अटक केल्या. हे 4 दुबावीत कामाच्या निमतान दोतोर निर्मण भारताक मेळयिल्ले सीसीटीव्ही फुटेजीच्या आदाराचेर पुलिशेन दुबावितांक धरले. सिमांचल परिडा, आलोक सिंग आनी नागेंद्र कुमार तशेंच शाहीद खान ह्या 4 जाणांक मेळून तांचो खून केल्लो. सिमांचल परिडा हो निर्वण भारता कडेन कामाक आशिल्लो, पूण खुनाचे घडणुके उपरांत सिमांचल गायब आशिल्लो. कदंबा बस स्टँडाच्या सुमार 2 कोटीचे नूतनीकरण प्रकल्पाच्या कामाक सुरवात जाल्ल्यान फाटल्या 15 ते 20 वर्सां सावन कदंबाच्या कर्मचाऱ्यांक तशेंच नागरिकांक त्रास सोंसचे पडिल्ले ते आतां उणें जातले. डांबरीकरणाचे 80% काम पुराय जाल्लें आसा, तरी आतां ते 10 दिसां भितर उरिल्लें डांबरीकरण पुराय जातलें अशें म्हणीत वास्कोचे आमदार दाजी साळकारान खुस प्रगटायली. कदंबा बस स्टँडाचेर चलपी डांबरीकरणाच्या कामाची पळोवणी केल्या उपरांत तो उलयतालो. फुडल्या 6 म्हयन्यांत बस स्टँडाच्या उरिल्ल्या बांदकामाचे प्लॅन तयार जातले आनी 1.5 वर्सां भितर ह्या बस स्टँडाचें काम पुराय जातलें अशी म्हायती आमदार दाजी साळकारान ह्या वेळार दिली. SGPT होलसेल मार्केटांतल्या सोपो कंत्राटाची निमाणी पावणी जातली. सोपो खातीर वेगवेगळे दर निश्चित करून ते मान्यताये खातीर भौशीक बांदकाम खात्या कडेन धाडून दिल्ल्याचे गोवा पोवाडाचे मुखेली विजय सरदेसायान सांगलें. ह्या आदी सोपो कंत्राटाची पावणी करिनासतना ते अशें कोणाक तरी दिताले. ह्यान फुडें अशें जावचें ना अशें विजयाचें म्हणणें. फातोड्डा माडेल वाठारांत चलपी बेकायदेशीर जुगार अड्डो थळाव्या लोकांनी उक्ताडार हाडलो. थळाव्या लोकांनी पुलिसांक कळीत केल्या उपरांत पुलिसांनी जुगार अड्ड्याची पळोवणी केली. बेकायदेशीरपणान चलपी ह्या जुगार अड्ड्याचो फुडलो पिळगेचेर वायट परिणाम जातलो. तरणाट्या पिळगेक जुगाराचें व्यसन लागत जाल्यार ताचो फुडार इबाडटलो. देखून माडेल वाठारांत चलपी हो बेकायदेशीर जुगार अड्डो बंद करचो अशी मागणी थळाव्यांनी केल्या. अणजुणा पुलिसांनी ड्रग्स विरोधी कारवाई खाला सेन्यू फ्लोरन्स आनी नाबाखेमा
आरिसाट या युगांडातल्या चलयांक अटक केल्या. दुबावित चलयां कडल्यान 1.61 लाखांचे कोकेन, एक्स्टसी आणि MDMA हो ड्रग्स जप्त केला. ही कारवाय होणजुणे पुलिसांनी बुधवारा 8 फेब्रुवारीक सकाळी 8:30 ते रातच्या 11:30 ह्या वेळामध्ये केली. गुप्तहेरांनी दिल्ल्या माहितीच्या आदारान पुलिसांनी ही धाड घातली. वयल्या दुबावीत विदेशी चलयांकडल्यान 45,000चो 7 ग्राम एक्स्टसी, 84,000चो 10.3 ग्राम कोकेन आणि 34,000चो 3.4 ग्राम MDMA मिळून 1,61,400 रुपयांचो ड्रग्स सापडलो. दुबावी चलया आ ड्रग्स प्रतिबंधक कायद्याच्या कलमाखाला गुन्यांव नोंद केलो. या प्रकरणात पुलीस फुडलो तपास करतात. जानेवारी महिन्यात दाबोळी जाल्ल्या चोरी प्रकरणात वास्को पुलिसांनी उत्तर प्रदेशातल्या 4 आरोप्यांक अटक केले. घराचे मुखावेले दार फोडून 4 चोरांनी सुमार 12 लाखांच्यो भांगराच्यो आणि रुपयाच्यो वस्ती तशेंच 1 लाख रोख पयशेन चोरून पळ काडिल्लो. या प्रकरणाची म्हायती हेर राज्यांच्या पुलिसांक दिल्ली. त्या प्रमाण उत्तर प्रदेशातल्या एका पुलीस स्टेशनांतल्यान ह्या चोरांक धरले आणि गोंय पुलिसांच्या सुवातीत गेले. वास्को पुलिसांनी ह्या प्रकरणाचो सगळो म्हाल आरोप्यांसयत जप्त केलो अशी म्हायती वास्कोचो पुलीस निरीक्षक कपिल नायकान दिली. मिठाचें प्रमाण खाणान चड जाल्यार नॉन कम्युनिकेबल दुयेंसां जशें हाय ब्लड प्रेशर, मेंदवाचो स्ट्रोक, काळजाचो विकार जावपाची शक्यता वाडटा. आमच्या डेली खाणान मिठाचे स्रोत लिपिल्ले असतात. हे मिठाचें प्रमाण कमी करपाक आमकां कांय पथ्य पाळूं येता. रेडीमेड वा पॅक्ड खाणांनी मीठ अदीक आसता. लोणचें, चटणी, सॉस, पापड हे कमी खावप. जंक फूड जशें फ्रेंच फ्रायज, नूडल्स, चीज आशिल्ली खाणां हातूंत मीठ चड आसता देखून ती मर्यादेन खायात. अक्रोड, बदाम, काजू, पिस्ता हे मिठाचे थर मारून आशिल्ले विकत घेयात. समजिकायेन हे निर्णय घेयात. मिठाचो मासीक वापर मर्यादीत करात. हळूहळू जेवणात मिठाचो वापर कमी करात. जेवणात सुबेज मीठ शिपडू नाकात. उदक चड पियात. कमी मीठ भलायकी सुटसुटीत. मीठ कमी करात, आरोग्य बरें दवरात. FSSAI कडल्यान जाहीर. फोंड्या गोंयच्या वादग्रस्त बंगल्याच्या प्रकरणात आता काँग्रेसीन उडी मारल्या उपरांत ह्या बंगल्याविशीं संबंदीत आशिल्ल्या शायना NC हिणें मुख्यमंत्र्याची भेट घेतिल्ल्याची म्हायती मेळ्ळ्या. ब्रेस्तारा पणजेन भाजपाचे फुडारी आनी म्हणयारी शायना NC मुख्यमंत्र्याक मेळून ह्या प्रकरणाचेर तिणें चर्चा केल्ल्याचें कळटा. पूण ह्या विशीं शायना NC हिणें उलोवप टाळ्ळें. सरकारान शिक्षक आनी प्राध्यापकांचेर भीक मागपाची पाळी हाडल्या. 150 कंत्राटी तत्वांचेर काम करपी सरकारी महाविद्यालयांचे प्राध्यापकांक तशेंच 129 पॅरा शिक्षकांक 3 म्हयने पगार दिलो ना. 3 वर्सां जालीं तरी विद्यार्थ्यांक युनिफॉर्म आनी रेनकोट मेळूंक ना. सरकार फकत इव्हेंट्स करपाक कोट्यांनी पयशे मोडटा. मुख्यमंत्र्याच्या खात्याचेर लक्ष नासून ताच्या फुडारपणा खाला शिक्षण खात्याचो दर्जो देंवला असो आरोप गोवा फॉरवर्ड पक्षान केला. सरकारन लक्ष घालून शिक्षकांचे आनी विद्यार्थ्यांचे प्रश्न सुटावे करपाची मागणी पक्षान केल्या.
दिसान दीस गोंयांत कांकराच्या रोगांचें दुयेंती वाडत आसा. ते खातीर चडांत चड बायलांची भलायकी सुदारपा खातीर आनी बऱ्या तरेची उपचाराची सुविधा मेळची हे खातीर गोंयांत कांकराच्या रोगांचे उपचार करचे खास हॉस्पिटल बांदप सुरू आसा. गोंय वैजकी महाविद्यालयाच्या वाठारांत येवपी कांकराच्या रोगांचे इन्स्टिट्यूटचें काम फुडल्या 18 म्हयन्यां भितर पुराय जातलें अशें आस्वासन भलायकी मंत्री विश्वजीत राणेन दिलें. बिरेस्तारान नगरगांव सत्तरींतल्या पंचायतीच्या स्थापणूक दिसा निमतान भलायकी शिबिरांचें उक्तावण केले उपरांत तो उलयतालो. एक एप्रिल 2023 ते 31 मार्च 2024 मेरेनच्या वर्सुकी कामगिरीचो नियाळ घेवन 100 उत्कृश्ट कामगिरी करपी स्वयंसेवकांक सरकार वर्सुकी बोनस दितले अशें मुख्यमंत्री दोतोर प्रमोद सावंत हांणी जाहीर केलें. कांय स्वयंसेवकांनी दर एकल्याच्या पंचायत वाठारांत बरें काम केलां अशें म्हणीत मुख्यमंत्र्यान स्वयंसेवकांची तोखणाय केली. कर्नाटकांत कोणाची सत्ता येवं आमकां फरक पडना. आमी म्हादयच्या उदकांचो एक थिमूय कर्नाटकाक व्हरपाक दिवचे ना, काँग्रेस सरचिटणीस गिरियातो फर्नांडीस सांगता. कर्नाटकांतल्या काँग्रेस पार्टीन आमच्यो शुभेच्छा आसात, पूण म्हादयच्या उदकांचे बाबतीन आमी कशीच तडजोड करचे नात अशें ताचें म्हणणें. येता ग्रामसभे पयलीं तुयें वाठारांत येवपी इलेक्ट्रॉनीक सिटी ह्या प्रकल्पा विशीं IT विभागान थळाव्या गांवकारांक येवन म्हायती दिवची अशी मागणी तुयेच्या उपसरपंचान सरकाराक केल्या. थळाव्या लोकांच्यो जमनी ह्या प्रकल्पा खातीर दिल्यात. तांकां नोकऱ्यो मेळटल्यो वा ना हो प्रश्न तुयेच्या थळाव्यांक पडला. पेडण्यां मोपा विमानतळा खातीर लोकांनी आपल्यो जमनी दिल्यो. तांकां आयज मेरेन 80% लोकांक पयशे वा नोकऱ्यो मेळूना. अशीच गत तुयेकारांची जावची न्ही हे खातीर सरकारान इलेक्ट्रॉनीक सिटी प्रकल्पा विशीं गांवांत येवन ग्रामसभे पयलीं भासाभास करची आनी थळाव्यांक हाचेर स्पश्टीकरण दिवचें अशें तुयेच्या उपसरपंचाचें म्हणणें. सम्राट क्लब आंतरराष्ट्रीय आनी महारुद्र संस्थान हांच्या जोडपालवान पयले रुप्या महोत्सव मास्टर दत्ताराम वळवयकार नाट्य महोत्सव 23 आनी 24 फेब्रुवारी घडोवन हाडटा. फाटल्या 2 वर्सां कोविड महामारीक लागून नाट्य महोत्सव जावंक पावूंक ना. पयल्या दिसा हास्य नाट्य दगडू सावधान लागतलें आनी दुसऱ्या दिसा नव्या शिक्षणीक धोरणाचेर आदारिल्लें नाटक काणी नव्या युगाची लागतलें. देखून सगळ्यांनी ही दोनूय नाटकां पळोवपाक मुजत येवचें अशें आवाहन सम्राट क्लबाच्या वांगड्यांनी केलें.
गोयचे राज्यपाल PS श्रीधरन पिल्ले बिरेस्तारा सकाळी पर्तगाळ मठाक भेट दिली. सकाळी 9 वरांचेर पर्तगाळ वाठारांतल्या पोरण्या वडाच्या रुखाची पुजा केली आणि 1000 वर्सांचो इतिहास समजून घेतलो. उपरांत सकाळी 10 वरांचेर श्रीस्थळ हांगसरल्या जरमाल ह्या पोरण्या झाडांचे म्हत्व समजून घेतले. ह्या वेळार पर्तगाळी मठाचे स्वामीशी विद्याधीश तीर्थ स्वामीशी आणि सभापती रमेश तवडकर हाजीर आशिल्ले. गोयचे सार्थक फाउंडेशन आणि बाळपण भलायकी केंद्रा वतीन ब्रेस्तारा नगरगांव सत्तरी रक्तदान शिबिराचे आयोजन केले. या रक्तदान शिबिराक वट्ट 45 जणांनी रक्तदान केले. मजगती भलायकी मंत्री विश्वजीत राणेन या शिबिराची पळोवणी केली. सार्थक फाउंडेशन फाटली 158 वर्सां रक्तदान शिबीर गोयच्या वेगवेगळ्या वाठारांत आयोजीत करता. चडांत चड तरणाट्यांनी रक्तदान करून गरजेवंत व्यक्तींक जीवन दान दिवचें अशें आवाहन सार्थक फाउंडेशनाचे मुखेली सुदेश नार्वेकारान केलें. पीओपीच्यो गणेश मूर्ती उदकांत विरगळ नासतना जेन्ना तश्योच उरता तेन्ना मुर्तीची विटंबना जाता आणि ताका लागून प्रदूषण लेगीत वाडटा. हाचें उदाहरण आल्मेदा वाडो पर्रा वाठारांत पळोवपाक मेळटा. पोरू चवथीक जाल्ल्या गणपती विसर्जनाच्या 5 म्हयन्यां उपरांतूय ह्यो पीओपीच्यो मुर्त्यो विरगळूंक नात. त्या खातीर लोकांनी पीओपीचो वापर बंद करचो अशें आवाहन थळाव्यांनी केलां. हरमल वाठारांत श्री रवळनाथ देवाच्या वर्धापन दिसा निमतान वेगवेगळ्या कार्यावळी आयोजीत केल्यो. खास गरुड झेप नाटक सादर केले. या नाटकाचो शुभारंभ आदले मुख्यमंत्री लक्ष्मीकांत पार्सेकर हांच्या हस्तुकी जालो. उपरांत गांवांतल्या नाट्य कलाकारांचो भोवमान केलो. म्हादय वाडोवपा खातीर सर्वोच्च न्यायालयांत गोंयची बाजू खरपणान तयार करप हो आतां एकूच पर्याय आसा असो निर्णय हाऊस कमिटीच्या बसकेंत जाला. दुसऱ्या वटेन हाऊस कमिटी हो फकत एक फार्स आसा अशी टिका विरोधकांनी सरकाराचेर केल्या. म्हादयचें उदक कर्नाटकांत वळोवपाच्या केंद्र सरकाराच्या कटान सरकाराचो मुखेली आसत जाल्यार हाऊस कमिटीन मुख्यमंत्र्याक समन्स कित्याक धाडलो ना असो प्रश्न विजय सरदेसाय आनी आपाचो आमदार वेंचीन केला. म्हादय वांटोवपा खातीर सरकारान स्थापणूक केल्ल्या हाऊस कमिटीची पयली बसका बुधवारा जाली.
गोंयांतल्यान शिकपा सारकी अशी सगळ्यांत म्हत्वाची गजाल म्हळ्यार गोंयकारांची नम्रताय अशें मत नामनेची अभिनेत्री मृणाल कुलकर्णी हिणें उक्तायलें. गोंयांतले जायते कलाकार आनी संस्था कितलींशींच वर्सां आपल्या कलेची काळजांतल्यान जपणूक करता अशें मृणाल कुलकर्णीन म्हणलें. गोंयच्या कलाकारांक प्रोत्साहन मेळपा खातीर कला आनी संस्कृती खातें वेगवेगळ्या पुरस्कारांचें आयोजन करता. बुधवारा हे खात्या वतीन नामांकीत मान्यवरांक अभिनेत्री मृणाल कुलकर्णी हांच्या हस्तुकी गोंय राज्य सांस्कृतीक पुरस्कार, युवा सृजन पुरस्कार तशेंच उत्कृश्ट सांस्कृतीक संस्था, उत्कृश्ट ग्रंथालय आनी ग्रंथपाल पुरस्कार भेटयले. कला अकादमीच्या दर्या संगमाचेर जाल्ल्या ह्या सुवाळ्यांत कला आनी संस्कृती मंत्री गोविंद गावडे, सांताक्रूजचे आमदार रुडॉल्फ फर्नांडीस तशेंच हेर मानेस्त उपस्थित आशिल्ले. SGPDA जो बदल गरजेचो आशिल्लो तो केल्या उपरांत आतां ती परत एक फावट स्वतंत्र रितीन काम करतली. सरकाराचो लेगीत आदार घेनासतना महसूल एकठांय करून सगळीं कामां जातली अशी म्हायती SGPDAचो अध्यक्ष दाजी साळकारान दिली. तशेंच सोपो कराची टेंडरींग प्रक्रिया सारकी जायना म्हणून सदांच आरोप प्रत्यारोपांचें सत्र चालूच आसतालें. ह्या प्रक्रियेचेर उपाय काडून ती तांत्रीक मंजुरी खातीर धाडल्या. तर पयलेच फावट फेस्ताक सुमार 18 लाखांचो महसूल एकठांय जाल्ल्याची खूस दाजी साळकारान उक्तायली. म्हापशा वाठारांतल्या वेगवेगळ्या पुलीस स्टेशनांतल्या कर्मचाऱ्यांचे प्रश्न बेगोबेग सुटावे करतलो अशें आश्वासन उत्तर गोंयचो पुलीस अधीक्षक नितीन वाल्सनान दिलें. बुधवारा म्हापसा पुलीस स्टेशनाची पळोवणी करून आनी पुलीस कर्मचाऱ्यां वांगडा खास बसका घेतल्या उपरांत तो उलयतालो. तशेंच पुलीस खात्यान आशिल्ले पुलीस कर्मचाऱ्यांचो उणाव लेगीत बेगीन सुटावो जातलो अशें वाल्सनाचें म्हणणें. गोंयच्यो 25 महत्वाच्यो खबरो फकत अर्दवरां भितर. पळया टॉप 25 लायव्ह. कितें घडटा गोंयच्या आनी देशाच्या राजकारणात पळयात इनसायड पॉलिटिक्स. दिसभराच्यो सगळ्यो महत्वाच्यो खबरो पळयात खासा बुलेटिनात गोमंतक टुडे लायव्ह. गोंयच्या गांवांनी कितें चल्लां पळयात आवाज गोंयचो. गोमंतक टीव्ही प्रायम टायम लायव्ह सांजेच्या 6 वरां सावन रातच्या 10 वरां मेरेन पळयात गोमंतक टीव्ही गोंयचो आवाज. ह्या दर्याक पळयतकीर म्हज्या मनांत खुबशे तरंग उठटात, खुबशीं ल्हारां उसळटात. ह्या दर्याच्या पोटांत लिपलां कितें? ह्या दर्यान कितलीं गुपितां आपल्या पोटांत लिपयल्यात. गोमंतक टीव्ही आमी बातम्यो खोलायेन सोदतात. आमी खोलायेन वचून बातम्यांचो सोद घेतात. आमी बातम्यांची फाटपुरवण करतात. आमी तुमचे खातीर लढटात. आमी तुमच्या फाटल्यान उबे रावतात. गोमंतक टीव्ही गोंयच्या प्रजेचो आवाज. गोंयांतल्यो ताज्यो आनी म्हत्वाच्यो खबरो गोमंतक टीव्हीच्या फर्स्ट बुलेटिनात दर दिसा सकाळी 8 वरांचेर लायव्ह. गोंयच्या मुखेल शारांच्यो खबरो पळया 10 AM बुलेटिनात दर दिसा सकाळी 10 वरांचेर गोमंतक टीव्हीचेर लायव्ह. दनपार मेरेनच्या मुखेल खबरांचो नियाळ घेयात लंच टायम न्यूजात दर दिसा दनपारच्या 1 वराचेर गोमंतक टीव्हीचेर लायव्ह.
दनपारच्या 3 पळयात गोमंतक टीव्हीचे खाशेले खबरां बुलेटिन 3 PM बुलेटिन लाईव्ह. नव्यो खबऱ्यो नवा विचार पळयात गोमंतक टीव्ही गोंयचे प्रजेचो आवाज. ह्या दर्याक पळयतकीर म्हज्या मनांत खुबशे तरंग उठतात, खुबशीं ल्हारां उसळटात. ह्या दर्याच्या पोटांत लिपलां कितें? ह्या दर्यान कितलीं गुपितां आपल्या पोटांत लिपयल्यात. गोमंतक टीव्ही आमी बातम्यो खोलायेन सोदतात, आमी खोलायेन वचून बातम्यांचो सोद घेतात, आमी बातम्यांची फाटपुरवण करतात, आमी तुमचे खातीर लढटात, आमी तुमच्या फाटल्यान उबे रावतात. गोमंतक टीव्ही गोंयच्या प्रजेचो आवाज. नमस्कार. गोमंतक टीव्हीचेर माय मोगाचो येवकार. हांव गौरीश परब आमोणकर. राजकीय घडामोडीच्यो खबरो म्हणजे इनसायड पॉलिटिक्स ह्या बुलेटिनाक सुरवात करूया. सविस्तर खबरां पयलीं नजर मारया हेडलायन्साचेर. भाजपाचो बुलडोजर फक्त गरिबांच्याच घराचेर चलता. काँग्रेस फुडारी श्रीनिवास खलपाचो भाजपाक प्रश्न. भाजपाची फुडारी शायना एन सीन पोरण्या गोंयच्या बेकायदेशीर बंगल्या खातीर घेतली मुख्यमंत्र्याची भेट. शायनाक मिडियाक प्रतिक्रिया दिवप न्हयकारले. कर्नाटकात कोणूय जिखू म्हादयाच्या उदकाचो प्रश्न. एकूय थेंब दिवचे नात सांगता काँग्रेस सरचिटणीस विरियातो फर्नांडीस. कोंकणी अकादमी खातीर बांदतलो नवी इमारत. मुख्यमंत्री दोतोर प्रमोद सावंताचें आश्वासन. प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी हांणी प्लास्टीक रिसायकलींतल्यान तयार केल्ले जॅकेट थारला उमाळशकीचे. आनी तेजस्वी बदला जेडीयूतल्या फुडाऱ्यांक मुख्यमंत्री म्हणून करपाचो प्रोजेक्ट. उपेंद्र कुशवाहाची नितीश कुमारा कडेन मागणी. आनी आतां खबरो विस्तारांत. पोरण्या गोंयचो बंगलो बेकायदेशीर आशिल्ल्याचे पुराय गोंयाक खबर आसा. तरी आसतना भाजप सरकार हो बंगलो मोडून उडोवपाक कित्याक फाटीं सरता असो प्रश्न काँग्रेसीन उपरासला. भाजपाचो बुलडोजर फक्त गरिबांच्याच घराचेर चलता काय कितें? तुमच्या फुडाऱ्यांची बेकायदेशीर घरां मोडून उडोवपाची पडटात तेन्ना तातूंतलें पेट्रोल सोंपता काय कितें अशें काँग्रेस विचारता. पळयल्या काय दिसता की हेतून कितें तरी गडबड आसा म्हणून. आनी जे तुमचे ऑफिसर आहात टावन एंड कंट्री प्लॅनिंगाचे कितलीं वर्सां जालीं ऑफिसर आहात? तेंची एज कितें? तांकां सादो प्रोसिजर खबर ना. जेन्ना हो मनीस सांगता आपणाक शोकॉज नोटीस दिवंक ना, आपणाक विचारूंकूच ना, आपलें कितें म्हणणें आहा तें आयकून घेवंक ना, डायरेक्ट ऑर्डर पास केली. तुमकां तुमचो प्रोसिजर खबर ना. इतलीं वर्सां ऑफिसर म्हणून कितें केलें? जेन्ना एक सादो गोंयकार जेन्ना घर बांदूंक वयता तेन्ना तुमी तांकां कितें सांगतात? एप्लिकेशन करा, हें करा, तें करा, हे पेपर घेवन या, ते पेपर घेवन या. हांगाच कित्याक जाता? सगळ्यांक आन्सर खबर आहा. ही बायल जी आसा जिचें तें घर आहा ती कोण तरी BJPची लिडर आहा. ही त्या नाना चुडासामाचे चेडूं. ह्या चेडवान तर आपल्या बापायचे सगळें सोडूनच दिल्लेलें आहा.
तुमी कितें करता गोवा गव्हर्मेंट जे BJP सरकार लोकांक सांगता आमची कितें खंय कितें तो ट्रॅक्टर न्ही कसलो तो डबल बुलडोजर गव्हर्मेंट तुमचो बुलडोजर फक्त गरिबांच्या घरांचेर चलता आणि तुमचे BJPचे लिडर जेन्ना हे असल्यो भानगडी करतात तेन्ना तुमच्या बुलडोजराचे कितें डिझेल सोंपता काय टायर पंक्चर जाता फुडें जी सगळी कोर्टान जी हे केल्यात ऑन दॅट बेसीस की तुमीच सांगला न्ही कोर्टाक की बाबा सांगूंक ना ऑन दॅट बेसीस जे कितें सगळी ऑर्डर पास केल्या त्याच्या वयल्यान क्लियर कट दिसता की हे सरकारान जे कोण आतां बसल्यात तेंच्यांनी आपले जे लिडर आसात दिल्लीहून भायल्यान येयल्लेले खंयचे मुंबय दिल्लीचे तांकां वाचोवपाक ह्यो सगळ्यो गोश्टी केल्लेल्या पॅरेग्राफ आफ्टर पॅरेग्राफ दिसताय आमी सांगपाचीच गरज ना. पोरण्या गोंयच्या वादग्रस्त बंगल्याच्या प्रकरणात आता काँग्रेसींनी उडी मारल्या उपरांत ह्या बंगल्याविशीं संबंदीत आशिल्ली शायना एनसीन मुख्यमंत्र्याची भेट घेतिल्ल्याची म्हायती मेळ्ळा. आयज पणजेन भाजपाची फुडारा आनी म्हणयारी शायना एनसी मुख्यमंत्र्याक वचून मेळ्ळी आनी ह्या प्रकरणाचेर तिणें चर्चा केल्ल्याचें कळटा. पूण ह्या विशीं शायना एनसीन उलोवप करप टाळ्ळें. कर्नाटकात कोणाची सत्ता येवं आमकां फरक पडना. आमी म्हादयच्या उदकाचो एक थेंबूय कर्नाटकाक व्हरपाक दिवचे ना, काँग्रेस सरचिटणीस विरियातो फर्नांडीस सांगता. कर्नाटकांतल्या काँग्रेस पार्टीक आमच्यो शुभेच्छा आसात, पूण म्हादयच्या उदकाच्या बाबतींत आमी कशीच तोडजोड करचे नात अशें तांचें म्हणणें आसा. म्हादय जी आमी मांडवी म्हूण मानता, आमची आवय म्हूण मानता, आमी तिजेर कांयच कॉम्प्रोमायज करपाक ना. वी वीश द काँग्रेस पार्टी ऑल द व्हेरी बेस्ट इन द इलेक्शन, बट जेन्ना आमच्या उदकाचो आमच्या जमनीचो प्रश्न येता, वी वील नॉट इवन गिव एन इंच ऑर इवन वन ड्रॉप ऑफ वॉटर. कित्याक मांडवी तर डायवर्ट केली जाल्यार आमचें सर्वायवलूच काबार. इट इज अ मॅटर ऑफ सर्वायवल फॉर अस. इट इज अ मॅटर ऑफ लायफ एंड डेथ. सगळें जें उदक येता तें बंद करीत जाल्यार गोंयांत उरोवंकूच ना. सो कर्नाटकाक कोणूय जिखू, आमी आमची मांडवी सांबाळपाक सगळो प्रयत्न करतले. कर्नाटका आयकू ना आयकू, आतां आमी सुप्रीम कोर्टान गेल्यात. सरकार ओन्ली थिंग आमकां भंय आसा आमच्या सरकाराचो. जसो आतां ओल्ड गोवाचो बंगल्याचेर तांणी कॉम्प्रोमायज केला एंड अलाउड द एक्यूज टू एस्केप, तशें करूंक उपकारना. कित्याक हायकमांडानसान तांकां तर धमकी येत. आयज पासून अमित शहाचो स्टेटमेंट CMान कंडेम करूंक ना. ते एक धाकट्या ल्हानशा मनशाक एनवायरमेंट मिनिस्टराक सांगता कंडेम कर म्हणून. हें सगळें प्लॅन, ही सगळी गेम चालू आसा. वी वील नॉट अलाव. काँग्रेस पार्टी अलॉंग विथ द पीपल ऑफ गोवा वील फायट फॉर द रायट. आनी इवन सेंट्रल लिडरशीप ऑफ काँग्रेस पार्टी हॅज मेड इट व्हेरी क्लियर, तुमी तुमच्या रायटाक फूल झगडी करा, फूल लढाई करा. यू हॅव युअर फूल फ्रीडम टू फायट फॉर द रायट्स ऑफ गोवा. कोंकणी भाशेच्या क्षेत्रांत जे काम सुरू आसा ते पुराय संवसारांतल्या कोंकणी लोकां मेरेन पावपाक जाय. त्या खातीर कोंकणी विश्व संमेलनाचें आयोजन जावप गरजेचें आसा आनी हें संमेलन गोंयांत आयोजीत करपा खातीर गोंय सरकार सगळ्या तरेन सहकार्य करतले अशी घोशणा मुखेलमंत्री डॉ प्रमोद सावंतान मंगळुरात केली. फाटल्या 4 वर्सांत गोंयांत कोंकणी खातीर जाहीर व्हड काम जावंक नासलें, तरी बेगीनूच कोंकणी अकादमी खातीर इमारत बांदतले आनी थंय कोंकणीच्या उदरगती खातीर चलपी सगळ्यो साधन सुविधा उपलब्ध करतले अशें उतरूय मुखेलमंत्र्यान ह्या वेळार दिल्या. हांव आत्ताच आमचो आमदार बाब वेदप्रकाश कामत हांच्या कडेन उलयतालो आनी तांच्या कडेन म्हणलें की 1996च्या उपरांत अखिल विश्व लेवलाचेर कोंकणी संमेलन आनीक जावंक ना. म्हाका दिसता परत एकदा जर कोंकणी लोकांक एकी कडेन हाडटले आसत जाल्यार विश्व संमेलन जावपाची गरज आसा. आनी बाब तुमी वक्ताले त्या प्रमाणे तें विश्व संमेलन खंय जावचें जाल्यार म्हाका दिसता ज्या गोंयांत ज्याची भास जे राजभास आसा थंयच जावचें. त्या खातीर तुमी इनिशिएटीव्ह घेवचे, आमी करपा खातीर तयार आसा. विश्व संमेलन ह्या फावटी गोंयांत करुया, हांव तुमकां निमंत्रण दिता. निश्चित रित्या बऱ्या पद्दतीचो कार्यक्रम घडोवन हाडुया आनी पुराय जगाचेर आमच्या कोंकणी भाशीक आशिल्ले सगळे आमचे लोक तांकां येवकार दिवया. आनी त्या निमित्तान म्हाका दिसता आमी कोंकणी भाशिकांच्या मदीं भासाभास करून हाडूंक शकतले.
कोंकणी भाशिका खातीर चल्लेल्यो वेगवेगळ्यो चळवळी लोकां समोर हाडपाक शकतले आनी कोंकणी भाशेक आमी जगाचेर तेंच्यांनी केल्लें काम हे सगळ्यांच्या मुखार हाडपाक शकतले. म्हाका खबर आसा फाटल्या 4 वर्सांक म्हणजे म्हाज्या टेन्युअरांत जरी कोंकणी खातीर व्हड काम जावंक शकूंक ना, कारणां वेगवेगळी आसतली हांव अशें म्हणटा, कारण कोवीड आसतलें ताज्या उपरांत नवीन स्टंप, पण ह्या वर्साच्या कार्यकाळात कोंकणी खातीर गोंय राज्यांत नवीन कोंकणी अकादमी स्थापन नवीन कोंकणी अकादमीची बिल्डींग बांदप हे काम निश्चितच रित्या ह्या टेन्युअरांत आमी हातांत घेतले आनी सुसज्ज अशी व्हड कोंकणी खातीर बिल्डिंगूय बी बांदपाचें आसा. तितूर वेगवेगळे कोंकणी खातीर विभाग, वेगवेगळे कोंकणी खातीर आशिल्ले रिसर्च लॅब सुरू करप हें आमी थरयलां. मोदी जॅकेटाची चर्चा काय आयची कालची न्हय, ती 2014 सावनूच आसा. पूण प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी हांणी बुधवारा संसदेत घातिल्ल्या निळ्या रंगाच्या खासा जॅकेटाची सध्या पुराय देशात चर्चा सुरू आसा. कारण हे जॅकेट प्लास्टीक बाटल्यांचो पुनर्वापर करून तयार केल्लें आसा आनी खाशेलपण म्हटल्यार फुडल्या 3 म्हयन्यां भितरूच देशांतल्या मुखेल शारांनी हे जॅकेट सर्वसामान्यां खातीर उपलब्ध आसतले. प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी हांचे जॅकेट हो सातत्यान चर्चेचो विशय थारला. बुधवारा संसदेत आपल्या भाशणा खातीर आयिल्ल्या मोदीन घातिल्ले निळे जॅकेट हो लेगीत चर्चेचो आनी उमळशिकेचो विशय जाला. कारण मोदीचे हे जॅकेट प्लास्टीक बाटल्यांचो वापर करून तयार केला. ह्या खातीर 15 प्लास्टीक बाटल्यो वापरल्यात. इंडियन ऑयलाच्या अनबॉटल उपक्रमा खाला प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी हांणी सोमारा बंगळुरात इंडिया एनर्जी वीक 2023 चे उद्घाटन करताना प्लास्टिकाचो पुनर्वापर करून तयार केल्ल्या युनिफॉर्माचे लेगीत लोकार्पण केले. ह्या वेळार इंडियन ऑयल कॉर्पोरेशनान प्रधानमंत्री मोदीक निळ्या रंगाचे जॅकेट भेट दिले, जे मोदीन बुधवारा सभाघरात घातले आणि ताची बरीच चर्चा लेगीत झाली. आज प्राइम मिनिस्टर ने जो जैकेट पहन के जो पार्लियामेंट में गए, इससे बड़ी स्टेटमेंट हो नहीं सकती और मैं प्रधानमंत्री का शुक्रगुजार हूँ कि उन्होंने इतनी बहुत ही बढ़िया स्टेटमेंट दी है अबाउट रिसाइकलिंग ऑफ प्लास्टिक्स. और परसों जो हमारे प्रोग्राम में भी उन्होंने कहा था कि रिड्यूस, रीयूज एंड रिसाइकल, वो मंत्र कहा था, तो उसका एक ज्वलंत उदाहरण है कि कैसे हम रिड्यूस कर सकते हैं कंजम्पशन ऑफ फ्रेश पॉलीमर एंड कैसे रिसाइकल को बढ़ावा दे सकते हैं. तो आई एम इंडेटेड टू द प्राइम मिनिस्टर फॉर गेटिंग दिस वेरी इंपॉर्टेंट इश्यू इन द लाइमलाइट ऑफ द नेशन. और मुझे उम्मीद है पूरी कि ये ऐसे स्टेटमेंट के बाद देश में जो रिसाइकलिंग की जो मात्रा है वो कई गुना बढ़ेगी, एक न्यू लेवल तक चली जाएगी. जो हम कस्टमर अटेंडेंट की यूनिफॉर्म्स और एलपीजी डिलीवरी बॉयज़ की यूनिफॉर्म की जो मैंने बात की थी, वो बेसिकली हमारे स्प्रेड के लिए है. मतलब जो मैसेज है वो पूरे देश में फैल जाए. सारे ओएमसी मिला के 70,000 रिटेल आउटलेट्स हैं, तो ये जो स्प्रेड अच्छी तरह हो जाए उसके लिए हमने किया था. सेम थिंग एलपीजी डिलीवरी बॉयज़ जो हर एक घर में जाते हैं, तो ये मैसेज ऑफ रिसाइकलिंग हर एक घर घर पहुंचे. और प्रधानमंत्री ने ये तो अभी किया है, वो उन्होंने तो अलग ही लेवल पे ले लिया है. तो इससे अभी हमारा जो मर्चेंडाइजिंग का जो ऑप्शन था, जो मैंने आपको कहा था, हमारे रिटेल आउटलेट्स में हम उसका मर्चेंडाइजिंग ऑप्शन भी करेंगे, ताकि कोई भी व्यक्ति जो ना आर्मी का हो या हमारे कस्टमर हो, ही कैन ऑल्सो वेअर दैट एंड शो हिज सपोर्ट, सॉलिडारिटी फॉर रिसाइकलिंग. ह्या प्रक्रियेतल्यान जॅकेट तयार करपा खातीर फकत 2,000 रुपया खर्च येता. प्रधानमंत्री मोदीन सभाघरात घातिल्ल्या जॅकेटा खातीर वापरिल्ले फायबराचे कापड तामिळनाडूतल्या कंपनीन तयार केला. श्रीरंग पॉलिमर्स नावाच्या ह्या कंपनीन पेट बॉटलीच्या पुनर्वापरांतल्यान तयार केल्ल्या 9 वेगवेगळ्या रंगाचे कपडे इंडियन ऑयलाक धाडल्यात. तातूंतल्यान पीएम मोदी खातीर कपड्याचो रंग निळो वेचला. त्या उपरांत हे कापड गुजरातातल्या टेलरा कडेन धाडले, जो प्रधानमंत्री मोदीचे कपडे तयार करता. त्या टेलरान ह्या कपड्यातल्यान नरेंद्र मोदीचे जॅकेट तयार केले. फुडल्या 3 म्हयन्यां भितर देशातल्या मुखेल शारांनी हे जॅकेट सर्वसामान्यां खातीर उपलब्ध जातले. ब्युरो रिपोर्ट, गोमंतक टीव्ही. 2025 वर्सा बिहारात जावपी विधानसभा वेंचणुकेत तेजस्वी प्रसाद यादवा बदला जेडीयू पक्षातलो नवो चेहरो मुख्यमंत्री पदा खातीर प्रोजेक्ट करचो अशी मागणी जेडीयूचो फुडारी उपेंद्र कुशवाहा हाणें केला. मुखावेल्या विधानसभा वेंचणुकेच्या फाटभुंयेर जेडीयूच्याच फुडाऱ्यांमदीं राजकीय नाटक चालू आसा. उपेंद्र कुशवाहा आनी नितीश कुमार हे दिग्गज फुडारी एकमेकांचेर आरोप प्रत्यारोप करपाची एकूय संद सोडिनात. जेडीयू में हैं, पूरी मजबूती से जेडीयू को मजबूत करने के काम में लगे हुए हैं. बार बार माननीय मुख्यमंत्री जी से आग्रह कर रहे हैं कि अगर मुख्यमंत्री जी चाहें तो जिस क्षण कहेंगे उस क्षण हम उनके यहाँ जाकर बात करने को तैयार हैं. हम कुछ नहीं चाहते, हम चाहते हैं पार्टी मजबूत हो
और इस पार्टी की मजबूती के लिए सबसे जो आवश्यक चीज है वह यह है कि ठीक है, उपेंद्र कुशवाहा का चेहरा किसी को पसंद हो न पसंद हो यह व्यक्तिगत मामला है, उसे कोई फर्क नहीं पड़ता है। लेकिन जिस तरह के डील की बात हो रही है उस डील के अनुसार पार्टी न बढ़े, बल्कि किसी जनता दल यूनाइटेड के अंदर किसी और व्यक्ति का नाम, कोई अति पिछड़ा समाज का, कोई लवकुश समाज का या किसी समाज का कोई व्यक्ति हो, उसका नाम 2025 के लिए आगे किया जाए तो उपेंद्र कुशवाहा बिल्कुल हर तरह से तैयार है और तभी पार्टी मजबूत होगी, वरना पार्टी नहीं मजबूत होगी, पार्टी बर्बाद हो जाएगी। हम यह बोल रहे हैं। गलत सवाल पूछ हम करें, हम हमारे उपेंद्र कुशवाहा से नफरत हो, उपेंद्र कुशवाहा लायक है नालायक है, इस बात की चर्चा की क्या जरूरत है। उपेंद्र कुशवाहा साधारण मेंबर बनकर पार्टी का रहेगा। हम तो यह कह रहे हैं कि जो डील हुई है जिसके चलते बिहार की जनता आज परेशानी में है, जो लवकुश समाज के लोग, अति पिछड़ा समाज के लोग, दलित महादलित समाज के लोग और बीच के दिनों में अल्पसंख्यक समाज के लोगों ने भी और जो सामान्य जात के लोग हैं इनकी भी बड़ी संख्या इस पार्टी के साथ रही है। तो वैसे तमाम लोग जो आज परेशानी में हैं उस डील के बारे में सुन करके उसके बारे में हम बार बार कह रहे हैं कि उस डील को, कथित डील को समाप्त कीजिए और जेडीयू में किसी भी व्यक्ति को आगे करिए। 2025 के लिए ही करना हो, उपेंद्र कुशवाहा को छोड़ दीजिए। हम यह कहा करें कि उपेंद्र कुशवाहा को ले आइए, और यही बात कोई हमसे लगातार आरजेडी के लोग बोल रहे हैं, यही डील है। और इस डील पर मुख्यमंत्री जी साफ साफ कहे कि नहीं, ऐसा डील नहीं है, आगे हम 2025 में तेजस्वी का नाम हम आगे नहीं करेंगे। अगर नहीं डील हुई है तो यही बात सामने आ जाए। मुंबई ते मंगळूरचो रूट घेवपी वंदे भारत ट्रेनीच्या रुटात ताच्या रुटान गोंयचो लेगीत आस्पाव करचो अशी मागणी करपी पत्र आपूण केंद्रीय रेल्वे मंत्र्याक बरयतलो अशी माहिती मुखेलमंत्री दोतोर प्रमोद सावंत हांणी दिल्या। ह्या रुटाक लागून गोंयच्या पर्यटन मळाक तशेंच उद्देग मळाक उर्बा दिवपाक व्हड मजत जातली। ह्या विशय आपणे मंगळूरच्या GCCI कडेन लेगीत उलोवप केला अशी माहिती मुखेलमंत्र्यान दिली। तशेंच मंगळूर आनी मोपा हांगासर मनोहर आंतरराष्ट्रीय विमानतळा मदीं हवाई संपर्कय स्थापन करचो अशें मुखेलमंत्री दोतोर प्रमोद सावंत हांणी सांगलें। वंदे भारत ट्रेन ही मंगळूर गोवा टू मंगळूर मुंबई सुरू जावपाची गरज आसा। एअर कनेक्टिविटी जी आसा ती मोपा मंगळूर सुरू जावपाची गरज आसा। हांव रेल्वे मिनिस्टराक लेटर बरयतलो वायफाय कनेक्टिविटी इन द ट्रेन आनी वंदे भारत ट्रेन ही गोंयांत सुरू करपा खातीर म्हाका दिसता ताचो खूब मोठो फायदो। ट्रेड एक्सचेंज जी आसा ही गोवा आनी मंगळूर हाच्या मदीं ट्युरिजम आनी वेगवेगळ्यो ट्रेड, कारण दोनाय कडेन पोर्ट आसा, एअरपोर्ट आसा, ट्युरिजम आसा, स्पिरिच्युअल ट्युरिजम आसा, हाजो आमकां फायदो जावपा खातीर हाजो निश्चित रित्या ही कनेक्टिविटी अजून फ्रिक्वेंट जावपा खातीर बायगिणीचो कोयर प्रकल्प नियोजीत सुवातीचोच येतलो अशी माहिती कोयर वेवस्थापन मंत्री बाबूश मोन्सेरात हांणी दिल्या। थळावो आमदार राजेश सरदेसाय तशेंच थळाव्या लोकांचो विरोध आसलो तरी लेगीत हो निर्णय बदलचो ना। न्यायालयांत लेगीत हो विशय गेल्लो आसा, मात न्यायालयान हो कोयर प्रकल्प बायगिणींतूच जावचे अशें म्हटलां। ते खातीर प्रकल्प बायगिणी सावन हालपाचो प्रश्नूच येना अशें बाबूश मोन्सेरात म्हणटा। फुडल्या 2 म्हयन्यां भितून ह्या प्रकल्पाच्या कामा खातीर कॉन्ट्रॅक्ट थारतले अशें बाबूश मोन्सेरातान सांगलां। As far as the garbage treatment plant is to come, it is going to come in Binding. Anyhow. Now, see, I'm not saying anyhow. Now you don't make it as a political thing. I'm not talking. Now, Mr. Rajesh Desai also is my colleague. He's a part of our party. The thing, but this is to do. This is not during his tenure. It was done earlier. The site has been identified almost some 15 years back. And we have got all relevant permissions whatsoever from different. I know he is coming under pressure as far as his constituency is concerned, because people from his constituency are having some issues as far as that thing is concerned. But garbage treatment plant will come. All these people basically went to the court. And court basically heard all of them, and in spite of hearing them, court did not find any merit as far as their argument was concerned. That is the reason I am saying that we have already have got all the required permission. That is the reason on the permission what we have got, we have gone ahead with the tender. म्हापशे पालिकेच्या कांय नगरसेवकांक विश्वासांत घेनासतना पालिकेन कार्निवालाची तारीख निश्चित करून बॅनर तयार केल्ल्यान पालिका बसकेंत बोवाळ जालो। सत्ताधारी नगरसेवकांनी कोणाक विचारून कार्निवालाची तारीख थारायली असो प्रश्न विचारीत विरोधी नगरसेवकांनी बोवाळ घातलो। विरोधी नगरसेवक आक्रमक जाल्या उपरांत पालिकेन तांकां विश्वासांत घेवन तारीख निश्चित केली। कार्निवाला खातीर समिती स्थापन केल्या। 18 ते 21 फेब्रुवारी मजगती म्हापशांत कार्निवाल जातलो। 4 दिसांच्या कार्निवालांत वेगवेगळ्या कार्यावळींचें आयोजन केलां।
1 मार्चाक परेडा सयत कार्निवालाची सांगता जातली अशी माहिती पालिका मंडळान दिल्या. आफ्टर फर्स्ट मिटींग जी कॉल आउट केल्ली पळय तेज्या उपरांत आयज आमची सब कमिटीची मिटींग जाली. ताचे सब कमिटी इज अ प्रोग्राम कमिटी, बजेट कमिटी, रिसेप्शन कमिटी एंड इन्फ्रास्ट्रक्चर कमिटी. ही एज पर द रूल ह्यो सगळ्यो कमिटी फॉर्म जावच्यो पडटा आनी तेज्या उपरांतूच जे कितें इन्विटेशन्स आसता, प्रोग्राम आसता, दॅट इज कम हॅन्सफोर्थ. हे सगळें जाल्या बगर अशें जायना. पण आयज तुमी मिटिंगेक पळयल्लें आसा की जेका आमी वायस जनरल सेक्रेटरी तो प्रोसीड करूंक लागलो, तेजो हरशी रायटूच ना. आनी जे जनरल सेक्रेटरी आसले पळय ताका तेंच्यांनी चान्सूच दिवंक ना. तेज्या खातीर म्हाका आनी शशांकाक झगडचें पडलें आनी तेजो रायट ताका दिवचो पडलो. ते आमचे कावन्सिलर आसा के ब्रगांकर. बींग अ हॉनस्ट, बींग अ लेडी, वी शूड पूट लेडीज फर्स्ट. नाव शी हॅव प्रोसीड वेरी वेल. तुमी पळयलां आसतलें. कोण म्हणटा ताका जायना, ताका उलट ताज्या पेक्षा बरें जालें. पण हांकां कितें आसा, हेंचे हे कितें जाणा इव्हेंट मॅनेजमेंट जाला हो. जसो सरकाराचो आतां तुमी एसेंब्लीन पळयलां, इव्हेंट मॅनेजमेंट करप सगळे प्रोग्राम आनी ते इव्हेंट मॅनेजमेंट आसता पळय ते हांकां मॅनेज करता. तो सुद्दां एक आसलेलो, तेजें नांव घेयना तुमी जाणा आसलें, तो तांकां आतां ताका बसयला थंयसर मॅनेज करपाक हांकां सगळ्यांक. पण आयज आमी ताका चान्सूच दिवंक ना. आमी एज पर द रूल जे आमी आमची कावन्सिलर के ब्रगांसाक जनरल सेक्रेटरी, शी इज द होल एंड द सोल ऑफ द कार्निवाल. नाव शी वील प्रोसीड विथ अस. आनी फाल्यांच्यान आमची कितें आतां आयज कमिटी जाल्या, फाल्यांच्यान आमची मिटींग जातली सगळे सब कमिटीची आनी आमी आत्तां प्रोग्राम थारायतले. हेंच्यांनी पयलेच प्रोग्राम दिल्ले आसा, कोण मिल्कशेक हेका हे कोणाक विचारून केले हेंच्यांनी. गोंयचे राज्यपाल PS श्रीधरन पिल्लायन बेरेस्तारा सकाळी पर्तगाळ मठाक भेट दिली. सकाळी 9 वरांचेर पर्तगाळी वाठारांतल्या पोरण्या वडाच्या रुखाची पुजा केली आनी 1000 वर्सांचो इतिहास समजून घेतलो. उपरांत सकाळी 10 वरांचेर श्रीस्थळ हांगासरल्या जर्माल ह्या पोरण्या झाडाचें महत्व समजून घेतले. ह्या वेळार पर्तगाळी मठाचे स्वामीजी विद्याधीश तीर्थ स्वामीजी आनी सभापती रमेश तवडकार लेगीत थंय हाजीर आशिल्ले. If you go through our Bharatiya concept, we never use the word exploit. Yes, coexistence is important. That means interdependent. Nature and people, our human beings are interdependent and interconnected. This solidarity concept is in our country. And now entire world is coming to that concept. I'm very happy. When I reached here, I would like to say this is a Vismaya. You see more than 2-3 acres, one tree spread on this age is maybe 1,000 or 2,000. Swamiji has already decided to scientific test for that purpose. Pujaniya Swamiji told me today. Carbon dating is also going. Anyway, we all know this type of wonder we can't see anywhere in Goa or any other place. I don't know. So that is why I am lucky, because I completed the yatra of Grama Sampurna Grama Samparka Yatra. Sometimes first in its nature in India. The governor is traveling on all villages and witnessing and my 1 एप्रिल 2023 ते 31 मार्च 2024 मेरेनच्या वर्सुकी कामगिरीचो नियाळ घेवन 100 उत्कृष्ट कामगिरी करपी स्वयंसेवकांक सरकार वर्सुकी बोनस दितले अशें मुखेलमंत्री डॉ. प्रमोद सावंत हाणें जाहीर केलां. कांय स्वयंसेवकांनी दर एकल्याच्या पंचायत वाठारांत बरें काम केलां अशें म्हणीत मुखेलमंत्र्यान स्वयंसेवकांची तोखणाय केली. दुसरी गजाल, तुमचो जो एन्युअल परफॉर्मन्स रिपोर्ट जो आसा पळय न्ही, हो सदांच म्हणजे म्हाजे कडेन 2 दिसाच्या पयलीं थोड्या जाणांचे येयल्ले. हांवें एकूच डायरेक्ट सांगलें, थोड्या जाणांक कोणाक 8 मार्क, थोड्या जाणांक 9 मार्क पडलेले. हांवें एक मुद्दामून कितें सांगलें खबर आहा, म्हणजे जितके स्वयंपूर्ण मित्र म्हणून काम करता पळय न्ही, ताका सगळ्या जाणां एडिशनल एक मार्क दी म्हणून. पळयनास तर हांवें डायरेक्ट सांगलें. पण कोण ना तेंचा हांव कित्याक फोर्स करूं? तुमी सगळे जाण एप्रिशिएट करून काम करता, इट इज फॉर मी
टू एप्रिसिएशन म्हणजे एडिजन म्हाज्या हातान आहा पळय न्ही रे, म्हाका जे एडिशनल कितें दिवपाक मेळटा आसत जाल्यार तुमी एडिशनल काम करता. हांवें मुद्दामून जितके जण नांवां आसा तितक्यांक खूब डायरेक्टली बाकीच्यांचे कितें आहा तो तेज्या परफॉर्मन्सा प्रमाणे ताका पडटले, बट म्हाज्या हातान आसा जर म्हाका ताका दिवपाक मेळटा आसत जाल्यार डेफिनेटली आय कन्सिडर डायरेक्टली ताका कोणाक 8 पडले जाल्यार 8.5, म्हणजे 8 पडले जाल्यार 9, 8.5 पडले जाल्यार 9.5, कोणाक वयर 9 पडले जाल्यार 10 करून उडय. हे अप टू मी. हांवें हे मुद्दाम तुमकां कळपाक जाय म्हणून सांगलां. ओके, काल पयर म्हाज्या कडेन आयिल्लो हांवें सरळ सांगलें की जितक्या जाणांचे आसा तेजो जो एन्युअल परफॉर्मन्स जो आहा पळय न्ही एका मार्कान तरी वाडय, म्हणजे जेणे करून दे आर एक्च्युअली वर्किंग इन द फील्ड. दुसरी गजाल, एक आमी आतां कशें आहा एक 2-3 जाणांकूच एप्रिसिएशन दिता किंवा 5 जाणांक कोणाक तरी अवॉर्ड दिता, बट फुडल्या वर्सा म्हणजे 1 एप्रिल 2023 पासून 31 मार्च 2024 पर्यंत ह्या पुराय एन्युअल परफॉर्मन्स हो तुमचो जज केलो वतलो. आणि हांवें तर ठरयलां की जवळपास 210 स्वयंपूर्ण मित्र आमच्या कडेन आसा. 100 जाणांक आमी सरळ 100 जाणांक नॉट ओन्ली द सर्टिफिकेट बट तांकां हांव विचार करता अजुनूय म्हणजे तेतूर फायनान्शियल प्रोविजन करून 100 जाणांक आमी इन शॉर्ट बोनस दिवपाचो ठरयला. हांव सरळ सांगता की एन्युअली बोनस जो म्हणटा पळय न्ही हो एन्युअली कितलो तो हांव आत्तां सांगना कारण आयल म्हणजे तेजे सगळे रिकॉर्ड घेवन, बट डायरेक्ट 100 जाणांक म्हणजे 210 पैकी 100 जाण कोणाचो जेका मार्क्स रँकिंगात मेळटा त्या 100 लोकांक परफॉर्मन्स बोनस म्हणा किंवा कितेंय म्हणा तुमी, बट डेफिनेटली हे फावटी आमी दिवपाचो ठरयला. एन्युअली तेजो हे करून परफॉर्मन्स बोनस हांव डिस्कस करून तेजे फायनान्शियल एप्रुवल घेवन बट डेफिनेटली दिवपाचो ठरयला. SGBDA होलसेल मार्केटांतल्या सोपो कंत्राटाची निमणी पावणी जातली. सोप्या खातीर वेगवेगळे दर निश्चित करून त्या मान्यताये खातीर भौशीक बांदकाम खात्या कडेन धाडून दिल्ल्याचे गोवा फोर्डाचो मुखेली विजय सरदेसायान सांगलां. ह्या नदी सोपो कंत्राटाची पावणी करिनासतना ते अशें कोणाक तरी दिताले आनी ह्या फुडें अशें जावचें ना अशें विजय सरदेसायाचें म्हणणें आसा. होलसेल फिश मार्केटाचे ऑक्शन करपाक, होलसेल आनी रिटेल मार्केटाचे ऑक्शन करपाक अपसेट प्रायस जो कायदा तो फिक्स केला आनी तांचे कडेन एडमिनिस्ट्रेटीव एप्रुवल घेता PWD कडेन फायल फॉरवर्ड केल्या. 1 फेब्रुवारी 8 दीस पयलीं आमी फायल मूव केली. सो एट लास्ट फायनली अशें दिसता की होलसेल फीश मार्केट ऑक्शन जातलो. हाजे पयलीं तें एक ATM कशें सगळें आशिल्लें तें ATM कशें वापरता तें आतां मातशें बंद जातलें अशें लक्षणां दिसतात. होपिंग दॅट देर वील बी अ गूड रिस्पॉन्स टू द ऑक्शन. रिटेल पूण पेंडींग ड्यूज जे आहा लास्ट कॉन्ट्रॅक्टरान 20 लाख रुपया रिटेल मार्केटाचे दिवपाचे आहा. ताणें फारीकूच करूंक ना. ताणें FIR करची आमी लास्ट मिटिंगेन सांगिल्लें आज मेरेन FIR जावंक ना. म्हाका दिसता पॉलिटिकल प्रेशर वयल्यान आहा की असले चोरांक राखपाक. आनी चेअरपर्सनाक म्हजी एडवायस की राजकारण करपाक एक लक्ष्मण रेशा राखची. सगळे कडेन राजकारण करचें ना. तूं निवडून आयला, तुजे खातीर कायदो बदलला, तुजे खातीर देव तुमचे कडेन उलोवन तुमी पार्टी सोडल्या, हें सगळें तुमी केलां. तर ताका एक कितें तरी एक लिमीट आसता. ताजे मागीर लोकांचे पासियेंसूय हालतले आनी लोकांक मागीर कितें जाय तें देव सांगतलो कितें करप. प्रशासन स्तंभ ही सरकारी कार्यालयां एकाच थंय हाडपाच्या हेतान बांदकामाक आशिल्ल्या बिल्डिंगेचें काम 4 म्हयन्यां भितर सुरू जातलें आनी ह्या बिल्डिंगेचें बांदकाम करपा खातीर 7 कंत्राटदारांनी अर्ज केला. 15 माळे आशिल्ली आनी पाटो पणजे हांगा येवपी ही बिल्डिंग गोंयांतली सगळ्यांत लांब तशेंच व्हड आशिल्ली पयली सरकारी बिल्डिंग थारतली अशी म्हायती मुखेलमंत्री दोतोर प्रमोद सावंतान दिल्या. ह्या बांदकामा खातीर अदमाशी 300 कोटी रुपया खर्च येवपाक शकता. हायेस्ट टॉवर बिल्डिंग गोंयांतली पाट्यार येतली. GSIDC तिजे हें आहा कन्स्ट्रक्शन करतले. आत्ताच्या घडीक पयलो फक्त कॉम्पिटिशनांतल्यान 7 जाणांनी आपली सबमीट केला. 7 जाणांच्या भितर तेजी कमिटी आसली. आर्किटेक्चर कॉलेजचो प्रिंसिपल बाकीचे सगळे तितूंतल्यान एक ड्रॉइंग सिलेक्ट जातलें आनी ताज्या उपरांत तो टेंडर केलो वयतलो. इट विल बी द टॉलेस्ट बिल्डिंग इन द गोवा. ह्या आशिल्लें इनसायड पॉलिटिक्स बुलेटीन. आतां रोखडेंच पळोवया गोमंतक टुडे बुलेटीन. मेळ्या गोमंतकाच्या फुडल्या खबरांक पळयत रावात गोमंतक TV.
मिठाचें प्रमाण खाणान चड जाल्यार नॉन कम्युनिकेबल दुयेंसां जशें हाय ब्लड प्रेशर, मेंदवाचो स्ट्रोक, काळजाचो विकार जावपाची शक्यता वाडटा. आमच्या डेली खाणान मिठाचे स्रोत लिपिल्ले असतात. हे मिठाचें प्रमाण कमी करपाक आमकां कांय पथ्य पाळूं येता. रेडीमेड वा पॅक्ड खाणांनी मीठ अदीक आसता. लोणचें, चटणी, सॉस, पापड हे कमी खावप. जंक फूड जशें फ्रेंच फ्रायज, नूडल्स, चीज आशिल्लीं खाणां हातूंत मीठ चड आसता देखून ती मर्यादेन खायात. अक्रोड, बदाम, काजू, पिस्ता हे मिठाचे थर मारून आशिल्ले विकत घेयात. समजीकायेन हे निर्णय घेयात. मिठाचो मासीक वापर मर्यादीत करात. हळूहळू जेवणात मिठाचो वापर कमी करात. जेवणार सुबेज मीठ शिपडू नाकात. उदक चड पियात. कमी मीठ भलायकी सुटसुटीत. मीठ कमी करात, आरोग्य बरें दवरात. FSSAI कडल्यान जाहीर. ह्या दर्याक पळयतकीर म्हज्या मनांत खुबशे तरंग उठटात, खुबशीं ल्हारां उसळटात. ह्या दर्याच्या पोटांत लिपलां कितें? ह्या दर्यान कितलीं गुपितां आपल्या पोटांत लिपयल्यात. गोमंतक TV. आमी बातम्यो खोलायेन सोदतात. आमी खोलायेन वचून बातम्यांचो सोद घेतात. आमी बातम्यांची फाटपुरवण करतात. आमी तुमचे खातीर लढटात. आमी तुमच्या फाटल्यान उबे रावतात. गोमंतक TV, गोंयच्या प्रजेचो आवाज. नमस्कार, गोमंतक टीव्हीचेर तुमकां सगळ्यांक माय मोगाचो येवकार. हांव समिधा कुंकळकार. आयच्या गोमंतक टुडे ह्या बुलेटिनाक सुरवात करूया. सविस्तर खबरावळी पळयात. आयच्यो हेडलायन्स. 24 वरां भितर कोलवाच्या पुलिशेन बेताळबाटी खून प्रकरणात घुसपिल्ल्या 4 गुन्यांक काडले सोदून. मुख्यमंत्र्याक शिक्षण मंत्री म्हणून शिक्षण खात्याचो कारभार झेपना. गोंय शिक्षण खात्याचो देंवता दर्जो. गोवा फॉरवर्ड पक्षाचो आरोप. कर्नाटकात कोणूय जिखू म्हादयच्या उदकाचो एक थेंबूय दिवचे नात, सांगता काँग्रेस सरचिटणीस विरियातो फर्नांदीस. भाजपाचो बुलडोजर फकत गरिबांच्याच घरांचेर चलता. काँग्रेस फुडारी श्रीनिवास खलपाचो भाजपाक प्रस्न. भाजपाची फुडारी शायना एनसीन पोरण्या गोंयच्या बेकायदेशीर बंगल्या खातीर घेतली मुख्यमंत्र्याची भेट. शायनान मिडियाक प्रतिक्रिया दिवप न्हयकारले. आनी प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी हांणी प्लास्टीक रिसायकलांतल्या तयार केल्ले जॅकेट थारला सगळ्यांचे उमळशिकेचे. आता पळयात खबरो विस्तारांत. कोलवा पुलिशेन बेतालबाटी खून प्रकरणाचो यशस्वीपणान तपास करीत 4 दुबावितांक अटक केल्या. हे 4 दुबावीत कामाच्या निमतान दोतोर निर्वण भारताक मेळिल्ले. CCTV फुटेजीच्या आधाराचेर पुलिशेन दुबावितांक धरले. सिमांचल परिडा, आलोक सिंग आनी नागेंद्र कुमार तशेंच शाहीद खान हे 4 जाणांनी मेळून ताचो खून केल्लो. सिमांचल परिडा हो निर्वण भारता कडेन कामाक आशिल्लो, पूण खुनाच्या घडणुके उपरांत सिमांचल गायब आशिल्लो. कोलवा पुलिशेन राजस्थान पुलिसेच्या सहकार्यान दुबावितांक अटक केल्या. इसकी इस बड़ी संदिग्ध हालत में जो है इसको स्ट्रैंगुलेट करके इसकी जो डेड बॉडी है इसमें जो डबल बेड होता है उसका जो बॉक्स होता है उसमें छुपा के रखा गया था. इसके बाद जैसे ही हम स्पॉट पे पहुंचते हैं हमारी फॉरेंसिक टीम, मोबाइल जो हमारी CMC कॉल मॉनिटरिंग टीम, टेक्निकल सर्वेलेंस टीम और लोकल टीम भी स्पॉट पे पहुंचती है और इसकी इन्वेस्टिगेशन शुरू की जाती है. हमारी जो
थाने की टीम है वो इमीडिएटली रश डाउन कर दी गई थी। इसमें से एक टीम को हमने इमीडिएटली बाय फ्लाइट दिल्ली और एक को जयपुर भेज दिया गया था। तो हमारी 3 मल्टीपल टीम्स जो हैं इन चारों अक्यूज के पीछे भेज दी गई थी। मॉर्निंग में हमें पता चलता है कि इनकी लोकेशन राजस्थान है, तो राजस्थान पुलिस को भी हमने एक्टिवेट कर दिया था। इसमें मैं ये भी मेंशन करना चाहूँगा, जो मेरा बैचमेट है एसपी भिलवाड़ा है आदर्श, उसने काफ़ी इसमें मदद करी। उन्होंने अलग अलग जगह पे नाकाबंदी करी और हमारी टीम के साथ ज्वाइंट ऑपरेशन के तहत इन चारों व्यक्तियों को इस गाड़ी के साथ आज दिन में तकरीबन 11 बजे इनको एप्रीहेंड कर लिया गया। और जब इनसे पूछताछ की गई तब इन्होंने जो है ये कबूला है कि इन चारों ने मिलकर जो ये डॉक्टर है निर्वन भारत उसकी निर्मम स्ट्रैंगुलेट करके इसकी हत्या करी। जो हत्या का मोटिव था वो सिंपल इसकी जो पर्सनल बिलोंगिंग्स थी, जैसे कि इनकी जो गाड़ी है, जो नई फोर्ड फ्यूगो गाड़ी है जिसका नंबर MH14CC 2985 है, इनके पास कुछ कैश भी था, एक बैग था जिसमें इलेक्ट्रॉनिक्स का कुछ सामान है और इनका मोबाइल फ़ोन। तो इस मोटिव के तहत इन चारों ने मिलकर जो है एक क्रिमिनल कॉन्स्पिरेसी के तहत एक संयोजित तरीके से जो डॉक्टर है उनकी हत्या करी। सरकारान शिक्षक आणि प्राध्यापकांचेर भीक मागपाची पाळी हाडल्या। 150 कंत्राटी तत्वाचेर काम करपी सरकारी महाविद्यालयाचे प्राध्यापकांक तशेंच 129 पॅरा शिक्षकांक 3 म्हयने पगार दिलो ना। 3 वर्सां जाली तरी विद्यार्थ्यांक युनिफॉर्म आनी रेनकोट मेळुना। सरकार फकत इव्हेंट्स करपाक कोट्यांनी पयशे मोडटा। मुख्यमंत्र्याच्या खात्याचेर लक्ष नासून तांच्या फुडारपणाखाला शिक्षण खात्याचो दर्जो देंवला असो आरोप गोवा फॉरवर्ड पक्षान केला। सरकारान लक्ष घालून शिक्षकांचे आणि विद्यार्थ्यांचे प्रश्न सुटावे करपाची मागणी पक्षान केल्या। पॅरा टीचर्स 129 आणि प्रोफेसर्स अप्रॉक्सिमेटली 150 आसात खंय कॉन्ट्रॅक्ट प्रोफेसर ऑफ गव्हर्नमेंट कॉलेजेस। तू चीत म्हाका सांग, यू हॅव टू बॅक फॉर युअर सॅलरी एव्हरी मंथ। जे फुडले पिळगी घडयतात इव्हेंट्सांक करपाक तुमचे भरमसाट पयशे आतां एलएचयू काडून पळयात तुमी कितले पयशे मेळयले फाटले 2 वर्सांत। 36 कोटी काय 40 कोटी अप्रॉक्सिमेट टॅक्स तेंचे ऑन इव्हेंट्स। आता पगार तुमचे पयशे ना। सपोज तुम्ही 15 मिनटां सपोज 5 कोटी मोडटात। सेव सॉयल म्हणून कितें केलें 2 वरांचो प्रोग्राम ताका 2 कोटी 90 लाख मोडटात। पूण टिचरींक आनी भुरग्यांक वेगळे पयशे ना। आता एक वेळा की मिड डे मील स्किमा तांचे पयशे दिनात म्हणून जानेवारीच्यान कितें पेंडींग आहा म्हणून। दिस विल ऑल शो दॅट एडमिशन इज गॉन टू डॉग्स एंड एज्युकेशन डिपार्टमेंट इज डिग्रेडिंग डे बाय डे अंडर द प्रमोद सावंत रेजीम। कर्नाटकात कोणाचीय सत्ता येवं आमकां फरक पडना। आमी म्हादयच्या उदकाचो एक थेंबूय कर्नाटकाक व्हरपाक दिवचे ना, काँग्रेस सरचिटणीस विरिएतो फर्नांडीस सांगता। कर्नाटकातल्या काँग्रेस पार्टीक आमचो शुभेच्छा आसाच, पूण म्हादयच्या उदकाचे बाबतीत आमी कशीच तडजोड करचे नात अशें तांचें म्हणणें आसा। म्हादय जी आमी मांडवी म्हूण मानता, आमची आवय म्हूण मानता, आमी तिजेर कांयच कॉम्प्रोमायज करपाक ना। वी विश द काँग्रेस पार्टी ऑल द व्हेरी बेस्ट इन द इलेक्शन, बट जेन्ना आमच्या उदकाचो आमच्या जमनीचो प्रश्न येता, वी वील नॉट इवन गिव एन इंच ऑर इवन 1 ड्रॉप ऑफ वॉटर। कित्याक मांडवी तर डायवर्ट केली जाल्यार आमचें सर्वायवलूच काबार। इट इज अ मॅटर ऑफ सर्वायवल फॉर अस, इट इज अ मॅटर ऑफ लायफ एंड डेथ। सगळें जें उदक येता तें बंद करीत जाल्यार गोंयांत उरूंकूच ना। सो कर्नाटकाक कोणूय जिखू, आमी आमची मांडवी सांबाळपाक सगळो प्रयत्न करतले। कर्नाटका आयकू ना आयकू, आतां आमी सुप्रीम कोर्टान गेल्यात। सरकार ओन्ली थिंग आमकां भंय आसा आमच्या सरकाराचो, जसो आतां ओल्ड गोवाचो बंगल्याचेर तांणी कॉम्प्रोमायज केला एंड अलाउड द एक्यूज टू एस्केप। तशें करूंक उपकारना, कित्याक हायकमांडान तांकां तर धमकी येत। आयज पासून अमित शहाचो स्टेटमेंट CMन कंडेम करूंक ना, ते एक धाकट्या ल्हानशा मनशाक एनवायरमेंट मिनिस्टराक सांगता कंडेम कर म्हणून। हें सगळें प्लॅन, ही सगळी गेम चालू आसा। We will not allow. Congress party along with the people of Goa will fight for the right. And even central leadership of Congress party has made it very clear. तुम्ही तुमच्या राईटाक फुल झगडी करा, फुल लढाई करा. You have your full freedom to fight for the rights of Goa. पोरण्या गोंयचो बंगलो बेकायदेशीर आशिल्ल्याचे पुराय गोंयांक खबर आसा। तरी आसतना भाजपा सरकार हो बंगलो मोडून उडोवपाक कित्याक फाटीं सरता असो प्रस्न काँग्रेसीन उप्रासला। भाजपाचो बुलडोजर फकत गरिबांच्याच घरांचेर चलता काय कितें? तुमच्या फुडाऱ्यांची बेकायदेशीर घरां मोडून उडोवची पडटात तेन्ना तातूंतले पेट्रोल सोंपता काय आनी कितें जाता अशें काँग्रेस विचारता।
पळयल्या काय दिसता की हेतून कितें तरी गडबड आसा म्हणून. आनी जे तुमचे ऑफिसर आहात टावन एंड कंट्री प्लॅनिंगाचे, कितलीं वर्सां जालीं ऑफिसर आहात, तेंची एज कितें, तांकां सादो प्रोसिजर खबर ना. जेन्ना हो मनीस सांगता आपणाक शोकॉज नोटीस दिवंक ना, आपणाक विचारूंकूच ना, आपलें कितें म्हणणें आहा तें आयकून घेवंक ना, डायरेक्ट ऑर्डर पास केली. तुमकां तुमचो प्रोसिजर खबर ना. इतलीं वर्सां ऑफिसर म्हणून कितें केलें? जेन्ना एक सादो गोंयकार जेन्ना घर बांदूंक वयता तेन्ना तुमी तांकां कितें सांगतात? एप्लिकेशन करा, हें करा, तें करा, हे पेपर घेवन या, ते पेपर घेवन या. हांगाच कित्याक जाता? सगळ्यांक आन्सर खबर आहा. ही बायल जी आसा जिचें तें घर आहा ती कोण तरी BJPची लिडर आहा. ही त्या नाना चुडासामाची चेडूं. ह्या चेडवान तर आपल्या बापायचें सगळें सोडूनच दिल्लेलें आहा. तुमी कितें करता? गोवा गव्हर्मेंट जे BJP सरकार लोकांक सांगता आमची कितें खंय कितें तो ट्रॅक्टर न्ही, कसलो रे तो डबल इंजीन बुलडोजर गव्हर्मेंट. तुमचो बुलडोजर फक्त गरिबांच्या घरांचेर चलता आनी तुमचे BJPचे लिडर जेन्ना हे असले भानगडी करतात तेन्ना तुमच्या बुलडोजराचें कितें डिझेल सोंपता काय टायर पंक्चर जाता? फुडें जी सगळी कोर्टान जी हे केल्यात ऑन दॅट बेसीस, की तुमीच सांगला न्ही कोर्टाक, की बाबा सांगूंक ना, ऑन दॅट बेसीस जे कितें सगळी ऑर्डर पास केल्या त्याच्या वयल्यान क्लियर कट दिसता की हे सरकारान जे कोण आतां बसल्यात त्यांनी तेंच्यांनी आपले जे लिडर आसात दिल्लीहून भायल्यान येयल्लेले खंयचे मुंबय दिल्लीचे तांकां वाचोवपाक ह्यो सगळ्यो गोश्टी केल्लेल्या पॅरेग्राफ आफ्टर पॅरेग्राफ दिसताय. आमी सांगपाचीच गरज ना. पोरण्या गोंयच्या वादग्रस्त बंगल्याच्या प्रकरणात आता काँग्रेसीने उडी मारल्या उपरांत या बंगल्याविशीं संबंधित आशिल्ली शायना एनसीन मुख्यमंत्र्याची भेट घेतिल्ल्याची म्हायती मेळ्ळ्या. आयज पणजेन भाजपाची फुडारी आनी म्हणयारी शायना एनसीन मुख्यमंत्र्याक मेळून ह्या प्रकरणाचेर तिणें चर्चा केल्ल्याचें कळटा. पूण हे विशीं शायना एनसीन उलोवप टाळ्ळें. मोदी जॅकेटीची चर्चा काय आयची न्हय, ती 2014 सावनूच आसा. पूण प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी हांणी बुधवारा संसदेत घातिल्ल्या निळ्या रंगाच्या खासा जॅकेटाची सध्या पुराय देशांत चर्चा सुरू आसा. कारण हे जॅकेट प्लास्टीक बाटल्यांचो पुनर्वापर करून तयार केला. खाशेलेपण म्हळ्यार फुडल्या 3 म्हयन्यांत देशांतल्या मुखेल शारांनी हे जॅकेट सर्वसामान्य खातीर उपलब्ध जातले. प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी हांचे जॅकेट हो सातत्यान चर्चेचो विशय थारला. बुधवारा संसदेत आपल्या भाशणा खातीर आयिल्ल्या मोदीन घातिल्ले निळे जॅकेट हो लेगीत चर्चेचो आनी उमळशिकेचो विशय जाला. कारण मोदीचे हे जॅकेट प्लास्टीक बाटल्यांचो वापर करून तयार केला. ह्या खातीर 15 प्लास्टीक बाटल्यो वापरल्यात. इंडियन ऑयलाच्या अनबॉटल उपक्रमा खाला प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी हांणी सोमारा बंगळुरात इंडिया एनर्जी वीक 2023 चे उद्घाटन करताना प्लास्टिकाचो पुनर्वापर करून तयार केल्ल्या युनिफॉर्माचे लेगीत लोकार्पण केले. ह्या वेळार इंडियन ऑयल कॉर्पोरेशनान प्रधानमंत्री मोदीक निळ्या रंगाचे जॅकेट भेट दिले, जे मोदीन बुधवारा सभाघरात घातले आणि ताची बरीच चर्चा लेगीत झाली. आज प्राइम मिनिस्टर ने जो जैकेट पहन के जो पार्लियामेंट में गए, इससे बड़ी स्टेटमेंट हो नहीं सकती. और मैं प्रधानमंत्री का शुक्रगुजार हूँ कि उन्होंने इतनी बहुत ही मतलब बढ़िया स्टेटमेंट दी है अबाउट रिसाइकलिंग ऑफ प्लास्टिक्स. और परसों जो हमारे प्रोग्राम में भी उन्होंने कहा था कि रिड्यूस, रीयूज एंड रिसाइकल, वो मंत्र कहा था, तो उसका एक ज्वलंत उदाहरण है कि कैसे हम रिड्यूस कर सकते हैं कंजम्पशन ऑफ फ्रेश पॉलीमर एंड कैसे रिसाइकल को बढ़ावा दे सकते हैं. तो आई एम इंडेटेड टू द प्राइम मिनिस्टर फॉर गेटिंग दिस वेरी इंपॉर्टेंट इश्यू इन द लाइमलाइट ऑफ द नेशन. और मुझे उम्मीद है पूरी कि ये ऐसे स्टेटमेंट के बाद देश में जो रिसाइकलिंग की जो मात्रा है वो कई गुना बढ़ेगी, एक न्यू लेवल तक चली जाएगी. जो हम कस्टमर अटेंडेंट की यूनिफॉर्म्स और LPG डिलीवरी बॉयज़ की यूनिफॉर्म की जो मैंने बात की थी, वो बेसिकली हमारे स्प्रेड के लिए है. मतलब जो मैसेज है वो पूरे देश में फैल जाए. सारे OMC मिला के 70,000 रिटेल आउटलेट्स हैं, तो ये जो स्प्रेड अच्छी तरह हो जाए उसके लिए हमने किया था. सेम थिंग LPG डिलीवरी बॉयज़ जो हर एक घर में जाते हैं, तो ये मैसेज ऑफ रिसाइकलिंग हर एक घर घर पहुंचे.
और प्रधानमंत्री ने ये तो अभी किया है, वो उन्होंने तो अलग ही लेवल पे ले लिया है। तो इससे अभी हमारा जो मर्चेंडाइजिंग का जो ऑप्शन था, जो मैंने आपको कहा था, हमारे रिटेल आउटलेट्स में हम उसका मर्चेंडाइजिंग ऑप्शन भी करेंगे, ताकि कोई भी व्यक्ति जो ना आर्मी का हो या हमारे कस्टमर हो, ही कैन ऑल्सो वेअर दैट अँड शो हिज सपोर्ट सॉलिडारिटी फॉर रिसायकलिंग। ह्या प्रक्रियेतल्यान जॅकेट तयार करपा खातीर फकत 2000 रुपया खर्च येता। प्रधानमंत्री मोदीन सभाघरात घातिल्ल्या जॅकेटा खातीर वापरिल्ले फायबराचे कापड तामिळनाडूतल्या कंपनीन तयार केला। श्रीरंग पॉलिमर्स नावाच्या ह्या कंपनीन पेट बॉटलीच्या पुनर्वापरांतल्यान तयार केल्ल्या 9 वेगवेगळ्या रंगाचे कपडे इंडियन ऑयलाक धाडल्यात। तातूंतल्यान PM मोदी खातीर कपड्याचो रंग निळो वेचला। त्या उपरांत हे कापड गुजरातातल्या टेलराकडेन धाडले, जो प्रधानमंत्री मोदीचे कपडे तयार करता। त्या टेलरान ह्या कपड्यातल्यान नरेंद्र मोदीचे जॅकेट तयार केले। फुडल्या 3 महिन्यां भितर देशातल्या मुखेल शारांनी हे जॅकेट सर्वसामान्यां खातीर उपलब्ध जातले। ब्युरो रिपोर्ट, गोमंतक टीव्ही। सकाळ समूह आणि गोमंतकान आयोजित केल्ल्या सोमयोग यज्ञ महोत्सवाची शुक्रारा सांगाता जातली। विश्वशांती आणि वातावरणाच्या शुद्धीकरणा खातीर हो महोत्सव फाटले 5 दीस सुरू आसा। सोमयोगाचे वैज्ञानिक परिणाम लोकांमुखार हाडप आणि एका बऱ्या जीवनशैलीचो लोकांक परिचय करप हो ह्या महोत्सवाचो उद्देश आशिल्लो। गोंयांत पयलेच फावट जाले ह्या महोत्सवांत लोकांनी तशेंच मानेस्तांनी व्हड्या प्रमाणात हाजेरी लायिल्ली। ह्या अशा प्रकारच्या यत्नांनी ज्या आता एक वैज्ञानिक दृष्ट्या सुद्धा याच्याकडे लोक पळोवपाक लागल्यात। अग्निहोत्रा संदर्भात काही पळोवपाक हांवें एक म्हजो लेख तुमच्याच गोमंतकान प्रसिद्ध जाल्लो की कशा प्रकारे अग्निहोत्राच्या माध्यमांतल्यान वातावरण शुद्धीचे प्रयोग चालल्यात, कीटकनाशकाचे प्रयत्न चालल्यात, पिकां कशी वाडटात, ह्या संदर्भाचो वैज्ञानिक दृष्ट्या प्रयोग जगान अनेक ठिकाणी चालल्यात। हे वाचन म्हाजे कडेन जाल्लें आसा। आज पर्यंत जे कितें पुराण काळापासून चलता ताच्या फाटले कांय तरी हेतू आसतले। सगळोच हेतू कितें धार्मीक आसता पूर्णतय अशें ना। विज्ञान कितें आसा फाटल्यान, ह्या विज्ञानाचो शोध जर घेत आनी योग्य तरेन ताचे जे कितें परिणाम जातात अशें सांगतात, त्या परिणामाचो प्रयोगाद्वारे जर लोकां समोर जर व्हरत तर खरोखरच हेचें म्हत्व लोकांक जास्त परिणामकारक रित्याक कळटलें। आनी तसो प्रयत्न गोमंतक करता। हे खरें म्हणजे आतांच्या काळात गोमंतक किंवा वर्तमानपत्रां असे योग याग किंवा होम खंय करिना, तर गोमंतकान सकाळ ग्रुपान हें केलें, त्या बद्दल त्यांचे अभिनंदन करता। आज पर्यावरण मागीर प्रदूषण हे तशे चॅलेंजीस आसात आमच्या सगळ्यां समोर, आणि अशा वेळार नामणेची वर्तमानपत्रां असो विशय विश्वशांती म्हणजे जो स्वामी विवेकानंदांनी सांगलो, 800 वर्सां पयलीं जो संत ज्ञानेश्वरान सांगलो, तोच विशय परत घेवन प्रत्यक्ष आजच्या पिळये खातीर हें आयोजन करतात। हें खूब समाधानाची, आनंदाची आणि एका अर्थान समाजाची उन्नती जावची, समाज विघटना पासून दूर वचून एक समाज गुण्या गोविंदान रावचो, अशा खातीर ह्या अशा कार्यक्रमाचे आयोजन आसता। आणि त्यामुळे दैनिक गोमंतक, दैनिक सकाळ आसात किंवा गोमंतक टायम्स आसात, हांच्या ह्या योजनेक हांव कौतुक करता, अभिनंदन करता। बांयगिणीचो कोयर प्रकल्प नियोजित सुवातेतूच येतलो अशी माहिती कोयर व्यवस्थापन मंत्री बाबूश मोन्सेरात हांणी दिल्या। थळावो आमदार राजेश सरदेसाय तशेंच थळाव्या लोकांचो विरोध आसतलो तरी लेगीत हो निर्णय बदलचो ना। न्यायालयान लेगीत हो विशय गेल्लो, मात न्यायालयान हो कोयर प्रकल्प बांयगिणीतूच जावचें अशें म्हणलां। ते खातीर प्रकल्प बांयगिणी सावन हलवपाचो प्रस्तूत येना अशें बाबुशान म्हणलां। फुडल्या 2 महिन्यां भितर ह्या प्रकल्पाच्या कामा खातीर कंत्राट थारतले अशें बाबुशान म्हणलां। As far as the garbage treatment plant is to come, it is going to come in Bangini. Anyhow. Now, see,
See, I'm not saying anyhow. Now you don't make it as a political thing. I'm not talking. Now Mr. Rajesh Fallasai also is my colleague. He's a part of our party. The thing, but this is to do. This is not during his tenure. It was done earlier. The site had been identified almost some 15 years back. And we have got all relevant permissions whatsoever from different. I know he is coming under pressure as far as his constituency is concerned, because people from his constituency are having some issues as far as that thing is concerned. But garbage treatment plant will come. All these people basically went to the court. And court basically heard all of them, and in spite of hearing them, court did not find any merit as far as their argument was concerned. That is the reason I am saying that we have already have got all the required permission. That is the reason on the permission what we have got, we have gone ahead with the tender. मुंबई ते मंगळूरचो रूट घेवपी वंदे भारत ट्रेनीच्या रुटान तांच्या रुटान गोंयांचो लेगीत आस्पाव करचो अशी मागणी करपी पत्र आपूण केंद्रीय रेल्वे मंत्र्याक बरयतलो अशी माहिती मुख्यमंत्री डॉ प्रमोद सावंत हांणी दिल्या. ह्या रुटाक लागून गोंयच्या पर्यटन मळाक तशेंच उद्देग मळाक उर्बा दिवपाक व्हड मजत जातली. हे विशीं आपणे मंगळूरच्या GCCI कडेन लेगीत उलोवप केला अशी माहिती मुख्यमंत्र्यान दिल्या. तशेंच मंगळूर आनी मोपा हांगा मनोहर आंतरराष्ट्रीय विमानतळा मदीं हवाई संपर्क स्थापन करचो अशें सावंत हांणी सांगलें. वंदे भारत ट्रेन ही मंगळूर गोवा मंगळूर मुंबई सुरू जावपाची गरज आसा. एअर कनेक्टिविटी जी आसा ती मोपा मंगळूर सुरू जावपाची गरज आसा. हांव रेल्वे मिनिस्टराक लेटर बरयतलो वायफाय कनेक्टिविटी इन द ट्रेन आनी वंदे भारत ट्रेन ही गोंयांत सुरू करपा खातीर म्हाका दिसता ताचो खूब मोठो फायदो. ट्रेड एक्सचेंज जी आसा ही गोवा आनी मंगळूर हाच्या मदीं ट्युरिजम आनी वेगवेगळ्यो ट्रेड, कारण दोनाय कडेन पोर्ट आसा, एअरपोर्ट आसा, ट्युरिजम आसा, स्पिरिच्युअल ट्युरिजम आसा, हाजो आमकां फायदो जावपा खातीर हाजो निश्चितरित्या ही कनेक्टिविटी आजून फ्रिक्वेंट जावपा खातीर. म्हालगडे स्वातंत्र्य सैनीक नागेश करमली आयज दनपरां संवसाराक अंतरले. करमळी फामाद कोंकणी साहित्यीक आशिल्ले. कोंकणीच्या मळार तांणी देखदिणो वावर केला. वंशकुळाचे देणे ह्या काव्य संग्रहा खातीर 1992 वर्सा तांकां साहित्य अकादमीचो पुरस्कार फावो जाल्लो. ताचे कुडीचेर शुक्रारा सकाळीं 10 वरांचेर पणजे सांतिनेज मुसळभुयेंत निमणे संस्कार जातले. कोंकणी साहित्यिकांनी तशेंच कोंकणी मोग्यांनी तांकां आर्गां ओंपलीं. मंगळूरच्या विश्व कोंकणी केंद्रान तांची परिशद गोंयांत आयोजीत करची अशी मागणी आपणे विश्व कोंकणी केंद्रा कडेन केल्या अशी माहिती मुख्यमंत्री डॉ प्रमोद सावंत हांचे कडेन केल्या. 1996 उपरांत गोंयांत ह्या परिशदेचें आयोजन जावंक ना. ते खातीर गोंयांत ही परिशद जावप म्हत्वाचें अशें मुख्यमंत्र्यान म्हणलां. ह्या परिशदेच्या आयोजनाक संबंधीत केंद्रीय गोंय सरकार पुराय तेंको दितले अशेंय मुख्यमंत्र्यान म्हणलां. हांवें तांकां ऑलरेडी आव्हान केलां की अखिल विश्व कोंकणी परिशद 96 जाल्ली त्या उपरांत जावंक नासलें. ती अखिल विश्व कोंकणी परिशद म्हणजे अखिल विश्व कोंकणी केंद्र जर घेवपाची ताची तयारी गोंयांत आसा जाल्यार गोंय सरकार ताका सपोर्ट करतलो. बिकॉज गोंय हें एकमेव घटक राज्य आसा, कोंकणी घटक राज्य आसलेलें राज्य आसा आनी ती गोंयांत आमी घेवपा खातीर तयार आसा. तांच्यांनी डेट डिसायड आनी बाकीची सगळी तयारी करून पण गोंय सरकारचो ताका सपोर्ट आसा. सुमार एका दशका उपरांत कर्नाटकांतल्यान आयर्न ओर घेवन पयली ट्रेन वास्को बंदरांत पावली. MPTचे डेप्युटी चेअरमॅन आनी वेदांताचे अधिकाऱ्यांनी ह्या ट्रेनीक वास्को बंदरांत येवकार दिलो. हो आयर्न ओर चीनाक निर्यात जातलो. वास्को बंदरांत सुरू जाल्ल्या ह्या नव्या उपक्रमाक लागून MPTची उदरगत जातलीच, पूण स्थानीक अर्थवेवस्था लेगीत घटमूट जातली अशें वेदांताचो अधिकारी निलेश सामंत हांणी सांगलें.
we hope this will add, in fact we are sure that it is going to add revenue of MPT as well as it will add to local economy and there will be a lot of business. Thanks. Sir, see, this is we are exporting this to China. And rakes will keep continuously coming because this is just opened, so it's just a start. So which company? Vedanta. कोंकणी भाशेच्या क्षेत्रांत जे काम सुरू आसा ते पुराय संवसारांतल्या कोंकणी लोकां मेरेन पावपाक जाय. त्या खातीर कोंकणी विश्व संमेलनाचें आयोजन जावप गरजेचें आसा आनी हें संमेलन गोंयांत आयोजीत करपा खातीर गोंय सरकार सगळ्या तरेन सहकार्य करतले अशी घोशणा मुख्यमंत्री दोतोर प्रमोद सावंतान मंगळुरात केली. फाटल्या 4 वर्सांत गोंयांत कोंकणी खातीर जरी व्हड काम जावंक नासलें तरी बेगीनूच कोंकणी अकादमी खातीर इमारत बांदतले आनी थंय कोंकणीच्या उदरगती खातीर लागपी सगळ्यो साधन सुविधा उपलब्ध करतले अशें उतरूय मुख्यमंत्र्यान ह्या वेळार दिलें. हांव आत्ताच आमचो आमदार बाब वेद प्रकाश कामत हांच्या कडेन उलयतालो आनी तांच्या कडेन म्हणलें की 1996 उपरांत अखिल विश्व लेवलाचेर कोंकणी संमेलन आनीक जावंक ना. म्हाका दिसता परत एकदा जर कोंकणी लोकांक एकी कडेन हाडटले आसत जाल्यार विश्व संमेलन जावपाची गरज आसा आनी तुमी वक्ताले त्या प्रमाणे ते विश्व संमेलन खंय जावचें जाल्यार म्हाका दिसता ज्या गोंयांत ज्याची भास जे राजभास आसा थंयच जावचें. त्या खातीर तुमी इनिशिएटीव्ह घेवचे, आमी करपा खातीर तयार आसा. विश्व संमेलन ह्या फावटी गोंयांत करुया. हांव तुमकां निमंत्रण दिता. निश्चित रित्या बऱ्या पद्दतीचो कार्यक्रम घडोवन हाडुया आनी पुराय जगाचेर आमच्या कोंकणी भाशीक आशिल्ले सगळे आमचे लोक तांकां येवकार दिवया आनी त्या निमित्तान म्हाका दिसता आमी कोंकणी भाशिकांच्या मदीं भासाभास करून हाडूंक शकतले. कोंकणी भाशिकां खातीर चल्लेल्यो वेगवेगळ्यो चळवळी लोकां समोर हाडपाक शकतले आनी कोंकणी भाशेक आमी जगाचेर तेंच्यांनी केल्लें काम हें सगळ्यांच्या मुखार हाडपाक शकतले. म्हाका खबर आसा फाटल्या 4 वर्सांक म्हणजे म्हाज्या टेन्युअरांत जरी कोंकणी खातीर व्हड काम जावंक शकूंक ना, कारणां वेगवेगळी आसतली हांव अशें म्हणटा, कारण कोवीड आसतलें ताज्या उपरांत नवीन स्टंप, पण ह्या वर्साच्या कार्यकाळांत कोंकणी खातीर गोंय राज्यांत नवीन कोंकणी अकादमी स्थापन नवीन कोंकणी अकादमीची बिल्डींग बांदप हें काम निश्चितच रित्या ह्या टेन्युअरांत आमी हातांत घेतले आनी सुसज्ज अशी व्हड कोंकणी खातीर बिल्डिंगूय बी बांदपाचें आसा. तितूर वेगवेगळे कोंकणी खातीर विभाग, वेगवेगळे कोंकणी खातीर आशिल्ले रिसर्च लॅब सुरू करप हें आमी थारायलां. गोयचे राज्यपाल PS श्रीधरन पिल्लईन बिरेस्तारा सकाळी पर्तगळ मठाक भेट दिली. सकाळी 9 वरांचेर पर्तगाळी वाठारांतल्या पोरण्या वडाच्या रुखाची पुजा केली आनी 1000 वर्सांचो इतिहास समजून घेतलो. उपरांत सकाळी 10 वरांचेर श्रीस्थळ हांगासरल्या जर्मळ ह्या पोरण्या झाडाचें महत्व समजून घेतलें. हे वेळार पर्तगाळी मठाचे स्वामीजी, विद्याधीश तीर्थ स्वामीजी आनी सभापती रमेश तवडकार हाजीर आशिल्ले. If you go through our Bharatiya concept, we never use the word exploit. Yes, coexistence is important. That means interdependent. Nature and people, our human beings are interdependent and interconnected. This solidarity concept is in our country. And now entire world is coming to that concept. I'm very happy. When I reached here, I wondered. I would like to say this is a Vismaya. You see more than 2-3 acres, one tree spread. And this age is maybe 1,000 or 2,000. Swamiji has already decided to scientific test for that purpose. Pujaniya Swamiji told me today. Carbon dating is also going. Anyway, you all know this type of wonder we can't see anywhere in Goa or any other place. I don't know. So that is why I am lucky, because I completed the yatra of Sambhurna Grama Samparka Yatra. Sometimes first in its nature in India. The governor is traveling on all villages and witnessing and my. गोमंतक टुडे हे बुलेटिन हांगाच सोंपता. आतां रोखडेच पळयात आवाज गोंयचो हे बुलेटिन. पळयत रावात गोमंतक TV.
मिठाचें प्रमाण खाणान चड जाल्यार नॉन कम्युनिकेबल दुयेंसां जशें हाय ब्लड प्रेशर, मेंदवाचो स्ट्रोक, काळजाचो विकार जावपाची शक्यता वाडटा. आमच्या डेली खाणान मिठाचे स्रोत लिपिल्ले असतात. हे मिठाचें प्रमाण कमी करपाक आमकां कांय पथ्य पाळूं येता. रेडीमेड वा पॅक्ड खाणांनी मीठ अदीक आसता. लोणचें, चटणी, सॉस, पापड हे कमी खावप. जंक फूड जशें फ्रेंच फ्रायज, नूडल्स, चीज आशिल्लीं खाणां हातूंत मीठ चड आसता देखून ती मर्यादेन खायात. अक्रोड, बदाम, काजू, पिस्ता हे मिठाचे थर मारून आशिल्ले विकत घेयात. समजिकायेन हे निर्णय घेयात. मिठाचो मासीक वापर मर्यादीत करात. हळूहळू जेवणांत मिठाचो वापर कमी करात. जेवणार सुबेज मीठ शिपडू नाकात. उदक चड पियात. कमी मीठ भलायकी सुटसुटीत. मीठ कमी करात, आरोग्य बरें दवरात. FSSAI कडल्यान जाहीर. बेटा ABCD सुना ना. A for achari paneer, B for butter paneer, C for chili paneer, K for kadai paneer, M for matar paneer, P for potato paneer. देखा, this is not normal. बेटा P for potato पनीर नहीं होता, पालक पनीर होता है. अब पूछिए इसे. सुहाना मसाले बनाए पनीर मजेदार. सुहाना, मजा आ गया. हे तो फंटास्टिक आहे. गोयच्यो 25 महत्वाच्यो खबरो फकत अर्दवरा भितर. पळयात टॉप 25 लाईव्ह. कितें घडटा गोंयच्या आनी देशाच्या राजकारणात पळयात इनसायड पॉलिटिक्स. दिसभराच्यो सगळ्यो महत्वाच्यो खबरो पळयात खासा बुलेटिनात गोमंतक टुडे लाईव्ह. गोयच्या गावांनी कितें चल्ला पळयात आवाज गोयचो. गोमंतक टीव्ही प्रायम टाइम लाईव्ह सांजेच्या 6 वरां सावन रातच्या 10 वरां मेरेन पळयात गोमंतक टीव्ही गोंयचो आवाज. नमस्कार, गोमंतक टीव्हीचेर माय मोगाचो येवकार. हांव गौरीश परभवणकर. गांवगिरे वाठारांतल्यो खबरो म्हणजे आवाज गोंयचो. ह्या बुलेटिनाक सुरवात करूया. सविस्तर खबरां पयलीं नजर मारया हेडलायन्साचेर. 24 वरां भितून कोलवाच्या पुलिशेन बेताळ भाटी खून प्रकरणात घुसपाल्ल्या 4 खुन्यांक काडले सोदून. म्हापशा नगरपालिकेची बसका कार्निवालाच्या तारखेवयल्यान तापली. आमकां विश्वासांत घेयनासतना तारीख थारायलीच कशी, विरोधी नगरसेवकांचो प्रश्न. वास्कोच्या मॉडर्न कदंबा बस स्टँडाचे काम 1.5 वर्सां भितून जातले पुराय, सांगता थळावा आमदार दाजी साळकार. दोन दिसां भितून पेडणेच्या टॅक्सीकारांक मोपा स्टँडाचेर स्टँड दिलो ना जाल्यार करतले खर आंदोलन, टॅक्सी संघटनेची शिटकावणी. सुमार 1 दशका उपरांत कर्नाटकांतल्यान आयन ओन घेवन पयली ट्रेन पावली MPTचेर. आनी मालगडो स्वातंत्र्य सैनीक आणि ज्येष्ठ लेखक नागेश करमली अंतरले संवसाराक. आणि आता खबरो विस्तारात. कोलवा पुलिशेन बेताळ भाटी खून प्रकरणाचो यशस्वीपणान तपास करीत 4 दुबावितांक अटक केलेली आसा. हे 4 दुबावीत कामाच्या निमतान दोतोर निर्वण भारताक मेळिल्ले. CCTV फुटेज आधाराचेर पुलिशेन दुबाविताक धरले. सिमांचल परिजा, आलोक सिंह आणि नागेंद्र कुमार तशेंच शाहीद खान ह्या 4 जाणांनी मेळून तांचो खून केल्लो. सिमांचल परिडा हो निर्माण भारता कडेन कामाक आशिल्लो, पूण खुनाचे घडणुकी उपरांत सिमांचल गायब आशिल्लो. कोलवा पुलिसेन राजस्थान पुलिशेच्या सहकार्यान दुबावितांक अटक केली. इसकी इस बड़ी संदिग्ध हालत में जो है इसको स्ट्रैंगुलेट करके इसकी जो डेड बॉडी है इसमें जो डबल बेड होता है उसका जो बॉक्स होता है उसमें छुपा के रखा गया था. इसके बाद जैसे ही हम स्पॉट पे पहुंचते हैं हमारी फॉरेंसिक टीम, मोबाइल जो हमारी CMC कॉल मॉनिटरिंग टीम,
टेक्निकल सर्वेलेंस टीम और लोकल टीम भी स्पॉट पे पहुंचती है और इसकी इन्वेस्टिगेशन शुरू की जाती है। हमारी जो थाने की टीम है वो इमीडिएटली रश डाउन कर दी गई थी। इसमें से एक टीम को हमने इमीडिएटली बाय फ्लाइट दिल्ली और एक को जयपुर भेज दिया गया था। तो हमारी 3 मल्टीपल टीम्स जो हैं इन चारों अक्यूज़्ड के पीछे भेज दी गई थी। मॉर्निंग में हमें पता चलता है कि इनकी लोकेशन राजस्थान है, तो राजस्थान पुलिस को भी हमने एक्टिवेट कर दिया था। इसमें मैं ये भी मेंशन करना चाहूँगा, जो मेरा बैचमेट है एसपी भिलवाड़ा है आदर्श, उसने काफ़ी इसमें मदद करी। उन्होंने अलग अलग जगह पे नाकाबंदी करी और हमारी टीम के साथ ज्वाइंट ऑपरेशन के तहत इन चारों व्यक्तियों को इस गाड़ी के साथ आज दिन में तकरीबन 11 बजे इनको एप्रीहेंड कर लिया गया। और जब इनसे पूछताछ की गई तब इन्होंने जो है ये कबूला है कि इन चारों ने मिलकर जो ये डॉक्टर है निर्मम भारत, उसकी निर्मम स्ट्रैंगुलेट करके इसकी हत्या करी। जो हत्या का मोटिव था वो सिंपल इसकी जो पर्सनल बिलोंगिंग्स थी, जैसे कि इनकी जो गाड़ी है, जो नई फोर्ड फ्यूगो गाड़ी है जिसका नंबर MH14CC 2985 है, इनके पास कुछ कैश भी था, एक बैग था जिसमें इलेक्ट्रॉनिक्स का कुछ सामान है और इनका मोबाइल फ़ोन। तो इस मोटिव के तहत इन चारों ने मिलकर जो है एक क्रिमिनल कॉन्स्पिरेसी के तहत एक संयोजित तरीके से जो डॉक्टर है उनकी हत्या करी। म्हापशे पालिकेच्या कांय नगरसेवकांक विश्वासांत घेनासतना पालिकेन कार्निवलाची तारीख निश्चित करून बॅनर तयार केल्ल्यान पालिका बसकेन बरोच बोवाळ जालो। सत्ताधारी नगरसेवकांनी कोणाक विचारून कार्निवलाची तारीख थारायली असो प्रश्न विचारीत विरोधी नगरसेवकांनी बोवाळ घातलो। विरोधी नगरसेवक आक्रमक जाल्या उपरांत पालिकेन तांकां विश्वासांत घेवन तारीख निश्चित केली। कार्निवला खातीर समिती स्थापन केल्या। 18 ते 21 फेब्रुवारी मजगती म्हापशांत कार्निवल जातलो। 4 दिसाच्या कार्निवलांत वेगवेगळ्या कार्यावळींचें आयोजन केलां। 1 मार्चाक परेडा सयत कार्निवलाची सांगता जातली अशी माहिती पालिका मंडळान दिल्या। आफ्टर फर्स्ट मिटींग जी कॉल आउट केली पळय तेज्या उपरांत आयज आमची सब कमिटीची मिटींग जाली। ताचे सब कमिटी इज अ प्रोग्राम कमिटी, बजेट कमिटी, रिसेप्शन कमिटी एंड इन्फ्रास्ट्रक्चर कमिटी। ही एज पर द रूल ह्यो सगळ्यो कमिटी फॉर्म जावच्यो पडटा आनी तेज्या उपरांतूच जे कितें इन्विटेशन्स आसता, प्रोग्राम आसता, दॅट इज कम हेन्सफोर्थ। हें सगळें जाल्या बगर अशें जायना। पण आयज तुमी मिटिंगेक पळयल्लें आसा की जेका आमी वायस जनरल सेक्रेटरी तो प्रोसीड करूंक लागलो, तेजो हरशी रायटूच ना। आनी जे जनरल सेक्रेटरी आसले पळय ताका तेंच्यांनी चान्सूच दिवंक ना। तेज्या खातीर म्हाका आनी शशांकाक झगडचें पडलें आनी तेजो रायट ताका दिवचो पडलो। ते आमचे कावन्सिलर आसा के ब्रगांना। बींग अ हॉनस्ट, बींग अ लेडी, वी शूड पूट लेडीज फर्स्ट। नाव शी हॅव प्रोसीड वेरी वेल, तुमी पळयलां आसतलें। कोण म्हणटा ताका जायना, ताका उलट तेज्या पेक्षा बरें जालें। पण हांकां कितें आसा, हेंचे हें कितें जाणा इव्हेंट मॅनेजमेंट जाला हो। जसो सरकाराचो आतां तुमी एसेंब्लीन पळयलां, इव्हेंट मॅनेजमेंट करप सगळे प्रोग्राम आनी ते इव्हेंट मॅनेजमेंट आसता पळय ते हांकां मॅनेज करता। तो सुपर एक आसलेलो, तेजें नांव घेयना तुमी जाणा आसले, तो तांकां आतां ताका बसयला थंयसर मॅनेज करपाक हांकां सगळ्यांक। पण आयज आमी ताका चान्सूच दिवंक ना। आमी एज पर द रूल जे आमी आमची कावन्सिलर के ब्रगांसा जनरल सेक्रेटरी, शी इज द होल एंड द सोल ऑफ द कार्निवल। नाव शी वील प्रोसीड विथ अस। आनी फाल्यांच्यान आमची कितें आतां आयज कमिटी जाल्या, फाल्यांच्यान आमची मिटींग जातली सगळे सब कमिटीची आनी आमी आत्तां प्रोग्राम थारायतले। हेंच्यांनी पयलेच प्रोग्राम दिल्ले आसा, कोण मिल्कशेक हेका हे कोणाक विचारून केले हेंच्यांनी। कदंबा बस स्टँडाच्या सुमार 2 कोटींचे नूतनीकरण प्रकल्पाच्या कामाक सुरवात जाल्ल्यान फाटल्या 15 ते 20 वर्सां सावन कदंबाच्या कर्मचाऱ्यांक तशेंच नागरिकांक त्रास सोंसचे पडिल्ले ते आतां उणे जातले। डांबरीकरणाचे 80% काम पुराय जाल्लें आसा, तर येता त्या 10 दिसां भितर उरिल्लें डांबरीकरण पुराय जातलें अशें म्हणीत वास्कोचे आमदार दाजी साळकारान खोस परगटायली। कदंबा बस स्टँडाचेर चलपी डांबरीकरणाच्या कामाची पळोवणी केल्या उपरांत तो उलयतालो। फुडल्या 6 म्हयन्यांत बस स्टँडाच्या उरिल्ल्या बांदकामाचे प्लॅन तयार जातले आनी 1.5 वर्सां भितर ह्या बस स्टँडाचें काम पुराय जातलें अशी माहिती आमदार दाजी साळकारान दिल्या। खबर आसतली कदंबा बस स्टँडा खातीर सगळे लोकांनी हाल काडले। लोकांनी सोड कदंबाचे जे एम्प्लॉईज पसून आसले तांणी पसून इतले हाल काडले। 15-20 वर्सां आमी कितले मोर्चा केले आनी पूण निवडून येतकूच आमी रोखडोच हो हातान घेतलो आनी आज खंय तरी 80% काम कंप्लीट जाला। तो कंप्लीट जातकूच आमकां जेन्ना इन्स्पेक्शनाक गेले तेन्ना दिसलें की डेपोन भितर बसून
जो असो अशें वातावरण आसा सामकें तुमी पळयलां आसतलें पयशें वातावरण आसा तें पसून खंय तरी आमकां हॉटमिक्स करचें पडटलें म्हणून. सो आमी रोखडेच आमच्या मंत्र्या कडेन गेले आनी निलेश काब्राल सरा कडेन आनी तांकां सांगलें असो प्रॉब्लेम आसा. सो ताणें इस्टिमेट आमकां करपा लायलें. एक 15-20 दिसां भितर आमी इस्टिमेट रेडी करून धाडून ते एडमिनिस्ट्रेटीव एप्रुवल जावन काल पसून मंत्र्यान सांगलां की हो इमिडिएटली करा. आनी ह्या कामा बरोबरूच ते तुमी भायर काम पळयलां आसतलें 80% कंप्लीट. आयचे भितर तो फूल कंप्लीट जातलो. सो फाल्यां कोणूय आमच्या बस स्टँडार आयलो जाल्यार ताका एक स्मूथ रायड म्हणजे कसलो पयलीं तुमकां खबर आसा वोडाय जातालें अशें घडून येतालें. तो आतां स्मूथ रायड भुरग्यांक जावं जाणट्यांक जावं कोण कामाक वता जावं सगळ्यांक ती सुविधा मेळटली. आनी तशेंच रोखडेच ते काबार जालें की होय बी म्हणजे एकाच बरोबर. सो म्हाका दिसता एक मॅक्झिमम एक 10 दिसां भितर आनी होय रोड कंप्लीट जातलो. सो डेपोनसूनय तांकांय त्रास जावपाना. तुमी तांचे कडल्यान आयकलां आतां जेवणाक पसून तांच्या धुळ्ळो वताली, थोड्यांक एलर्जी जाताली, दुयेंत पडटाले लोक हांगा. सो एकंदरीत पळोवपाक गेले जाल्यार एक पयले 1.5 कोटीचो प्रोजेक्ट आशिल्लो आतां अरावंड 2 कोटीचेर पावला. आमी चड इन्वेस्टमेंट हांगा इतल्याच खातीर करना की एक अल्ट्रा मॉडर्न बस स्टँड हांगा येता. फक्त लोकांक असुविधा जावची न्ही सद्या. तो प्रोजेक्ट पसून येता जाल्यार 1 वर्स 1.5 वर्स लागतलें आनी 6 म्हयन्यांनी ताचे प्लॅन्स येतले. 1 वर्स 1.5 वर्स सुरवात जावपाक लागतली. पूण ते 1.5-2 वर्सां पसून हांगा लोकांनी तांची गैरसोय जावची न्ही, तांकां परत ते दुयेंत पडचें न्ही, धुळ्ळ त्या लोकांच्या हातून पडची न्ही, हाच्या खातीर आमी ही सुविधा तांकां दिल्या. आनी बेगीतले एक 10 दिसां भितर टोटल बस स्टँड हो क्लियर जातलो. पेडणेच्या थळाव्या टॅक्सीकारांक फुडल्या 2 दिसां भितर मोपा विमानतळाचेर टॅक्सी स्टँड दिवचो नाजाल्यार फेब्रुवारीच्या 14 तारखेक पेडणे जिल्लो अधिकाऱ्याच्या कार्यालयाच्या मुखार शांतिकायेन आंदोलन करतले अशी शिटकावणी टॅक्सी संघटनेन दिलेली आसा. आंदोलना संदर्भात टुगेदर फॉर मोपा आणि ग्रीनफिल्ड मोपा टॅक्सी एसोसिएशनान धरणे आंदोलन करपा खातीर विशींचें निवेदन पत्र बेरेस्तारा उप जिल्लो अधिकाऱ्याक सादर केला. 14 तारखेक 144 कलम लेगीत लागू केले जाल्यार आमी फाटीं सरचे ना अशें म्हणीत टॅक्सीकारांनी सरकाराचेर फोग काडलो. टुगेदर फॉर मोपा आणि ग्रीनफिल्ड मोपा एअरपोर्ट टॅक्सी असोसिएशन त्यांच्या वतीन आयज आमी डेप्युटी कलेक्टराक एक 14 तारखेच्यान जो आमचो धरणे कार्यक्रम आसा डेप्युटी कलेक्टराच्या ऑफिसा फुडल्यान त्याच्या संदर्भात तांकां एक निवेदन दिलां. सो आमकां आतां अशें दिसता की कशें आसा की खरोच जर कोण न्हिदलो जाल्यार ताका उठोवं येता. आतां सरकारान झोपेचें सोंग घेतलेल्या कारणान आतां कशें तरेन तांकां उठोवपाचें हें आमकां सद्या कळना. आणि म्हणून 14 तारखेक आमी एक शांततापूर्ण मार्गान एक धरणे धरपाचो प्रोग्राम पेडणे डेप्युटी कलेक्टराच्या ऑफिसा फुडल्यान दवरलेलो आसा. आणि त्याच्या नंतर आमचो फुडचो कार्यक्रम आमी ठरयतलो की शांततेच्या मार्गान सगळें करून आमचें जालें आणि तांकां जर आमच्या संघटनेन अशांतता करपाक जाय, कायदो हातीन घेवपाक जावो जाल्यार सरकारान आमचे आनी अंत पळोवचो न्ही. आमचो आतां आनी आमकां पेशन्स म्हणटा ते आमच्या टॅक्सी ड्रायव्हर जावं टॅक्सी भाव आसा तांकां उरलेलो ना. 44 जर लायता जाल्यार लावनी न्ही. 144 लायले सुद्दां जाल्यार आमी धरण्याक बसपाक आमकां 144 लागना. आमी धरण्याक बसतले 5 जाण बसूंक शकता. पण गव्हर्मेंटान विचार करपाचो तेचेर. आमी आमच्या परीन जितले शांततापूर्ण आनी लोकशाहीच्या मार्गान जी आंदोलनां करपाक जाय ती आमी ऑलरेडी केल्ली आसा. आनी आतां हो शेवटचो एक टप्पो आसा. आमी हें शेवटचें आंदोलन शांततेच्या मार्गान. त्याच्या नंतर आमकां जें आमी कितें करूंक जाय ते 14 तारखे उपरांत आमी ठरयतले आनी त्या प्रमाणे तुमकां आमी मागीर त्या प्रमाणे सांगतले. सुमार 1 दशका उपरांत कर्नाटकांतल्यान आयर्न ओर घेवन पयली ट्रेन वास्को बंदरात पावली. एमपीटीचे डेप्युटी चेअरमॅन आणि वेदांताच्या अधिकाऱ्यांनी ह्या ट्रेनीक वास्को बंदरात येवकार दिलो. हो आयर्न ओर चायनाक निर्यात जातलो. वास्को बंदरात सुरू जाल्ल्या ह्या नव्या उपक्रमाक लागून एमपीटीची उदरगत जातलीच, पूण स्थानीक अर्थवेवस्था लेगीत घटमूट जातली अशें वेदांताचो अधिकारी निलेश सावंत हाणें सांगलें. We hope this will add, in fact we are sure that it is going to add revenue of MPT as well as it will add to local economy and there will be a lot of business. Thanks. Sir, see this is we are exporting to China and rigs will keep continuously coming because this is just opened, so it's just a start. So which company? Vedanta. म्हालगडे स्वातंत्र्य सैनीक नागेश करमली आयज दनपारा संवसाराक अंतरले. करमली फामाद कोंकणी साहित्यीक आशिल्ले. कोंकणीच्या मळार तांणी देखदिणो वावर केल्लो. वंशकुळाचे देणे ह्या काव्य संग्रहा खातीर 1992 वर्सा तांकां साहित्य अकादमीचो पुरस्कार लेगीत फावो जाल्लो. तांच्या कुडीचेर शुक्रारा सकाळी 10 वरांचेर पणजे सांतिनेज मसुंडभुयेंत निमणे संस्कार जातले. कोंकणी साहित्यिकांनी तशेंच कोंकणी मोग्यांनी तांकां आर्गां ओंपल्या.
सकाळ समूह आणि गोमंतकान आयोजित केल्ल्या सोमयाग यज्ञ महोत्सवाची शुक्रारा सांगता जातली. विश्वशांती आणि वातावरणाच्या शुद्धीकरणा खातीर हो महोत्सव फाटले 5 दीस जालो सुरू आसा. सोमयज्ञाचे वैज्ञानिक परिणाम लोकां मुखार हाडप आणि एका बऱ्या जीवनशैलीचो लोकांक परिचय करप हो ह्या महोत्सवाचो उद्देश जावन आसा. गोंयांत पहिल्याच फावट जाल्ल्या महोत्सवात लोकांनी तशेंच मानेस्तांनी व्हडा प्रमाणात आपली हाजेरी लायिल्ली. ह्या अशा प्रकारच्या यत्नांनी ज्या आता एक वैज्ञानिक दृष्ट्या सुद्धा याच्याकडे लोक पळोवपाक लागल्यात. अग्निहोत्रा संदर्भात काही पळोवपाक हांवें एक म्हजो लेख तुमच्याच गोमंतकान प्रसिद्ध जाल्लो की कशा प्रकारे अग्निहोत्राच्या माध्यमांतल्यान वातावरण शुद्धीचे प्रयोग चालल्यात, कीटकनाशकाचे प्रयत्न चालल्यात, पिकां कशीं वाडटात ह्या संदर्भाचो वैज्ञानीक दृष्ट्या प्रयोग जगान अनेक ठिकाणी चालल्यात. हे वाचन म्हाजे कडेन जाल्लें आसा. आज पर्यंत जे कितें पुराण काळापासून चलता ताचे फाटले कांय तरी हेतू आसतले. सगळोच हेतू कितें धार्मीक आसता पूर्णतय अशें ना. विज्ञान कितें आसा फाटल्यान ह्या विज्ञानाचो शोध जर घेत आनी योग्य तरेन ताचे जे कितें परिणाम जातात अशें सांगतात त्या परिणामाचो प्रयोगाद्वारे जर लोकां समोर जर व्हरत तर खरोखरच हेचें म्हत्व लोकांक जास्त परिणामकारक रित्या कळटलें. आनी तसो प्रयत्न गोमंतक करता. हे खरें म्हणजे आतांच्या काळात गोमंतक किंवा वर्तमानपत्रां असे योग याग किंवा होम खंय करिना. तर गोमंतकान सकाळ ग्रुपान हें केलें त्या बद्दल त्यांचे अभिनंदन करता. आज पर्यावरण मागीर प्रदूषण हे तशे चॅलेंजीस आसात आमच्या सगळ्या समोर. आणि अशा वेळार नामणेची वर्तमानपत्रां असो विशय विश्वशांती म्हणजे जो स्वामी विवेकानंदांनी सांगलो 800 वर्सां पयलीं जो संत ज्ञानेश्वरान सांगलो तोच विशय परत घेवन प्रत्यक्ष आजच्या पिळगे खातीर हें आयोजन करतात. हें खूब समाधानाची आनंदाची आनी एका अर्थान समाजाची उन्नती जावची, समाज विघटना पासून दूर वचून एक समाज गुण्या गोविंदान रावचो अशा खातीर ह्या अशा कार्यक्रमाचें आयोजन आसता. आणि त्यामुळे दैनिक गोमंतक, दैनिक सकाळ आसात किंवा गोमंतक टायम्स आसात हांच्या ह्या योजनेक हांव कौतुक करता, अभिनंदन करता. फातोर्डा माडेल वाठारांत चलपी बेकायदेशीर जुगार अड्डो थळाव्या लोकांनी उक्ताडार हाडलो. थळाव्या लोकांनी पुलिसांक कळीत केल्या उपरांत पुलिसांनी ह्या जुगार अड्ड्याची पळोवणी केली. बेकायदेशीरपणान चलपी ह्या जुगार अड्ड्याचो फुडल्या पिळगेचेर वायट परिणाम जावपाक शकता आनी जाता. तरणाट्या पिळगेक जुगाराचें व्यसन लागत जाल्यार ताचो फुडलो इबाड आनी तांचो फुडार इबाडटलो. देखून माडेल वाठारांत चलपी हो बेकायदेशीर जुगार अड्डो बंद करचो अशी मागणी थळाव्यांनी केला. हिंगा आतां हे आमगेले फातोर्डा हो आमगेलो माडेला वाडो गांव वॉर्ड नंबर 1 हो आमगेलो आतां ओल्ड मार्केटांक हो आतां 5 वरांचेर गडगड चालू आसलो. सो हे इलिगल गडगडे हे आमगेले ओल्ड मार्केटांत चलोवप हें सारकें ना. सगळे जितले जे कोण आहाय ते सगळे इलिगल बिझनेस करून आमगे फातोर्डा येताय. सो हांव म्हणटा हे फातोर्डा हे आतां इलिगल हे गडगडे हिंगेन चलोवप दिसाचे हिंगा आमगे जायतो लोक हे रोडान आमगेले गांवचे लोक वयताय, बायलो चेडवां धाकले भुरगीं ही सगळीं हे रोडान वयताय आनी हे तर गडगडे हे चोयल जायत आमगे गांवां आनी आमकां रेस्पेक्टू ना. सो हांव म्हणटा हें बंद जावपा जाय. हें कोण एलावड केला हो गांधी रोडा हिंगा येवन हो आमगे माडेलाक हो गडगड मारपाक हो मुगे इम्पॉर्टंट आहा. हें कोण परमिशन दिला? कोणूय येताय आनी आमगे फातोर्डाक हें कोणूय बिझनेस करताय इलिगल. हें बंद जावपा जाय. हें जावपा जायना हे भाशेन. कित्याक हे भाशेन पयले येताय आनी मागीर हिंगा नाक जाल्ले इश्यू जातले. सो हे इश्यू जावचे पयलीं हें बंद जावपा जाय हो मुगे डिमांड आहा. गोंयचे राज्यपाल P.S. श्रीधरन पिल्लायन बेरेस्तारा सकाळी पर्तगाळ मठाक भेट दिली. सकाळी 9 वरांचेर पर्तगाळे वाठारांतल्या पोरण्या वडाच्या रुखाची पुजा केली आनी 1000 वर्सांचो इतिहास समजून घेतलो. उपरांत सकाळी 10 वरांचेर श्रीस्थळ हांगासरल्या जर्माल ह्या पोरण्या झाडाचें महत्व समजून घेतलें.
ह्या वेळार पर्तगाळी मठाचे स्वामीजी विद्याधीश तीर्थ स्वामीजी आणि सभापती रमेश तवडकार लेगीत हाजीर आशिल्ले. If you go through our Bharatiya concept, we never use the word exploit. Yes, coexistence is important. That means interdependent. Nature and people, our human beings are interdependent and interconnected. This solidarity concept is in our country, and now entire world is coming to that concept. I'm very happy. When I reached here, I wondered. I would like to say this is a Vismaya. You see more than 2-3 acres, one tree spread, and its age is maybe 1,000 or 2,000. Swamiji has already decided to scientific test for that purpose. Pujaniya Swamiji told me today. Carbon dating is also going. Anyway, we all know this type of wonder we can't see anywhere in Goa or any other place. I don't know. So that is why I am lucky, because I completed the yatra of Sambhurna Grama Samparka Yatra. Sometimes first in its nature in India. The governor is traveling and all villages and witnessing and my. गोयचे सार्थक फाउंडेशन आणि वाळपय भलायकी केंद्रा वतीन बेरेस्तारा नगरगांव सत्तरीत रक्तदान शिबिराचे आयोजन केले. या रक्तदान शिबिराक वट्ट 45 जणांनी रक्तदान केले. मजगती भलायकी मंत्री विश्वजीत राणेन या शिबिराची पळोवणी केली. सार्थक फाउंडेशन फाटली 158 वर्सां रक्तदान शिबीर गोयच्या वेगवेगळ्या वाठारांत आयोजीत करता. चडांत चड तरणाट्यांनी रक्तदान करून गरजेवंत व्यक्तींक जीवनदान दिवचें अशें आवाहन सार्थक फाउंडेशनाचे मुखेली सुदेश नार्वेकरान केलें. खरें म्हणजे म्हाका दिसता सार्थक फाउंडेशनाचो आजचो 158वो तेंपाचो गोंयभरचो. सो म्हाका दिसता सार्थक फाउंडेशनान एक असो उद्देश दवरला लोकां फुडें की खंयचोच मनीस सो एडमीट जाता पेशंट खंयच्या ब्लड बँकेन वता ताका खंयच ब्लड बँकेन वतकीर थंय ब्लड ना म्हटलें जावं जायना असो एक सार्थक फाउंडेशनाचो खंयचो एक गोंयभर प्रयत्न आसा. आनी हांव लोकांक इतलें सांगूंक सोदतां की ज्या वेळार तुमकां रक्ताची गरज पडटा खरेंच आमच्या खंयच्याय मेंबराक जर तुमी कॉल केलें जाल्यार तुमकां नक्कीच कार्डियक सर्जरी आसा किंवा बाकीच्यो ज्यो सर्जरी आसा ताका आमी तुमकां नक्कीच ब्लड उपलब्ध करतले अशें हांव सार्थक फाउंडेशनाच्या वतीन तुमकां आश्वासन दिना. आश्वासना पेक्षा म्हणटा हांव तुमकां उतर दिता. जानेवारी म्हयन्यांत दाबोळी जाल्ल्या चोरी प्रकरणात वास्को पोलिसांनी उत्तर प्रदेशांतल्या 4 आरोप्यांक अटक केला. घराचे मुखावयले दार फोडून 4 चोरांनी सुमार 12 लाखांच्यो भांगराच्यो वस्ती तशेंच 1 लाख रोख पयशे चोरून पळ काडिल्ली. ह्या प्रकरणाची म्हायती हेर राज्यांच्या पुलिसांक दिल्ली आनी त्या प्रमाण उत्तर प्रदेशांतल्या एका पुलीस स्टेशनांतल्यान ह्या चोरांक धरले आनी गोंय पुलिसांच्या सुवाधीन केले. वास्को पुलिसांनी ह्या प्रकरणाचो सगळो म्हाल आरोप्यां सयत जप्त केलो अशी म्हायती वास्कोचे पुलीस निरीक्षक कपिल नायकान दिली. पंदरा तारखेक आमकां एक दाबोली हावस थेफ्ट रिपोर्ट जाल्ली आनीक तातूंतल्यान ताणें जे अननोन जे कल्प्रिट्स आसा तांणी फ्रंट डोर ओपन केल्लो आनी एंट्री घेतिल्ली घरांत आनी ताच्या घरांतले एक मातशे 12 लाखाचे भांगर आनीक सम एक कॅश 21,000 चोरून व्हेल्ले. सो आनी आफ्टर द रजिस्ट्रेशन ऑफ क्रायम आमी सगळ्याक वायरलेस फ्लॅश केली आनी ज्यो आमच्यो नेबरींग ज्यो स्टेट्स आसात तांकांय रिगार्डींग दीस थेफ्ट आमी इन्फॉर्म केलें सगळ्यांक. सो एज पर दॅट आनी आमी आमचें कंटिन्यू इन्वेस्टिगेशन दवरलें. आमचे जे इंटेलिजन्स स्टाफ आशिल्ले तांकांय आमी हें ब्रीफ केलें आनी ते आपले वटेन ट्राय करताले. सो इन द मीन टायम जे 2 दिसांनी 17 जानेवारीक आमकां बिजॉय पुलीस स्टेशन UP हांगच्यान फोन आयलो की अशें अशें 4 लोकांक तांणी धरल्यात आनी तांचे कडेन जे पळय आमी इन्फॉर्मेशन दिल्लें आमच्या डिस्क्रिप्शना प्रमाणे कडेन तांचे कडेन थोडी ज्वेलरी मेळ्ळ्या आनी कॅश मेळ्ळा. सो
सो अकॉर्डिंगली त्याप्रमाणे आम्ही आमची टीम कन्सिस्टिंग ऑफ PSI रोहन नागेशकर, संतोष भाटकर आमी UP धाडली. सो आनी UP धाडटकीर आमकां कळ्ळें की तांकां UP पुलिसांनी तांकां जेन्ना इन्फॉर्मेशन मेळ्ळें की अशें तांचे जे कल्प्रिट्स आसात ते थंय ते चोरयांनी इनवॉल्व आहात. UP खूब चोरयांनी इनवॉल्व आसात जे अशी चोरी करून ते UPक येतात आनी तांणी तांकां रेल्वे स्टेशनार धरले. रेल्वे स्टेशनार धरून जेन्ना तांकां इंट्रोगेट केले तेन्ना दे डिस्क्लोज अबाउट कमिशन ऑफ थेफ्ट, हावस बर्गलरी एट दाबोली. आनी रोखडेंच तांणी तांचे कडल्यान जे पळय हांगच्यान भांगर जें चोरयेक गेल्लें 12 लाखाचें तें रिकवर केलें आनी अकॉर्डिंगली तांणी आमकां इन्फॉर्म केलें. प्रशासन स्तंभ ही सरकारी कार्यालयां एकाच थंय हाडपाच्या हेतान बांदपाक आशिल्ल्या बिल्डिंगेचें काम 4 म्हयन्या भितर सुरू जातलें. ह्या बिल्डिंगेचें बांदकाम करपा खातीर 7 कॉन्ट्रॅक्टरांनी अर्ज दाखल केला. 15 माळे आशिल्ली आनी पाटो पणजे हांगासर येवपी ही बिल्डिंग गोंयांतली सगळ्यांत लांब तशेंच व्हड आशिल्ली पयली सरकारी बिल्डिंग थारतली अशी माहिती मुखेलमंत्री दोतोर प्रमोद सावंत हाणें दिल्या. ह्या बांदकामा खातीर अदमासी 300 कोटी रुपयांचो खर्च येवपाक शकता. हायेस्ट टॉवर बिल्डिंग गोंयांतली पाट्यार येतली. GSIDC तिजे हें आहा कन्स्ट्रक्शन करतले. आत्ताच्या घडीक पयलो फक्त कॉम्पिटिशनांतल्यान 7 जाणांनी आपले सबमीट केला. 7 जाणांच्या भितर तेजी कमिटी आसली. आर्किटेक्चर कॉलेजचो प्रिंसिपल बाकीचे सगळे तितूंतल्यान एक ड्रॉइंग सिलेक्ट जातलें आनी ताज्या उपरांत तो टेंडर केलो वयतलो प्रोजेक्ट. इट विल बी द टॉलेस्ट बिल्डिंग इन द कंट्री. अणजुण्या पुलिसांनी ड्रग्स विरोधी कारवाये खाला सान्यू फ्लॉरेन्स आणि नाबाकेमा आरिसाट ह्या युगांडातल्या चलयांक अटक केल्या. दुबावीत चलयांक कडल्यान 1.61 लाखांचे कोकेन, एक्स्टसी आणि MDMA हो ड्रग्स जप्त केलो. ही कारवाय हणजुणे पुलिसांनी बुधवारा 8 फेब्रुवारीक सकाळी 8:30 ते रातच्या 11:30 ह्या वेळा मदीं केली. गुप्तहेरांनी दिल्ल्या म्हायतीच्या आदारान पुलिसांनी ही धाड घातली. वयले दुबावीत विदेशी चलयां कडल्यान 45,000चो 7 ग्राम एक्टसी, 84,000चो 10.3 ग्राम कोकेन आणि 34,000चो 3.4 ग्राम MDMA मेळोवन 1,61,400 रुपयांचो ड्रग्स सापडलो. दुबावीत चलयां 8 ड्रग्स प्रतिबंधक कायद्या खाला कलमा खाला गुन्यांव नोंद केलो आणि ह्या प्रकरणात पुलीस फुडलो तपास करतात. प्लॅस्टर ऑफ पॅरिसाच्यो गणेश मुर्ती उदकान विरघळ नासतना जेन्ना तश्योच उरता तेन्ना मुर्तींची विटंबना जाता आनी ताका लागून प्रदूषण लेगीत वाडटा. हाचें एक उदाहरण आल्मेदा वाडो ह्या पर्रा वाठारांत पळोवपाक मेळ्ळा. पोरूं चवथीक जाल्ल्या गणपती विसर्जनाच्या 5 म्हयन्या उपरांतूय पळयात आयज मेरेन विरघळूंक नाशिल्ल्यो ह्यो POPच्यो म्हणजे प्लास्टर ऑफ पॅरिसाच्यो गणेश मुर्ती आसा तश्योच आसा. त्या खातीर लोकांनी प्लास्टर ऑफ पॅरिसाचो वापर बंद करचो अशें आवाहन थळाव्या लोकांनी केलां. नागवा गेल्लो. नागवासून हांव येता आसतना थंय एक आल्मेदा वाडो आहा पळय थंय एक तळी आहा बरी तळी ती. म्हटल्यार आयज थंय पयशे जाल्या इतली घाण जाल्या आनी तेतून आमचे गणपती आहा बाबडे. आतां जाले चवथ कितले दीस आयज तांकां कोण पळोवपी ना. आमी गणपती घेवन सिस्टम मानताय. आमचो एक हिंदू धर्मान आमी पयली गणपतीची पुजा करता. म्हटल्यार आयज ते म्हाका हें पळोवन म्हाका इतलें दूख दिसता की आमी आमचो गणपती चवथ जाल्या उपरांत विसर्जन करता. विसर्जन करता आसतना ताका तो प्रॉपर तेचे मातयेन ताका हें जावंक जाय, मेल्ट जावंक जाय. पण आयज अशें जावंक ना की हे प्लास्टर पॅरीस आयज खंय तरी आमकां पोल्युशन करता. की हांव सरकारा कडेन मागता की हे पोल्युशन करता हे प्लास्टर पॅरीस हे तुमी बॅन करचे. आमी खुबदां आवाज उखलता पण हे खंय तरी बॅन जायना. हेचेर गव्हर्मेंटान हेचेर लक्ष दवरून जाता तितले बॅन करूंक जाय. कित्याक परिस्थिती वचून पळय आयज थंय उदीक कितले घाण वास मारता तेचो आयज फाल्यां डेंग्यू जावंक शकता, मलेरिया जावंक कसलीय दुयेंसां जावंक शकता. हेचेर हांव म्हणटा ऑथॉरिटी कोण आहा पळय तेंच्यांनी हेचेर लक्ष दिवन हे बेगीनले बेगीन सॉल्व करूंक जाय. ह्यो आशिल्ल्यो गांवगिऱ्या वाठारांतल्यो खबरो म्हणजे आवाज गोंयचो. हे बुलेटीन मेळ्ळ्या गोमंतकाच्या फुडल्या खबरांक पळयत रावात गोमंतक TV.
मिठाचें प्रमाण खाणान चड जाल्यार नॉन कम्युनिकेबल दुयेंसां जशें हाय ब्लड प्रेशर, मेंदवाचो स्ट्रोक, काळजाचो विकार जावपाची शक्यता वाडटा. आमच्या डेली खाणान मिठाचे स्त्रोत लिपिल्ले असतात. हे मिठाचें प्रमाण कमी करपाक आमकां कांय पथ्य पाळूं येता. रेडीमेड वा पॅक्ड खाणांनी मीठ अदीक आसता. लोणचें, चटणी, सॉस, पापड हे कमी खावप. जंक फूड जशें फ्रेंच फ्रायज, नूडल्स, चीज आशिल्ली खाणां हातूंत मीठ चड आसता देखून ती मर्यादेन खायात. अक्रोड, बदाम, काजू, पिस्ता हे मिठाचे थर मारून आशिल्ले विकत घेयात. समजिकायेन हे निर्णय घेयात. मिठाचो मासीक वापर मर्यादीत करात. हळूहळू जेवणात मिठाचो वापर कमी करात. जेवणार सुबेज मीठ शिपडू नाकात. उदक चड पियात. कमी मीठ भलायकी सुटसुटीत. मीठ कमी करात, आरोग्य बरें दवरात. FSSAI कडल्यान जाहीर. गोंयच्यो 25 महत्वाच्यो खबरो फकत अर्दवरां भितर. पळयात टॉप 25 लायव्ह. कितें घडटा गोंयच्या आनी देशाच्या राजकारणात पळयात इनसायड पॉलिटिक्स. दिसभराच्यो सगळ्यो महत्वाच्यो खबरो पळयात खासा बुलेटिनात गोमंतक टुडे लायव्ह. गोंयच्या गांवांनी कितें चल्लां पळयात आवाज गोंयचो. गोमंतक टीव्ही प्रायम टाइम लाईव्ह सांजेच्या 6 वरां सावन रातच्या 10 वरां मेरेन पळयात गोमंतक टीव्ही गोंयचो आवाज. गोंयांतल्यो ताज्यो आनी म्हत्वाच्यो खबरो गोमंतक टीव्हीच्या फर्स्ट बुलेटिनात दर दिसा सकाळी 8 वरांचेर लायव्ह. गोंयच्या मुखेल शारांच्यो खबरो पळयात 10 AM बुलेटिनात दर दिसा सकाळी 10 वरांचेर गोमंतक टीव्हीचेर लायव्ह. दनपार मेरेनच्या मुखेल खबरांचो नियाळ घेयात लंच टाइम न्यूजात दर दिसा दनपारच्या 1 वराचेर गोमंतक टीव्हीचेर लायव्ह. दनपारच्या 3 पळयात गोमंतक टीव्हीचे खाशेले खबरां बुलेटिन 3 PM बुलेटिन लायव्ह. नव्यो खबरो नवो विचार पळयात गोमंतक टीव्ही गोंयचो आवाज. पोरण्या गोंयचो बंगलो बेकायदेशीर आशिल्ल्याचे पुराय गोंयांक खबर आसा तरी आसतना भाजपा सरकार हो बंगलो मोडून उडोवपाक कित्याक फाटीं सरता असो प्रश्न काँग्रेसीन उप्रासला. भाजपाचो बुलडोजर फकत गरिबांच्याच घरांचेर चलता काय कितें? तुमच्या फुडाऱ्यांची बेकायदेशीर घरां मोडून उडोवची पडटा तेन्ना तातूंतले पेट्रोल सोंपता काय आनी कितें जाता अशें काँग्रेस विचारता. कोंकणी भाशेच्या क्षेत्रांत जे काम सुरू आसा ते पुराय संवसारांतल्या कोंकणी लोकां मेरेन पावपाक जाय. त्या खातीर कोंकणी विश्व संमेलनाचें आयोजन जावप गरजेचें आसा आनी हें संमेलन गोंयांत आयोजीत करपा खातीर गोंय सरकार सगळ्यात तरेन सहकार्य करतले अशी घोशणा मुख्यमंत्री दोतोर प्रमोद सावंतान मंगळुरांत केली. फाटल्या 4 वर्सांत गोंयांत कोंकणी खातीर जरी व्हड काम जावंक नासलें तरी बेगीनूच कोंकणी अकादमी खातीर इमारत बांदतले आनी थंय कोंकणीच्या उदरगती खातीर लागपी सगळ्यो साधन सुविधा उपलब्ध करतले अशें उतरूय मुख्यमंत्र्यान ह्या वेळार दिलें. म्हापशा पालिकेच्या कांय नगरसेवकांक विश्वासांत घेनासतना पालिकेन कार्निवालाची तारीख निश्चित करून बॅनर तयार केल्ल्यान पालिका बसकेन बरोच बोवाळ जालो. सत्ताधारी नगरसेवकांनी कोणाक विचारून कार्निवालाची तारीख थारायली असो प्रश्न विचारीत विरोधी नगरसेवकांनी बोवाळ घातलो. विरोधी नगरसेवक आक्रमक जाल्ल्या उपरांत पालिकेन तांकां विश्वासांत घेवन तारीख निश्चित केली. कार्निवाला खातीर समिती स्थापन केल्या. 18 ते 21 फेब्रुवारी मजगती म्हापशान कार्निवल जातलो. 4 दिसांच्या कार्निवलांत वेगवेगळ्या कार्यावळींचें आयोजन केलां. 1 मार्च परेडा सयत कार्निवलांची सांगता जातली अशी माहिती पालिका मंडळान दिली.
पेडणेच्या थळाव्या टॅक्सीकारांक फुडल्या 2 दिसां भितर मोपा विमानतळाचेर टॅक्सी स्टँड दिवचो ना जाल्यार फेब्रुवारीच्या 14 तारखेक पेडणे जिल्लो अधिकाऱ्यांच्या कार्यालया मुखार शांतीकायेन आंदोलन करतले अशी शिटकावणी टॅक्सी संघटनेन दिल्या. आंदोलना संदर्भात टुगेदर फॉर मोपा आनी ग्रीनफिल्ड मोपा टॅक्सी असोसिएशनान धरणे आंदोलन करपा विशींचें निवेदन पत्र बिरेस्तारा उपजिल्लो अधिकाऱ्याक सादर केलां. 14 तारखेक 144 कलम लेगीत लागू केल्यार आमी फाटीं सरचे नात अशें म्हणीत टॅक्सीकारांनी सरकाराचेर फोग काडलो. कोलवा पुलिशेन बेताळ भाटी तरणाट्या दोतोराच्या खून प्रकरणाचो यशस्वीपणान तपास करीत 4 दुबावितांक अटक केल्या. हे 4 दुबावीत कामाच्या निमतान दोतोर निर्वण भारताक मेळिल्ले सीसीटीव्ही फुटेजीच्या आदाराचेर पुलिशेन दुबावितांक धरले. सिमांचल परिडा, आलोक सिंग आनी नागेंद्र कुमार तशेंच शाहीद खान ह्या 4 जाणांक मेळून तांचो खून केल्लो. सिमांचल परिडा हो निर्वण भारता कडेन कामाक आशिल्लो पूण खुनाचे घडणुके उपरांत सिमांचल गायब आशिल्लो. कदंबा बस स्टँडाच्या सुमार 2 कोटीचे नूतनीकरण प्रकल्पाच्या कामाक सुरवात जाल्ल्यान फाटल्या 15 ते 20 वर्सां सावन कदंबाच्या कर्मचाऱ्यांक तशेंच नागरिकांक त्रास सोंसचे पडिल्ले ते आतां उणें जातले. डांबरीकरणाचे 80% काम पुराय जाल्लें आसा तरी आतां ते 10 दिसां भितर उरिल्लें डांबरीकरण पुराय जातलें अशें म्हणीत वास्कोचे आमदार दाजी साळकारान खुस प्रगटायली. कदंबा बस स्टँडाचेर चलपी डांबरीकरणाच्या कामाची पळोवणी केल्या उपरांत तो उलयतालो. फुडल्या 6 म्हयन्यांत बस स्टँडाच्या उरिल्ल्या बांदकामाचे प्लॅन तयार जातले आनी 1.5 वर्सां भितर ह्या बस स्टँडाचें काम पुराय जातलें अशी म्हायती आमदार दाशी साळकारान ह्या वेळार दिली. SGPT होलसेल मार्केटांतल्या सोपो कंत्राटाची निमाणी पावणी जातली. सोपो खातीर वेगवेगळे दर निश्चित करून ते मान्यताये खातीर भौशीक बांदकाम खात्या कडेन धाडून दिल्ल्याचें गोवा पोवाडाचे मुखेली विजय सरदेसायान सांगलें. ह्या नादी सोपो कंत्राटाची पावणी करिनासतना ते अशें कोणाक तरी दिताले ह्यान फुडें अशें जावचें ना अशें विजयाचें म्हणणें. फातोड्डा माडेल वाठारांत चलपी बेकायदेशीर जुगार अड्डो थळाव्या लोकांनी उक्ताडार हाडलो. थळाव्या लोकांनी पुलिसांक कळीत केल्या उपरांत पुलिसांनी जुगार अड्ड्याची पळोवणी केली. बेकायदेशीरपणान चलपी ह्या जुगार अड्ड्याचो फुडलो पिळगेचेर वायट परिणाम जातलो. तरणाट्या पिळगेक जुगाराचें व्यसन लागत जाल्यार ताचो फुडार इबाडटलो. देखून माडेल वाठारांत चलपी हो बेकायदेशीर जुगार अड्डो बंद करचो अशी मागणी थळाव्यांनी केल्या.
होणजुणा पुलिसांनी ड्रग्स विरोधी कारवाई खाला सेन्यू फ्लोरन्स आणि नाबाखेमा आरिसाट ह्या युगांडातल्या चलयांक अटक केल्या. दुबावित चलयां कडल्यान 1.61 लाखांचे कोकीन, एक्स्टसी आणि MDMA हो ड्रग्स जप्त केला. ही कारवाई होणजुणे पुलिसांनी बुधवारा 8 फेब्रुवारीक सकाळी 8:30 ते रातच्या 11:30 ह्या वेळामध्ये केली. गुप्तहेरांनी दिल्ल्या माहितीच्या आधारान पुलिसांनी ही धाड घातली. गेल्या दुबावीत विदेशी चलयांकडल्यान 45,000 7 ग्राम एक्स्टसी, 84,000 10.3 ग्राम कोकेन आणि 34,000 3.4 ग्राम MDMA मिळून 1,61,400 रुपयांचो ड्रग्स सापडलो. दुबावी चलया आ ड्रग्स प्रतिबंधक कायद्याच्या कलमाखाला गुन्यांव नोंद केलो. या प्रकरणात पोलीस खुल्लो तपास करतात. जानेवारी महिन्यात दाबोळी जाल्ल्या चोरी प्रकरणात वास्को पुलिसांनी उत्तर प्रदेशातल्या 4 आरोप्यांक अटक केले. घराचे मुखावेले दार फोडून 4 चोरांनी सुमार 12 लाखांच्यो भांगराच्यो आणि रुपयाच्यो वस्ती तशेंच 1 लाख रोख पयशेन चोरून पळ काडिल्लो. या प्रकरणाची माहिती हेर राज्यांच्या पुलिसांक दिल्ली. त्या प्रमाण उत्तर प्रदेशातल्या एका पुलीस स्टेशनांतल्यान ह्या चोरांक धरले आणि गोंय पुलिसांच्या सुवारीत गेले. वास्को पुलिसांनी ह्या प्रकरणाचो सगळो म्हाल आरोप्यां सयत जप्त केलो अशी माहिती वास्कोचो पुलीस निरीक्षक कपिल नायकान दिली. तो फंटास्टिक है. सुहाना मसाले बनाए पनीर मजेदार. सुहाना, मजा आ गया. मिठाचे प्रमाण खाणान चड जाल्यार नॉन कम्युनिकेबल दुयेंसां जशें हाय ब्लड प्रेशर, मेंदवाचो स्ट्रोक, काळजाचो विकार जावपाची शक्यता वाडटा. आमच्या डेली खाणान मिठाचे स्रोत लिपिल्ले असतात. हे मिठाचे प्रमाण कमी करपाक आमकां कांय पथ्य पाळूं येता. रेडीमेड वा पॅक्ड खाणांनी मीठ अदीक आसता. लोणचें, चटणी, सॉस, पापड हे कमी खावप. जंक फूड जशें फ्रेंच फ्रायज, नूडल्स, चीज आशिल्ली खाणां हातूंत मीठ चड आसता देखून ती मर्यादेन खायात. अक्रोड, बदाम, काजू, पिस्ता हे मिठाचे थर मारून आशिल्ले विकत घेयात. समजीकायेन हे निर्णय घेयात. मिठाचो मासीक वापर मर्यादीत करात. हळूहळू जेवणात मिठाचो वापर कमी करात. जेवणार सुबेज मीठ शिपडू नाकात. उदक चड पियात. कमी मीठ भलायकी सुटसुटीत. मीठ कमी करात, आरोग्य बरें दवरात. FSSAI कडल्यान जाहीर. फोंड्या गोंयच्या वादग्रस्त बंगल्याच्या प्रकरणात आता काँग्रेसीन उडी मारल्या उपरांत ह्या बंगल्याविशीं संबंदीत आशिल्ल्या शायना NC हिणे मुख्यमंत्र्याची भेट घेतिल्ल्याची म्हायती मेळ्ळ्या. ब्रेस्तारा पणजेन भाजपाचे फुडारी आनी म्हणयारी शायना NC मुख्यमंत्र्याक मेळून ह्या प्रकरणाचेर तिणे चर्चा केल्ल्याचें कळटा. पूण ह्या विशीं शायना NC हिणे उलोवप टाळ्ळें. सरकारान शिक्षक आणि प्राध्यापकांचेर भीक मागपाची पाळी हाडल्या. 150 कंत्राटी तत्वांचेर काम करपी सरकारी महाविद्यालयाचे प्राध्यापकांक तशेंच 129 पॅरा शिक्षकांक 3 म्हयने पगार दिलो ना. 3 वर्सां जालीं तरी विद्यार्थ्यांक युनिफॉर्म आनी रेनकोट मेळूंक ना. सरकार फकत इव्हेंट्स करपाक कोट्यांनी पयशे मोडटा. मुख्यमंत्र्याच्या खात्याचेर लक्ष नासून ताच्या फुडारपणा खाला शिक्षण खात्याचो दर्जो देंवला असो आरोप गोवा फॉरवर्ड पक्षान केला. सरकारने लक्ष घालून शिक्षकांचे आणि विद्यार्थ्यांचे प्रश्न सुटावे करपाची मागणी पक्षान केल्या.
दिसान दीस गोंयांत कांकराच्या रोगांचे दुयेंती वाडत आसा. त्या खातीर चडांत चड बायलांची भलायकी सुदारपा खातीर आनी बऱ्या तरेची उपचाराची सुविधा मेळची हे खातीर गोंयांत कांकराच्या रोगांचे उपचार करचे खास हॉस्पिटल बांदप सुरू आसा. गोंय वैजकी महाविद्यालयाच्या वाठारांत येवपी कांकराच्या रोगांचे इन्स्टिट्यूटचे काम फुडल्या 18 म्हयन्यां भितर पुराय जातलें अशें आस्वासन भलायकी मंत्री विश्वजीत राणेन दिलें. बिरेस्तारा नगरगांव सत्तरींतल्या पंचायतीच्या स्थापणूक दिसा निमतान भलायकी शिबिरांचें उक्तावण केल्या उपरांत तो उलयतालो. एक एप्रिल 2023 ते 31 मार्च 2024 मेरेनच्या वर्सुकी कामगिरीचो नियाळ घेवन 100 उत्कृश्ट कामगिरी करपी स्वयंसेवकांक सरकार वर्सुकी बोनस दितले अशें मुख्यमंत्री दोतोर प्रमोद सावंत हांणी जाहीर केलें. कांय स्वयंसेवकांनी दर एकल्याच्या पंचायत वाठारांत बरें काम केलां अशें म्हणीत मुख्यमंत्र्यान स्वयंसेवकांची तोखणाय केली. कर्नाटकांत कोणाची सत्ता येवं आमकां फरक पडना. आमी म्हादयच्या उदकांचो एक थिमूय कर्नाटकाक व्हरपाक दिवचे ना, काँग्रेस सरचिटणीस विरियातो फर्नांडीस सांगता. कर्नाटकांतल्या काँग्रेस पार्टीन आमच्यो शुभेच्छा आसात, पूण म्हादयच्या उदकांचे बाबतीन आमी कशीच तडजोड करचे नात अशें ताचें म्हणणें. येता ग्रामसभे पयलीं तुयें वाठारांत येवपी इलेक्ट्रॉनीक सिटी ह्या प्रकल्पा विशीं IT विभागान थळाव्या गांवकारांक येवन म्हायती दिवची अशी मागणी तुयेच्या उपसरपंचान सरकाराक केल्या. थळाव्या लोकांच्यो जमनी ह्या प्रकल्पा खातीर दिल्यात. तांकां नोकऱ्यो मेळटल्यो वा ना हो प्रश्न तुयेच्या थळाव्यांक पडला. पेडण्यां मोपा विमानतळा खातीर लोकांनी आपल्यो जमनी दिल्यो. तांकां आयज मेरेन 80% लोकांक पयशे वा नोकऱ्यो मेळूना. अशीच गत तुयेकारांची जावची न्ही हे खातीर सरकारान इलेक्ट्रॉनीक सिटी प्रकल्पा विशीं गांवांत येवन ग्रामसभे पयलीं भासाभास करची आनी थळाव्यांक हाचेर स्पश्टीकरण दिवचें अशें तुयेच्या उपसरपंचाचें म्हणणें. सम्राट क्लब आंतरराष्ट्रीय आनी महारुद्र संस्थान हांच्या जोडपालवान पयले रुप्या महोत्सव मास्टर दत्ताराम वळवयकार नाट्य महोत्सव 23 आनी 24 फेब्रुवारी घडोवन हाडटा. फाटल्या 2 वर्सां कोविड महामारीक लागून नाट्य महोत्सव जावंक पावूंक ना. पयल्या दिसा हास्य नाट्य दगडू सावधान लागतलें आनी दुसऱ्या दिसा नव्या शिक्षणीक धोरणाचेर आदारिल्लें नाटक काणी नव्या युगाचें लागतलें. देखून सगळ्यांनी ही दोनूय नाटकां पळोवपाक मुजत येवचें अशें आवाहन सम्राट क्लबाच्या वांगड्यांनी केलें.
गोयचे राज्यपाल PS श्रीधरन पिल्ले बिरेस्तारा सकाळी पर्तगाळ मठाक भेट दिली. सकाळी 9 वरांचेर पर्तगाळ वाठारांतल्या पोरण्या वडाच्या रुखाची पुजा केली आणि 1000 वर्सांचो इतिहास समजून घेतलो. उपरांत सकाळी 10 वरांचेर श्रीस्थळ हांगसरल्या जरमाल ह्या पोरण्या झाडांचे महत्व समजून घेतले. ह्या वेळार पर्तगाळी मठाचे स्वामीजी विद्याधीश तीर्थ स्वामीजी आणि सभापती रमेश तवडकर हाजीर आशिल्ले. गोयचे सार्थक फाउंडेशन आणि वाळपय भलायकी केंद्रा वतीन ब्रेस्तारा नगरगांव 70 रक्तदान शिबिराचे आयोजन केले. या रक्तदान शिबिराक वट्ट 45 जाणांनी रक्तदान केले. मजगती भलायकी मंत्री विश्वजित राणेन या शिबिराची पळोवणी केली. सार्थक फाउंडेशन फाटली 158 वर्सां रक्तदान शिबीर गोयच्या वेगवेगळ्या वाठारांत आयोजीत करता. चडांत चड तरणाट्यांनी रक्तदान करून गरजेवंत व्यक्तींक जीवन दान दिवचें अशें आवाहन सार्थक फाउंडेशनाचे मुखेली सुदेश नार्वेकारान केलें. पीओपीच्यो गणेश मुर्ती उदकांत विरगळ नासतना जेन्ना तश्योच उरता तेन्ना मुर्तीची विटंबना जाता आणि ताका लागून प्रदूषण लेगीत वाडटा. हाचें उदाहरण आल्मेदा वाडो पर्रा वाठारांत पळोवपाक मेळटा. पोरू चवथीक जाल्ल्या गणपती विसर्जनाच्या 5 म्हयन्या उपरांतूय ह्यो पीओपीच्यो मुर्त्यो विरगळूंक नात. त्या खातीर लोकांनी पीओपीचो वापर बंद करचो अशें आवाहन थळाव्यांनी केलां. हरमल वाठारांत श्री रवळनाथ देवाच्या वर्धापन दिसा निमतान वेगवेगळ्या कार्यावळी आयोजीत केल्यो. खास गरुड झेप नाटक सादर केले. या नाटकाचो शुभारंभ आदले मुख्यमंत्री लक्ष्मीकांत पार्सेकर हांच्या हस्तुकी जालो. उपरांत गांवांतल्या नाट्य कलाकारांचो भोवमान केलो. म्हादय वाडोवपा खातीर सर्वोच्च न्यायालयांत गोंयची बाजू खरपणान तयार करप हो आतां एकूच पर्याय आसा असो निर्णय हाऊस कमिटीच्या बसकेंत जाला. दुसरे वटेन हाऊस कमिटी हो फकत एक फार्स आसा अशी टिका विरोधकांनी सरकाराचेर केल्या. म्हादयचें उदक कर्नाटकांत वळोवपाच्या केंद्र सरकाराच्या कटान सरकाराचो मुखेली आसत जाल्यार हाऊस कमिटीन मुख्यमंत्र्याक समन्स कित्याक धाडलो ना असो प्रश्न विजय सरदेसाय आनी आपाचो आमदार वेंझीन केला. म्हादय वांटोवपा खातीर सरकारान स्थापणूक केल्ल्या हाऊस कमिटीची पयली बसका बुधवारा जाली.
गोंयांतल्यान शिकपा सारकी अशी सगळ्यांत म्हत्वाची गजाल म्हळ्यार गोंयकारांची नम्रताय अशें मत नामनेची अभिनेत्री मृणाल कुलकर्णी हिणें उक्तायलें. गोंयांतले जायते कलाकार आनी संस्था कितलींशींच वर्सां आपल्या कलेची काळजांतल्यान जपणूक करता अशें मृणाल कुलकर्णीन म्हणलें. गोंयच्या कलाकारांक प्रोत्साहन मेळपा खातीर कला आनी संस्कृती खातें वेगवेगळ्या पुरस्कारांचें आयोजन करता. बुधवारा हे खात्या वतीन नामांकीत मान्यवरांक अभिनेत्री मृणाल कुलकर्णी हांच्या हस्तुकी गोंय राज्य संस्कृतीक पुरस्कार, युवा सृजन पुरस्कार तशेंच उत्कृश्ट सांस्कृतीक संस्था, उत्कृश्ट ग्रंथालय आनी ग्रंथपाल पुरस्कार भेटयले. कला अकादमीच्या दर्या संगमाचेर जाल्ल्या ह्या सुवाळ्यांत कला आनी संस्कृती मंत्री गोविंद गावडे, सांताक्रूजचे आमदार रुडोल्फ फर्नांडीस तशेंच हेर मानेस्त उपस्थित आशिल्ले. SGPDA जो बदल गरजेचो आशिल्लो तो केल्या उपरांत आतां ती परत एक फावट स्वतंत्र रितीन काम करतली. सरकाराचो लेगीत आदार घेनासतना महसूल एकठांय करून सगळीं कामां जातली अशी म्हायती SGPDAचो अध्यक्ष दाजी सरकारान दिली. तशेंच सोपो कराची टेंडरींग प्रक्रिया सारकी जायना म्हणून सदांच आरोप प्रत्यारोपांचें सत्र चालूच आसतालें. ह्या प्रक्रियेचेर उपाय काडून ती तांत्रीक मंजुरी खातीर धाडल्या. तर पयलेच फावट फेस्ताक सुमार 18 लाखांचो महसूल एकठांय जाल्ल्याची खूस दाजी सरकारान उक्तायली. म्हापशा वाठारांतल्या वेगवेगळ्या पुलीस स्टेशनांतल्या कर्मचाऱ्यांचे प्रश्न बेगोबेग सुटावे करतलो अशें आश्वासन उत्तर गोंयचो पुलीस अधीक्षक नितीन वाल्सनान दिलें. बुधवारा म्हापसा पुलीस स्टेशनाची पळोवणी करून आनी पुलीस कर्मचाऱ्यां वांगडा खास बसका घेतल्या उपरांत तो उलयतालो. तशेंच पुलीस खात्यान आशिल्ले पुलीस कर्मचाऱ्यांचो उणाव लेगीत बेगीन सुटावो जातलो अशें वाल्सनाचें म्हणणें. गोंयच्यो 25 महत्वाच्यो खबरो फकत अर्दवरा भितर. पळयात टॉप 25 लायव्ह. कितें घडटा गोंयच्या आनी देशाच्या राजकारणात पळयात इनसायड पॉलिटिक्स. दिसभराच्यो सगळ्यो महत्वाच्यो खबरो पळयात खासा बुलेटिनात गोमंतक टुडे लायव्ह. गोंयच्या गांवांनी कितें चल्लां पळयात आवाज गोंयचो. गोमंतक टीव्ही प्रायम टायम लायव्ह सांजेच्या 6 वरां सावन रातच्या 10 वरां मेरेन पळयात गोमंतक टीव्ही गोंयचो आवाज. गोंयांतल्यो ताज्यो आनी म्हत्वाच्यो खबरो गोमंतक टीव्हीच्या फर्स्ट बुलेटिनात दर दिसा सकाळी 8 वरांचेर लायव्ह. गोंयच्या मुखेल शारांच्यो खबरो पळयात 10 AM बुलेटिनात दर दिसा सकाळी 10 वरांचेर गोमंतक टीव्हीचेर लायव्ह. दनपार मेरेनच्या मुखेल खबरांचो नियाळ घेयात लंच टायम न्यूजात दर दिसा दनपारच्या 1 वराचेर गोमंतक टीव्हीचेर लायव्ह. दनपारच्या 3 पळयात गोमंतक टीव्हीचे खाशेले खबरां बुलेटिन 3 PM बुलेटिन लायव्ह. नव्यो खबरो नवो विचार पळयात गोमंतक टीव्ही गोंयचो आवाज.
ह्या दर्याक पळयतकीर म्हज्या मनांत खुबशे तरंग उठतात, खुबशीं ल्हारां उसळटात. ह्या दर्याच्या पोटांत लिपलां कितें? ह्या दर्यान कितलीं गुपितां आपल्या पोटांत लिपयल्यात. गोमंतक टीव्ही आमी बातम्यो खोलायेन सोदतात. आमी खोलायेन वचून बातम्यांचो सोद घेतात. आमी बातम्यांची फाटपुरवण करतात. आमी तुमचे खातीर लढटात. आमी तुमच्या फाटल्यान उबे रावतात. गोमंतक टीव्ही गोंयच्या प्रजेचो आवाज. गोंयच्यो 25 महत्वाच्यो खबरो फकत अर्दवरा भितर. पळया टॉप 25 लायव्ह. कितें घडटा गोंयच्या आणि देशाच्या राजकारणात पळयात इनसाइड पॉलिटिक्स. दिसभराच्यो सगळ्यो महत्वाच्यो खबरो पळयात खासा बुलेटिनात गोमंतक टुडे लायव्ह. गोंयच्या गांवांनी कितें चल्लां पळयात आवाज गोंयचो. गोमंतक टीव्ही प्रायम टाइम लाईव्ह सांजेच्या 6 वरां सावन रातच्या 10 वरां मेरेन पळयात गोमंतक टीव्ही गोंयच्या प्रजेचो आवाज. नमस्कार. गोमंतक टीव्हीचेर माय मोगाचो येवकार. हांव गौरीश परब आमोणकर. राजकीय घडामोडीच्यो खबरो म्हणजे इनसाइड पॉलिटिक्स या बुलेटिनाक सुरवात करूया. सविस्तर खबरां पयलीं नजर मारया हेडलायन्साचेर. भाजपाचो बुलडोजर फक्त गरिबांच्याच घराचेर चलता. काँग्रेस फुडारी श्रीनिवास खलपाचो भाजपाक प्रश्न. भाजपाची फुडारी शायना एन सीन पोरण्या गोंयच्या बेकायदेशीर बंगल्या खातीर घेतली मुख्यमंत्र्याची भेट. शायनाक मिडियाक प्रतिक्रिया दिवप न्हयकारले. कर्नाटकात कोणूय जिखू म्हादयाच्या उदकाचो प्रश्न. एकूय थेंब दिवचे नात सांगता काँग्रेस सरचिटणीस विरियातो फर्नांडीस. कोंकणी अकादमी खातीर बांदतलो नवी इमारत. मुख्यमंत्री दोतोर प्रमोद सावंताचें आश्वासन. प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी हांणी प्लास्टीक रिसायकलींतल्यान तयार केल्ले जॅकेट थारला उमाळशकीचे. आनी तेजस्वी बदला जेडीयूतल्या फुडाऱ्यांक मुख्यमंत्री म्हणून करपाचो प्रोजेक्ट. उपेंद्र कुशवाहाची नितीश कुमारा कडेन मागणी. आनी आतां खबरो विस्तारांत. पोरण्या गोंयचो बंगलो बेकायदेशीर आशिल्ल्याचे पुराय गोंयाक खबर आसा. तरी आसतना भाजप सरकार हो बंगलो मोडून उडोवपाक कित्याक फाटीं सरता असो प्रश्न काँग्रेसीन उपरासला. भाजपाचो बुलडोजर फक्त गरिबांच्याच घराचेर चलता काय कितें? तुमच्या फुडाऱ्यांची बेकायदेशीर घरां मोडून उडोवपाची पडटात तेन्ना तातूंतले पेट्रोल सोंपता काय कितें अशें काँग्रेस विचारता. पळयल्या काय दिसता की हेतून कितें तरी गडबड आसा म्हणून. आनी जे तुमचे ऑफिसर आहात टावन एंड कंट्री प्लॅनिंगाचे कितलीं वर्सां जालीं ऑफिसर आहात? तेंची एज कितें? तांकां सादो प्रोसिजर खबर ना. जेन्ना हो मनीस सांगता आपणाक शोकॉज नोटीस दिवंक ना, आपणाक विचारूंकूच ना, आपलें कितें म्हणणें आहा तें आयकून घेवंक ना, डायरेक्ट ऑर्डर पास केली. तुमकां तुमचो प्रोसिजर खबर ना. इतलीं वर्सां ऑफिसर म्हणून कितें केलें? जेन्ना एक सादो गोंयकार जेन्ना घर बांदूंक वयता तेन्ना तुमी तांकां कितें सांगतात? एप्लिकेशन करा, हें करा, तें करा, हे पेपर घेवन या, ते पेपर घेवन या. हांगाच कित्याक जाता? सगळ्यांक आन्सर खबर आहा. ही बायल जी आसा जिचें तें घर आहा ती कोण तरी BJPची लिडर आहा. ही त्या नाना चुडासामाची चेडूं. ह्या चेडवान तर आपल्या बापायचें सगळें सोडूनच दिल्लेलें आहा. तुमी कितें करता? गोवा गव्हर्मेंट जे BJP सरकार लोकांक सांगता आमची कितें खंय कितें तो ट्रॅक्टर न्ही कसलो तो डबल इंजीन बुलडोजर गव्हर्मेंट. तुमचो बुलडोजर फक्त
गरिबांच्या घरांचेर चलता आणि तुमचे BJPचे लिडर जेन्ना हे असल्यो भानगडी करतात तेन्ना तुमच्या बुलडोजराचे कितें डिझेल सोंपता काय टायर पंक्चर जाता. फुडें जी सगळी कोर्टान जी हे केल्यात ऑन दॅट बेसीस की तुमीच सांगला न्ही कोर्टाक की बाबा सांगूंक ना, ऑन दॅट बेसीस जे कितें सगळी ऑर्डर पास केल्या त्याच्या वयल्यान क्लियर कट दिसता की हे सरकारान जे कोण आतां बसल्यात तेंच्यांनी आपले जे लिडर आसात दिल्लीहून भायल्यान येयल्लेले खंयचे मुंबय दिल्लीचे तांकां वाचोवपाक ह्यो सगळ्यो गोश्टी केल्लेल्या पॅरेग्राफ आफ्टर पॅरेग्राफ दिसताय. आमी सांगपाचीच गरज ना. पोरण्या गोंयच्या वादग्रस्त बंगल्याच्या प्रकरणात आता काँग्रेसींनी उडी मारल्या उपरांत ह्या बंगल्याविशीं संबंदीत आशिल्ली शायना एनसीन मुख्यमंत्र्याची भेट घेतिल्ल्याची म्हायती मेळ्ळा. आयज पणजेन भाजपाची फुडारा आनी म्हणयारी शायना एनसी मुख्यमंत्र्याक वचून मेळ्ळी आनी ह्या प्रकरणाचेर तिणें चर्चा केल्ल्याचें कळटा. पूण ह्या विशीं शायना एनसीन उलोवप करप टाळ्ळें. कर्नाटकांत कोणाची सत्ता येवं आमकां फरक पडना. आमी म्हादयच्या उदकाचो एक थेंबूय कर्नाटकाक व्हरपाक दिवचे ना, काँग्रेस सरचिटणीस विरियातो फर्नांडीस सांगता. कर्नाटकांतल्या काँग्रेस पार्टीक आमच्यो शुभेच्छा आसात, पूण म्हादयच्या उदकाच्या बाबतींत आमी कशीच तोडजोड करचे नात अशें तांचें म्हणणें आसा. म्हादय जी आमी मांडवी म्हूण मानता, आमची आवय म्हूण मानता, आमी तिजेर कांयच कॉम्प्रोमायज करपाक ना. वी वीश द काँग्रेस पार्टी ऑल द व्हेरी बेस्ट इन द इलेक्शन, बट जेन्ना आमच्या उदकाचो आमच्या जमनीचो प्रश्न येता, वी वील नॉट इवन गिव एन इंच ऑर इवन वन ड्रॉप ऑफ वॉटर. कित्याक मांडवी तर डायवर्ट केली जाल्यार आमचें सर्वायवलूच काबार. इट इज अ मॅटर ऑफ सर्वायवल फॉर अस. इट इज अ मॅटर ऑफ लायफ एंड डेथ. सगळें जें उदक येता तें बंद करीत जाल्यार गोंयांत उरोवंकूच ना. सो कर्नाटकाक कोणूय जिखू, आमी आमची मांडवी सांबाळपाक सगळो प्रयत्न करतले. कर्नाटका आयकू ना आयकू, आतां आमी सुप्रीम कोर्टान गेल्यात. सरकार ओन्ली थिंग आमकां भंय आसा आमच्या सरकाराचो. जसो आतां ओल्ड गोवाचो बंगल्याचेर तांणी कॉम्प्रोमायज केला एंड अलाउड द एक्यूज टू एस्केप, तशें करूंक उपकारना. कित्याक हायकमांडान तांकां तर धमकी येत. आयज पासून अमित शहाचो स्टेटमेंट CMान कंडेम करूंक ना. ते एक धाकट्या ल्हानशा मनशाक एनवायरमेंट मिनिस्टराक सांगता कंडेम कर म्हणून. हें सगळें प्लॅन, ही सगळी गेम चालू आसा. वी वील नॉट अलाव. काँग्रेस पार्टी अलॉंग विथ द पीपल ऑफ गोवा वील फायट फॉर द रायट. आनी इवन सेंट्रल लिडरशीप ऑफ काँग्रेस पार्टी हॅज मेड इट व्हेरी क्लियर, तुमी तुमच्या रायटाक फूल झगडी करा, फूल लढाई करा. यू हॅव युअर फूल फ्रीडम टू फायट फॉर द रायट्स ऑफ गोवा. कोंकणी भाशेच्या क्षेत्रांत जें काम सुरू आसा तें पुराय संवसारांतल्या कोंकणी लोकां मेरेन पावपाक जाय. त्या खातीर कोंकणी विश्व संमेलनाचें आयोजन जावप गरजेचें आसा आनी हें संमेलन गोंयांत आयोजीत करपा खातीर गोंय सरकार सगळ्या तरेन सहकार्य करतले अशी घोशणा मुखेलमंत्री डॉ प्रमोद सावंतान मंगळुरात केली. फाटल्या 4 वर्सांत गोंयांत कोंकणी खातीर जाहीर व्हड काम जावंक नासलें, तरी बेगीनूच कोंकणी अकादमी खातीर इमारत बांदतले आनी थंय कोंकणीच्या उदरगती खातीर चलपी सगळ्यो साधन सुविधा उपलब्ध करतले अशें उतारूय मुखेलमंत्र्यान ह्या वेळार दिल्या. हांव आत्ताच आमचो आमदार बाब वेदप्रकाश कामत हांच्या कडेन उलयतालो आनी तांच्या कडेन म्हणलें की 1996च्या उपरांत अखिल विश्व लेवलाचेर कोंकणी संमेलन आनीक जावंक ना. म्हाका दिसता परत एकदां जर कोंकणी लोकांक एकी कडेन हाडटले आसत जाल्यार विश्व संमेलन जावपाची गरज आसा. आनी तुमी वक्ताले त्या प्रमाणे तें विश्व संमेलन खंय जावचें जाल्यार म्हाका दिसता ज्या गोंयांत ज्याची भास जे राजभास आसा थंयच जावचें. त्या खातीर तुमी इनिशिएटीव्ह घेवचे, आमी करपा खातीर तयार आसा. विश्व संमेलन ह्या फावटी गोंयांत करुया. हांव तुमकां निमंत्रण दिता. निश्चित रित्या बऱ्या पद्दतीचो कार्यक्रम घडोवन हाडुया आनी पुराय जगाचेर आमच्या कोंकणी भाशीक आशिल्ले सगळे आमचे लोक तांकां येवकार दिवया. आनी त्या निमित्तान म्हाका दिसता आमी कोंकणी भाशिकांच्या मदीं भासाभास करून हाडूंक शकतले. कोंकणी भाशिकां खातीर चल्लेल्यो वेगवेगळ्यो चळवळी लोकां समोर हाडपाक शकतले आनी कोंकणी भाशेक आमी जगाचेर तेंच्यांनी केल्लें काम हें सगळ्यांच्या मुखार हाडपाक शकतले. म्हाका खबर आसा फाटल्या 4 वर्सांक म्हणजे म्हाज्या टेन्युअरांत
जरी कोंकणी खातीर व्हड काम जावंक शकूंक ना, कारणां वेगवेगळी आसतली हांव अशें म्हणटा, कारण कोविड आसतलें ताज्या उपरांत नवीन स्टंप, पण ह्या वर्साच्या कार्यकाळात कोंकणी खातीर गोंय राज्यांत नवीन कोंकणी अकादमी स्थापन नवीन कोंकणी अकादमीची बिल्डींग बांदप हें काम निश्चितच रित्या ह्या टेन्युअरांत आमी हातांत घेतले आनी सुसज्ज अशी व्हड कोंकणी खातीर बिल्डिंगूय बी बांदपाचें आसा. तितूर वेगवेगळे कोंकणी खातीर विभाग, वेगवेगळे कोंकणी खातीर आशिल्ले रिसर्च लॅब सुरू करप हें आमी थरयलां. मोदी जॅकेटाची चर्चा काय आयची कालची न्हय, ती 2014 सावनूच आसा. पूण प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी हांणी बुधवारा संसदेत घातिल्ल्या निळ्या रंगाच्या खासा जॅकेटाची सध्या पुराय देशात चर्चा सुरू आसा. कारण हे जॅकेट प्लास्टीक बाटल्यांचो पुनर्वापर करून तयार केल्लें आसा आनी खाशेलपण म्हटल्यार फुडल्या 3 म्हयन्यां भितरूच देशांतल्या मुखेल शारांनी हे जॅकेट सर्वसामान्यांक खातीर उपलब्ध आसतलें. प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी हांचे जॅकेट हो सातत्यान चर्चेचो विशय थारला. बुधवारा संसदेत आपल्या भाशणा खातीर आयिल्ल्या मोदीन घातिल्लें निळें जॅकेट हो लेगीत चर्चेचो आनी उमळशिकेचो विशय जाला. कारण मोदीचे हे जॅकेट प्लास्टीक बाटल्यांचो वापर करून तयार केला. ह्या खातीर 15 प्लास्टीक बाटल्यो वापरल्यात. इंडियन ऑयलाच्या अनबॉटल उपक्रमा खाला प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी हांणी सोमारा बंगळुरात इंडिया एनर्जी वीक 2023 चे उद्घाटन करतना प्लास्टिकाचो पुनर्वापर करून तयार केल्ल्या युनिफॉर्माचे लेगीत लोकार्पण केले. ह्या वेळार इंडियन ऑयल कॉर्पोरेशनान प्रधानमंत्री मोदीक निळ्या रंगाचे जॅकेट भेट दिले, जे मोदीन बुधवारा सभाघरात घातले आणि ताची बरीच चर्चा लेगीत झाली. आज प्राइम मिनिस्टर ने जो जैकेट पहन के जो पार्लियामेंट में गए, इससे बड़ी स्टेटमेंट हो नहीं सकती. और मैं प्रधानमंत्री का शुक्रगुजार हूँ कि उन्होंने इतनी बहुत ही बढ़िया स्टेटमेंट दी है अबाउट रिसाइकलिंग ऑफ प्लास्टिक्स. और परसों जो हमारे प्रोग्राम में भी उन्होंने कहा था कि रिड्यूस, रीयूज एंड रिसाइकल, वो मंत्र कहा था, तो उसका एक ज्वलंत उदाहरण है कि कैसे हम रिड्यूस कर सकते हैं कंजम्पशन ऑफ फ्रेश पॉलीमर एंड कैसे रिसाइकल को बढ़ावा दे सकते हैं. तो आई एम इंडेटेड टू द प्राइम मिनिस्टर फॉर गेटिंग दिस वेरी इंपॉर्टेंट इश्यू इन द लाइमलाइट ऑफ द नेशन. और मुझे उम्मीद है पूरी कि ये ऐसे स्टेटमेंट के बाद देश में जो रिसाइकलिंग की जो मात्रा है वो कई गुना बढ़ेगी, एक न्यू लेवल तक चली जाएगी. जो हम कस्टमर अटेंडेंट की यूनिफॉर्म्स और एलपीजी डिलीवरी बॉयज़ की यूनिफॉर्म की जो मैंने बात की थी, वो बेसिकली हमारे स्प्रेड के लिए है. जो मैसेज है वो पूरे देश में फैल जाए. सारे ओएमसी मिला के 70,000 रिटेल आउटलेट्स हैं, तो ये जो स्प्रेड अच्छी तरह हो जाए उसके लिए हमने किया था. सेम थिंग एलपीजी डिलीवरी बॉयज़ जो हर एक घर में जाते हैं, तो ये मैसेज ऑफ रिसाइकलिंग हर एक घर घर पहुंचे. और प्रधानमंत्री ने ये तो अभी किया है, वो उन्होंने तो अलग ही लेवल पे ले लिया है. तो इससे अभी हमारा जो मर्चेंडाइजिंग का जो ऑप्शन था, जो मैंने आपको कहा था, हमारे रिटेल आउटलेट्स में हम उसका मर्चेंडाइजिंग ऑप्शन भी करेंगे, ताकि कोई भी व्यक्ति जो ना आर्मी का हो या हमारे कस्टमर हो, ही कैन ऑल्सो वेअर दैट एंड शो हिज सपोर्ट, सॉलिडारिटी फॉर रिसाइकलिंग. ह्या प्रक्रियेतल्यान जॅकेट तयार करपा खातीर फकत 2,000 रुपया खर्च येता. प्रधानमंत्री मोदीन सभाघरात घातिल्ल्या जॅकेटा खातीर वापरिल्ले फायबराचे कापड तामिळनाडूतल्या कंपनीन तयार केला. श्रीरंग पॉलिमर्स नावाच्या ह्या कंपनीन पेट बॉटलीच्या पुनर्वापरांतल्यान तयार केल्ल्या 9 वेगवेगळ्या रंगाचे कपडे इंडियन ऑयलाक धाडल्यात. तातूंतल्यान पीएम मोदी खातीर कपड्याचो रंग निळो वेचला. त्या उपरांत हे कापड गुजरातातल्या टेलरा कडेन धाडले, जो प्रधानमंत्री मोदीचे कपडे तयार करता. त्या टेलरान ह्या कपड्यातल्यान नरेंद्र मोदीचे जॅकेट तयार केले. फुडल्या 3 म्हयन्यां भितर देशातल्या मुखेल शारांनी हे जॅकेट सर्वसामान्यां खातीर उपलब्ध जातले. ब्युरो रिपोर्ट, गोमंतक टीव्ही. 2025 वर्सा बिहारात जावपी विधानसभा वेंचणुकेत तेजस्वी प्रसाद यादवा बदला जेडीयू पक्षातलो नवो चेहरो मुख्यमंत्री पदा खातीर प्रोजेक्ट करचो अशी मागणी जेडीयूचो फुडारी उपेंद्र कुशवाहा हाणें केला. मुखावेल्या विधानसभा वेंचणुकेच्या फाटभुंयेर जेडीयूच्याच फुडाऱ्यांमदीं राजकीय नाटक चालू आसा. उपेंद्र कुशवाहा आनी नितीश कुमार हे दिग्गज फुडारी एकमेकांचेर आरोप प्रत्यारोप करपाची एकूय संद सोडिनात. जेडीयू में हैं, पूरी मजबूती से जेडीयू को मजबूत करने के काम में लगे हुए हैं. बार बार माननीय मुख्यमंत्री जी से आग्रह कर रहे हैं कि अगर मुख्यमंत्री जी चाहें तो जिस क्षण कहेंगे उस क्षण हम उनके यहाँ जाकर बात करने को तैयार हैं. हम कुछ नहीं चाहते, हम चाहते हैं पार्टी मजबूत हो
और इस पार्टी की मजबूती के लिए सबसे जो आवश्यक चीज है वह यह है कि ठीक है, उपेंद्र कुशवाहा का चेहरा किसी को पसंद हो न पसंद हो यह व्यक्तिगत मामला है, उसे कोई फर्क नहीं पड़ता है। लेकिन जिस तरह के डील की बात हो रही है उस डील के अनुसार पार्टी न बढ़े, बल्कि किसी जनता दल यूनाइटेड के अंदर किसी और व्यक्ति का नाम, कोई अति पिछड़ा समाज का, कोई लवकुश समाज का या किसी समाज का कोई व्यक्ति हो, उसका नाम 2025 के लिए आगे किया जाए तो उपेंद्र कुशवाहा बिल्कुल हर तरह से तैयार है और तभी पार्टी मजबूत होगी, वरना पार्टी नहीं मजबूत होगी, पार्टी बर्बाद हो जाएगी। हम यह बोल रहे हैं। गलत सवाल पूछ हम करें, हम हमारे उपेंद्र कुशवाहा से नफरत हो, उपेंद्र कुशवाहा लायक है नालायक है, इस बात की चर्चा की क्या जरूरत है? उपेंद्र कुशवाहा साधारण मेंबर बनकर पार्टी का रहेगा। हम तो यह कह रहे हैं कि जो डील हुई है जिसके चलते बिहार की जनता आज परेशानी में है, जो लवकुश समाज के लोग, अति पिछड़ा समाज के लोग, दलित महादलित समाज के लोग और बीच के दिनों में अल्पसंख्यक समाज के लोगों ने भी और जो सामान्य जात के लोग हैं इनकी भी बड़ी संख्या इस पार्टी के साथ रही है। तो वैसे तमाम लोग जो आज परेशानी में हैं उस डील के बारे में सुन करके उसके बारे में हम बार बार कह रहे हैं कि उस डील को, कथित डील को समाप्त कीजिए और जेडीयू में किसी भी व्यक्ति को आगे करिए। 2025 के लिए ही करना हो, उपेंद्र कुशवाहा को छोड़ दीजिए। हम यह कहा करें कि उपेंद्र कुशवाहा को ले आइए। और यही बात कोई हमसे लगातार आरजेडी के लोग बोल रहे हैं, यही डील है और इस डील पर मुख्यमंत्री जी साफ साफ कहे कि नहीं, ऐसा डील नहीं है, आगे हम 2025 में तेजस्वी का नाम हम आगे नहीं करेंगे। अगर नहीं डील हुई है तो यही बात सामने आ जाए। मुंबई ते मंगळूरचो रूट घेवपी वंदे भारत ट्रेनीच्या रुटांत ताच्या रुटान गोंयचो लेगीत आस्पाव करचो अशी मागणी करपी पत्र आपूण केंद्रीय रेल्वे मंत्र्याक बरयतलो अशी माहिती मुखेलमंत्री दोतर प्रमोद सावंत हांणी दिल्या। ह्या रुटाक लागून गोंयच्या पर्यटन मळाक तशेंच उद्देग मळाक उर्बा दिवपाक व्हड मजत जातली। ह्या विशय आपणें मंगळूरच्या GCCI कडेन लेगीत उलोवप केला अशी माहिती मुखेलमंत्र्यान दिली। तशेंच मंगळूर आनी मोपा हांगासर मनोहर आंतरराष्ट्रीय विमानतळा मदीं हवाई संपर्कय स्थापन करचो अशें मुखेलमंत्री दोतर प्रमोद सावंत हांणी सांगलें। वंदे भारत ट्रेन ही मंगळूर गोवा मंगळूर मुंबई सुरू जावपाची गरज आसा। एअर कनेक्टिविटी जी आसा ती मोपा मंगळूर सुरू जावपाची गरज आसा। हांव रेल्वे मिनिस्टराक हांवें लेटर बरयतलो वायफाय कनेक्टिविटी इन द ट्रेन आनी वंदे भारत ट्रेन ही गोंयांत सुरू करपा खातीर म्हाका दिसता ताचो खूब मोठो फायदो। ट्रेड एक्सचेंज जी आसा ही गोवा आनी मंगळूर हाच्या मदीं ट्युरिजम आनी वेगवेगळ्यो ट्रेड, कारण दोनाय कडेन पोर्ट आसा, एअरपोर्ट आसा, ट्युरिजम आसा, स्पिरिच्युअल ट्युरिजम आसा, हाजो आमकां फायदो जावपा खातीर हाजो निश्चित रित्या ही कनेक्टिविटी अजून फ्रिक्वेंट जावपा खातीर बायगिणीचो कोयर प्रकल्प नियोजीत सुवातीचोच येतलो अशी माहिती कोयर वेवस्थापन मंत्री बाबूश मोन्सेरात हांणी दिल्या। थळावो आमदार राजेश सरदेसाय तशेंच थळाव्या लोकांचो विरोध आसलो तरी लेगीत हो निर्णय बदलचो ना। न्यायालयांत लेगीत हो विशय गेल्लो आसा, मात न्यायालयान हो कोयर प्रकल्प बायगिणीतूच जावचे अशें म्हटलां। ते खातीर प्रकल्प बायगिणी सावन हालपाचो प्रश्नूच येना अशें बाबूश मोन्सेरात म्हणटा। फुडल्या 2 म्हयन्यां भितून ह्या प्रकल्पाच्या कामा खातीर कॉन्ट्रॅक्ट थारतले अशें बाबूश मोन्सेरातान सांगलां। As far as the garbage treatment plant is to come, it is going to come in Bangini. Anyhow. Now, see, I'm not saying anyhow. Now you don't make it as a political thing. And I'm not talking. Now, Mr. Rajesh Paldesai also is my colleague. He's a part of our party. The same. But this is to do. This is not during his tenure. It was done earlier. The site has been identified almost some 15 years back. And we have got all relevant permissions whatsoever from different. I know he is coming under pressure as far as his constituency is concerned, because people from his constituency are having some issues as far as that thing is concerned. But garbage treatment plant will come. All these people basically went to the court. And court basically heard all of them. And in spite of hearing them, court did not find any merit as far as their argument was concerned. That is the reason I am saying that we already have got all the required permission. That is the reason on the permission what we have got, we have gone ahead with the tender. म्हापशे पालिकेच्या कांय नगरसेवकांक विश्वासांत घेनासतना पालिकेन कार्निवालाची तारीख निश्चित करून बॅनर तयार केल्ल्यान पालिका बसकेंत बोवाळ जालो। सत्ताधारी नगरसेवकांनी कोणाक विचारून कार्निवालाची तारीख थारायली असो प्रश्न विचारीत विरोधी नगरसेवकांनी बोवाळ घातलो। विरोधी नगरसेवक आक्रमक जाल्या उपरांत पालिकेन तांकां विश्वासांत घेवन तारीख निश्चित केली। कार्निवाला खातीर समिती स्थापन केल्या। 18 ते 21 फेब्रुवारी मजगती म्हापशांत कार्निवाल जातलो। 4 दिसांच्या कार्निवालांत वेगवेगळ्या कार्यावळींचें आयोजन केलां।
1 मार्चाक परेडा सयत कार्निवालाची सांगता जातली अशी माहिती पालिका मंडळान दिल्या. आफ्टर फर्स्ट मिटींग जी कॉल आउट केली पळय तेज्या उपरांत आयज आमची सब कमिटीची मिटींग जाली. ताचे सब कमिटी इज अ प्रोग्राम कमिटी, बजेट कमिटी, रिसेप्शन कमिटी अँड इन्फ्रास्ट्रक्चर कमिटी. ही एज पर द रूल ह्यो सगळ्यो कमिटी फॉर्म जावच्यो पडटा आनी तेज्या उपरांतूच जे कितें इन्विटेशन्स आसता, प्रोग्राम आसता, दॅट इज कम हेन्सफोर्थ. हे सगळें जाल्या बगर अशें जायना. पण आयज तुमी मिटिंगेक पळयल्लें आसा की जेका आमी वायस जनरल सेक्रेटरी तो प्रोसीड करूंक लागलो, तेजो हरशी रायटूच ना. आनी जे जनरल सेक्रेटरी आसले पळय ताका तेंच्यांनी चान्सूच दिवंक ना. तेज्या खातीर म्हाका आनी शशांकाक झगडचें पडलें आनी तेजो रायट ताका दिवचो पडलो. ते आमचे कावन्सिलर आसा के ब्रगांकर. बींग अ हॉनस्ट, बींग अ लेडी, वी शूड पूट लेडीज फर्स्ट. नाव शी हॅव प्रोसीड वेरी वेल. तुमी पळयलां आसतलें कोण म्हणटा ताका जायना, ताका उलट ताज्या पेक्षा बरें जालें. पण हांकां कितें आसा, हेंचें कितें जाणा इव्हेंट मॅनेजमेंट जाला हो. जसो सरकाराचो आतां तुमी एसेंब्लीन पळयलां इव्हेंट मॅनेजमेंट करप सगळे प्रोग्राम आनी ते इव्हेंट मॅनेजमेंट आसता पळय ते हांकां मॅनेज करता. तो सुपर एक आसलो तेजें नांव घेयना तुमी जाणा आसलें, तो तांकां आतां ताका बसयना थंयसर मॅनेज करपाक हांकां सगळ्यांक. पण आयज आमी ताका चान्सूच दिवंक ना. आमी एज पर द रूल जे आमची कावन्सिलर के ब्रगांजा जनरल सेक्रेटरी, शी इज द होल अँड द सोल ऑफ द कार्निवाल. नाव शी वील प्रोसीड विथ अस. आनी फाल्यांच्यान आमची कितें आतां आयज कमिटी जाल्या, फाल्यांच्यान आमची मिटींग जातली सगळे सब कमिटीची आनी आमी आत्तां प्रोग्राम थारायतले. हेंच्यांनी पयलेच प्रोग्राम दिल्ले आसा कोण मिल्कशेक हेका हे कोणाक विचारून केले हेंच्यांनी. गोंयचे राज्यपाल PS श्रीधरन पिल्लायन बेरेस्तारा सकाळी पर्तगाळ मठाक भेट दिली. सकाळी 9 वरांचेर पर्तगाळी वाठारांतल्या पोरण्या वडाच्या रुखाची पुजा केली आनी 1000 वर्सांचो इतिहास समजून घेतलो. उपरांत सकाळी 10 वरांचेर श्रीस्थळ हांगासरल्या जर्माल ह्या पोरण्या झाडाचें महत्व समजून घेतलें. ह्या वेळार पर्तगाळी मठाचे स्वामीजी विद्याधीश तीर्थ स्वामीजी आनी सभापती रमेश तवडकार लेगीत थंय हाजीर आशिल्ले. If you go through our Bharatiya concept, we never use the word exploit. Yes, coexistence is important. That means interdependent. Nature and people, our human beings are interdependent and interconnected. This solidarity concept is in our country. And now entire world is coming to that concept. I'm very happy. When I reached here, I wondered. I would like to say this is a Vismaya. You see more than 2-3 acres, one tree spread. On this age is maybe 1,000 or 2,000. Swamiji has already decided to scientific test for that purpose. Pujaniya Swamiji told me today. Carbon dating is also going. Anyway, we all know this type of wonder we can't see anywhere in Goa or any other place. I don't know. So that is why I am lucky, because I completed the yatra of Sampurna Grama Samparka Yatra. Sometimes first in its nature in India. The governor is traveling on all villages and witnessing and my 1 एप्रिल 2023 ते 31 मार्च 2024 मेरेनच्या वर्सुकी कामगिरीचो नियाळ घेवन 100 उत्कृश्ट कामगिरी करपी स्वयंसेवकांक सरकार वर्सुकी बोनस दितले अशें मुखेलमंत्री डॉ प्रमोद सावंत हाणें जाहीर केलां. कांय स्वयंसेवकांनी दर एकल्याच्या पंचायत वाठारांत बरें काम केलां अशें म्हणीत मुखेलमंत्र्यान स्वयंसेवकांची तोखणाय केली. दुसरी गजाल, तुमचो जो एन्युअल परफॉर्मन्स रिपोर्ट जो आसा पळय न्ही, हो सदांच म्हणजे म्हाजे कडेन 2 दिसाच्या पयलीं थोड्या जाणांचे येयल्ले. हांवें एकूच डायरेक्ट सांगलें, थोड्या जाणांक कोणाक 8 मार्क, कोणा जाणांक 9 मार्क पडलेले. हांवें एक मुद्दामून कितें सांगलें खबर आहा, म्हणजे जितके स्वयंपूर्ण मित्र म्हणून काम करता पळय न्ही, ताका सगळ्या जाणां एडिशनल एक मार्क दी म्हणून. पळयनास तर हांवें डायरेक्ट सांगलें. पण कोण ना तेंचा हांव कित्याक फोर्स करूं? तुमी सगळे जाण एप्रिशिएट करून काम करता, इट इज फॉर मी
टू एप्रिसिएशन म्हणजे हे डिसिजन म्हाज्या हातान आहा पळय न्ही रे, म्हाका जे एडिशनल कितें दिवपाक मेळटा आसत जाल्यार तुमी एडिशनल काम करता. हांवें मुद्दामून जितके जण नांवां आसा तितक्यांक डायरेक्टली बाकीच्यांचे कितें आहा तो तेज्या परफॉर्मन्सा प्रमाणे ताका पडटलें, बट म्हाज्या हातान आसा जर म्हाका ताका दिवपाक मेळटा आसत जाल्यार डेफिनेटली आय कन्सिडर डायरेक्टली ताका कोणाक 8 पडले जाल्यार 8.5, म्हणजे 8 पडले जाल्यार 9, 8.5 पडले जाल्यार 9.5, कोणाक वयर 9 पडले जाल्यार 10 करून उडय. हे अप टू मी. हांवें हे मुद्दाम तुमकां कळपाक जाय म्हणून सांगलां. ओके, काल पयर म्हाजे कडेन आयिल्लो हांवें सरळ सांगलें की जितक्या जाणांचे आसा तेजो जो एन्युअल परफॉर्मन्स जो आहा पळय न्ही एका मार्कान तरी वाडय, म्हणजे जेणे करून दे आर एक्च्युअली वर्किंग इन द फील्ड. दुसरी गजाल, एक आमी आतां कशें आहा एक 2-3 जाणांकूच एप्रिसिएशन दिता किंवा 5 जाणांक कोणाक तरी एवॉर्ड दिता, बट फुडल्या वर्सा म्हणजे 1 एप्रिल 2023 पासून 31 मार्च 2024 पर्यंत ह्या पुराय एन्युअल परफॉर्मन्स हो तुमचो जज केलो वतलो. आनी हांवें तर ठरयलां की जवळपास 210 स्वयंपूर्ण मित्र आमच्या कडेन आसा. 100 जाणांक आमी सरळ 100 जाणांक नॉट ओन्ली द सर्टिफिकेट बट तांकां विचार करता अजुनूय म्हणजे तितून फायनान्शियल प्रोविजन करून 100 जाणांक आमी इन शॉर्ट बोनस दिवपाचो ठरयला. हांव सरळ सांगता की एन्युअली बोनस जो म्हणटा पळय न्ही हो एन्युअली कितलो तो हांव आत्तां सांगना कारण आयल म्हणजे तेजे सगळे रिकॉर्ड घेवन, बट डायरेक्ट 100 जाणांक म्हणजे 210 पैकी 100 जाण कोणाचो जेका मार्क्स रँकिंगान मेळटा त्या 100 लोकांक परफॉर्मन्स बोनस म्हणा किंवा कितेंय म्हणा तुमी, बट डेफिनेटली हे फावटी आमी दिवपाचो ठरयला. एन्युअली तेजो हे करून परफॉर्मन्स बोनस हो डिस्कस करून तेजे फायनान्शियल एप्रुवल घेवन बट डेफिनेटली दिवपाचो ठरयला. SGBDA होलसेल मार्केटांतल्या सोपो कंत्राटाची निमणी पावणी जातली. सोप्या खातीर वेगवेगळे दर निश्चित करून त्या मान्यताये खातीर भौशीक बांदकाम खात्या कडेन धाडून दिल्ल्याचे गोवा फोर्डाचो मुखेली विजय सरदेसायान सांगला. ह्या नदी सोपो कंत्राटाची पावणी करिनासतना ते अशें कोणाक तरी दिताले आनी ह्या फुडें अशें जावचें ना अशें विजय सरदेसायाचें म्हणणें आसा. होलसेल फिश मार्केटाचे ऑप्शन करपाक होलसेल आनी रिटेल मार्केटाचे ऑप्शन करपाक अपसेट प्रायस जो कायदा तो फिक्स केला आनी तांचे कडेन एडमिनिस्ट्रेटीव एप्रुवल घेता ती कमिटी कडेन फायल फॉरवर्ड केल्या 1 फेब्रुवारी 8 दीस पयलीं आमी फायल मूव केल्या. सो एट लास्ट फायनली अशें दिसता की होलसेल फीश मार्केट ऑप्शन जातलो. हाजे पयलीं तें एक ATM कशें सगळें आशिल्लें तें ATM कशें वापरताले तें आतां मातशें बंद जातलें अशें लक्षणां दिसता. होपिंग दॅट देर वील बी अ गूड रिस्पॉन्स टू द ऑप्शन. रिटेल पूण पेंडींग ड्यूज जे आहा लास्ट कॉन्ट्रॅक्टराक 20 लाख रुपया रिटेल मार्केटाचेर दिवपाचे आहा. ताणें फारीकूच करूंक ना. ताजेर FIR करची आमी लास्ट मिटिंगेन सांगिल्लें आज मेरेन FIR जावंक ना. म्हाका दिसता पॉलिटिकल प्रेशर वयल्यान आहा की असले चोरांक राखपाक. आनी चेअरपर्सनाक म्हजी एडवायस की राजकारण करपाक एक चिमण रेशा राखची. सगळे कडेन राजकारण करचें ना. पूण निवडून आयला तुजे खातीर कायदो बदलला तुजे खातीर देव तुमचे कडेन उलोवन तुमी पार्टी सोडल्या हें सगळें तुमी केलां. तर ताका एक कितें तरी एक लिमीट आसता. ताजे मागीर लोकांचे पासियेंसूय हालतले आनी लोकांक मागीर कितें जाय तें देव सांगतलो कितें करप. प्रशासन स्तंभ ही सरकारी कार्यालयां एकाच थंय हाडपाच्या हेतान बांदकामाक आशिल्ल्या बिल्डिंगेचें काम 4 म्हयन्यां भितर सुरू जातलें आनी ह्या बिल्डिंगेचें बांदकाम करपा खातीर 7 कंत्राटदारांनी अर्ज केला. 15 माळे आशिल्ली आनी पाटो पणजे हांगा येवपी ही बिल्डिंग गोंयांतली सगळ्यांत लांब तशेंच व्हड आशिल्ली पयली सरकारी बिल्डिंग थारतली अशी माहिती मुखेलमंत्री दोतोर प्रमोद सावंतान दिल्या. ह्या बांदकामा खातीर अदमाशी 300 कोटी रुपया खर्च येवपाक शकता. हायेस्ट टॉवर बिल्डिंग गोंयांतली पाट्यार येतली. GSIDC तिजे हें आहा कन्स्ट्रक्शन करतले. आत्ताच्या घडीक पयलो फक्त कॉम्पिटिशनांतल्यान 7 जाणांनी आपले सबमीट केला. 7 जाणांच्या भितर तेजी कमिटी आसतली. आर्किटेक्चर कॉलेजचो प्रिंसिपल बाकीचे सगळे तितूंतल्यान एक ड्रॉइंग सिलेक्ट जातलें आनी ताज्या उपरांत तो टेंडर केलो वयतलो. इट वील बी द टॉलेस्ट बिल्डिंग इन द गोवा. हे आशिल्लें इनसायड पॉलिटिक्स बुलेटीन. आतां रोखडेंच पळोवया गोमंतक टुडे बुलेटीन. मेळ्या गोमंतकाच्या फुडल्या खबरांक पळयत रावात गोमंतक TV.
मिठाचें प्रमाण खाणान चड जाल्यार नॉन कम्युनिकेबल दुयेंसां जशें हाय ब्लड प्रेशर, मेंदवाचो स्ट्रोक, काळजाचो विकार जावपाची शक्यता वाडटा. आमच्या डेली खाणान मिठाचे स्त्रोत लिपिल्ले असतात. हे मिठाचें प्रमाण कमी करपाक आमकां कांय पथ्य पाळूं येता. रेडीमेड वा पॅक्ड खाणांनी मीठ अदीक आसता. लोणचें, चटणी, सॉस, पापड हे कमी खावप. जंक फूड जशें फ्रेंच फ्रायज, नूडल्स, चीज आशिल्लीं खाणां हातूंत मीठ चड आसता देखून ती मर्यादेन खायात. अक्रोड, बदाम, काजू, पिस्ता हे मिठाचे थर मारून आशिल्ले विकत घेयात. समजीकायेन हे निर्णय घेयात. मिठाचो मासीक वापर मर्यादीत करात. हळूहळू जेवणात मिठाचो वापर कमी करात. जेवणार सुबेज मीठ शिपडू नाकात. उदक चड पियात. कमी मीठ, भलायकी सुटसुटीत. मीठ कमी करात, आरोग्य बरें दवरात. FSSAI कडल्यान जाहीर. ह्या दर्याक पळयतकीर म्हज्या मनांत खुबशे तरंग उठटात, खुबशीं ल्हारां उसळटात. ह्या दर्याच्या पोटांत लिपलां कितें? ह्या दर्यान कितलीं गुपितां आपल्या पोटांत लिपयल्यात. गोमंतक TV आमी बातम्यो खोलायेन सोदतात. आमी खोलायेन वचून बातम्यांचो सोद घेतात. आमी बातम्यांची फाटपुरवण करतात. आमी तुमचे खातीर लढटात. आमी तुमच्या फाटल्यान उबे रावतात. गोमंतक TV गोंयच्या प्रजेचो आवाज. नमस्कार, गोमंतक टीव्हीचेर तुमकां सगळ्यांक माय मोगाचो येवकार. हांव समिधा कुंकळकार. आयच्या गोमंतक टुडे ह्या बुलेटिनाक सुरवात करूया. सविस्तर खबरावळी पळोवयात आयच्यो हेडलायन्स. 24 वरां भितर कोलवाच्या पुलिशेन बेताळबाटी खून प्रकरणात घुसपिल्ल्या 4 गुन्यांक काडले सोदून. मुख्यमंत्र्याक शिक्षण मंत्री म्हणून शिक्षण खात्याचो कारभार झेपना. गोंय शिक्षण खात्याचो देंवता दर्जो गोवा फॉरवर्ड पक्षाचो आरोप. कर्नाटकात कोणूय जिखू म्हादयच्या उदकाचो एक थेंबूय दिवचे नात, सांगता काँग्रेस सरचिटणीस विरियातो फर्नांदीस. भाजपाचो बुलडोजर फकत गरिबांच्याच घरांचेर चलता. काँग्रेस फुडारी श्रीनिवास खलपाचो भाजपाक प्रस्न. भाजपाची फुडारी शायना एनसीन पोरण्या गोंयच्या बेकायदेशीर बंगल्या खातीर घेतली मुख्यमंत्र्याची भेट. शायनान मिडियाक प्रतिक्रिया दिवप न्हयकारले. आनी प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी हांणी प्लास्टीक रिसायकलांतल्या तयार केल्ले जॅकेट थारला सगळ्यांचे उमळशिकेचे. स्मार्ट सिटी प्रकल्पातल्या सगळ्यांत पयल्या स्मार्ट रोडाच्या एका पॅचाचे उक्तावण बिरेस्तारा TCP मंत्री विश्वजीत राणे हांच्या हस्तुकी पणजेत जालें. GSUDAच्या वतीन स्मार्ट सिटी अंतर्गत कांपाल बाल भवन ते काकुलो मॉल हो पुराय कॉन्क्रिटाचो स्मार्ट रोड बांदला. ह्या रस्त्यार लोकांक चलपाक फुटपाथ, सायकल ट्रॅक, खासा श्रमतेच्या लोकांक पार्किंग. स्मार्ट सिटी वीज, उदका पुरवण, सांडपाच्या खातीर कायम स्वरुपी अंडरग्राउंड सुवात आसा. स्मार्ट सिटीच्या कामा खातीर लोकांक मातसो त्रास सोंसचो पडटा. हे जरी खरें असलें तरी हे काम पुराय जाल्या उपरांत पणजेतले रस्ते परत खणपाची गरज पडची ना. ते खातीर लोकांनी पाशयेस दवरचें अशें आवाहन ह्या वेळार मंत्री विश्वजीत राणेन पणजेकारांक केलां. The CEO of Smart City. Ladies and gentlemen, we have our dignitaries unveiling the plate. We are the same team. Please give them a big round of applause.
सगळ्या गोष्टी इंटिग्रेट केल्ले आसा. पयलीं कशें आसतालें की पायपलायन आनी खंय तुजे मागीर केबल आनी इलेक्ट्रिसिटी केबल आनी खंय, ह्यो सगळ्यो गोष्टी इंटिग्रेट करून हे सगळे एक वेगळ्या तरेचे एक स्मार्ट सिटीचे उदाहरण आमी जे दिल्यार, ह्या तरेचे रोड्स जे सगळे कडेन तुमी पळयता तें काम चालू आहा, त्या तरेचे रस्ते सगळे कडेन हांगा येतले. आनी म्हाका तरी दिसता ते जे अडचण लोकांक जे आसा ते एकदां कंप्लीट जाल्यार लोकूच म्हणटले की योग्य तरेचे आनी बरेपैकी काम केल्लें आसा. आनी आयज हो उदाहरण आहा, आयज एक स्ट्रेच आयज उद्घाटन जाल्लें आसा. पूण असले गोष्टी इंटिग्रेट करपाक आनी हे सगळे गोष्टी जे पयलीं जे जावंक ना ते सगळे मार्गार लावपाक तर वेळ लागता. आनी म्हाका दिसता की बरेपैकी काम चल्लां स्मार्ट सिटीचें. रस्त्याचं मातशी अडचण जाल्या लोकांक, आनी ते अडचण म्हाका दिसता की लोकांनी आयज हो इनॉग्रेशन जाल्लो हो पॅच पळयल्यार तेच रेप्लिकेट दुसरे कडेन जातले. आनी ह्याच तरेचें काम आमकां करूंक जाय. जे ओपन स्पेसीस डेव्हलपमेंट आहा ते बी स्मार्ट सिटीचे सकयल आमी घेवपाचो आमचो प्रयत्न ऑलरेडी केल्लो आसा. कोलवा पुलिशेन बेतालबाटी खून प्रकरणाचो यशस्वीपणान तपास करीत 4 दुबावितांक अटक केल्या. हे 4 दुबावीत कामाच्या निमतान दोतोर निर्वण भारताक मेळिल्ले. CCTV फुटेजीच्या आदाराचेर पुलिशेन दुबावितांक धरले. सिमांचल परिडा, आलोक सिंग आनी नागेंद्र कुमार तशेंच शाहीद खान हे 4 जाणांनी मेळून ताचो खून केल्लो. सिमांचल परिडा हो निर्वण भारता कडेन कामाक आशिल्लो, पूण खुनाच्या घडणुके उपरांत सिमांचल गायब आशिल्लो. कोलवा पुलिशेन राजस्थान पुलिसेच्या सहकार्यान दुबावितांक अटक केल्या. इसकी इस बड़ी संदिग्ध हालत में जो है इसको स्ट्रैंगुलेट करके इसकी जो डेड बॉडी है इसमें जो डबल बेड होता है उसका जो बॉक्स होता है उसमें छुपा के रखा गया था. इसके बाद जैसे ही हम स्पॉट पे पहुंचते हैं हमारी फॉरेंसिक टीम, मोबाइल जो हमारी CMC कॉल मॉनिटरिंग टीम, टेक्निकल सर्वेलेंस टीम और लोकल टीम भी स्पॉट पे पहुंचती है और इसकी इन्वेस्टिगेशन शुरू की जाती है. हमारी जो थाने की टीम है वो इमीडिएटली रश डाउन कर दी गई थी. इसमें से एक टीम को हमने इमीडिएटली बाय फ्लाइट दिल्ली और एक को जयपुर भेज दिया गया था. तो हमारी 3 मल्टीपल टीम्स जो हैं इन 4 अक्यूज के पीछे भेज दी गई थी. मॉर्निंग में हमें पता चलता है कि इनकी लोकेशन राजस्थान है, तो राजस्थान पुलिस को भी हमने एक्टिवेट कर दिया था. इसमें मैं ये भी मेंशन करना चाहूँगा, जो मेरा बैचमेट है SP भिलवाड़ा है आदर्श, उसने काफ़ी इसमें मदद करी. उन्होंने अलग अलग जगह पे नाकाबंदी करी और हमारी टीम के साथ ज्वाइंट ऑपरेशन के तहत इन 4 व्यक्तियों को इस गाड़ी के साथ आज दिन में तकरीबन 11 बजे इनको एप्रीहेंड कर लिया गया. और जब इनसे पूछताछ की गई तब इन्होंने जो है ये कबूला है कि इन 4 ने मिलकर जो ये डॉक्टर है निर्वन भारत उसकी निर्मम स्ट्रैंगुलेट करके इसकी हत्या करी. जो हत्या का मोटिव था वो सिंपल इसकी जो पर्सनल बिलोंगिंग्स थी, जैसे कि इनकी जो गाड़ी है, जो नई फोर्ड फ्यूगो गाड़ी है जिसका नंबर MH14CC 2985 है. इनके पास कुछ कैश भी था, एक बैग था जिसमें इलेक्ट्रॉनिक्स का कुछ सामान है और इनका मोबाइल फ़ोन. तो इस मोटिव के तहत इन 4 ने मिलकर जो है एक क्रिमिनल कॉन्स्पिरेसी के तहत एक संयोजित तरीके से जो डॉक्टर है उनकी हत्या करी. सरकारान शिक्षक आणि प्राध्यापकांचेर भीक मागपाची पाळी हाडल्या. 150 कंत्राटी तत्वाचेर काम करपी सरकारी महाविद्यालयाचे प्राध्यापकांक तशेंच 129 पॅरा शिक्षकांक 3 म्हयने पगार दिलो ना. 3 वर्सां जाली तरी विद्यार्थ्यांक युनिफॉर्म आनी रेनकोट मेळुना. सरकार फकत इव्हेंट्स करपाक कोट्यांनी पयशे मोडटा. मुख्यमंत्र्याच्या खात्याचेर लक्ष नासून तांच्या फुडारपणा खाला शिक्षण खात्याचो दर्जो देंवला असो आरोप गोवा फॉरवर्ड पक्षान केला. सरकारान लक्ष घालून शिक्षकांचे आनी विद्यार्थ्यांचे प्रश्न सुटावे करपाची मागणी पक्षान केल्या. पॅरा टिचर्स 129 आणि प्रोफेसर्स अप्रॉक्सिमेटली 150 आसात खंय कॉन्ट्रॅक्ट. प्रोफेसर ऑफ गव्हर्नमेंट कॉलेजेस तू चीत म्हाका सांग, यू हॅव टू बॅक फॉर युअर सॅलरी एव्हरी मंथ. आणि जे फुडले पिळगी घडयतात इव्हेंट्सांक करपाक तुमचे भरमसाट पयशे आता एलएचयू काढून पळयात तुम्ही कितले पयशे मेळयले फाटले 2 वर्सांत. 36 कोटी काय 40 कोटी अप्रॉक्सिमेट टाकला तेंचे ऑन इव्हेंट्स. पगार तुमचे पयशे ना. सपोज तुम्ही 15 मिनिटां सपोज 5 कोटी मोडटात. सेव्ह सॉयल म्हणून कितें केलें 2 वरांचो प्रोग्राम ताका 2 कोटी 90 लाख मोडटात. पूण टिचरींक आनी भुरग्यांक वेगळे पयशे ना. आता हे कळला की मिड डे मील स्किमा तांचे पयशे दिनात म्हणून जानेवारीच्यान कितें पेंडींग आहा म्हणून. This all shows that admission is gone to dogs and education department is degrading day by day under the Pramod Sawant regime.
कर्नाटकात कोणाचीय सत्ता येवं आमकां फरक पडना. आमी म्हादयच्या उदकाचो एक थेंबूय कर्नाटकाक व्हरपाक दिवचे ना, काँग्रेस सरचिटणीस विरिएतो फर्नांडीस सांगता. कर्नाटकांतल्या काँग्रेस पार्टीक आमचो शुभेच्छा आसाच, पूण म्हादयच्या उदकाचे बाबतीत आमी कशीच तडजोड करचे नात अशें तांचें म्हणणें आसा. म्हादय जी आमी मांडवी म्हण मानता, आमची आवय म्हण मानता, आमी तिजेर कांयच कॉम्प्रोमायज करपाक ना. वी विश द काँग्रेस पार्टी ऑल द व्हेरी बेस्ट इन द इलेक्शन, बट जेन्ना आमच्या उदकाचो, आमच्या जमनीचो प्रश्न येता, वी वील नॉट इवन गिव एन इंच ऑर इवन वन ड्रॉप ऑफ वॉटर. कित्याक मांडवी तर डायवर्ट केली जाल्यार आमचें सर्वायवलूच काबार. इट इज अ मॅटर ऑफ सर्वायवल फॉर अस. इट इज अ मॅटर ऑफ लायफ एंड डेथ. सगळें जें उदक येता तें बंद करीत जाल्यार गोंयांत उरोवंकूच ना. सो कर्नाटकाक कोणूय जिखू, आमी आमची मांडवी सांबाळपाक सगळो प्रयत्न करतले. कर्नाटका आयकू ना आयकू, आतां आमी सुप्रीम कोर्टान गेल्यात. सरकार ओन्ली थिंग आमकां भंय आसा आमच्या सरकाराचो. जसो आतां ओल्ड गोवाचो बंगल्याचेर तांणी कॉम्प्रोमायज केला एंड अलाउड द एक्यूज टू एस्केप, तशें करूंक उपकारना. कित्याक हायकमांडान तांकां तर धमकी येत. आयज पासून अमित शहाचो स्टेटमेंट CMन कंडेम करूंक ना. ते एक धाकट्या ल्हानशा मनशाक, एनवायरमेंट मिनिस्टराक सांगता कंडेम कर म्हणून. हें सगळें प्लॅन, ही सगळी गेम चालू आसा. वी विल नॉट अलाव. काँग्रेस पार्टी अलॉंग विथ द पीपल ऑफ गोवा विल फाईट फॉर द राईट. आणि इवन सेंट्रल लिडरशिप ऑफ काँग्रेस पार्टी हॅज मेड इट व्हेरी क्लियर, तुम्ही तुमच्या रायटाक फुल झगडी करा, फुल लढाई करा. यू हॅव युअर फुल फ्रीडम टू फाईट फॉर द राईट्स ऑफ गोवा. पोरण्या गोंयचो बंगलो बेकायदेशीर आशिल्ल्याचें पुराय गोंयांक खबर आसा. तरी आसतना भाजपा सरकार हो बंगलो मोडून उडोवपाक कित्याक फाटीं सरता असो प्रस्न काँग्रेसीन उप्रासला. भाजपाचो बुलडोजर फकत गरिबांच्याच घरांचेर चलता काय कितें? तुमच्या फुडाऱ्यांची बेकायदेशीर घरां मोडून उडोवची पडटात तेन्ना तातूंतलें पेट्रोल सोंपता काय आनी कितें जाता अशें काँग्रेस विचारता. पळयल्या काय दिसता की हेतून कितें तरी गडबड आसा म्हणून. आनी जे तुमचे ऑफिसर आहात टावन एंड कंट्री प्लॅनिंगाचे, कितलीं वर्सां जालीं ऑफिसर आहात? तेंची एज कितें? तांकां सादो प्रोसिजर खबर ना. जेन्ना हो मनीस सांगता आपणाक शोकॉज नोटीस दिवंक ना, आपणाक विचारूंकूच ना, आपलें कितें म्हणणें आहा तें आयकून घेवंक ना, डायरेक्ट ऑर्डर पास केली. तुमकां तुमचो प्रोसिजर खबर ना. इतलीं वर्सां ऑफिसर म्हणून कितें केलें? जेन्ना एक सादो गोंयकार जेन्ना घर बांदूंक वयता तेन्ना तुमी तांकां कितें सांगतात? एप्लिकेशन करा, हें करा, तें करा, हे पेपर घेवन या, ते पेपर घेवन या. हांगाच कित्याक जाता? सगळ्यांक आन्सर खबर आहा. ही बायल जी आसा जिचें तें घर आहा ती कोण तरी BJPची लिडर आहा. ही त्या नाना चुडासामाचें चेडूं. ह्या चेडवान तर आपल्या बापायचें सगळें सोडूनच दिल्लेलें आहा. तुमी कितें करता? गोवा गव्हर्मेंट जे BJP सरकार लोकांक सांगता आमची कितें खंय कितें तो ट्रॅक्टर न्ही, कसलो रे तो, डबल इंजीन बुलडोजर गव्हर्मेंट. तुमचो बुलडोजर फक्त गरिबांच्या घरांचेर चलता. आनी तुमचे BJPचे लिडर जेन्ना हे असले भानगडी करतात तेन्ना तुमच्या बुलडोजराचें कितें डिझेल सोंपता काय टायर पंक्चर जाता? फुडें जी सगळी कोर्टान जी हे केल्यात ऑन दॅट बेसीस, की तुमीच सांगला न्ही कोर्टाक, की बाबा सांगूंक ना. ऑन दॅट बेसीस जे कितें सगळी ऑर्डर पास केल्या त्याच्या वयल्यान क्लियर कट दिसता की हे सरकारान जे कोण आतां बसल्यात त्यांनी तेंच्यांनी आपले जे लिडर आसात दिल्लीहून भायल्यान येयल्लेले खंयचे मुंबय दिल्लीचे तांकां वाचोवपाक ह्यो सगळ्यो गोश्टी केल्लेल्या पॅरेग्राफ आफ्टर पॅरेग्राफ दिसताय. आमी सांगपाचीच गरज ना. पोरण्या गोंयच्या वादग्रस्त बंगल्याच्या प्रकरणात आता काँग्रेसीने उडी मारल्या उपरांत ह्या बंगल्याविशीं संबंदीत आशिल्ली शायना एनसीन मुख्यमंत्र्याची भेट घेतिल्ल्याची म्हायती मेळ्ळ्या. आयज पणजेन भाजपाची फुडारी आनी म्हणयारी शायना एनसीन मुख्यमंत्र्याक मेळून ह्या प्रकरणाचेर तिणें चर्चा केल्ल्याचें कळटा. पूण हे विशीं शायना एनसीन उलोवप टाळ्ळें. मोदी जॅकेटीची चर्चा काय आयची न्हय, ती 2014 सावनूच आसा.
पूण प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी हांणी बुधवारा संसदेत घातिल्ल्या निळ्या रंगाच्या खासा जॅकेटाची सध्या पुराय देशांत चर्चा सुरू आसा. कारण हे जॅकेट प्लास्टीक बाटल्यांचो पुनर्वापर करून तयार केला. खाशेलेपण म्हळ्यार फुडल्या 3 म्हयन्यांत देशांतल्या मुखेल शारांनी हे जॅकेट सर्वसामान्य खातीर उपलब्ध जातले. प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी हांचे जॅकेट हो सातत्यान चर्चेचो विशय ठरला. बुधवारा संसदेत आपल्या भाशणा खातीर आयिल्ल्या मोदीन घातिल्ले निळे जॅकेट हो लेगीत चर्चेचो आनी उमळशिकेचो विशय जाला. कारण मोदीचे हे जॅकेट प्लास्टीक बाटल्यांचो वापर करून तयार केला. ह्या खातीर 15 प्लास्टीक बाटल्यो वापरल्यात. इंडियन ऑयलाच्या अनबॉटल उपक्रमा खाला प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी हांणी सोमारा बंगळुरात इंडिया एनर्जी वीक 2023 चे उद्घाटन करताना प्लास्टिकाचो पुनर्वापर करून तयार केल्ल्या युनिफॉर्माचे लेगीत लोकार्पण केले. ह्या वेळार इंडियन ऑयल कॉर्पोरेशनान प्रधानमंत्री मोदीक निळ्या रंगाचे जॅकेट भेट दिले, जे मोदीन बुधवारा सभाघरात घातले आणि ताची बरीच चर्चा लेगीत झाली. आज प्राइम मिनिस्टर ने जो जैकेट पहन के जो पार्लियामेंट में गए, इससे बड़ी स्टेटमेंट हो नहीं सकती. और मैं प्रधानमंत्री का शुक्रगुजार हूँ कि उन्होंने इतनी बहुत ही बढ़िया स्टेटमेंट दी है अबाउट रिसाइकलिंग ऑफ प्लास्टिक्स. और परसों जो हमारे प्रोग्राम में भी उन्होंने कहा था कि रिड्यूस, रीयूज एंड रिसाइकल, वो मंत्र कहा था, तो उसका एक ज्वलंत उदाहरण है कि कैसे हम रिड्यूस कर सकते हैं कंजम्पशन ऑफ फ्रेश पॉलीमर एंड कैसे रिसाइकल को बढ़ावा दे सकते हैं. तो आई एम इंडेटेड टू द प्राइम मिनिस्टर फॉर गेटिंग दिस वेरी इंपॉर्टेंट इश्यू इन द लाइमलाइट ऑफ द नेशन. और मुझे उम्मीद है पूरी कि ये ऐसे स्टेटमेंट के बाद देश में जो रिसाइकलिंग की जो मात्रा है वो कई गुना बढ़ेगी, एक न्यू लेवल तक चली जाएगी. जो हम कस्टमर अटेंडेंट की यूनिफॉर्म्स और एलपीजी डिलीवरी बॉयज़ की यूनिफॉर्म की जो मैंने बात की थी, वो बेसिकली हमारे स्प्रेड के लिए है. मतलब जो मैसेज है वो पूरे देश में फैल जाए. सारे ओएमसी मिला के 70,000 रिटेल आउटलेट्स हैं, तो ये जो स्प्रेड अच्छी तरह हो जाए उसके लिए हमने किया था. सेम थिंग एलपीजी डिलीवरी बॉयज़ जो हर एक घर में जाते हैं, तो ये मैसेज ऑफ रिसाइकलिंग हर एक घर घर पहुंचे. और प्रधानमंत्री ने ये तो अभी किया है, वो उन्होंने तो अलग ही लेवल पे ले लिया है. तो इससे अभी हमारा जो मर्चेंडाइजिंग का जो ऑप्शन था, जो मैंने आपको कहा था, हमारे रिटेल आउटलेट्स में हम उसका मर्चेंडाइजिंग ऑप्शन भी करेंगे, ताकि कोई भी व्यक्ति जो ना आर्मी का हो या हमारे कस्टमर हो, ही कैन ऑल्सो वेयर दैट एंड शो हिज सपोर्ट, सॉलिडारिटी फॉर रिसाइकलिंग. ह्या प्रक्रियेतल्यान जॅकेट तयार करपा खातीर फकत 2,000 रुपया खर्च येता. प्रधानमंत्री मोदीन सभाघरात घातिल्ल्या जॅकेटा खातीर वापरिल्ले फायबराचे कापड तामिळनाडूतल्या कंपनीन तयार केला. श्रीरंग पॉलिमर्स नावाच्या ह्या कंपनीन पेट बॉटलीच्या पुनर्वापरांतल्यान तयार केल्ल्या 9 वेगवेगळ्या रंगाचे कपडे इंडियन ऑयलाक धाडल्यात. तातूंतल्यान पीएम मोदी खातीर कपड्याचो रंग निळो वेचला. त्या उपरांत हे कापड गुजरातातल्या टेलरा कडेन धाडले, जो प्रधानमंत्री मोदीचे कपडे तयार करता. त्या टेलरान ह्या कपड्यातल्यान नरेंद्र मोदीचे जॅकेट तयार केले. फुडल्या 3 म्हयन्या भितर देशातल्या मुखेल शारांनी हे जॅकेट सर्वसामान्यां खातीर उपलब्ध जातले. ब्युरो रिपोर्ट, गोमंतक टीव्ही. सकाळ समूह आणि गोमंतकान आयोजित केल्ल्या सोमयोग यज्ञ महोत्सवाची शुक्रारा सांगाता जातली. विश्वशांती आणि वातावरणाच्या शुद्धीकरणा खातीर हो महोत्सव फाटले 5 दीस सुरू आसा. सोमयोगाचे वैज्ञानिक परिणाम लोकांमुखार हाडप आणि एका बऱ्या जीवनशैलीचो लोकांक परिचय करप हो ह्या महोत्सवाचो उद्देश आशिल्लो. गोंयांत पयलेच फावट जाल्ल्या ह्या महोत्सवांत लोकांनी तशेंच मानेस्तांनी व्हडा प्रमाणात हाजेरी लायली. ह्या अशा प्रकारच्या यत्नांनी ज्या आता एक वैज्ञानिक दृष्ट्या सुद्धा याच्याकडे लोक पळोवपाक लागल्यात. अग्निहोत्रा संदर्भात काही पळोवपाक हांवें एक म्हजो लेख तुमच्याच गोमंतकान प्रसिद्ध जाल्लो की कशा प्रकारे अग्निहोत्राच्या माध्यमांतल्यान वातावरण शुद्धीचे प्रयोग जाल्ल्यात, कीटकनाशकाचे प्रयत्न जाल्ल्यात, पिकां कशीं वाडटात, ह्या संदर्भाचो वैज्ञानीक दृष्ट्या प्रयोग जगान अनेक ठिकाणी चल्ल्यात. हे वाचन म्हजे कडेन जाल्लें आसा. आज पर्यंत जे कितें पुराण काळापासून चलता ताच्या फाटले कांय तरी हेतू आसतले. सगळोच हेतू कितें धार्मीक आसता पूर्णतयेन अशें ना. विज्ञान कितें आसा फाटल्यान, ह्या विज्ञानाचो शोध जर घेत आनी योग्य तरेन ताचे जे कितें परिणाम जातात अशें सांगतात, त्या परिणामाचो प्रयोगाद्वारे जर लोकां समोर जर
परत तर खरोखरच याचे महत्त्व लोकांक जास्त परिणामकारकरित्या कळटलें. आणि तसो प्रयत्न गोमंतक करता. हे खरें म्हणजे आतांच्या काळात गोमंतक किंवा वर्तमानपत्रां असे योग याग किंवा होम खंय करिना. तर गोमंतकान सकाळ ग्रुपान हें केलें, त्या बद्दल त्यांचे अभिनंदन करता. आज पर्यावरण मागीर प्रदूषण हे तशे चॅलेंजीस आसात आमच्या सगळ्यां समोर. आणि अशा वेळार नामणेची वर्तमानपत्रां असो विशय विश्वशांती म्हणजे जो स्वामी विवेकानंदांनी सांगलो, 800 वर्सां पयलीं जो संत ज्ञानेश्वरान सांगलो, तोच विशय परत घेवन प्रत्यक्ष आजच्या पिळये खातीर हें आयोजन करतात. हें खूब समाधानाची, आनंदाची आणि एका अर्थान समाजाची उन्नती जावची, समाज विघटना पासून दूर वचून एक समाज गुण्या गोविंदान रावचो, अशा खातीर ह्या अशा कार्यक्रमाचें आयोजन आसता. आणि त्यामुळे दैनीक गोमंतक, दैनीक सकाळ आसात किंवा गोमंतक टायम्स आसात, हांच्या ह्या योजनेक हांव कौतुक करता, अभिनंदन करता. बांयगिणीचो कोयर प्रकल्प नियोजीत सुवातेतूच येतलो अशी माहिती कोयर व्यवस्थापन मंत्री बाबूश मोन्सेरात हांणी दिल्या. थळावो आमदार राजेश सरदेसाय तशेंच थळाव्या लोकांचो विरोध आसतलो तरी लेगीत हो निर्णय बदलचो ना. न्यायालयान लेगीत हो विशय गेल्लो, मात न्यायालयान हो कोयर प्रकल्प बांयगिणीतूच जावचें अशें म्हणलां. ते खातीर प्रकल्प बांयगिणी सावन हलवपाचो प्रस्नूच येना अशें बाबुशान म्हणलां. फुडल्या 2 म्हयन्यां भितर ह्या प्रकल्पाच्या कामा खातीर कंत्राट थारतले अशें बाबुशान म्हणलां. As far as the garbage treatment plant is to come, it is going to come in Baingini. Anyhow. Now, see, I am not saying anyhow. Now, you don't make it as a political thing. I am not talking. Now, Mr. Rajesh Faldesai also is my colleague. He is a part of our party. The thing, but this is to do. This is not during his tenure. It was done earlier. The site has been identified almost some 15 years back. And we have got all relevant permissions whatsoever from different. I know he is coming under pressure as far as his constituency is concerned, because people from his constituency are having some issues as far as that thing is concerned. But garbage treatment plant will come. All these people basically went to the court. And court basically heard all of them. And in spite of hearing them, court did not find any merit as far as their argument was concerned. That is the reason I am saying that we already have got all the required permission. That is the reason on the permission what we have got, we have gone ahead with the tender. मुंबई ते मंगळूरचो रूट घेवपी वंदे भारत ट्रेनीच्या रुटान तांच्या रुटान गोंयांचो लेगीत आस्पाव करचो अशी मागणी करपी पत्र आपूण केंद्रीय रेल्वे मंत्र्याक बरयतलो अशी माहिती मुख्यमंत्री दोतोर प्रमोद सावंत हांणी दिल्या. ह्या रुटाक लागून गोंयच्या पर्यटन मळाक तशेंच उद्देग मळाक उर्बा दिवपाक व्हड मजत जातली. हे विशीं आपणे मंगळूरच्या GCCI कडेन लेगीत उलोवप केलां अशी माहिती मुख्यमंत्र्यान दिल्या. तशेंच मंगळूर आनी मोपा हांगा मनोहर आंतरराष्ट्रीय विमानतळा मदीं हवाई संपर्क स्थापन करचो अशें सावंत हांणी सांगलें. वंदे भारत ट्रेन ही मंगळूर गोवा मंगळूर मुंबय सुरू जावपाची गरज आसा. एअर कनेक्टिविटी जी आसा ती मोपा मंगळूर सुरू जावपाची गरज आसा. हांव रेल्वे मिनिस्टराक लेटर बरयतलो वायफाय कनेक्टिविटी इन द ट्रेन आनी वंदे भारत ट्रेन ही गोंयांत सुरू करपा खातीर म्हाका दिसता ताचो खूब मोठो फायदो. ट्रेड एक्सचेंज जी आसा ही गोवा आनी मंगळूर हाच्या मदीं ट्युरिजम आनी वेगवेगळ्यो ट्रेड, कारण दोनाय कडेन पोर्ट आसा, एअरपोर्ट आसा, ट्युरिजम आसा, स्पिरिच्युअल ट्युरिजम आसा, हाजो आमकां फायदो जावपा खातीर हाजो निश्चितरित्या ही कनेक्टिविटी आजून फ्रिक्वेंट जावपा खातीर. म्हालगडे स्वातंत्र्य सैनीक नागेश करमली आयज दनपरां संवसाराक अंतरले. करमळी फामाद कोंकणी साहित्यीक आशिल्ले. कोंकणीच्या मळार तांणी देखदिणो वावर केला. वंशकुळाचे देणे ह्या काव्य संग्रहा खातीर 1992 वर्सा तांकां साहित्य अकादमीचो पुरस्कार फावो जाल्लो. ताचे कुडीचेर शुक्रारा सकाळीं 10 वरांचेर पणजे सांतिनेज मुसणभुयेंत निमणे संस्कार जातले. कोंकणी साहित्यिकांनी तशेंच कोंकणी मोग्यांनी तांकां आर्गां ओंपलीं.
मंगळूरच्या विश्व कोंकणी केंद्रान तांची परिशद गोंयांत आयोजीत करची अशी मागणी आपणे विश्व कोंकणी केंद्रा कडेन केल्या अशी माहिती मुख्यमंत्री दोतोर प्रमोद सावंत हांचे कडेन केल्या. 1996 उपरांत गोंयांत ह्या परिशदेचें आयोजन जावंक ना, ते खातीर गोंयांत ही परिशद जावप म्हत्वाचें अशें मुख्यमंत्र्यान म्हणलां. ह्या परिशदेच्या आयोजनाक संबंधित केंद्रीय गोंय सरकार पुराय तेंको दितले अशेंय मुख्यमंत्र्यान म्हणलां. हांवें तांकां ऑलरेडी आव्हान केलां की अखिल विश्व कोंकणी परिशद 96 जाल्ली त्या उपरांत जावंक नासलें, तरी अखिल विश्व कोंकणी परिशद म्हणजे अखिल विश्व कोंकणी केंद्र जर घेवपाची त्याची तयारी गोंयांत आसा जाल्यार गोंय सरकार ताका सपोर्ट करतलो. बिकॉज गोंय हें एकमेव घटक राज्य आसा, कोंकणी घटक राज्य आसलेलें राज्य आसा आनी गोंयांत आमी घेवपा खातीर तयार आसा. तांच्यांनी डेट डिसायड आनी बाकीची सगळी तयारी करून पण गोंय सरकारचो ताका सपोर्ट आसा. सुमार एका दशका उपरांत कर्नाटकांतल्यान आयर्न ओर घेवन पयली ट्रेन वास्को बंदरात पावली. एमपीटीचे डेप्युटी चेअरमॅन आनी वेदांताचे अधिकाऱ्यांनी ह्या ट्रेनीक वास्को बंदरात येवकार दिलो. हो आयर्न ओर चीनाक निर्यात जातलो. वास्को बंदरात सुरू जाल्ल्या ह्या नव्या उपक्रमाक लागून एमपीटीची उदरगत जातलीच, पूण स्थानीक अर्थवेवस्था लेगीत घटमूट जातली अशें वेदांताचो अधिकारी निलेश सामंत हांणी सांगलें. We hope this will add, in fact we are sure that it is going to add revenue of MPT as well as it will add to local economy and there will be a lot of business. Thanks. Sir, see this is we are exporting to China and rigs will keep continuously coming because this is just opened, so it is just a start. So which company? Vedanta. कोंकणी भाशेच्या क्षेत्रांत जे काम सुरू आसा ते पुराय संवसारांतल्या कोंकणी लोकां मेरेन पावपाक जाय. त्या खातीर कोंकणी विश्व संमेलनाचें आयोजन जावप गरजेचें आसा आनी हें संमेलन गोंयांत आयोजीत करपा खातीर गोंय सरकार सगळ्या तरेन सहकार्य करतले अशी घोशणा मुख्यमंत्री दोतोर प्रमोद सावंतान मंगळुरात केली. फाटल्या 4 वर्सांत गोंयांत कोंकणी खातीर जरी व्हड काम जावंक नासलें तरी बेगीनूच कोंकणी अकादमी खातीर इमारत बांदतले आनी थंय कोंकणीच्या उदरगती खातीर लागपी सगळ्यो साधन सुविधा उपलब्ध करतले अशें उतरूय मुख्यमंत्र्यान ह्या वेळार दिलें. हांव आत्ताच आमचो आमदार बाब वेद प्रकाश कामत हांच्या कडेन उलयतालो आनी तांच्यानी म्हणलें की 1996च्या उपरांत अखिल विश्व लेवलाचेर कोंकणी संमेलन आनीक जावंक ना. म्हाका दिसता परत एकदा जर कोंकणी लोकांक एकी कडेन हाडटले आसत जाल्यार विश्व संमेलन जावपाची गरज आसा. आनी तुमी वक्ताले त्या प्रमाणे तें विश्व संमेलन खंय जावचें जाल्यार म्हाका दिसता ज्या गोंयांत ज्याची भास जे राजभास आसा थंयच जावचें. त्या खातीर तुमी इनिशिएटीव्ह घेवचे, आमी करपा खातीर तयार आसा. विश्व संमेलन ह्या फावटी गोंयांत करुया. हांव तुमकां निमंत्रण दिता. निश्चित रित्या बऱ्या पद्दतीचो कार्यक्रम घडोवन हाडुया आनी पुराय जगाचेर आमच्या कोंकणी भाशीक आशिल्ले सगळे आमचे लोक तांकां येवकार दिवया आनी त्या निमित्तान म्हाका दिसता आमी कोंकणी भाशिकांच्या मदीं भासाभास करून हाडूंक शकतले. कोंकणी भाशिकां खातीर चल्लेल्यो वेगवेगळ्यो चळवळी लोकां समोर हाडपाक शकतले आनी कोंकणी भाशेक आमी जगाचेर तेंच्यांनी केल्लें काम हें सगळ्यांच्या मुखार हाडपाक शकतले. म्हाका खबर आसा फाटल्या 4 वर्सांक म्हणजे म्हाज्या टेन्युअरांत जरी कोंकणी खातीर व्हड काम जावंक शकूंक ना, कारणां वेगवेगळी आसतली हांव अशें म्हणटा, कारण कोवीड आसतलें ताज्या उपरांत नवीन स्टंप. पण ह्या वर्साच्या कार्यकाळांत कोंकणी खातीर गोंय राज्यांत नवीन कोंकणी अकादमी स्थापन नवीन कोंकणी अकादमीची बिल्डींग बांदप हें काम निश्चितच रित्या ह्या टेन्युअरांत आमी हातांत घेतले आनी सुसज्ज अशी व्हड कोंकणी खातीर बिल्डिंगूय बी बांदपाचें आसा. तितूर वेगवेगळे कोंकणी खातीर विभाग, वेगवेगळे कोंकणी खातीर आशिल्ले रिसर्च लॅब सुरू करप हें आमी थरयलां. गोयचे राज्यपाल PS श्रीधरन पिल्लईन बिरेस्तारा सकाळीं पर्तगळ मठाक भेट दिली. सकाळी 9 वरांचेर पर्तगाळी वाठारांतल्या पोरण्या वडाच्या रुखाची पुजा केली आनी 1000 वर्सांचो इतिहास समजून घेतलो. उपरांत सकाळी 10 वरांचेर श्रीस्थळ हांगासरल्या जर्मळ ह्या पोरण्या झाडाचें महत्व समजून घेतलें. हे वेळार पर्तगाळी मठाचे स्वामीजी, विद्याधीश तीर्थ स्वामीजी आनी सभापती रमेश तवडकार हाजीर आशिल्ले. If you go through our Bharatiya concept, we never use the word exploit. Yes, coexistence is important. That means interdependent. Nature and people, our human beings are
interdependent and interconnected. This solidarity concept is in our country, and now entire world is coming to that concept. I'm very happy. When I reached here, I wondered. I would like to say this is a Vismaya. You see more than 2-3 acres, one tree spread, and its age is maybe 1,000 or 2,000. Swamiji has already decided to scientific test for that purpose. Pujaniya Swamiji told me today. Carbon dating is also going. Anyway, you all know this type of wonder we can't see anywhere in Goa or any other place. I don't know. So that is why I am lucky, because I completed the yatra of Grama Sambhurna Grama Samparka Yatra. Sometimes first in its nature in India. The governor is traveling and all villages and witnessing and my. गोमंतक टुडे हे बुलेटिन हांगाच सोंपता. आतां रोखडेच पळयात आवाज गोंयचो हे बुलेटिन. पळयत रावात गोमंतक टीव्ही. मिठाचें प्रमाण खाणान चड जाल्यार नॉन कम्युनिकेबल दुयेंसां जशें हाय ब्लड प्रेशर, मेंदवाचो स्ट्रोक, काळजाचो विकार जावपाची शक्यता वाडटा. आमच्या डेली खाणान मिठाचे स्रोत लिपिल्ले असतात. हे मिठाचें प्रमाण कमी करपाक आमकां कांय पथ्य पाळूं येता. रेडीमेड वा पॅक्ड खाणांनी मीठ अदीक आसता. लोणचें, चटणी, सॉस, पापड हे कमी खावप. जंक फूड जशें फ्रेंच फ्रायज, नूडल्स, चीज आशिल्ली खाणां हातूंत मीठ चड आसता देखून ती मर्यादेन खायात. अक्रोड, बदाम, काजू, पिस्ता हे मिठाचे थर मारून आशिल्ले विकत घेयात. समजिकायेन हे निर्णय घेयात. मिठाचो मासीक वापर मर्यादित करात. हळूहळू जेवणात मिठाचो वापर कमी करात. जेवणात सुबेज मीठ शिपडू नाकात. उदक चड पियात. कमी मीठ भलायकी सुटसुटीत. मीठ कमी करात, आरोग्य बरें दवरात. FSSAI कडल्यान जाहीर. नमस्कार. गोमंतक टीव्हीचेर माय मोगाचो योगान हांव गौरीश परभवणकर. गांवगिरे वाठारांतल्यो खबरो म्हणजे आवाज गोंयचो. ह्या बुलेटिनाक सुरवात करूया. सविस्तर खबरां पयलीं नजर मारया हेडलायन्साचेर. 24 वरां भितून कोलवाच्या पुलिशेन बेताळ भाटी खून प्रकरणात घुसपाल्ल्या 4 खुन्याक काडले सोदून. म्हापशा नगरपालिकेची बसका कार्निवलाच्या तारखेवयल्यान तापली. आमकां विश्वासांत घेयनासतना तारीख थारायलीच कशी, विरोधी नगरसेवकांचो प्रश्न. वास्कोच्या मॉडर्न कदंबा बस स्टँडाचे काम 1.5 वर्सां भितून जातले पुराय, सांगता थळावा आमदार दाजी साळकार. दोन दिसां भितून पेडणेच्या टॅक्सीकारांक मोपा स्टँडाचेर स्टँड दिलो ना जाल्यार करतले खर आंदोलन, टॅक्सी संघटनेची शिटकावणी. सुमार 1 दशका उपरांत कर्नाटकांतल्यान आयन ओन घेवन पयली ट्रेन पावली MPTचेर. आनी म्हालगडो स्वातंत्र्य सैनीक आनी ज्येश्ठ लेखक नागेश करमली अंतरले संवसाराक. आनी आतां खबरो विस्तारांत. कोलवा पुलिशेन बेताळ भाटी खून प्रकरणाचो यशस्वीपणान तपास करीत 4 दुबावितांक अटक केलेली आसा. हे 4 दुबावीत कामाच्या निमतान दोतोर निर्वण भारताक मेळिल्ले. CCTV फुटेज आदाराचेर पुलिशेन दुबाविताक धरले. सिमांचल परिजा, आलोक सिंह आनी
नागेंद्र कुमार तशेंच शाहीद खान ह्या 4 जाणांनी मेळून तांचो खून केल्लो. सिमांचल परिडा हो निर्माण भारता कडेन कामाक आशिल्लो, पूण खुनाचे घडणुकी उपरांत सिमांचल गायब आशिल्लो. कोलवा पुलिसेन राजस्थान पुलिसेच्या सहकार्यान दुबावितांक अटक केली. इसकी इस बड़ी संदिग्ध हालत में जो है इसको स्ट्रैंगुलेट करके इसकी जो डेड बॉडी है इसमें जो डबल बेड होता है उसका जो बॉक्स होता है उसमें छुपा के रखा गया था. इसके बाद जैसे ही हम स्पॉट पे पहुंचते हैं हमारी फॉरेंसिक टीम, मोबाइल जो हमारी CMC कॉल मॉनिटरिंग टीम, टेक्निकल सर्वेलेंस टीम और लोकल टीम भी स्पॉट पे पहुंचती है और इसकी इन्वेस्टिगेशन शुरू की जाती है. हमारी जो थाने की टीम है वो इमीडिएटली रश डाउन कर दी गई थी. इसमें से एक टीम को हमने इमीडिएटली बाय फ्लाइट दिल्ली और एक को जयपुर भेज दिया गया था. तो हमारी 3 मल्टीपल टीम्स जो हैं इन चारों अक्यूज के पीछे भेज दी गई थी. मॉर्निंग में हमें पता चलता है कि इनकी लोकेशन राजस्थान है, तो राजस्थान पुलिस को भी हमने एक्टिवेट कर दिया था. इसमें मैं ये भी मेंशन करना चाहूँगा, जो मेरा बैचमेट है SP भिलवाड़ा है आदर्श, उसने काफ़ी इसमें मदद करी. उन्होंने अलग अलग जगह पे नाकाबंदी करी और हमारी टीम के साथ ज्वाइंट ऑपरेशन के तहत इन चारों व्यक्तियों को इस गाड़ी के साथ आज दिन में तकरीबन 11 बजे इनको एप्रीहेंड कर लिया गया. और जब इनसे पूछताछ की गई तब इन्होंने जो है ये कबूला है कि इन चारों ने मिलकर जो ये डॉक्टर है निर्मम भारत उसकी निर्मम स्ट्रैंगुलेट करके इसकी हत्या करी. जो हत्या का मोटिव था वो सिंपल इसकी जो पर्सनल बिलोंगिंग्स थी, जैसे कि इनकी जो गाड़ी है, जो नई फोर्ड फ्यूगो गाड़ी है जिसका नंबर MH14CC 2985 है. इनके पास कुछ कैश भी था, एक बैग था जिसमें इलेक्ट्रॉनिक्स का कुछ सामान है और इनका मोबाइल फ़ोन. तो इस मोटिव के तहत इन चारों ने मिलकर जो है एक क्रिमिनल कॉन्स्पिरेसी के तहत एक संयोजित तरीके से जो डॉक्टर है उनकी हत्या करी. म्हापशें पालिकेच्या कांय नगरसेवकांक विश्वासांत घेनासतना पालिकेन कार्निवलाची तारीख निश्चित करून बॅनर तयार केल्ल्यान पालिका बसकेन बरोच बोवाळ जालो. सत्ताधारी नगरसेवकांनी कोणाक विचारून कार्निवलाची तारीख थारायली असो प्रश्न विचारीत विरोधी नगरसेवकांनी बोवाळ घातलो. विरोधी नगरसेवक आक्रमक जाल्या उपरांत पालिकेन तांकां विश्वासांत घेवन तारीख निश्चित केली. कार्निवला खातीर समिती स्थापन केल्या. 18 ते 21 फेब्रुवारी मजगती म्हापशांत कार्निवल जातलो. 4 दिसाच्या कार्निवलांत वेगवेगळ्या कार्यावळींचें आयोजन केलां. 1 मार्चाक परेडा सयत कार्निवलाची सांगता जातली अशी माहिती पालिका मंडळान दिल्या. आफ्टर फर्स्ट मिटींग जी कॉल आउट केली पळय तेज्या उपरांत आयज आमची सब कमिटीची मिटींग जाली. ताचे सब कमिटी इज अ प्रोग्राम कमिटी, बजेट कमिटी, रिसेप्शन कमिटी एंड इन्फ्रास्ट्रक्चर कमिटी. ही एज पर द रूल ह्यो सगळ्यो कमिटी फॉर्म जावच्यो पडटा आनी तेज्या उपरांतूच जे कितें इन्विटेशन्स आसता, प्रोग्राम आसता, दॅट इज कम हॅन्सफूल. हे सगळें दारा बगर अशें जायना. पण आयज तुमी मिटिंगेक पळयल्लें आसा की जेका आमी वायस जनरल सेक्रेटरी तो प्रोसीड करूंक लागलो, तेजो हरशी रायटूच ना. आनी जे जनरल सेक्रेटरी आसले पळय ताका तेंच्यांनी चान्सूच दिवना. तेज्या खातीर म्हाका आनी शशांकाक झगडचें पडलें आनी तेजो रायट ताका दिवचो पडलो. ते आमचे कावन्सिलर आसा के ब्रगांकर. बींग अ हॉनस्ट, बींग अ लेडी, वी शूड पूट लेडीज फर्स्ट. नाव शी हॅव प्रोसीड वेरी वेल. तुमी पळयलां आसतलें. कोण म्हणटा ताका जायना, ताका उलट ताज्या पेक्षा बरें जालें. पण हांकां कितें आसा, हेंचे हें कितें जाणा इव्हेंट मॅनेजमेंट जाला हो. जसो सरकाराचो आतां तुमी एसेंब्लीन पळयलां, इव्हेंट मॅनेजमेंट करप सगळे प्रोग्राम आनी ते इव्हेंट मॅनेजमेंट आसता पळय ते हांकां मॅनेज करता. तो सुपर एक आसलेलो, तेजें नांव घेना तुमी जाणा आसलें, तो तांकां आतां ताका बसयना थंयसर मॅनेज करपाक हांकां सगळ्यांक. पण आयज आमी ताका चान्सूच दिवंक ना. आमी एज पर द रूल जे आमी आमची कावन्सिलर के ब्रगांसाक जनरल सेक्रेटरी, शी इज द होल एंड द सोल ऑफ द कार्निवल. नाव शी वील प्रोसीड विथ अस. आनी फाल्यांच्यान आमची कितें आतां आयज कमिटी जाल्या, फाल्यांच्यान आमची मिटींग जातली सगळे सब कमिटीची आनी आमी आत्तां प्रोग्राम थारायतले. हेंच्यांनी पयलेच प्रोग्राम दिल्ले आसा, कोण मिल्कशेक हेका हे कोणाक विचारून केले हेंच्यांनी. कदंबा बस स्टँडाच्या सुमार 2 कोटींचे नुतनीकरण प्रकल्पाच्या कामाक सुरवात जाल्ल्यान फाटल्या 15 ते 20 वर्सां सावन कदंबाच्या कर्मचाऱ्यांक तशेंच नागरिकांक त्रास सोंसचे पडिल्ले ते आतां उणे जातले. डांबरीकरणाचे 80% काम पुराय जाल्ले आसा, तर येता त्या 10 दिसां भितर उरिल्ले डांबरीकरण पुराय जातले अशें म्हणीत वास्कोचे आमदार दाजी साळकरान खोस परगटायली. कदंबा बस स्टँडाचेर चलपी डांबरीकरणाच्या कामाची पळोवणी केल्या उपरांत तो उलयतालो.
फुडल्या 6 म्हयन्यांत बस स्टँडाच्या उरिल्ल्या बांदकामाचे प्लॅन तयार जातले आनी 1.5 वर्सां भितून ह्या बस स्टँडाचें काम पुराय जातले अशी माहिती आमदार दाजी साळकारान दिल्या. सगळ्यांक खबर आसतली कदंबा बस स्टँडा खातीर सगळे लोकांनी हाल काडले. लोकांनी सोड कदंबाचे जे एम्प्लॉईज पसून आसले तांणी पसून इतले हाल काडले. 15-20 वर्सां आमी कितले मोर्चा केले आनी पूण निवडून येतकूच आमी रोखडोच हो हातान घेतलो आनी आज खंय तरी 80% काम कंप्लीट जाला. तो कंप्लीट जातकूच आमकां जेन्ना इन्स्पेक्शनाक गेले तेन्ना दिसलें की डेपोन भितर पसून जो असो अशें वातावरण आसा सामकें तुमी पळयलां आसतलें पुरुशा वातावरण आसा तें पसून खंय तरी आमकां हॉटमिक्स करचें पडटलें म्हणून. सो आमी रोखडेच आमच्या मंत्र्या कडेन गेले आनी निलेश काब्राल सरा कडेन आनी तांकां सांगलें असो प्रॉब्लेम आसा. सो ताणें इस्टिमेट आमकां करपा लायलें. एक 15-20 दिसां भितर आमी इस्टिमेट रेडी करून धाडून ते एडमिनिस्ट्रेटीव एप्रुवल जावन काल पसून मंत्र्यान सांगलां की हो इमिडिएटली करा. आनी ह्या कामा बरोबरूच ते तुमी भायर काम पळयलां आसतलें 80% कंप्लीट आयचे भितर तो फूल कंप्लीट जातलो. सो फाल्यां कोणूय आमच्या बस स्टँडार आयलो जाल्यार ताका एक स्मूथ रायड म्हणजे कसलो पयलीं तुमकां खबर आसा वोडे जातालें अशें घडून येतालें. तो आतां स्मूथ रायड भुरग्यांक जावं जाणट्यांक जावं कोण कामाक वता जावं सगळ्यांक ती सुविधा मेळटली. आनी तशेंच रोखडेच ते काबार जालें की होय बी म्हणजे एकाच बरोबर. सो म्हाका दिसता एक मॅक्झिमम एक 10 दिसां भितर आनी होय रोड कंप्लीट जातलो. सो डेपोनसूनय तांकांय त्रास जावपाना. तुमी तांचे कडल्यान आयकलां आतां जेवणाक पसून तांच्या धुळ्ळो वताली, थोड्यांक एलर्जी जाताली, दुयेंत पडटाले लोक हांगा. सो एकंदरीत पळोवपाक गेले जाल्यार एक पयले 1.5 कोटीचो प्रोजेक्ट आशिल्लो आतां अरावंड 2 कोटीचेर पावला. आमी चड इन्वेस्टमेंट हांगा इतल्याच खातीर करना की एक अल्ट्रा मॉडर्न बस स्टँड हांगा येता. फक्त लोकांक असुविधा जावची न्ही सद्या. तो प्रोजेक्ट पसून येताले 1 वर्स 1.5 वर्स लागतलें आनी 6 म्हयन्यांनी ताचे प्लॅन्स येतले. 1 वर्स 1.5 वर्स सुरवात जावपाक लागतली. पूण ते 1.5-2 वर्सां पसून आतां लोकांनी तांची गैरसोय जावची न्ही, तांकां परत ते दुयेंत पडचें न्ही, धुळ्ळ त्या लोकांच्या हातून पडची न्ही हाच्या खातीर आमी ही सुविधा तांकां दिल्या. आनी बेगीतले एक 10 दिसां भितर टोटल बस स्टँड हो क्लियर जातलो. पेडणेच्या थळाव्या टॅक्सीकारांक फुडल्या 2 दिसां भितून मोपा विमानतळाचेर टॅक्सी स्टँड दिवचो नाजाल्यार फेब्रुवारीच्या 14 तारखेक पेडणे जिल्लो अधिकाऱ्याच्या कार्यालयाच्या मुखार शांतिकायेन आंदोलन करतले अशी शिटकावणी टॅक्सी संघटनेन दिलेली आसा. आंदोलना संदर्भात टुगेदर फॉर मोपा आणि ग्रीनफिल्ड मोपा टॅक्सी असोसिएशनान धरणे आंदोलन करपा खातीर विशींचें निवेदन पत्र बेरेस्तारा उप जिल्लो अधिकाऱ्याक सादर केला. 14 तारखेक 144 कलम लेगीत लागू केले जाल्यार आमी फाटीं सरचे ना अशें म्हणीत टॅक्सीकारांनी सरकाराचेर फोग काडलो. टुगेदर फॉर मोपा